सुरंगाचो वळेसर नांवूच आयकून कितले प्रसन्न दिसता न्हय. खंयच्याय बायलेक सुरंगाचो वास कितलोय दिलो तरी तो कमीच पडटा. सुरंगाचो वळेसर सुकून काळो जाय मेरेन ती मायटलीच, कारण सुरंगां कितलींय सुकलीं तरी तांचो वास मात कसोच वचना. सामकी दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या. 50 रुपया एक अशी ती विकतात. महाराष्ट्रांतल्या आई वाठारांतल्यान ही फुलां बाजारांत आयल्या. दिवचल शाराक तेंकूनच आशिल्ल्या सरवण गांवांत हो वेवसाय नेटान चलतालो. मात हळूहळू वायट हवामानाक लागून ह्या वेवसायाचेर हावळ आयली. ताका लागून सध्या फुलांचें प्रमाण कमी जाल्ल्यान फुलां म्हारग जाल्या. दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या. दर्यावेळेवयल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलोच. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवेल्या धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितींत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दिश्टीन विकसीत केला. हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला. धारबांदोडा पाली हांगाच्या भूमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली. चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां, दिवल्यो तश्योच हेर वस्तू फारायल्यो. पंडपेटी चोरांनी फोडली. CCTVची नासधूस केली. अंदाजे 30,000चे लुकसाण जालां अशें समितीचे वांगडी सांगतात. पुलिसांनी गुन्हो दाखल केला. ह्या घडणुकीचो फुडलो तपास चालू आसा. गोयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातली अशी म्हायती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचे दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान उक्तायलें. तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो.
दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचे नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलीचो आमदार वेंजी वेगसान उक्तायल्या। देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता, मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन ह्या वेळार म्हणलां। राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात। मुघलांशिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणाशिवाय श्रीराम कोणाक कळना ह्या जितेंद्र आव्हाडांच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाल्यात। आमदार जितेंद्र आव्हाड हांचे आड मुंबय सयत देशभरांत आंदोलनां चालू आसात। मंगळारा मुलुंडात भाजपा कार्यकर्त्यांनी जोती मारो आंदोलन केले। मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोषणाबाजी केली, तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली। युके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या। विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केले उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां। विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4,000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या युकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या। भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रांतल्या औरंगाबाद जिल्ह्यात पावली। औरंगाबाद हांगच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली, तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृणेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली। औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्या। क्लिंटन आणि सेल्फ एम्प्लॉयड विमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदलाकडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलियन्स फंड जाहीर केला। दोन 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीन 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री मोदीचेर फोग काडलो। अशें खंयचेच मळ ना जंय ह्या अदानीन वेवसाय करूंक ना। देखून ताच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना असो दुबाव उक्तायत संसदेच्या वांगड्यांक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली।
परवेज मुशर्रफ हो भारताचो शत्रू आशिल्लो जाल्यार 2003 वर्सा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या नेतृत्वात भाजपा सरकारान शांतिकायेची कबलात कित्याक केल्ली असो प्रश्न काँग्रेस फुडारी शशी थरूरान विचारला। मुशर्रफाच्या मरणा उपरांत केल्ल्या ट्विटावेल्यान निर्माण जाल्ल्या वादाचेर शशी थरूर उलयताली। मिठाचे प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा। आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात। हे मिठाचे प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता। रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक असता। लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप। जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात। अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात। समजीकायेन हे निर्णय घेयात। मिठाचो मासीक वापर मर्यादित करात। हळूहळू जेवणांत मिठाचो वापर कमी करात। जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात। उदक चड पियात। कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत। मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात। FSSAI कडल्यान जाहीर। सुरंगाचो वळेसर नांवूच आयकून कितले प्रसन्न दिसता न्हय। खंयच्याय बायलेक सुरंगाचो वास कितलोय दिलो तरी तो कमीच पडटा। सुरंगाचो वळेसर सुकून काळो जाय मेरेन ती मायटलीच, कारण सुरंगां कितलींय सुकलीं तरी तांचो वास मात कसोच वचना। सामकी दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या। 50 रुपया एक अशी ती विकतात। महाराष्ट्रांतल्या आई वाठारांतल्यान ही फुलां बाजारांत आयल्या। दिवचल शाराक तेंकूनच आशिल्ल्या सरवण गांवांत हो वेवसाय नेटान चलतालो, मात हळूहळू वायट हवामानाक लागून ह्या वेवसायाचेर हावळ आयली। ताका लागून सध्या फुलांचें प्रमाण कमी जाल्ल्यान फुलां म्हारग जाल्या। दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या। दर्यावेळेवयल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलोच। जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला। हो रोबोट दर्यादेगेवेल्या धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता। ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता। हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता। तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितींत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दिश्टीन विकसीत केला। हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला। धारबांदोडा पाली हांगाच्या भूमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली। चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां, दिवल्यो तश्योच हेर वस्तू फारायल्यो। पंडपेटी चोरांनी फोडली। CCTVची नासधूस केली। अंदाजे 30,000चे लुकसाण जालां अशें समितीचे वांगडी सांगतात। पुलिसांनी गुन्हो दाखल केला। ह्या घडणुकीचो फुडलो तपास चालू आसा। गोयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो। 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातली अशी म्हायती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या।
घरची परिस्थिती वाईट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचे दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान उक्तायलें. तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचे नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलीचो आमदार वेंजी वेगसान उक्तायल्या. देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता, मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन ह्या वेळार म्हणलां. राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात. मुघलांशिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणाशिवाय श्रीराम कोणाक कळना ह्या जितेंद्र आव्हाडांच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाल्यात. आमदार जितेंद्र आव्हाड हांचे आड मुंबय सयत देशभरांत आंदोलनां चालू आसात. मंगळारा मुलुंडात भाजपा कार्यकर्त्यांनी जोती मारो आंदोलन केले. मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोषणाबाजी केली. तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली. युके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केले उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4,000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या युकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या. भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रांतल्या औरंगाबाद जिल्ह्यात पावली. औरंगाबाद हांगच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली. तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृणेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली. औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्या. क्लिंटन आणि सेल्फ एम्प्लॉयड विमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलियन्स फंड जाहीर केला.
2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीन 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री मोदीचेर फोग काडलो. अशें खंयचेच मळ ना जंय ह्या अदानीन वेवसाय करूंक ना. देखून ताच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना असो दुबाव उक्तायत संसदेच्या वांगड्यांक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली. परवेज मुशर्रफ हो भारताचो शत्रू आशिल्लो जाल्यार 2003 वर्सा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या नेतृत्वात भाजपा सरकारान शांतीकायेची कबलात कित्याक केल्ली असो प्रश्न काँग्रेस फुडारी शशी थरूरान विचारला. मुशर्रफाच्या मरणा उपरांत केल्ल्या ट्विटावेल्यान निर्माण जाल्ल्या वादाचेर शशी थरूर उलयताली. आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेवल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें. INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा. तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा. आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेवल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें. INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा. तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा. पणजे पाट्यार सोमारा भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी नवे 2 MLD सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाचे उक्तावण जालें. 2016 बुनियादी फातर घालून लेगीत ह्या प्रकल्पाचे काम जावंक नाशिल्लें. आता सुमार 11.18 कोटी खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या प्रकल्पाक लागून पाटो वाठारांत आशिल्ल्या आस्थापनाचो तशेंच लोकांचे सिवेज विशींचे प्रश्न सुटावे जातले अशी खात्री मंत्री काब्रालान उक्तायल्या. समज जर रस्तो जाता वा खंयचोय रस्तो रुंद करता जाल्यार थंयच्या थळाव्या लोकांची घरां वतलीच. आमी चडांत चड लोकांक दुसरो जागो घेवन थंय तांचें घर बांदून दिवंक शकतात अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा. जे ओव्हरनायट स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हणटात तांणी खरें म्हळ्यार नॅशनल हायवेची परवानगी घेवपाक जाय. पंचायतीचो परवानो हाका चलना अशेंय काब्रालान ह्या वेळार म्हणलें. कळंगूट पंचायती वतीन 18 मार्चा सावन शिगमोत्सव सुरू जातलो.
ताका लागून 14 वांगड्यांची वेगवेगळी समिती वेचून काडल्या अशें पंचायतीचे सरपंच जोसेफ सिकेरा हांणी सांगलें। ह्या शिगमोत्सवाची सुरवात गोंयच्या पारंपारीक पद्दतीन पुराणकथाच्या अद्भुत प्रदर्शनान जातली। तशेंच कळंगूट दर्यादेगेर गोंयचो पारंपारीक लोकनाच जातलो। उपरांत 21 फेब्रुवारी 2023 ह्या दिसा कार्निवाल परेड घडोवन हाडटले। ओणू कार्निवाल महोत्सवाक वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो आनी खाणा जेवणांची स्टॉलां आसतलीं अशें तांणी ह्या वेळार उलोवप केलें। बेटा ABCD सुना ना। A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. देखा, this is not normal। बेटा P for पोटैटो पनीर नहीं होता, पालक पनीर होता है। अब पूछिए इसे। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार। सुहाना, मजा आ गया। हे तो फंटास्टिक आहे। या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खूबशे तरंग उठतात, खूबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात। आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात। आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात। आमी तुमचे खातीर लढटात। आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळयात टॉप 25 लायव्ह। कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स। दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह। गोंयच्या गावांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो। गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज। गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह। गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह। दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह। दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह। नव्यो खबरो, नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज। या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खूबशे तरंग उठतात, खूबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात। आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात। आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात। आमी तुमचे खातीर लढटात। आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात।
गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात, पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही, गोयचे प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. राजकीय घडामोडीच्यो खबरो म्हणजे इनसाइड पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. व्हीलचॅर प्रकरणाचो तपास सुरू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. म्हादयच्या मुद्द्याचेर सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांत भक्कम बाजू मांडपाची आसा गरज. उत्पल पर्रीकाराचो सरकाराक सल्लो. नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचे 11 तारखेक जातले उक्तावण. पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. अदानी आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे एकाच नाण्याच्यो 2 बाजू. काँग्रेस फुडारी जयराम रमेशाची टिका. त्रिपुरान भाजपाचेच सरकार येतले सत्तेत. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहाचो दावो. आणि आप आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेतल्यान केले वॉकआउट. अदानी एंटरप्राइजेसच्या विरोधात हिडेनबर्ग अहवालाचेर केल्ली चर्चेची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारात. दाबोळे विमानतळाचेर UKच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचॅर दिवपाक 4000 घेतिल्ल्याचो प्रकार. गोंयासारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेन्झी वेगसान केला. देशातले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता. मात प्रत्यक्षात गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेन्झी म्हणटा. हे इन्फॉर्मेशन पावले, सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून आय कॉल्ड अप द एअरपोर्ट डायरेक्टर अँड आय मेड शुअर दॅट द कॉल इज ऑल्सो बीन रिकॉर्डेड. आणि आय आस्क्ड हिम what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that होय अशें कितें जातलें म्हणून. आनी द पुलीस इज इन्क्वायरींग. आय आस्क्ड हिम ऑल्सो की जरी जरी व्हीलचॅर कमी आहा जाल्यार वी कॅन डोनेट some wheelchairs, so that this kind of insult does not happen to foreign guests. And what he will do, एक कोणी केलं ते फाइंड आउट करपाक strict disciplinary measures to be taken, and what in the future to do in order to ensure that such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिसेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा थंय डिसेबल मनशां 4000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो. येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आनी वॉट इज द पॉयंट ओवर हियर. हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. तेच तें एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार. इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे, पूण हे आतां डिसेबल एक्चुअली मनशाक 4000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. युकेच्यान आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचॅरी खातीर 4000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडाचेर आयल्या उपरांत ह्या विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन ह्या विशीं चवकशी केल्या उपरांत कारवाय करपाचें मंत्र्यान म्हटलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचॅर दिवपाच्या बदला 4000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ एका युकेच्या बायल पर्यटकान समाज माध्यमांतल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयली. Disabled person moving around, and it is a responsibility of the airport authority, and it is responsibility of all of us
we shouldn't take this lightly. But we will see to that it doesn't happen. We will see to that the airport authorities do not, should not follow these practices. These are most unfair practices. Investigation we will ask the authority. In fact, the Honorable Chief Minister is supposed to direct the airport authority. म्हादय विशीं गोंयाचेर आतां अन्याय जाला अशें वक्तव्य उत्पल पर्रीकर हाणें व्यक्त केलां. सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची भुमिका गोंय सरकारान गंभीरपणान मांडची पडटली. पयलीं ज्या भशेन म्हादय विशीं लढो सुरू आशिल्लो आतां तो तितल्या गांभीर्यान जाता कसो दिसना अशें उत्पल पर्रीकराचें म्हणणें आसा. विषय फक्त ताचे पॉलिटिकल मायलेज काडपाक यूज जाता. वी हॅव टू सी एट द ट्रायब्युनल. इवन बिफोर द जजमेंट वॉज गिवन बाय द ट्रायब्युनल, तातूंत दे हॅड गिवन 24 TMC टू गोवा and 9 TMC something or to Karnataka, out of which 3.9 TMC they have allowed to divert. That is the issue. So government should come out with their plan in the Supreme Court. They have to basically take people, say they are fighting the case in Supreme Court. Unfortunately they disown now. So how strongly they are fighting, just like the tribunal. The case जशी फाईट जाताली, people were knowing and मागीर तसो रिजल्ट आयलो. Supreme Court and कितें करता that's only, and that will be the only solution. Tribunal was being fought strongly. They had regularly updates. And finally, tribunal gave the judgment, and only 3.9 TMC there out of total 188 TMC उदक आसा तो for आमकां दिला for use म्हणटा drinking use. 3.9 divert करपाक. That is the issue Goa government has. That is central government will take the overall bigger picture and will take the decision. तातूंत गोंयांत म्हाका दिसता की अन्याय जाला तो जाता जाल्यार सरकाराकूय दिसता द वे आउट इज द रूल ऑफ लॉ थ्रू सुप्रीम कोर्ट. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातलो अशी माहिती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. देवळाचे सादारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी सादारण 6.5 कोटी ह्या देवळाचेर जे सिवील वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा. सादारण ते 70 लाख म्हणजे 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा आनी कन्सल्टंटाची फीज आसा सादारण 51 लाख. अशे रितीन ह्या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून ह्या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्ण रित्या हिस्टोरिकली ताजे इम्पॉर्टन्स ताजे जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांदणी केल्ली आसा. आनीक हें बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरें केअर घेतिल्लें आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागना आसतना ताचें प्रिजर्वेशन ताचें कन्जर्वेशन आनीक ताजी जी सँटिटी आसा ती मेनटेन करून ह्या सगळें बांदकाम केल्लें आसा. आनीक हें बांदकाम फक्त देवळा पुरतेंच मर्यादीत ना तर जो पाथ आसा तोय तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेवन विदावट सिमेंट हें करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शना खाली हें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमी जेन्ना उद्घाटनाक वतात परत एक फावटी सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवाजी महाराजांच्या वंशज आसात आनी ते आमदार आसा सातारा महाराष्ट्राचे आनी तांच्या उपस्थिती भितर हो जातलो. आनी ह्याच वेळार एक प्रमुख व्याख्याते म्हणून इतिहासतज्ञ श्री पांडुरंग बलकवडे हांचे एक मुख्य व्याख्यानूय जातले. 9 तारखेर वास्तवीक म्हणजे 11 तारखेर जेन्ना लोकार्पण जाता ताजे पयलीं जो धार्मीक विधी आसात ते म्हणजेच 9 तारखेर पुण्यवाचन, मातृका पूजन, नांदी श्राद्ध, मागीर आचार्यवरण, देवता स्थापना, मुख्य देवता भवानी शंकर, श्री सप्तकोटेश्वर, महारुद्र देवता, महापूजा, जीर्णोद्वार, होम, बलिदान ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जातल्यो. 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीत 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो काय असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचेर फोग काडलो.
अशें खंयचेंच मळ ना जंय अदानीन वेवसाय करूंक ना. देखून तांच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना मूं असो दुबाव उक्तयत संसदेच्या वांगड्याक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली. कि अदानी जी का जो नेटवर्थ है वो 3 साल के अंदर, नहीं सॉरी 2014 से लेकर 2022 तक ये $8 बिलियन से $140 बिलियन कैसे हो गया? कैसे हुआ? मोदी ये 2014 में अगर आप दुनिया की मुस्कुरा रहे हैं, आप बीजेपी में है ना आप, तो ये लिस्ट आती है, एक लिस्ट आती है दुनिया के सबसे अमीर लोगों की. इस पे ये 609 नंबर पे थे 14 में. 609 पीछे बिल्कुल. पता नहीं जादू हुआ, दूसरे नंबर पे पहुंच गए. मोदी है तो मुमकिन है. तो मुझसे पूछा यार, बहुत सारे लोगों ने पूछा कि भैया राहुल जी बताइए, हिमाचल में सेब की बात होती है अदानी जी, कश्मीर में सेब की बात होती है अदानी जी, पोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, एयरपोर्ट की बात होती है अदानी जी, इंफ्रास्ट्रक्चर. अच्छा, हम सड़क पे चल रहे हैं, मैं पूछूं किसने बनाई? अदानी जी. तो लोगों ने यह भी पूछा कि राहुल जी, ये जो अदानी जी जो हैं, इनकी सफलता कैसे हुई? ये इतने बिजनेसेस में कैसे घुस गए? इतनी सफलता कैसे प्राप्त हुई? और सबसे जरूरी सवाल, इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है? देश जानना चाहता है. तो देश जानना चाहता है. ये देखिए रिश्ता, ये देख लीजिए. लोकसभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचेर कांय गंभीर आरोप केल्या उपरांत भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी रविशंकर हांणी मंगळारा काँग्रेस आनी खासदार राहुल गांधी हांचेर सणसणीत आरोप केले. राहुल गांधी हांणी प्रधानमंत्री मोदींचेर केल्ले आरोप फटीचे तशेंच आदारविणे आसात. खरे काँग्रेसीचेच फुडारी भारतांत घडिल्ल्या बऱ्याचशा घडणुकांक लागून तोंड काळे करपी थारल्यात आनी ते कितल्याशाच घोटाळ्यांनी आसात अशें रविशंकर प्रसाद हांणी म्हटलां. आज उन्होंने जिस बेशर्मी से आरोप लगाए हैं बेबुनियाद, तो आज राहुल गांधी और उनके परिवार की सच्चाई भ्रष्टाचार में बताना जरूरी है. और यही बताने के लिए हम आए हैं. जितने उन्हें आरोप लगाए सब गलत हैं, चाहे वो श्रीलंका के बारे में हो चाहे भारत के बारे में हो. सब कुछ नियमों और प्रक्रिया के अनुसार किया गया और कई प्रदेशों में भी हुआ. लेकिन राहुल गांधी जी, आज मुझे थोड़ा आपके मेमोरी को करप्शन के बारे में रिवाइव करने की आवश्यकता है. आप बेल पर हैं, आपकी माताजी बेल पर हैं, आपके बहनोई बेल पर हैं, और आपकी बहन को एक जेल गए बैंकर ने करोड़ों में एक तस्वीर बेची थी. सच्चाई है कि नहीं? राहुल गांधी जी, इसका जवाब दीजिए. तो अब जरा मैं आपसे एक पूछूं कि नेशनल हेराल्ड स्कैंडल क्या है कि 90 करोड़ के लोन को राइट ऑफ कर दिया गया और नेशनल हेराल्ड ऐसे पुराने वेल नोन न्यूज़पेपर जो उसका पब्लिकेशन बंद था, वो सारे शेयर आपके पास आ गए और उसके माध्यम से पूरी संपत्ति, क्या दिल्ली, क्या लखनऊ, क्या चंडीगढ़, क्या मुंबई, हजारों करोड़ की संपत्ति आपके और आपकी माताजी के पास आ गई. आप हाईकोर्ट गए थे ना क्वाशिंग के लिए, असफल हो गए. आज आप ट्रायल फेस करने वाले हैं. आप है राहुल गांधी बेल पर. यह सिर्फ नेशनल हेल्थ का मामला नहीं है. एक राजीव गांधी ट्रस्ट भी है अमेठी में, जहां 1.5 बीघे से ऊपर जमीन ली गई, कुछ काम नहीं हुआ. आज उसको भी योगी जी की सरकार ने रिकवर किया. बाकी ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाला क्या है राहुल जी? आप याद करिए, 2013 में ऑगस्टा वेस्टलैंड से कमीशन लेने का आरोप था कि 12 हेलीकॉप्टर खरीदने में 360 करोड़ रुपए की रिश्वत की बात आई थी. वो भी तो ट्रायल हुआ, इटली में भी गया मामला.
उसको कंफर्म किया गया कि जो आपके पिताजी के नाम पर ट्रस्ट चलता है, राजीव गांधी ट्रस्ट, उसमें आपको चीन से पैसा मिला। चीन के एम्बेसी ने भी दिया, चीन की सरकार ने भी दिया, और आपको उसी से संतोष नहीं मिला तो नीरज चौकसी ने भी दिया, और जाकिर नायक से भी पैसा मिला आपके ट्रस्ट को। बाकी राणा कपूर ने भी ट्रस्ट में पैसा भेजा, जो खुद जेल में है यस बैंक के। तो जहां से पैसा मिले ट्रस्ट में ले लो भ्रष्ट तरीके से। राहुल गांधी, ये है आपका आचरण और आपके परिवार के संस्कार। राज्यातल्या SBI आणि LIC कार्यालयाच्या भायर काँग्रेसीन अदानीच्या मेगा स्कॅम विरोधात धरणे आंदोलना केली आणि ही आंदोलना आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी लिपोवपाचो यत्न करीत संसदेत ह्या विशयाचेर चर्चेक आडखळ निर्माण करता पंतप्रधान मोदी आणि अदानी एकाच नाण्याचे दोन बाजू आसात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी जयराम रमेशान केलो। या प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर संयुक्त संसदीय समितीची नेमणूक करची अशी मागणी काँग्रेस फुडारी जयराम रमेशान केला। सारे राज्यों में प्रदर्शन हुआ, LIC ऑफिस के सामने, SBI ऑफिस के सामने। ये जो अडानी का मेगा घोटाला है और जो प्रधानमंत्री प्रयास कर रहे हैं इसको छुपाने में, इस पर पार्लियामेंट में बहस होना नहीं देना चाहते हैं। हमारे नेता प्रतिपक्ष खड़गे जी को मौका ही नहीं मिल रहा है कि हम चाहते हैं कि इस पर JPC हो, जांच हो, निष्पक्ष जांच हो। सरकार इस पर हमें कुछ कहने के लिए भी हमें मौका नहीं दे रही है, और 3 दिन से पार्लियामेंट नहीं चल पाया है। कल क्या होगा मैं नहीं कह सकता हूं। कल 10 बजे सारे विपक्ष की पार्टियां मिल रहे हैं LOP नेता प्रतिपक्ष के ऑफिस में, मल्लिकार्जुन खड़गे जी के ऑफिस में, तब तय होगा। पर हमारी मांग एक ही है कि क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री शामिल है और अडानी और प्रधानमंत्री एक ही सिक्के के दो चेहरे हैं, और इनकी मिलीजुली जुगलबंदी रही है पिछले 20-22 सालों से, तो प्रधानमंत्री को कुछ कहना चाहिए। और हम चाहते हैं कि इस पर निष्पक्ष JPC की जांच हो। जिस तरीके से LIC और SBI का दुरुपयोग किया गया है, किस तरीके से करोड़ों भारतवासियों की जो सेविंग्स है वो इतने करोड़ों रुपया इस घोटाले में लोगों ने खोया है। और मैं समझता हूँ ये बहुत गंभीर मामला है। किसी एक कंपनी से जुड़ा हुआ नहीं है, ये अडानी कंपनी के वजह से कई और कंपनियों पर भी असर हो रहा है। मुखावयल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान त्रिपुरान जोरदार मोर्चे बांधणीक सुरवात केल्या। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान हांगा जाल्ल्या रोड शोआंत वांटो घेतिल्लो। भाजपान त्रिपुरान गरिबांक घरां दिल्यात, तशेंच लायट आनी पिवपाच्या उदकाची वेवस्था केल्ल्याचे अमित शहान प्रचाराच्या वेळार सांगले। त्रिपुराची वाटचाल आता उदरगतीच्या मार्गार आसा। काँग्रेसीन तुमकां काळखान दवरिल्ले, पूण भाजपान परतून तुमकां उजवड दाखयलो। देखून परतून भाजपाचे डबल इंजिन सरकार सत्तेत येतले असो विश्वास केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान उक्तायलो। देखिए, कांग्रेस ने सबसे बड़ा गलती किया है कि डूबते हुए जहाज में चढ़े हैं। 2.5 साल के हिंसक कम्युनिस्ट शासन को यहाँ की जनता आज भी धिक्कार रही है। भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ के गरीबों को घर दिया, बिजली दी, पीने का पानी दिया, शौचालय दिया, गैस दिया, फ्री राशन दिया, कोरोना का टीका भी लगा दिया, और 5 लाख तक की सारी स्वास्थ्य सेवाएं फ्री ऑफ कॉस्ट दी है। यहाँ की जनता भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में खड़ी है। देखिए, त्रिपुरा लैंड की डिमांड तब हो रही थी जब आदिवासियों के साथ कम्युनिस्ट अन्याय कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के शासन ने आदिवासियों को साथ में रखकर, ट्राइबल्स को साथ में रखकर विकास किया है। आज ट्राइबल को सब कुछ मिला है। मैं नहीं मानता कि मोथा के साथ ट्राइबल्स जाएंगे। बिल्कुल फिर से डबल इंजिन सरकार बन रही है, गत चुनाव से बड़े बहुमत के साथ। अदानी प्रकरण मंगळाराय राज्यसभेत बरेच गाजले। आम आदमी पार्टी आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेत नेम 267 खाला अदानी एंटरप्राइजेसच्या विरोधात हिडेनबर्ग अहवालाचेर चर्चेची मागणी केली, पूण सभापतीन ही मागणी भायर आयली आणि ताका लागून आम आदमी पार्टी आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेतल्यान वॉकआउट केले। अदानी प्रकरण कालच्यान संसदेत गाजता आनी दुसऱ्या वाटेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन संसदेत ह्या विशयाचेर उलोवपाकूच जाय ही मागणी करीत काँग्रेसीनूय देशभर आंदोलनां चालू केल्यात। कि हमने रूल 267 के तहत एक बहुत इम्पोर्टेंट मुद्दा उठाया था। हमने कहा था कि देश भर में एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ है, वित्तीय घोटाला हुआ है, उस पर चर्चा हो, और खास तौर पे एक मांग रखी थी कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन हो।
सरकार बहस से भाग रही थी। विपक्ष की एकता हम लोग नहीं तोड़ना चाहते थे, इसीलिए जिसको बहस में हिस्सा लेना है वो बहस ले। आम आदमी पार्टी ने, बीआरएस ने और शिवसेना ने, तीनों पार्टियों ने आज इस मोशन ऑफ थैंक्स पे जो चर्चा थी उसे वॉकआउट कर अपना विरोध, अपना प्रोटेस्ट दर्ज कराया। घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणात कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आणि हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवाचें दर्शन घेवपाक मेळना, देखून सरकारच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायलां। तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो। ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एकमत केला। अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्लीं आसा। तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वलंकनी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता, अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन। तांकां फुडें आमी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत आमी अरेंजमेंट करतले। बट सद्या आयज येदो लॉट वयपाक लागलेलो आसा। हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गोवोरमेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा तेका लागून हांव हे गोवोरमेंटाकूय थँक्यू म्हणटा। आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक, जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितलें त्रास जाता। आयज गोवोरमेंटाचे स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान, एकोमोडेशनाच्या पोतान, जेवणा खाण्याच्या पोतान, सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज। असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग विल बी टेकन बाय दीस गोवोरमेंट। राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात। मुघलां शिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणा शिवाय श्रीराम कोणाक कळना ह्या जितेंद्र आव्हाडाच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाले। आमदार जितेंद्र आव्हाड हांच्या आड मुंबय सयत देशभरांतल्या आंदोलनात चालू आसात। मंगळारा मुलुंडात भाजप कार्यकर्त्यांनी ज्योती मारो आंदोलन केले। मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोशणाबाजी केली, तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी तांच्यांनी ह्या वेळार केली। भारत माता की जय, भारत माता की जय। जीवन जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितुद्दीन मुर्दाबाद, जितुद्दीन मुर्दाबाद। हे जितुद्दीन आव्हाड जे आहे ते नेहमी आमच्या आराध्य देवत छत्रपती शिवाजी महाराज यांच्या संदर्भात काही बोलत असतात। आमच्या देवदेवता संदर्भात ते फक्त मुस्लिम मतांसाठी असे घाणेरडे राजकारण करतात। त्यांच्या आज भारतीय जनता पार्टी मुलुंडतर्फे आम्ही जाहीर निषेध करतो आणि जे राष्ट्रवादीचे अध्यक्ष शरद पवारजी आहेत त्यांना आम्ही विनंती करतो की अशा लोकांची राजीनामा घ्या। हे तुच्छ राजकारण जे करतात
थोडीशी मुस्लिम मतदारांसाठी त्यांची विधानसभामध्ये मुस्लिम बहुल इलाका म्हणून ते आपले महाराजांचे अपमान देवदेवतांचे अपमान करतो। आज आम्ही भारतीय जनता पार्टीतर्फे जोडे मारो आंदोलन मुलुंडमध्ये करतो। आज पूर्ण मुंबई महाराष्ट्रामध्ये यांचा निषेध चालू आहे आणि आम्ही असं ते नाही समजला आमचे इशारे तर त्यांच्या ऑफिसमध्ये घुसून आम्ही त्यांचा निषेध करणार आणि त्यांना जोडे मारणार। एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळीखाला शिक्षण मंत्रालयान युवा पोर्टल लॉन्च केले। या प्रकल्पाखाला ईशान्येकडल्या तरणाट्यांक तसेच देशातल्या हेर वाठारांतल्या युवांक 8 राज्यांची परंपरा संस्कृताय पर्यटन थळां जेवणा खाणा भास आणि हेर गजाली जाणून घेवपाची संद मेळटली। हातूंत खेळ शिक्षण पर्यटन माहिती प्रसारण तसेच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले। युवा संगम कार्यक्रम की शुरुआत और उसका पोर्टल लॉन्च आज किया गया है। ये कार्यक्रम कैंपस और ऑफ कैंपस यानी कि कैंपस के स्टूडेंट और ऑफ कैंपस यूथ उनके लिए जो 18 वर्ष से 30 वर्ष की आयु के हैं, इसमें 8 राज्य तो नॉर्थ ईस्ट के होंगे और 14 राज्य या अन्य राज्य जो बाकी देश भर के इसमें शामिल होंगे। पहला पायलट प्रोजेक्ट 1000 युवाओं के साथ किया जाएगा, जिसमें 300 युवा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से आएंगे और 700 देश के अन्य राज्यों से आएंगे। जो अन्य राज्यों के युवा होंगे हाई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के, उनको नॉर्थ ईस्ट के जो उनके पार्टनर स्टेट है वहां पर जाने का मौका मिलेगा। वहां की संस्कृति, वहां के परंपरा, वहां की प्रगति, वहां की प्रथाओं को जानने का अवसर भी मिलेगा और एक संबंध, अटूट संबंध नॉर्थ ईस्ट और अन्य राज्यों के बीच में बने, विशेष तौर पर युवाओं के साथ बने, उस दिशा में कदम उठाया गया है। भारत की विविधता को पहचानने के लिए, समझने के लिए उनको सक्षम बनने का अवसर मिल पाएगा। और यही नहीं, हमारे इस कार्यक्रम में शिक्षा विभाग, युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय, पर्यटन संस्कृति मंत्रालय, सूचना प्रसारण मंत्रालय, रेलवे मंत्रालय और हमारा नॉर्थ ईस्ट का मंत्रालय के साथ भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रातल्या औरंगाबाद जिल्ह्यात पावली। औरंगाबाद हांगाच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली, तशेंच 12वे ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृष्णेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली। औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्यात। क्लिंटन हांणी सेल्फ एम्प्लॉयड वुमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलन्स फंड जाहीर केला। ह्या आशिल्लें इनसायड पॉलिटिक्स बुलेटिन। आतां रोखडेंच पळोवया गोमंतक टुडे बुलेटिन। मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। मिठाचे प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा। आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात। हे मिठाचे प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता। रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता। लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप। जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात। अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात। समजिकायेन हे निर्णय घेयात। मिठाचो मासीक वापर मर्यादित करात। हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात। जेवणात सुबेज मीठ शिपडू नाकात। उदक चड पियात। कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत। मीठ कमी करात, आरोग्य बरें दवरात। FSSAI कडल्यान जाहीर।
नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव दिप्ती कावळकराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाचे मुखेल खबरो. तुर्की सिरियांत भुंयकांपाक लागून 5,000 परस चड लोकांक आयले मरण. मजत कार्यांत भारतानूय घेतलो वांटो. पोरणे गोंयच्या बेकायदेशीर बंगल्याचेर कारवाय करपाचो ना अधिकार, सांगता पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय. दर्यान बुडपी पर्यटकांक वाटोवपा खातीर जातलो AI तंत्रज्ञानाचो वापर. मिरामार सयत दक्षिण गोंयच्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केल्यात सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो. स्मार्ट सिटी कामाच्या गुंतवणुकीचे जावपाक जाय ऑडिट. उत्पल पर्रीकारान केल्या मागणी. व्हीलचेअर प्रकरणाचो तपास सुरू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. आनी म्हादेच्या मुद्द्याचेर सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांत भक्कम बाजू मांडपाची गरज. उत्पल पर्रीकाराचो सरकाराक सल्लो. आतां खबरो विस्तारान. तुर्की आनी सिरियांत ह्या दशकांतलो सगळ्यांत व्हड भुंयकांप जाला. हातूंत मोठ्या प्रमाणात जिवीतहानी जाल्ल्या भुंयकांप जाल्ले सुवातेर मजत कार्य सुरू असून मरण येवप्यांचो आंकडो 5,000 पावला. 24 वरांत 5 व्हड भुंयकांपाचे धपके तुर्की आनी सिरियांत बसल्यात. भारता सयत जायत्या राष्ट्रांनी तुर्किस्तान आनी सिरियाक मजत दिवपाक सुरवात केल्या. भारतांतल्यान भुंयकांप निवारण साहित्याचो पयलो पंगड मंगळारा सकाळीं तुर्किस्तानांत गेलो. ह्या मदत पंगडांत NDRFाचो बचाव पंगड तशेंच खासा प्रशिक्षीत सुण्यांचे पंगड, वैजकी पुरवण, बोरिंग मशीन आनी हेर गरजेची उपकरणां आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. 1939 वर्सा इतल्याच खर भुंयकांपात 3 लाख लोकांक मरण आयिल्ले. त्या उपरांतचो हो भुंयकांप तुर्किस्तानांतलो सगळ्यांत व्हड भुंयकांप आसा. Bir Allah'ın kulu ya. Evet, mutlu. 112 ara. ओल्ड गोवा आशिल्ल्या त्या बेकायदेशीर बंगल्या विशीं भारतीय पुरातत्व खातें चवकशी करता. हें प्रकरण आतां न्यायालयांत आसा. ताचे खातीर ताचेर विधान करप समा जावचें ना. हे विशीं भारतीय पुरातत्व खात्यान गोंय पुरातत्व खात्या कडेन पुरावे मागल्यार आमी ते दितले अशें पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट will propose to, we have proposed आणि आमचे we cannot directly हे करपाक शकना न्ही. It is a central government department. No, but we cannot confiscate and go. We do not have an authority to confiscate and take action or lodge a complaint. No, we have done whatever is required to be done. We have communicated and the actions are being taken and the matter is pending before the court. The matter is in sub judice, then we just cannot act on that. Whatever was to be done is been submitted. That site doesn't come under archaeology. आमच्या हातून भितर ना. आमी आसा म्हणजे
आमचे सरकारय आसा म्हणून सगळ्योच गोष्टी आमी आन्सर करपाक शकना. बफर झोन, द होल सायट बिलॉंग्स टू आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, नॉट गोवा. यू नो, दे विल टेक एक्शन. कळ्ळें न्ही? आमी कशें वचून घेतले तुजे प्रॉपर्टीन भितर हांव वचून कशें करतलो? दर्यावेळी वेल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलो. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवेले धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनांत गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितींत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दिश्टीन विकसीत केला. हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा, वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला. डेडलायन पयलीं कामां पुराय करपाच्या हेतान स्मार्ट सिटीची कामां अचकीत सुरू करून शारांतले सगळे रस्ते फोडून उडयल्यात. हे खातीर लोकांक त्रास जाता. ह्या कामाची कंत्राटां आनी कोणाक दितात काय कितें हाच्या विशीं चवकशी जावप म्हत्वाचें आसा. पणजेचो आमदार हे विशीं गंभीरतायेन पळयना म्हणून पणजेची ही अशी अवतिकाय जाल्या असो आरोप बाबूश मोन्सेराताचें नांव घेनासतना उत्पल पर्रीकार हांणी केला. पयलींच्यान सांगला फ्रॉम डे वन की एक्चुअल प्लॅन कितें आसा तो एक्झिक्युशना खातीर जो प्लॅन केला आनी एकाच टायमार सगळें जें चालू केलां खंय तरी लोकांक त्रास जातले हे खंयच कन्सिडरेशनान घेवंक ना अशें म्हाका दिसता. ऑल द रोड्स आर बीइंग डग एट द सेम टायम. इट शूड हॅव बीन प्लॅन प्रॉपरली आनी इट शूड द प्रोजेक्ट इतले स्कोपार आसा जाल्यार स्प्रेड ओवर मोर दॅन 1 year. एनी इंजिनियर वूड टेल मी. पूण हे खंय तरी फायनान्शियल जे टायम लिमीट आसा स्मार्ट सिटी ते लक्षांत घेवन केला अशें म्हाका दिसता. आनी अनफॉर्च्युनेटली द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स हॅव नो कन्सर्न फॉर पीपल अशें दिसता. क्वालिटी ऑडिट सुद्दां हॅज टू टेक प्लेस बिसायड्स फायनान्शियल ऑडिट. वी नीड अ क्वालिटी ऑडिट. इतलें काम चल्लां ते खरेंच सब कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक करतात पॉलिटिशियनाच्या फावरान कोण आनी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां सब कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून ते पाटे बी लावंक ना ते कितें हू इज द कॉन्ट्रॅक्टर. ओके सो दॅट इज द क्वेश्चन. सो ते आतां म्हाका खबर ना काबार जावंक ना जाल्यार कितें करतले. तो मेयरान म्हटला की रिकार्पेट करून देन दे आर दे गोईंग टू अगेन डिग अप आफ्टर रेनफॉल. म्हणजे इट विल बी क्रिमिनल वेस्ट ऑफ टॅक्स पेयर्स मनी. ते फक्त रिकार्पेट करता फॉर G20 ओनली टू बी डग अप अगेन. सो आय डोंट नो वॉट जातले मार्च 15 लुकिंग एट द वर्क डजंट लुक. दाबोळी विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान दिल्या. देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन म्हणलां. ये इन्फॉर्मेशन पावले सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून I called up the airport director and I made sure that the call is also been recorded. And I asked him what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that hoy अशें कितें जातलें म्हणून आनी the police is inquiring. I asked him also की जरी जरी wheelchair कमी आसा जाल्यार we can donate some wheelchairs, so that this kind of insult does not happen to foreign guests. And what he will do, एक कोणी केलं ते फाइंड आउट करपाक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी मेजर्स टू बी टेकन. एंड वॉट इन द फ्युचर टू डू इन ऑर्डर टू एन्श्योर दॅट
such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure, you know, this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिजेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा जर डिजेबल मनशां 4000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो? येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आनी वॉट इज द पॉयंट ओवर हियर? हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. इव्हेंट तेच तें एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार, इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे, पूण हे आतां डिजेबल एक्चुअली मनशाक 4000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. UK सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेरी खातीर 4000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केल्या उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या UKच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या. Disabled person moving around, and if they it is a responsibility of the airport authority and it is responsibility of all of us. We shouldn't take this lightly, but we will see to that it doesn't happen. We will see to that the airport authorities do not should not follow these practices. These are most unfair practices. Investigation we will ask the authority. In fact, the Honorable Chief Minister is supposed to direct the airport authority. म्हादयविशीं गोंयचेर अन्याय जाला अशें वक्तव्य उत्पल पर्रीकार हाणें उक्तायलां. सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची भुमिका गोंय सरकारान गंभीरपणान मांडची पडटली. पयलीं ज्या भशेन म्हादयविशीं लढो सुरू आशिल्लो आतां तो तितल्या गांभीर्यान जाता कसो दिसना अशें उत्पलान म्हणलां. गोंयान हो विषय फक्त ताचो पॉलिटिकल मायलेज काडपाक यूज जाता. वी हॅव टू सी एट द ट्रायब्युनल. इवन बिफोर द जजमेंट वॉज गिवन बाय द ट्रायब्युनल, तातूंत दे हॅड गिवन 24 TMC टू गोवा and 9 TMC something or to Karnataka, out of which 3.9 TMC they have allowed to divert. That is the issue. So government should come out with their plan in the Supreme Court. They have to basically take people, say we are fighting the case in Supreme Court. Unfortunately they disown. So how strongly they are fighting, just like the tribunal. The case जशी फाईट जाताली, people were knowing and मागीर तसो रिजल्ट आयलो. Supreme Court and कितें करता? That will be the only solution. Tribunal was being fought strongly. They had regularly updates. And finally, tribunal gave the judgment, and only 3.9 TMC out of total 188 TMC udak asa to banking for amka dila for huge one, drinking use. 3.9 divert servers. That is the issue Goa government has. That is central government will take the overall legal picture and will take the decision. तातून गोंयांत म्हाका दिसता की अन्याय जाला तो जाता जाल्यार सरकाराकूय दिसता द वे आउट इज द रूल ऑफ लॉ थ्रू सुप्रीम कोर्ट. विश्व शांती आणि शुद्धीकरणा खातीर सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजीत केल्ल्या सोमयाग यज्ञाक म्हापशेच्या काणका वेल्ला हांगा आयतारच्यान सुरवात जाल्या. आयज ह्या यज्ञाचो 3रो दीस. गुरोरन्तरिक्षस्य धर्ता देवो देवानाम् अमर्त्यस्य भूयाः हृदये त्वा मनसे त्वा दिवे त्वा सूर्याय त्वा. ईडा धातुर्जानाः सवितुः चावायि स्नावा चाकामहि आगुग्रायि रहेमा सोमयाग ही संकल्पना आपल्या हिंदू धर्मामध्ये सुरुवातीपासून म्हणजे अनेक युगापासून ही चालू आहे
आणि त्याचे अनुभव आपण सगळेजण नित्य घेत असतो. फक्त आता नवीन पिढीला ह्याची माहिती नाही, ती करून द्यावी हा मुख्य उद्देश आहे. आणि निसर्ग जसा सूर्य जसा सगळ्यांना प्रकाश देतो, पाऊस सगळ्यांना पाऊस देतो, तसं सगळ्यांनी त्यालासुद्धा सहकार्य करायला हवं. ही भावना जागृत व्हावी आणि वाढीच लागावी एवढीच. यज्ञात आपण जे देतो ते सगळं निसर्गातच जातं आणि त्याचा उपयोग आपल्यालाच होतो. जसं समुद्राची पाण्याची वाफ होते आणि त्याच्यापासूनच पाऊस पडतो, तो आपल्यासाठीच पडतो. त्यामुळे याच्यामध्ये जे अर्पण केलेली द्रव्य आहेत ती द्रव्य आसमंतात सगळी प्रसरतात, आसमंत शुद्ध होतो आणि सगळ्या जीवसृष्टीला, वनस्पती, प्राणी, सगळ्या जगातल्या सृष्टीला त्याचा उपयोग होतो. म्हणून हे करायचं आहे. बरं, ते काय अगदी भरभरून तुम्ही द्या असं काही कोणी म्हणत नाही. अत्यल्प दिलं तरी, म्हणजे एक बीज लावलं तरी अनेक फळं येतात, तसे ते कार्य आहे. ते अविरत करावं अशी इच्छा आहे, चालू राहावं. शेवटी सर्वांशी सुख लाभावे अशी आरोग्य संपदा, कल्याण व्हावे सर्वांचे, कोणी दुःखी असू नये हीच भावना वाढीच लागेल. I came for the second time to Mahasama Yaga. I was already in December in Latour and I liked it so much that I came one more time to Goa to experience this. I love it very much because I performed Agnihotra for 7 years and I was in Shivpuri 2014. So 5th time in India because I'm yoga teacher and interested in Indian culture and spirituality. And when I come to Mahasama Yaga, I feel big energy and I feel so clean and happy, really happy. सांखळी नगरपालिकेचो मुख्याधिकारी राजकीय कार्यकर्तो कसो वावुरतात अशें नगरपालिकेच्या कारभाराचेर लक्ष ना. नगरपालिकेची महसूल बुडपाक लागल्या. तांकां कितेंय विचारल्यार तो थेट आंगार धांवन येता असो आरोप नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष राजेश सावळ हांणी केला. हे विशीं पुलिसेन कागाळ करून लेगीत पुलीस कांयच कानामनार घेनात अशें राजेशान म्हणलां. व्हेरी सिंपल इशू. एक प्रोग्राम असलो, एक पॉलिटिकल प्रोग्राम असलो इन सांखळे. वेन आय केम फ्रॉम होम एट 9:30 in the morning, around 9:15 in the morning. हांवें पळयलें देवर होल्डिंग्स ऑल ओवर द सांखळी सिटी. एक 50 होल्डिंग जाले. एंड आय वेंट इन माय ऑफिस. I inquired that these holdings were not taken permission. I just moved a note to the chief officer asking to just remove them, or if you know the concerned person, ask him to pay the revenue of municipality. On that note, he has passed a remark saying that inquiry should be conducted. I want to ask the chief officer, inquiry खंयच्या गोष्टीची करता? ज्याचे पैसे भरल्या, revenue already taken by the municipality, which is totally illegal, where the question arises of inquiry. So I called him, urgent a meeting called Kelly. I called him in my cabin. I told him, you know the concerned person, please ask him to pay, because we don't want to stop anyone, neither we want to make any hesitation in our revenue. कित्याक जाणा the same chief officer on 16 has revoked one permission, थंय आमचो revenue बुडयल्लो. This was the second time he dropped our revenue. On that, and I have called the meeting at 11:05 AM. आणि तेन्ना ते मिटिंगेन जेन्ना हांवें ताका म्हटलें, I asked him in the meeting, why are you making loss to the revenue municipality? This is the second incident, and I told him very clearly, we officers cannot work as कार्यकर्तास. We should work as officers only. हे इतले आयकता कार्यकर्ता म्हणून, he just stood up. तुमकां एवरी टायम तशेंच करता. ड्युरींग म्हादई टायम ऑल्सो यू हॅव डन सेम थिंग वीथ मी म्हणपाक लागलो. आनी आय हॅव डन नथींग आनी हात उखल्लो. And then he pushed me. Yes, मूठ मारूंक ना, मूठ लागीं हाडली, मागीर म्हाका दुखल्लो. दुखल I got hurt behind, and then I complained in police station at around 12 o'clock. हांव पुलिशेन गेलो. Police also said, given me a paper and said write. So I waited for my advocate. When the advocate came, having complaint filed, and we are waiting for the police officers to react on the same.
कुडचडें नवे मार्केटाच्या कुशीकूच नव्या फूड कोर्टाचे उक्तावण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी केले। ह्या वेळार PWD मंत्री निलेश काब्राल उपस्थित आशिल्ले। पयलींच्या बारीक सारीक गाड्यांक एका सुवातेर व्हरपा खातीर हे फूड कोर्ट बांदला। कित्याक हो जो एक स्वप्न आशिल्लें आमकां हो एक भाग जाला, फेज 1 जाला। आमी फेज 2 इल्लोसो भाग गणेश गांवानूय सांगला करता म्हणून हांव बदामीक GTC फेज 2 करतले। सो हांगा ऑलमोस्ट 50 वालाज आसा। हितून भितर जे आमचे फुडल्यान गाडे दिसता कॉन्सेप्ट हांगा फ्रूट स्ट्रीट म्हणून करपाचो आसा। हितून भितर आमचे जे ATM लायला वॉटराचे, जे प्युरिफायड वॉटर जे आमकां प्लास्टीक कमी करपा खातीर सो रियुजेबल बॉटल जे आसा त्यांनी हाडले जाल्यार 2 रुपीज आनी 3 रुपीजान 1 लिटर प्युरिफायड वॉटर भरपाक मेळटा। सो हे सगळे गोष्टी आज इनोव्हेट केल्ले आसा। आमी फुडें आमी काम बोमा हांगा रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया करपाक गेल्ल्या अधिकाऱ्यांक मंगळारा थळावेंनी विरोध करीत आडायले। सरकारान बोमा तशेंच खोर्लेच्या लोकांक विश्वासात घेवन रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया फुडें व्हरची अशी मागणी थळाव्यांनी पणजे पत्रकार परिशद घेवन केली। तशेंच राजकारण विसरून गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो उलो तांणी मारला। काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले, पण आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले। त्या भंयान आमी मातशे रावले की तेंचे कडेन विचारले की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले, पण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले। आयज ते नीज घालून गेले तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा, हांगासर एक्विजिशन जाल्लें आसा। फाल्यां आमी कितें रस्तो खंयच्यान वयतलो हें अजून पर्यंत आमच्या भोमच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना। फ्लायओवर येतलो म्हणटा, सपाट रस्तो येतलो म्हणटा, दुकानां वयचेना म्हणटा, आमचे देवळां वयचेना म्हणटा। तुमी करपाक सोदता तरी येयात, आमच्या मुखार येयात, डिस्कशन करात, आमच्या लोकांक पटोवन दियात, तेन्नाच आमकां कळटलें गांवच्या लोकांक। आयज आमी सगळे गांवचे लोक भयभीत जाल्ले आसा। कोणाचें घर वयतलें, कोणाचें दुकान वयतलें, कोणाक कांयच खबर ना। फुडें यो आमकां हो गांवांतल्यान रस्तो नाका, आमकां खंयच्यानी भायल्यान व्हरा। आमचो गांव आसूं तसोच आसूं, आमची घरां कोणीच मोडूंक जायना। आमी खंय रावतली घरां मोडल्या, आमची घरां तर मोडली, भुरगीं आमची खंय वयतली। आमचे एकूच मागणें आहा, गॅजेटार हाडा रस्तो, अलायनमेंट संपूर्ण दाखया। आमचे गांव कितलो वयता, कोणाची घरां वयता काय ना ती आमकां कळोनी पयलीं। जबरदस्ती करूना, गायी ना। तुम्ही अलायनमेंट काडा पयलो, अलायनमेंट परतो हांव सांगता, अलायनमेंट काडटलो सेंट्रल कोण जो आप आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड आसूं, BJP आसूं, काँग्रेस आसूं, हे सगळ्याक कुशीन दवरुया, एकठांय येवया। NGO कडेनूय एक उलो मारता, जसो गांव सांबाळ करपाक हे गोंयचे आमचे सगळे गोवा मंच म्हण आनी कोण जशे सगळ्यांक फुडें सरता, तशेंच हे दोनूय गांव साल्वार करपाक तेंचे कडेन हात जोडून हांव विनंती करता। हे गांवा खातीर जो अत्याचार ह्या गांवाचेर जाता तो खंय तरी आमकां जस्टीस। घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचें दर्शन घेवपाक मेळना। देखून सरकाराच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येश्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायलें। तिरुपती देवदर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो। ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक नोट केला। अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्ले आसा। तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वलंकनी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता, अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन। तांकां फुडें आमी आनी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत अरेंजमेंट करतले। बट सद्या आयज येदो नॉट वयपाक लागलेलो आसा।
हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट प्लॉट जो आमकां जे गोवोरमेंटाच्या आदारान मेळ्ळो आसा तेच्या लागून हांव हे गोवोरमेंटाकूय थँक्यू म्हणटा आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाला. आयज गोवोरमेंटाच्या स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान एकोमोडेशनाच्या पोतान जेवणा खाण्याच्या पोतान सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज. असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गोवोरमेंट. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगात सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावत गोमंतक TV. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजीकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात. आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक TV प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात. गोमंतक TV गोयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक TVच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक TVचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक TVचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक TVचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक TV गोयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात. खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक TV प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात. गोमंतक TV गोयचो आवाज. नमस्कार गोमंतक TVचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोयचो. ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर.
नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचे 11 तारखेक जातले उक्तावण पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. पर्राच्या माडांनी पावले बेकायदेशीर पर्यटक दलाल. वेगवेगळी हायसा दाखवून पर्यटकांक लुटपाचे आसात प्रकार. ते ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजांचेर केल्ले नाटक आशिल्ले रशियन नागरिकांचे ब्लॅक मॅजिकाचेर स्पश्टीकरण. फार्मागुडी उदका टँकर आणि दुचाकी मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. दुचाकी चलोवप्याक जाग्यारूच आयले मरण. धार बांदोडेच्या भूमिका देवळान जाली चोरी. आलमार फोडून सुमार 30,000 मालवाद चोरांनी व्हेलो फारोवन. आणि तिरुपती देवदर्शना खातीर सुटिल्ले रेल्वेक आमदार संकल्प आमोणकरान दाखयलो 5वो बावटो. वास्कोच्यान हजारांनी भावीक गेले तिरुपती दर्शनाक. आणि आता खबरो विस्तारात. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आणि 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातलो अशी माहिती पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. देवळाचे सादारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी सादारण 6.5 कोटी ह्या देवळाचेर जे सिवील वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा. सादारण ते 70 लाख म्हणजे 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा. आनी कन्सल्टंटाची फीज आसा सादारण 51 लाख. अशे रितीन ह्या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून ह्या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्ण रित्या हिस्टोरिकली ताजे इम्पॉर्टन्स ताजे जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांदणी केल्ली आसा. आनीक हें बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरें केअर घेतिल्लें आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागनासतना ताचें प्रिजर्वेशन ताचें कन्जर्वेशन आनीक ताजी जी सँटिटी आसा ती मेनटेन करून ह्या सगळें बांदकाम केल्लें आसा. आनीक हें बांदकाम फक्त देवळा पुरतेंच मर्यादीत ना तर जो पाथ आसा तोय तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेवन विदावट सिमेंट हें करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शना खाली हें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमी जेन्ना उद्घाटनाक वतात परत एक फावटी सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवाजी महाराजांच्या वंशज आसात आनी ते आमदार आसा सातारा महाराष्ट्राचे आनी तांच्या उपस्थिती भितर हो जातलो. आनी ह्याच वेळार एक प्रमुख व्याख्याते म्हणून इतिहासतज्ञ श्री पांडुरंग बलकवडे हांचे एक मुख्य व्याख्यानय जातले 9 तारखेर वास्तवीक म्हणजे 11 तारखेर जेन्ना लोकार्पण जाता ताजे पयलीं जो धार्मीक विधी आसात ते म्हणजेच 9 तारखेर पुण्यवाचन मातृका पूजन नांदीश्राद्ध मागीर आचार्यवरण देवता स्थापना मुख्य देवता भवानी शंकर श्री सप्तकोटेश्वर महारुद्र देवता महापूजा जीर्णोद्वार होम बलिदान ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जातल्यो. पर्यटकां खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्या पर्यटन थळाचेर बेकायदेशीर दलाल भोंवतात. पर्यटकांक सवाय भितून क्रूज बोट वॉटर स्पोर्ट हॉटेलां रावपाच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितात अशें म्हणून तरेतरेच्यो पॅम्पलेट दाखोवन पयशांच्या हावेसान पर्यटकांक लुटपाचो यत्न चालू आशिल्लो दिसून येता. पर्रा वाठारांत देश विदेशांतल्यान पर्यटक फोटो शूट करपाक येतात. हे दलाल लोक स्वता पर्यटकां कडेन वचून तांकां ऑफरी करतात. अशा लोकांक लागून गोंयचें नांव पर्यटन मळाचेर इबाडटा. कुछ नहीं, वो बस प्रमोट कर रहे थे अपनी क्रूज के लिए, पार्टीज के लिए, एक्टिविटीज। कौन सी क्रूज, कुछ नाम बोला? नहीं, नाम नहीं बोला उन्होंने, बस एक स्लिप दी कि आपको पसंद आए तो आप कांटेक्ट करके मुझे कंफर्म कर सकते हैं कि आपको पिक एंड ड्रॉप आपको होटल से कर दिया जाएगा। ओके, आपने डिटेल अपनी बताई उनको? नहीं, कुछ नहीं। ओके, सो ऐसे ही ऑफर कर रहा था।
अपने बारे में कुछ बोला? नहीं, कुछ कहाँ से है, लाइक कहाँ कौन सी क्रूज है, कुछ नहीं, सिर्फ प्रमोट कर रहा था अपनी क्रूज के बारे में। कुछ ऑफर बोला आपको? ये डिस्काउंट जो लिखा हुआ है कि यही है सेम ऑफर। ओके। पेडण्या ब्लॅक मॅजिक करता म्हणून काय विदेशी नागरिकांक हालींच धांवडावन घातले। ते ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजांचेर केल्ले नाटक आशिल्ले रशियन नागरिकांनी अशी म्हायती दिलेली आसा। नाटकाची गरज म्हणून काळे कपडे घातले। ह्या नाटका विशीं पंचायतीक पयलींच सांगिल्ले। हे नाटक सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्ले अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें। We want to clear up the misunderstanding, so which arose during our performance in the form of a rumor about the black magic. We want to make it absolutely clear that we are not ministers of any cult or ardent supporters of any religion's outfit. We are just performers. The story of our performance belongs to an Indian epos about King Vikram Aditya and his 7-year ordeal on the planet Saturn. The whole story carries a strong legacy of Indian culture, which we love dearly. The event was held on a Saturday, as it in the planet Saturn ruled by Shani Virgo. The color used in the telling of this story is traditionally black and navy blue. From that we understand which is the reason for the dresses we were seen in. Honestly, we are heartbroken that our effort to honor this ancient Indian story was met with such harshness. We'd much rather be accurately educated about our understanding of the Indian culture, but we feel a fight for it. We also like to inform everyone that we have informed the local panchayat in advance about our performance, which was free for all of the people who come. Again, we are just performers who love India. मंगळारा सकाळी फोंडे फार्मागुडी वाठारांत उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात दुचाकी चलोवपी कोल्हापूरच्या संदीप परबकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें। उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात जालो। ह्या भिरांकूळ अपघातात मरण आयिल्लो तरणाटो कुंड एके कंपनींत गुणवत्ता नियंत्रक अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो। ह्या अपघाताचो पंचनामो फोंडे पुलिसांनी केलो। कॉल येयलो की एक्सिडेंट जाला पळय सो इमिडिएटली कॉल येयलो की एक्सिडेंट जाला पळय सो इमिडिएटली आमचो ऑर्डर गेलो तेन्ना कळ्ळें की तीन गाडी इनवॉल्व आहा एक्सिडेंटान एक वॅगनार एक मोटरसायकल आनी एक टँकर सो वॅगनार आहा ती फोंडासून ते सायडीन पणजे सायडीन वयताली तसोच तो मोटरसायकल कारूय फोंडासून पणजे सायडीन वयतालो आनी जो टँकरवालो आसलो तो पणजेसून फोंडा येतालो तो इन्क्वायरी करता तेन्ना कळ्ळें की मोटरसायकलकार ओवरटेक करतालो एका वॅगनार काराक ते वॅगनार काराचे डॅश मारली फाटल्यान आनी दुसरे सायडीन पडलो तो टँकरवालो येतालो पळय ताका सेव करपाक ट्राय केलो पण तो फाटल्या व्हिलाक तेज्या तकली मेळ्ळी तसो करून तो एकलो संदीप परबकर सन ऑफ नारायण तो अमराई कुट्टीचो नेटिव्ह ऑफ कोल्हापूर महाराष्ट्र काम करता लायडस कंपनी तेजी तेका हो इंजर्ड जालो त्या एक्सिडेंटान आनी तेका इमिडिएटली शिफ्ट केलो इमिडिएटली शिफ्ट करून हॉस्पिटलान डिक्लेअर डेड केलो एज तेजी 37 इयर्स सोमारा राती केपेंच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी कारी मदीं अपघात जालो कार चलोवप्यान दोनूय दुचाकीक फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्या कारणात हो अपघात घडलो ह्या अपघातान दुचाकी चलोवप्याक दुखापत जाल्ल्या कारणान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केलो आनी ह्या अपघाताचो फुडलो तपास पुलिसांनी चालू दवरलो
धार बांदोडा पालये हांगाच्या भुमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली. चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां दिवल्यो तशेंच हेर वस्तू फारयल्यो. फंडपेटी चोरांनी फोडली. CCTVची नासधूस केली. अंदाजे 30,000चो माल वाज व्हेलो अशें समितीचे वांगडी सांगता. पुलिसांनी गुन्हो दाखल केलो आनी फुडलो तपास चालू आसा. हांव सकाळीं 7 हांगा येयलो. देवळांनी पळयत जाल्यार सगळें ओपन आसा, जागा बी सगळी. हांवें तो म्हाज्या फुड्यान बाबांनी भाऊ येतलो तो ओपन ताका म्हणजे खंय गेला रे म्हणून पयल्यार तो काय नाशिल्लो, तो म्हाज्या फाटल्यान येयलो. हांगा पयलें हें पयलें हांवें गांवान सांगलें बाबा अशें जालें वचोन तुमी पळया म्हणून. कुलप फोडलां, दिवल्यो ना, आयदनां ना, पळया म्हणून. आलमार पडलेली आहा 7 धांक. आज दिला का सदा? हांव मंगळारचो आमी आमचें काम पुसपाचें बी देवळांत आयदनां निवळ करपाची. लॉक पडलेलें आशिल्लें. आमचो एक भाव आसा निवळ करपी आयदनां पळयत जाल्यार ताका सकाळीं फुडें तो 6 सुमार 6:30 सुमार येयलो. तेन्ना पळयत जाल्यार देव ओपन, आरमार सगळी पडलेली आहा, सगळे नाशाडी जाल्ली आहा. तो तसोच अध्यक्षा कडेन गेलो गांवांत. तो अशें जालां मागीर देवस्थानाचो अध्यक्ष येवन हांगा पळयलें मागीर पळयतकच तेणें पुलीस कंप्लेंट केली. हेज्यान पयलो आमचो 30-31 कालोत्सव जालो. त्या कालोत्सवान नंतर कांयच जावं नासलें आनी देवस्थानाचें काम चालू आसलें. तें काम चालू आसतना कालच्यान तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें. म्हटल्यार काल येवना ते आयच्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केलें. तेंची जागृत आसतकूच ते येनासले आनी आमचे दोनूय गेटीक लॉक पडटाले. ते कितें कोणाची काल्याक गेले तेंचें सामान आसलें म्हणून आमी ते लॉक मारले ना गेटी. आनी म्हणून तेंच्यांनी आमच्यो दिवल्यो येयल्यो, पुजेचें सगळें साहित्य येयलें, CC कॅमेराचें सगळें हें करून उडयलें तेंच्यांनी. आनी कांय आनी भरपूर वस्ती तेंच्यांनी आमच्यो येयल्यो. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणात कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवाचें दर्शन घेवपाक वचपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येश्ठ नागरिकांक मेळचो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायलो. तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो. ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक नोट केला. अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्लीं आसा. तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वलंकनी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता. अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन. तांकां फुडें आमी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत अरेंजमेंट करतले. बट सद्या आयज नॉट वयपाक लागलेलो आसा. हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गोवोरमेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा तेज्या लागून हांव हे गोवोरमेंटाकूय थँक्यू म्हणटा. आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक, जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हळ्यार आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाता. आयज गोवोरमेंटाच्या स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान, एकोमोडेशनाच्या पोतान, जेवणा खाण्याच्या पोतान सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज. असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गोवोरमेंट. विश्वशांती आणि शुद्धीकरणा खातीर सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजीत केल्ल्या सोमयाग यज्ञाक म्हापशेच्या काणका वेर्लांक आयतारच्यान सुरवात जाली. आयज ह्या यज्ञाचो 3रो दीस आशिल्लो. गुरोरन्तरिक्षस्य धर्ता धर्ता देवो देवानाम् अमर्त्यस्य भूयाः हृदये त्वा मनसे त्वा दिवे त्वा सूर्याय त्वा. ईडा धा दुर्गानाः सवितुः चावायि स्नावा चारामहि आगोगायि रहेमा जातुना होया होया Oh,
सोमयाग ही संकल्पना आपल्या हिंदू धर्मामध्ये सुरुवातीपासून म्हणजे अनेक युगापासून ही चालू आहे आणि त्याचा अनुभव आपण सगळेजण नित्य घेत असतो. फक्त आता नवीन पिढीला याची माहिती नाही, ती करून द्यावी हा मुख्य उद्देश आहे. आणि निसर्ग जसा सूर्य जसा सगळ्यांना प्रकाश देतो, पाऊस सगळ्यांना पाऊस देतो, तसं सगळ्यांनी त्यालासुद्धा सहकार्य करायला हवं. ही भावना जागृत व्हावी आणि वाढीच लागावी एवढीच आपली. यज्ञात आपण जे देतो ते सगळं निसर्गातच जातं आणि त्याचा उपयोग आपल्यालाच होतो. जसं समुद्राची पाण्याची वाफ होते आणि त्याच्यापासूनच पाऊस पडतो, तो आपल्यासाठीच पडतो. त्यामुळे याच्यामध्ये जे अर्पण केलेली द्रव्य आहेत ती द्रव्य आसमंतात सगळी प्रसरतात, आसमंत शुद्ध होतो आणि सगळ्या जीवसृष्टीला, वनस्पती, प्राणी, सगळ्या जगातल्या सृष्टीला त्याचा उपयोग होतो. म्हणून हे करायचं आहे. बरं, ते काय अगदी भरभरून तुम्ही द्या असं काही कोणी म्हणत नाही. अत्यल्प दिलं तरी म्हणजे एक बीज लावलं तरी अनेक फळं येतात, तसे ते कार्य आहे. ते अविरत करावं अशी इच्छा आहे, चालू राहावं. शेवटी सर्वांशी सुख लाभावे अशी आरोग्य संपदा, कल्याण व्हावे सर्वांचे, कोणी दुःखी असू नये हीच भावना वाढीच लागेल. I came for the second time to Mahasama Yaga. I was already in December in Latour and I liked it so much that I came one more time to Goa to experience this. I love it very much because I performed Agnihotra for 7 years and I was in Shivpuri 2014. So 5th time in India because I'm yoga teacher and interested in Indian culture and spirituality. And when I come to Mahasama Yaga, I feel big energy and I feel so clean and happy, really happy. दर्या वेळेवेळेला बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलो. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यात दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवयल्या धोक्याचे निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक शकता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपत्कालीन परिस्थितीत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दृश्टीन विकसीत केलेलो आसा. हो रोबो मिरामार, दक्षिण गोंयांतल्या बायणां, वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेचेर तैनात केलेलो आसा. बोमा हांगा रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया करपाक गेल्ल्या अधिकाऱ्यांक मंगळारा थळाव्यांनी विरोध करीत आडयले. सरकारान बोमा तशेंच खोर्लेच्या लोकांक विश्वासात घेवन रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया फुडें व्हरची अशी मागणी थळाव्यांनी पणजे पत्रकार परिशद घेवन केल्ली. तशेंच राजकारण विसरून गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो उलो तांच्यांनी मारलो. काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले, पण आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले. त्या भंयान आमी मातशें रावले की तेंचे कडेन विचारले की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले, पूण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले. आयज ते नीज घालून गेले, तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा, हांगासर एक्विजिशन जाल्लें आसा. फाल्यां आमी कितें रस्तो खंयच्यान वयतलो हें आजून पर्यंत आमच्या भोमच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना. फ्लायओवर येतलो म्हणटा, सपाट रस्तो येतलो म्हणटा, दुकानां वयचेना म्हणटा, आमचे देवळां वयचेना म्हणटा. तुमी करपाक सोदता तरी येयात, आमच्या मुखार येयात, डिस्कशन करात, आमच्या लोकांक पटोवन दियात, तेन्नाच आमकां कळटलें गांवच्या लोकांक. आयज आमी सगळे गांवचे लोक भयभीत जाल्ले आसा. कोणाचें घर वयतलें, कोणाचें दुकान वयतलें, कोणाक कांयच खबर ना. फुडें यो. आमकां हो गांवांतल्यान रस्तो नाका, आमकां खंयच्यानी भायल्यान व्हरा. आमचो गांव आसूं तसोच आसूं, आमची घरां कोणीच मोडूंक जायना. आमी घर
घरां तर मोडली भुरगीं आमची खंय वयतली आमचे एकूच मागण्या गॅजेटार हाडा रस्तो अलायनमेंट संपूर्ण दाखया आमचे गांव कितलो वयता कोणाची घरां वयता काय ना ती आमकां कळोनी पयलीं जबरदस्ती करूना गायी ना तुमी अलायनमेंट काडा पयलो अलायनमेंट परतो हांव सांगता अलायनमेंट काडटलो सेंट्रल कोण तो आप आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड आसूं BJP आसूं काँग्रेस आसूं हे सगळ्याक कुशीन दवरुया एकठांय येवया NGO कडेनूय एक उलो मारता जसो गांव सांबाळ करपाक हे गोंयचे आमचे सगळे गोवा मंच म्हण आनी कोण जशे सगळ्यांक फुडें सरता तशेंच हे दोनूय गांव साल्वार करपाक तेंचे कडेन हात जोडून हांव विनंती करता हे गांवा खातीर जो अत्याचार ह्या गांवाचेर जाता तो खंय तरी आमकां जस्टीस मेळ कुडचड्या नव्या मार्केटाच्या कुशीकूत नव्या फूड कोर्टाचे उक्तावण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकर हाणें केला ह्या वेळार PWD मंत्री निलेश काब्राल हाजीर आशिल्ले पयलींच्या बारीक सारीक गाड्याक एका सुवातेर व्हरपा खातीर हे फूड पार्क बांदला कित्याक हो जो एक स्वप्न आशिल्लें आमकां हो एक भाग जालो फेज 1 जाला आमी फेज 2 इल्लोसो भाग गणेश गांवानूय सांगला करता म्हणून हांव बदामीक TTC फेज 2 करतले सो हांगा ऑलमोस्ट 50 वालाज आसा हितून भितर जे आमचे फुडल्यान गाडे दिसता कॉन्सेप्ट हांगा फ्रूट स्ट्रीट म्हणून करपाचो आसा हितून भितर आमचे जे ATM लायला वॉटराचे जे प्युरिफायड वॉटर जे आमकां प्लास्टीक कमी करपा खातीर तो रियुजेबल बॉटल जे आसा तेणी हाडले जाल्यार ₹2 आनी ₹3 1 लिटर प्युरिफायड वॉटर भरपाक मेळटा सो हे सगळे गोष्टी आज इनोव्हेट केल्ले आसा आमी फुडें आमी काम गोंयच्यो दर्यावेळो आतां इतक्यो सुरक्षीत आसा दर्यावेळेर आयिल्ल्या पर्यटकांनी आपलें सामान सांबाळपाक आपल्या एका मनशाक सामाना कडेन दवरपाचें गरजेचें अशें एका बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान पुलिसांनी सुचोवणी दिल्या देश विदेशांतल्यान पर्यटक दर्यावेळेचेर भोंवडी करपाक येतात आपलें सामान एका सुवातेर दवरून दर्यांत पेंवपाक वतात अशा वेळांचेर चोरी जाता कागाळी करून लेगीत कांय लोकांक आपल्यो वस्तू परत मेळना एक सुरक्षा म्हणून ह्या बोर्डाच्या आदारान लिखीत स्वरुपात पर्यटकांक संदेश दिल्लो दिसून येता गोवळी वखदांच्या तस्करे प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केली आणि ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची गोवळी वखदां जप्त केली फातोर्डेच्या नुस्त्या मार्केटा कडेन गोवळी वखदाची विक्री जाता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळ्या उपरांत पुलिसांनी सांपळो रचून दुबाविताक अटक केली ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा Yesterday we received information from sources that one person is about to deliver narcotic drugs in front of fish market between 20 to 30 to 23:30 HLS. Accordingly, PSI Redkar along with staff form a team and we raided this thing and apprehended one person, namely Omkar Chandakar. He is from Thane, Maharashtra, presently residing at Madel. We apprehended and found in his possession LSD worth ₹40,000. It's a paper, LSD paper. So we taken him in custody. We will take his remand today and further investigation will be done. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंयासारख्या पर्यटन थळाचें नांव पेड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान दिल्या देशातले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन म्हटलां ये इन्फॉर्मेशन पावले सो आई वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस रिजल्ट ना म्हणून आई कॉल्ड अप द एअरपोर्ट डायरेक्टर एंड आई मेड शुअर दॅट द कॉल इज ऑल्सो बीन रिकॉर्डेड आणि आई आस्क्ड हिम what has he done till today investigation is on, he has not done anything. He admits on record that होय अशें कितें जातलें म्हणून आणि the police is inquiring
I asked him also की जरी जरी wheelchair कमी आहा जाल्यार we can donate some wheelchairs, so that this kind of insult does not happen to foreign guests. आणि what he will do, एक कोणी केलं ते find out करपाक, strict disciplinary measures to be taken, and what in the future to do in order to ensure that such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिसेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा जर डिसेबल मनशाक 4000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो? येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आनी वॉट इज द पॉयंट ओवर हियर? हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. तेच ते एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार, इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे, पूण हे आतां डिसेबल एक्चुअली मनशाक 4000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. आयच्यान व्हॅलेंटायन वीक सुरू. आयज व्हॅलेंटायन विकाचो पयलो आनी खाशेलो दीस, तो म्हटल्यार रोज डे. ह्या दिसा मोगी एकमेकांक गुलाब दितात. एक असो सामको दुर्मीळ प्रकारचो गुलाब आसा जाचें मोल कोट्यांनी रुपया आसा. ह्या गुलाबाचें नांव जुलियट रोज अशें आसा आनी हो गुलाब 15 वर्सांनी एक फावट फुलता. फायनान्स ऑनलायनाच्या अहवाला प्रमाण जुलियट गुलाबाचें मोल सुमार $15.8 दशलक्ष अशें आसा, म्हणजे सुमार 128 कोटी इतले आसा. 2006 वर्सा पयलेच खेपी हे फूल फुल्ले तेन्ना ताची किंमत सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्ले. हे गुलाब डेव्हिड ऑस्टिन हाणें सोदून काडले. ताणें वेगवेगळ्या प्रकाराचे गुलाब एकी कडेन करून हो संकरीत गुलाब तयार केलो. हो जुलियट गुलाब म्हणून खूब सोबीत दिसता. धवो गुलाब आनी हळडुव्या रंगात मेसुरात आशिल्लो हो गुलाब पळयल्यार तान भूक निवता. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल. फेसबुकाचेर सुद्दां गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्त्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्लीं खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम, काजू, पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजीकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादीत करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणात सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चड पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात. आरोग्य बरें दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात, पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. तुर्की आणि सिरियांत ह्या दशकातलो सगळ्यात व्हड भूकंप जाला. हातूंत मोठ्या प्रमाणात जिवीत हानी जाल्या. भूकंप जाल्ले सुवातेर मजत कार्य सुरू असून मरण येवप्यांचो आंकडो 5000 वयर पावला. 24 वरांत 5 व्हड भूकंपाचे धपके तुर्की आणि सिरियांत बसल्यात. भारतासयत जायत्या राष्ट्रांनी तुर्किस्तान आणि सिरियाक मजत दिवपाक सुरवात केल्या. भारतांतल्यान भूकंप निवारण साहित्याचो पयलो पंगड मंगळारा सकाळी तुर्किस्तानात गेलो. ह्या मदत पंगडात NDRFाचो बचाव पंगड तशेंच खासा प्रशिक्षीत सुण्यांचे पंगड,
वैजकी पुरवण, बोरिंग मशीन आणि हेर गरजेची उपकरणां आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. 1939 वर्सा इतल्याच कर भूकंपात 3 लाख लोकांक मरण आयिल्ले. त्या उपरांतचो हो भूकंप तुर्किस्तानांतलो सगळ्यांत व्हड भूकंप आसा. पर्यटकां खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्रा पर्यटन थळार बेकायदेशीर दलाल लोक भोंवतात. पर्यटकांक सवाय भितर क्रूज बोट, वॉटर स्पोर्ट्स, हॉटेलांत रावपाच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितात म्हणून अशे तरेचे पॅम्पलेट दाखोवन पयशाच्या हावेसान पर्यटकांक लुटपाचो यत्न चालू आशिल्लो दिसून येता. पर्रा वाठारांत देश विदेशांतल्यान पर्यटक फोटोशूट करपाक येतात. हे दलाल लोक स्वता पर्यटकां कडेन वचून तांकां ऑफरी करतात. अशा लोकांक लागून गोंयचें नांव पर्यटन मळाचेर इबाडटा. एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान युवा पोर्टल लॉन्च केले. या प्रकल्पा खाला ईशान्येकडल्या तरणाट्यांक तशेंच देशांतल्या हेर वाठारांतल्या युवांक 8 राज्यांची परंपरा, संस्कृताय, पर्यटन थळां, खाणां, भास आणि हेर गजाली जाणून घेवपाची संद मेळटली. हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, म्हायती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान हे युवा पोर्टल लॉन्च केल्लें आसा. हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, म्हायती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले. मुखावेल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान त्रिपुरांत जोरदार मोर्चे बांदणीक सुरवात केल्या. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान हांगा जाल्ले रोड शोन वांटो घेतिल्लो. भाजपान त्रिपुरांत गरिबांक घरां दिल्यात तशेंच लायट आनी पिवपाच्या उदकाची वेवस्था केल्ल्याचे अमित शहान प्रचारा वेळार सांगले. त्रिपुराची वाटचाल आतां उदरगतीच्या मार्गार आसा. काँग्रेसीन तुमकां काळखान उडयल्लें पूण भाजपान परतून तुमकां उजवाड दाखयलो. देखून परतून भाजपाचे डबल इंजिन सरकार सत्तेन येतले अशें अमित शहांचें म्हणणें आसा. राज्यातल्या SBI आणि LIC कार्यालया भायर काँग्रेसीन अदानीच्या मेगा स्कॅम विरोधात धरणे आंदोलन केल्ली आणि ही आंदोलनां आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी लिपोवपाचो यत्न करीत संसदेत ह्या विशयाचेर चर्चेक आडखळ निर्माण करता. प्रधानमंत्री मोदी आणि अदानी एकाच नाण्याचे 2 बाजू आसात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी जयराम रमेशान केला. या प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर संयुक्त संसदीय समितीची नेमणूक करची अशी मागणी जयराम रमेशान ह्या वेळार केली. संवसारांत एक असो सामको दुर्मिळ प्रकाराचो गुलाब आसा जाचें मोल कोट्यांनी रुपया अशें आसा. ह्या गुलाबाचें नांव जुलियट रोज. हो गुलाब 15 वर्सांनी एक फावट फुलता. फायनान्स ऑनलायनाच्या अहवाला प्रमाण जुलियट गुलाबाचें मोल सुमार $15.8 दशलक्ष आसा म्हणजेच सुमार 128 कोटी इतलें. 2006 वर्सा पयलेच खेपे हें फूल फुल्लें तेन्ना ताची किंमत सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्ली. हो गुलाब डेव्हिड ऑस्टिन हाणें सोदून काडलो. तांणी वेगवेगळ्या प्रकारचे गुलाब एकी कडेन करून हो संकरीत गुलाब तयार केला.
हो जुलियट गुलाब खूब सोबीत दिसता. धवो गुलाबी आनी हळडुवे रंगात मिस्तुराद आशिल्लो हो गुलाब पळयल्यार तान भूक निवता. पेडण्यां ब्लॅक मॅजिक करता म्हणून कांय विदेशी नागरिकांक हालींच धांवडावन घाल्ले. तें ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजाचेर केल्लें नाटक आशिल्लें. रशियन नागरिकांनी अशी म्हायती दिल्या. नाटकाची गरज म्हणून काळे कपडे घाल्ले. ह्या नाटका विशीं पंचायतीक पयलींच सांगिल्लें. हें नाटक सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्लें अशेंय त्या रशियन नागरिकांनी ह्या वेळार सांगलें. घोळे वखदांचे तस्करे प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केला. ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची घोळे वखदां जप्त केल्यात. फातोर्डेच्या नुस्तें मार्केटा कडेन घोळे वखदाची विक्री जाता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळे उपरांत पुलिसांनी सांपळो रचून दुबायवेताक अटक केली. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. घोळे वखदांचे तस्करे प्रकरणात फातोर्डे पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केला आणि ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची घोळे वखदां जप्त केल्यात. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. मंगळारा सकाळी फोंडे फर्मागुडी वाठारांत उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत दुचाकी चालक कोल्हापूरचो संदीप परबकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात घडलो. ह्या भिरांकूळ अपघातांत मरण आयिल्लो तरणाटो पुणेच्या एके कंपनी गुणवत्ता नियंत्रक म्हणून अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो. ह्या अपघाताचो पंचनामो फोंडे पुलिसांनी केलो. सोमारा राती केपेच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी गाडये मदीं अपघात जालो. गाडी चलोवप्यान दोनूय दुचाकींक फाटल्यान नेटावन धपको दिल्ल्या कारणान हो अपघात घडलो. ह्या अपघातांत दुचाकी चलोवप्यांक दुखापत जाल्ल्या कारणान तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. ह्या अपघाताचो पंचनामो केपें पुलिसांनी केलो. सोमारा राती केपेच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी गाडये मदीं अपघात घडलो. गाडी चलोवप्यान दोनूय दुचाकींक फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्या कारणान हो अपघात घडलो. ह्या अपघाताचो पंचनामो केपें पुलिसांनी केला. मिठाचें प्रमाण खाणान चड जाल्यार नॉन कम्युनिकेबल दुयेंसां जशें हाय ब्लड प्रेशर, मेंदवाचो स्ट्रोक, काळजाचो विकार जावपाची शक्यता वाडटा. आमच्या डेली खाणान मिठाचे स्रोत लिपिल्ले असतात. हे मिठाचें प्रमाण कमी करपाक आमकां कांय पथ्य पाळूं येता. रेडीमेड वा पॅक्ड खाणांनी मीठ अदीक आसता. लोणचें, चटणी, सॉस, पापड हे कमी खावप. जंक फूड जशें फ्रेंच फ्रायज, नूडल्स, चीज आशिल्ली खाणां हातूंत मीठ चड आसता देखून ती मर्यादेन खायात. अक्रोड, बदाम,
काजू पिस्ता हे मिठाचे थर मारून आशिल्ले विकत घेयात. समजिकायेन हे निर्णय घेयात. मिठाचो मासीक वापर मर्यादित करात. हळूहळू जेवणात मिठाचो वापर कमी करात. जेवणार सुबेज मीठ शिपडू नाकात. उदक चढ पियात. कमी मीठ भलायकी सुटसुटीत. मीठ कमी करात. आरोग्य बरे दवरात. FSSAI कडल्यान जाहीर. सुरंगाचो वळेसर नांवूच आयकून कितले प्रसन्न दिसता न्हय. खंयच्याय बायलेक सुरंगाचो वास कितलोय दिलो तरी तो कमीच पडटा. सुरंगाचो वळेसर सुकून काळो जाय मेरेन ती मायटलीच. कारण सुरंगां कितलीं सुकलीं तरी तांचो वास मात कसोच वचना. सामकी दुर्मीळ आशिल्लीं ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या. 50 रुपया एक अशी ती विकतात. महाराष्ट्रांतल्या आई वाठारांतल्यान ही फुलां बाजारांत आयल्या. दिवचल शाराक तेंकूनच आशिल्ल्या सरवण गांवांत हो वेवसाय नेटान चलतालो. मात हळूहळू वायट हवामानाक लागून ह्या वेवसायाचेर हावळ आयली. ताका लागून सध्या फुलांचें प्रमाण कमी जाल्ल्यान फुलां म्हारग जाल्या. दुर्मीळ आशिल्लीं ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या. दर्यावेळेवयल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलोच. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवेल्या धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितीत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दिश्टीन विकसीत केला. हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला. धारबांदोडा पाली हांगाच्या भूमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली. चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां दिवल्यो तश्योच हेर वस्तू फारायल्यो. पंडपेटी चोरांनी फोडली. CCTVची नासधूस केली. अंदाजे 30,000चे लुकसाण जालां अशें समितीचे वांगडी सांगतात. पुलिसांनी गुन्हो दाखल केला. ह्या घडणुकीचो फुडलो तपास चालू आसा. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातली अशी म्हायती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचे दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान उक्तायलें. तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो.
दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचे नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलीचो आमदार वेंजी वेगसान उक्तायल्या. देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता, मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन ह्या वेळार म्हणलां. राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात. मुघलांशिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणाशिवाय श्रीराम कोणाक कळना ह्या जितेंद्र आव्हाडांच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाल्यात. आमदार जितेंद्र आव्हाड हांचे आड मुंबय सयत देशभरांत आंदोलनां चालू आसात. मंगळारा मुलुंडात भाजपा कार्यकर्त्यांनी जोती मारो आंदोलन केले. मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोषणाबाजी केली. तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली. युके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केले उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4,000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या युकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या. भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रांतल्या औरंगाबाद जिल्ह्यांत पावली. औरंगाबाद हांगच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली. तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृणेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली. औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्या. क्लिंटन आणि सेल्फ एम्प्लॉयड विमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलियन्स फंड जाहीर केला. दोन 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीन 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री मोदीचेर फोग काडलो. अशें खंयचेच मळ ना जंय ह्या अदानीन वेवसाय करूंक ना. देखून ताच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना असो दुबाव उक्तायत संसदेच्या वांगड्यांक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली.
परवेज मुशर्रफ हो भारताचो शत्रू आशिल्लो जाल्यार 2003 वर्सा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या नेतृत्वात भाजपा सरकारान शांतिकायेची कबलात कित्याक केल्ली असो प्रश्न काँग्रेस फुडारी शशी थरूरान विचारला. मुशर्रफाच्या मरणा उपरांत केल्ल्या ट्विटावेल्यान निर्माण जाल्ल्या वादाचेर शशी थरूर उलयताली. आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेव्हल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें. INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा, तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा. आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेव्हल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें. INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा, तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा. पणजे पाट्यार सोमारा भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी नवे 2 MLD सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाचें उक्तावण जालें. 2016 बुनियादी फातर घालून लेगीत ह्या प्रकल्पाचें काम जावंक नाशिल्लें. आतां सुमार 11.18 कोटी खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या प्रकल्पाक लागून पाटो वाठारांत आशिल्ल्या आस्थापनाचो तशेंच लोकांचे सिवेज विशींचे प्रश्न सुटावे जातले अशी खात्री मंत्री काब्रालान उक्तायल्या. समज जर रस्तो जाता वा खंयचोय रस्तो रुंद करता जाल्यार थंयच्या थळाव्या लोकांची घरां वतलीच. आमी चडांत चड लोकांक दुसरो जागो घेवन थंय तांचें घर बांदून दिवंक शकतात अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा. जे ओव्हरनायट स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हणटात तांणी खरें म्हळ्यार नॅशनल हायवेची परवानगी घेवपाक जाय. पंचायतीचो परवानो हाका चलना अशेंय काब्रालान ह्या वेळार म्हणलें. कळंगूट पंचायती वतीन 18 मार्चा सावन शिगमोत्सव सुरू जातलो. ताका लागून 14 वांगड्यांची वेगवेगळी समिती वेंचून काडल्या अशें पंचायतीचे सरपंच जोसेफ सिकेरा हांणी सांगलें. ह्या शिगमोत्सवाची सुरवात गोंयच्या पारंपारीक पद्दतीन पुराणकथाच्या अद्भुत प्रदर्शनान जातली. तशेंच कळंगूट दर्यादेगेर गोंयचो पारंपारीक लोकनाच जातलो. उपरांत 21 फेब्रुवारी 2023 ह्या दिसा कार्निवाल परेड घडोवन हाडटले. ओणू कार्निवाल महोत्सवाक वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो आनी खाणा जेवणांची स्टॉलां आसतलीं अशें तांणी ह्या वेळार उलोवप केलें.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात. पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार. पळयात गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. 3.5 नाईक कार्यावळीन आज मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आमचे बरोबर आसात. सावंत बाब, तुमकां गोमंतकाच्या स्टुडियोन हांव येवकार दिता. म्हजो पयलो प्रश्न म्हादई संदर्भांतूच आसा. म्हादय गोंयच्या हातांतल्यान गेली अशें आमी मानपाचें? हेजेर गोंयच्या हातांतल्यान वचूंक ना. म्हादयच्या बाबतींत गोंय सरकार पूर्ण संवेदनशील आसा आनी म्हादय म्हाज्या खातीर वैयक्तीक जर म्हणत जाल्यार आई इतकीच म्हाका प्रिय आसा. परतूय हांव रिपीट करता, म्हादयच्या आंदोलनान आज हांव मुख्यमंत्री आसा म्हणून ना, तर म्हादयच्या आंदोलनात कार्यकर्तो म्हणून जवळपास 1998 पासून राजेंद्र केरकर असत, निर्मला सावंत असत, ज्या म्हादय संवर्धना खातीर वावुरता हांच्या बरोबर सुरवाती पासून एज अ कार्यकर्तो म्हणून तांच्या बरोबर हांव काम करीत आयिल्लो आसा. ज्या वेळार म्हाका अजूनय याद जाता, म्हणजे 12त हांव पयले फावटी आमदार जाल्या उपरांत जेन्ना म्हादय वॉटर ट्रिब्युनल्सचे जजीस थंयसर जेन्ना मेळपाक आयले तेन्ना आमच्या WRDचे गेस्ट हाऊस जे केरी हांगासर आसा, म्हाज्या सगळ्या सरपंचांच्या सहीत तांकां मेळून म्हादयचे इम्पॉर्टन्स, संवर्धन कितलें गरजेचें आसा, सैम राखपा खातीर कितलें गरजेचें आसा हें तेन्नाय एक्सप्लेन केल्लें. आनी आयजूय परत सांगता,
म्हादईचें संवर्धन करपा खातीर पुराय म्हजें सरकार, गोंयचें सरकार हें सदोदीत कार्यरत आसतलें. हाज्या फुडेंय बी म्हणजे आमी म्हणटा की सगळे जाण आमी एकसंध आसा आनी एकसंध रावपाची गरज आसा. त्या खातीर म्हादई गोंयच्या हातांतल्यान वचूंक ना आनी आमी केन्नाच वचूंक दिवचे ना. पूण ज्या पद्दतीन केंद्र सरकार वागता, विशेषतः भाजपाचे टॉप लिडर आतां सर्रास चर्चा चलता अशी कर्नाटकाचें इलेक्शन 5 म्हयने भितर जावपाचें आसा. कर्नाटकाक फायदो करून दिवपा खातीर भाजपा नेतृत्वान पूर्ण म्हादई तांकां दिवन उडयलें. बिलकूल ना, चुकीचो समज आसा. आज जे भाजपाचें नेतृत्व हांच्यांनी म्हादई तांकां केन्नाच दिवन उडयल्ली ना, पयलीं ना आनी आतांय ना. म्हाका दिसता हांव मुद्दामून एकूच हांव इंटरप्ट करता. फाटले आत्ताच म्हणजे आयज हांव एक लायव्ह व्हिडिओ पळयतालो. कर्नाटकांत एक काँग्रेसचो लिडर उलयतालो आनी तेणी 2002तल्यान म्हादईची हिस्ट्री सांगपाक सुरवात केली. आनी म्हादईची हिस्ट्री सांगता आसतना ताणें अटल बिहारी वाजपेयींची याद केली की म्हादईच्या ह्या प्रोजेक्टाक तेन्नाय बी अटल बिहारी वाजपेयीजी हांच्यांनी मान्यता दिवंक नासली ही तेंच्यांनी टिका केली. बट आमचे तेन्नाचे माननीय प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयीजी हांकां 2 स्टेटी मदलो रिवर 3 स्टेटी मदलो रिवर डिस्प्यूट हो खबर आशिल्लो. म्हणूनय तेन्नाय तेंच्यांनी म्हणजे पुराय म्हादईच्या प्रोजेक्टा खातीर एप्रुवल दिवंक नाशिल्लें. आनी आतांय बी हांव परत एकदां सांगता, कदाचित DPR एप्रुवल दिला आसतलो. DPR एप्रुवल दिलो हाजो अर्थ म्हादईच्या पुराय प्रोजेक्टाक एप्रुवल दिलें हें जायना. आयच्या घडीक कदाचित आत्ताच्या घडीक म्हणजे जलशक्ती मंत्रालयान जेका सेंट्रल वॉटर कमिशन हांच्या मार्फत दिल्लें परमिशन हेजो अर्थ की भाजपाच्या नेतृत्वात दिल्लो हेका परमिशन दिवंक ना. वायस वर्सा तुमी जर पळयशात, हांव तेज्याच उतरांतलें काँग्रेसचो XY हांव नांव घेयना MP एट प्रेजेंट जो उलयतालो तेणी सांगलें की ह्या प्रोजेक्टाची सुरवात हांव म्हाजें सांगना, आतां भाशण लायव्ह सुरू आशिल्लें हुबळी हांगासर. ह्या प्रोजेक्टाची सुरवात 2008तल्यान जाल्लो आनी पयलो जो तांच्यांनी कॅनाल कंप्लीट केलो तो तांच्यांनी 2012 एकूच मिनीट लेट मी कंप्लीट. त्या खातीर तांच्यांनी हो प्रोजेक्ट जो कंप्लीट केलो. राज्यांत हांगासर काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें, केंद्रांत काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें, कर्नाटकांत काँग्रेसचें सरकार आशिल्लें. खऱ्या अर्थात जर म्हादईचो गळो कोणी घोटलो आनी खऱ्या अर्थात म्हादईचें डायवर्जन जर कोणी केलें आसत जाल्यार काँग्रेसच्या केंद्रांतल्या नेतृत्वात केलें आनी हांगासल्याय काँग्रेसच्या नेतृत्वात केलें म्हणपाक काय काँग्रेस तुमकां दोश दिता. काँग्रेस BJP ह्या युद्धान भितर म्हादई गोंयकारांनी लूज केलें काय कितें? म्हाका हांव दोश आरोपाचेर केन्नाय वचना. आज कर्नाटकाच्या जलस्रोत मंत्र्यान कर्नाटकान जाहीर केलां की आपूण तो म्हणटा 1 म्हयन्या भितर हें जर डायवर्शन जालें ना आपूण नांव बदलतले म्हणून. सो इतले ठामपणान ते सांगतात. हाजर हो जो कितें प्रोजेक्ट रिपोर्ट पळय तयार केल्लो आसा तो म्हळ्यार सर्वेसर्वा तांकां खंयच्याच मान्यतायेची गरज ना. हांव परत एकदां सांगता तुमकां, तांच्यांनी DPR जो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो तयार केला ताज्या खातीर तांकां ही सेंट्रल एनवायरमेंट आनी फॉरेस्ट हाजी परमिशन्स घेवची पडटली. हो प्रोजेक्ट एट प्रेझंट दिल्लो अवॉर्ड हो सुप्रीम कोर्टांत आमी चॅलेंज केला. ताजेर आमी स्टे मागला सुप्रीम कोर्टा कडेन. आमी आमचो न्याय मागतले. इट इज अ इंटर स्टेट डिस्प्यूट आसा. ताज्या खातीर हो प्रोजेक्ट करच्या पयलीं तांकां जो सुप्रीम कोर्टाची परमिशन घेवप हें बंधनकारक आसतलें. आमचो कंटिन्युअसली ज्या म्हादई अवॉर्ड दिला तितूर म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करपाक सांगलेली आसा. ती म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी ही केंद्र सरकारान जाता तितकी बेगीन एस्टाब्लीश करची हेजोय आमचो कंटिन्युअसली केंद्रा कडेन डिमांड आसतलो. आमी जें म्हटलां की DPR फाटीं घेवचो, म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची, ताज्या खातीरय बी वेळ पडल्यार आमी PM, HM वॉटर जलशक्ती मंत्रालय ह्या सगळ्यां कडेन मेळून हे विशय जे आसा हे मार्गी लायतले आनी निश्चित रित्या सांगल्यो. एक पयली गजाल सुप्रीम कोर्टान केस व्हरतले. दुसरें तुमी सांगलें तें ऑथॉरिटी वॉटर ऑथॉरिटी नेमपा खातीर आग्रो धरतले. पण तुमी जाणात फाटलीं 3 वर्सां गोंयचे जवळ जवळ 3 केसी सुप्रीम कोर्टान पडल्यात आनी 3 वर्सां ताजेर एकदांय सुनावणी जावंक ना. वॉटर लवादान निर्णय दिलो, केंद्र सरकारान ताजी पर्वा केली ना.
ताजे नंतर तुमी हायकोर्ट सुप्रीम कोर्टान गेले म्हादय लवादा संदर्भात तांचो निर्णय आमकां अमान्य आसा. त्या संदर्भात 3 राज्यां सुप्रीम कोर्टान गेल्यात. तिनूय राज्यांचो हो अहवाल थंय पडून आसा, ह्यो मागण्यो पडून आसात. सुप्रीम कोर्टान 3 वर्सां ताची दखलच घेवंक ना. म्हणजे हो एक आरोप जाता गोंय सरकाराचेर की गोंय सरकारान फाटल्या 3 वर्सांत सुप्रीम कोर्टान परस्यू केलें ना. तुमच्या जस्ट इन्फॉर्मेशना खातीर सांगता गोवा गव्हर्मेंट सुप्रीम कोर्टान कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. सुप्रीम कोर्टान ताजें इन्स्पेक्शन करचें म्हणून ह्या 3 वर्सां मदली गजाल सांगता. सुप्रीम कोर्टान म्हादई एट प्रेजेंट जो तेंच्यांनी थंय कन्स्ट्रक्शन केलां हाजी कमिटी अपॉयंट केली. गोवा गव्हर्मेंटान तेजो फॉलोअप केल्लो आनी ही कमिटी 1 मेंबर फ्रॉम कर्नाटका, 1 मेंबर गोवा, 1 मेंबर महाराष्ट्रा हो अपॉयंट केले आनी हे 3 मेंबर वचून कंटिन्युअसली तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. हें कंप्लिटली 2010 आनी 12च्या उपरांत पयली फावटी इन्स्पेक्शन जालां. जेद्या वेळार कन्स्ट्रक्शन जातालें तेद्या वेळार कोणूच ऑब्स्ट्रक्शन करूंक वचूंक ना. काँग्रेस जेद्या वेळार खणटाले त्या वेळार हांगासर सुस्त सरकार चलयताले. हांव परत एकदां सांगता कोणूय आसूनी तो, पण ज्याच्या पक्षाचें सरकार जेन्ना चलतालें तेन्ना एकूय दीस तेंच्यांनी सुप्रीम कोर्टात एक सादें एप्लिकेशन दिवंक ना किंवा कर्नाटक सरकाराक एक सादें लेटर करून स्टॉप कर म्हणून सांगूंक ना. आमच्या सरकारात हे इन्स्पेक्शन केलें आनी फक्त एकूच जालें. आमचो प्रयत्न आशिल्लो महाराष्ट्रा बरोबर आमचो जॉयंटली रिपोर्ट सबमीट करचो, बट दे हॅव नॉट एग्रीड. दे आर सेपरेटली 3 जाणांनी आपले वेगवेगळे रिपोर्ट हे सुप्रीम कोर्टात सबमीट केले. हो पयली गजाल. दुसरी गजाल सलायनिटी टेस्ट करची, जे परत परत म्हणटात की म्हादईचें उदक समुद्रांत वता. हो विशय आमी सुप्रीम कोर्टात आनी जलशक्ती मंत्रालया कडेन जेन्ना लावन धरलो तेन्ना तेंच्यांनी ताका सांगलें की सलायनिटी जी आसा ही टेस्ट करप गरजेचें आसा आनी म्हणून पुराय वर्साक तेंच्यांनी 3 फावटी म्हणजे खुद्द पावसात मागीर पूर्ण गिमांत आनी मदल्या काळात अशी 3 फावटी सलायनिटी टेस्ट केली. म्हादईच्या कांठाचेर मांडवी न्हंयच्या हांवूय रावता. कोठंबी म्हजो गांव आनी त्या गांवांत हांव मुद्दामून सांगता म्हणजे बऱ्याच जाणांक खबर ना. म्हाज्या गांवांत खारें उदक हें एप्रील म्हयन्या पर्यंत जातालें. मार्च ते एप्रील पर्यंत खारें उदक जातालें. उजगांव पुलाच्या फुडें उदक खारें केन्ना जायनाशिल्लें. कारण हांव त्या गांवांत रावपी, हांव त्या पुराय न्हंयचो परिसर म्हाका खबर आसा. गांजे आमचो बंदारो आसा जे सगळ्यांत मोठ्या प्रमाणांत म्हादईचें उदक जर लिफ्ट करता खंयसर आसत जाल्यार ते आमी गांजेच्यान करता. अंजुना डॅमांत करता. म्हाज्या मतदारसंघांतल्या दोशी वाटेंतल्यान हेवटेन म्हजो आंबेशी गांव लागता आनी तेवटेन सांखळे लागता. आंबेशी गांवांतल्या गांजेच्या ह्या बंदारांतली हायट आमी हे फावटी जवळपास 10 पटी चड वाडयल्या. पयली आशिल्ली म्हणजे वॉटर कॅपेसिटी तेजी आसा ती 100 पटीत वाडयल्या पयलींच्या पेक्षा आतां. कारण ही सलायनिटी ताज्याच खातीर इम्पॉर्टंट आसा. ही सलायनिटी जर उदकाचो फ्लो जर तो आमी म्हणटा तसो जर कमी जालो, ही सलायनिटी वाडत वाडत त्या बंदाऱ्या पर्यंतूय वयतली हे आमी प्रूव करपाक शकले. आनी दीस रिपोर्ट इज ऑल्सो एक्सेप्टेड आनी त्या खातीर आमकां विश्वास आसा ह्या 5 तारखेक म्हणजे परवां सुप्रीम कोर्टात ही आमीच फॉलोअप करून डेट लागल्या. त्या ती हेजोय म्हणजे इंटरस्टेट डिस्प्यूट्स जेन्ना हो मान्य करता त्या खातीर आमी बी खावपा खातीरच हें उदक वापरता. आमच्या गांजे बंदाराच्यान आसतलें, अंजुना डॅमा वयल्यान आसतलें किंवा बाकीचो सगळो पुराय सगळी अभयारण्यां आसतलीं जी 5 अभयारण्यां रुटीन दी लागता. फ्लोरा एंड फोना परत थंयसली जनावर सगळी ही टोटल हाजेर डिपेंडंट आसा. हे आमी प्रूव करून टायम टू टायम दिल्लें आसा. तितूंतलो सलायनिटी हो विशय तितकोच म्हत्वाचो आमी ठासून मुद्दो जो आसा हो सरकाराच्या हेतूंतल्यान मांडलेलो आसा. एक गजाल खरी तुमी हाजो खूब अभ्यास केला म्हणून कळटा. इतले तुमी आतां तपशिलान म्हायती दिली. पूण आनी एक गजाल सामकी म्हत्वाची, कर्नाटक आमच्या परस 2 पावलां मुखार आसता. तांणी ज्या पद्दतीन आक्रमकतेन ताणें हो नवो रिपोर्ट तयार केलो, केंद्राक धाडलो, गोंयाक ताचो पत्तोच लागलो ना अशे तरेची. गोंयाक म्हणटना सरकाराक अशे तरेचो आरोप जाता. म्हाजें सरळ म्हणणें आसा की सरकार कंप्लीट गोश्ट ही मॉनिटर करीत आसा. आमी अशें न्ही की आमकां म्हणजे हो DPR जो आसा हो कंटिन्युअसली म्हणजे फाटलो DPR ताका आमी ऑब्जेक्शनूय दिल्लें. जेन्ना लवादा म्हणजे म्हादई ट्रायब्युनला कडेन येल्लो ताका ऑब्जेक्शन दिवन तो रिवर्टूय परत केलो. नवो DPR तेंच्यांनी जो फाटल्या 2 म्हयन्या पयलीं सबमीट केला तो DPRची म्हणजे हाज्या मदल्या पिरियडात की जो म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करची हेजो कंटिन्युअसली प्रोसेस सुरू आशिल्लो. केंद्र सरकारात ताजें ऑफिस पयल्यान पयलीं पणजेत जावचें, ताजेर मेंबर गोवाचो एक, कर्नाटकाचो, महाराष्ट्राचो, गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे 3 मेंबर जावचे.
ताज्या मदीं तांच्यांनी फक्त हें ऑफिस दिल्ली शिफ्ट जावचें हें म्हटलें. आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करून परत तें ऑफिस पणजेंत जावचें, ताजेर ज्युडिशली अपॉयंट करचो हें आमचें करस्पॉन्डंट तेंच्या कडेन कंटिन्युअसली सुरू आसलें. मेन वायल तेंच्यांनी DPR हो केंद्र CWC कडेन दिलो, सेंट्रल वॉटर कमिशन. आमचो डिमांड आसलो की तुमी खंयचोय जर आसत जाल्यार तो एक तर ट्रिब्युनलांतल्या ऑथॉरिटी कडेन दिया. तांच्यांनी तेजेर ऑथॉरिटी फॉर्म जावंक ना, डिले जाला हें निमित्त धरून तेंच्यांनी पास केला. बट आमकां कळताच क्षणी आमकां DPRची कॉपी दिवची ही तेंच्या कडेन मागयल्या. आमी बी खंयसरूच मेळूंकच नाशिल्लो मान्यता दी म्हणून बिलकूल ना. आमकां DPRची कॉपी तेंच्यांनी दिवंक ना. त्या प्रेसान भितर येतालो आमी 2 म्हयने पयलीं हो DPR छापला की अशे तरेन कर्नाटका फुडें जो DPR छापला तो फाटलो आशिल्लो. 2020 पयलीं जो ट्रिब्युनला कडेन जो DPR दिल्लो त्या DPRची कॉपी आशिल्ली ती जी आमकांय मेळिल्ली. ताजेर आमी ऑब्जेक्शनूय दिलें. आतां पळय आमचे कडेन म्हायती आहा त्या प्रमाण तांची पयलींची योजना जी पळय आशिल्ली की तांकां 400, 100, 430 अशे लांबीची धरणां बांदपाचें आशिल्लें. आतां ते तांणी इतले तरेन ट्रीक केल्या. ते आतां फकत 10 मीटर, 11 मीटर, 32 मीटर, 16 मीटर अशे तरेचे बंधारे बांदूंक सोदतात. आनी बंधारे आनी धरण हातूं भितरलो जो कितें फरक आसा तो फरक खंयचेय केंद्रीय जल लवाद किंवा जल आयोग मान्य करता. आनी अशें म्हणटात तज्ञ म्हणूंक लागल्यात की अशे तरेन बंधारे बांदत जाल्यार ताका खंयच्याच केंद्रीय मान्यता हेची गरज नासता. पण तांणी एक पळवाट सोदल्या आनी गोंय सरकार सुस्त आसा, गोंय सरकार सुशेगाद आहा अशें म्हूण ताणें आपली योजना फुडें रेटल्या. गोंय सरकार हाजेर केन्नाच सुस्त ना. तांकां हें म्हणजे विदीन द बेजीन उदक यूज करपा खातीर तांकां परमिसेबल आसा. विदीन द बेजीन तेंच्यांनी हें उदक यूज करपाक जाता असो अवॉर्डाचोय बी तेतूंतल्यान आसा. तांकां आवटसायड द बेजीन व्हरपा खातीर 3.9 TMC उदक तेंच्यांनी भायर व्हरूं येता हो अवॉर्ड दिल्लो आसा. बट तो अवॉर्ड आमी चॅलेंज केला. जस्ट तुमी जशें म्हटलें की तेंच्यांनी 2-1 तांच्यांनी हलतारा नालाचेर तेंच्यांनी डॅम घालपाचो जो प्रयोग सुरवात केला आनी दुसरो म्हादईच्या उगम स्थानाचेर जो तेंच्यांनी डॅम घालपाचो आनी तो डायवर्ट करून परत मलप्रभेच्या हातूंतल्यान मेळोवपाचो जो प्रयत्न केला. पयलीं तेंचो डॅम घालपाचो प्रकल्प आशिल्लो तुमी म्हणटा तशें आनी आतां तेंच्यांनी लिफ्ट इरिगेशन स्किमांतल्यान ते लिफ्ट करतले. बट एक गजाल हांव मुद्दामून सांगता म्हणजे इन केस चुकून जर तेंच्यांनी जर डॅम म्हणजे आपलो बंधारा घालपाचो जरी प्रयत्न केलो जाल्यार तांकां आवट ऑफ द बेजीन उदक जे 3.9 TMC सांगलां हाज्या भायर उदक अकॉर्डिंग टू द म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीच्या पलीकडे तांकां हें व्हरपाक मेळना. इल्लिगली तेंच्यांनी उदक जें डायवर्ट केलां तें सुद्दां स्टॉप करचें आनी तेंय स्टॉप जें आसा पळय न्ही हें म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी करूं शकता. म्हणून आमचो केंद्र सरकारा कडेन प्रयत्न आसा की तेच्यांनी म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आमी जाता तितके बेगीन फॉर्म करून घेतले जेणे करून गोंयचे रंदे कशाच पद्दतीन आमी जावपाक दिवचे ना. आमी काँग्रेस सरकारा सारकें न्ही जे 7 ते 12 पर्यंत हांव परत रिपीट करता जे 7 ते 12 पर्यंत तांकां म्हादईच्या बाबतींत खंयचेच पडूंक नाशिल्लें आनी तेन्ना आतां आरोप करता पळय न्ही तेय बी काँग्रेस सरकारानूच आशिल्ले. आतां कदाचित एक पार्टी मेंबर आसत बट तेन्नाय स्वता ते काँग्रेस पार्टीनूच आशिल्ले. तेन्ना तांकां म्हादईची चिंता नाशिल्ली. आतां फक्त विरोधा खातीर विरोध करपाक जाय म्हणून तर कालच्या मिटिंगेक जर म्हादईचो इतकोच पुळको आशिल्लो जाल्यार मिटिंगेक भितरूय येवन उलोवपाक जाय आशिल्लें. थोड्या जाणांक म्हादई हें राजकारण करपाचें साधन आसा. म्हाज्या खातीर म्हादई ही आई इतकीच प्रिय आसा आनी गोंयच्या संवर्धना खातीर फुडल्या 100 वर्सां खातीर उदकाचें प्रोविजन दिवपी ही जीवनदायिनी आसा, लायफलायन आसा. तेजें इम्पॉर्टन्स म्हाका खबर आसा आनी तेजें इम्पॉर्टन्स इतकें फक्त उत्तर गोंया पुरतें पिवपाचें उदक दिवपा पुरतें ना तर आमकां पुराय वेस्टर्न घाटाच्या सहीत आमी जाका म्हणटा महावीर अभयारण्य आसतलें, म्हादई अभयारण्य आसतलें, बोंडला वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसतली, इन्क्लुडींग द सलीम अली बर्ड सेंच्युरी आसतली एंड वीच इज कंप्लिटली ह्या म्हादईच्या उदकाचेर पोसता. आनी त्या खातीर आमकां हे जर सगळें सैम जर आमी राखतले आसत जाल्यार तो आमकां म्हत्वाचो आसा. हें तितकें इम्पॉर्टंट आसा. एक सामकें मान्य करपाक जाय म्हजो तुमकां एक पॉयंटेड प्रश्न. तुमची लढाय सगळ्यान व्हडल्या राज्या कडेन कर्नाटका कडेन आसा. कर्नाटक महाराष्ट्रा कडेन झुजता, दुसऱ्या वटेन तामिळनाडू, आंध्र प्रदेश हांचे कडेन झुजता आनी उदक चोरून व्हरता, उबारून व्हरता. अशे वेळार येद्याशा गोंयची तांचे मुखार दाळ कशी शिजतली हो प्रश्न कोणीय विचारतलो. आनी दुसऱ्या अर्थान दिसता की तुमचें पळय दिल्लींतलें डबल इंजीन सरकार आसा तें कर्नाटकाक झुकतें माप दिता. म्हाजें सरळ सरळ म्हणणें आहा गोंयची अस्मिताय राखपा खातीर आनी म्हादईचें संवर्धन करपा खातीर आमकां केद्याय व्हडल्या राज्या कडेन झगडचें पडल्यार जाता. कायदो
हो आमच्या बाजूर आसतलो, कारण कायद्यान आमी बरोबर आसा आणि 87% ऑफ द फ्लो ऑफ द वॉटर हो म्हादयचो आतां पर्यंत प्रूव जाल्लो आसा, वीच इज इन द गोवा बेजीन. म्हणजे तेजे बेजीन हे गोंयांत आसा. हार्डली द 4 to 5% इट इज इन द म्हणजे जाका आमी महाराष्ट्रात आसा, उरलेले खंय तरी कर्नाटकात आसा. त्या खातीर सातत्यात म्हणजे आयज पर्यंत सगळे जरी म्हणजे वॉटर डिस्प्यूट पळयले, खंयच्याय राज्यात ते वॉटर डिस्प्यूट पळयले आसत, बारीक राज्य असो किंवा सकयल आसलेल्या राज्याचेर केन्नाच सुप्रीम कोर्टात अन्याय करूंक ना. त्या खातीर आमी सुप्रीम कोर्टात जिखतले हाजी म्हाका खात्री आसा. आणि उरता उरलो डबल इंजीन सरकाराचो विशय. इशू कित्याक आयलो? केंद्र सरकार तुमचें आसा. ऑफकोर्स केंद्र सरकारा कडेन आमी विशय कंटिन्युअसली मांडीत आसा आणि केंद्र सरकारा कडल्यान आमकां वेळ पडलो जाल्यार आमी म्हणटा की आमकां न्याय हो मेळ्ळा, हाज्याय फुडें मेळटलो. त्या खातीर आमी म्हटलां की वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म करून आमच्या न्यायान आमी झगडटले. आणि डिस्प्यूट सातत्यान कशें आसा तर दोन राज्यां मदलो डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचचें कित्याक पडपाक जाय? तुमी स्वता परत प्रायम मिनिस्टरा कडेन अमित शहा कडेन वचून मागू शकना? हांव पर्सनली विशय हो मांडूंक शकता. पर्सनली विशय म्हणूनच कशें आहा, थोड्या जाणांक म्हणजे आमी मुद्दामून म्हटलेले की ऑल पार्टी बीन म्हटलेले, बट तांकां जर हो विशय फक्त राजकारण करपाचें आसा, म्हणजे आमी म्हणटा की तांकां लोकांक दाखोवपाक, प्रेस मिडियाक दाखोवपा खातीरच जर हो विशय आसत जाल्यार आमकां तांकां आतां व्हरपाची गरज ना. आमचे ते ग्रूप ऑफ मिनिस्टर्स आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी हेच आमी HM PM जलशक्ती मंत्रालय हांकां मेळून हो विशय तेंच्या समोर मांडटले. आमचे इम्पॉर्टन्स आमच्या राज्या खातीर म्हादय कितली म्हत्वाची आसा हो तेंच्या समोर मांडटले. बट तुमी एक फोन करून प्रायम मिनिस्टर किंवा गृहमंत्र्याक सांगू शकनात, एक फोन करून कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री बोमायाक सांगू शकनात की बाबा हें दीस इज टू मच, आमी तुमकां ऑलरेडी उदक दिलां, तुमकां लिगली ऑलरेडी उदक मेळ्ळां, ह्या संदर्भात आमी न्यायालयान गेल्यात, दोन्ही एका पक्षाचे सरकार, आमी तडजोडीन मार्ग काडया. हांव ह्या विशयाचेर होम मिनिस्टरां कडेन ऑलरेडी उलयलां. होम मिनिस्टर आतां परत उलयलां. हे जेन्ना डिस्प्यूट सुरू जाल्या उपरांतूय उलयलो, तेंच्यांनी DPR एप्रूव केल्या उपरांतूय उलयलां. ह्या 2 ते 3 दिसाच्या भितर होम मिनिस्टरा खातीर पर्सनली हांव बाकीचे ग्रूप ऑफ मिनिस्टर्स हांच्या बरोबर मेळपाचोय आसा. त्या खातीर बोंबई कडेन उलोवपाचो हो विशय, कारण तेंचें राज्य तेंच्या खातीर प्रिय आसतलें, आमचें राज्य आमच्या खातीर तितकेंच प्रिय आसा. आमी आमच्या राज्य आनी आमच्या म्हादय संवर्धना खातीर म्हणजे आमी झगडत रावप हें म्हत्वाचें आसा. अशें एक म्हणटात की केंद्रान पळय जें तुमचें सरकार आहा तें इतलें सामकें कठोर की ताच्या मुखार मुख्यमंत्री कांय उलोवंक शकनात. म्हणजे एकदां अमित शहान सांगलें इशू सोंपलो. तर तुमी तांचे मुखार जेन्ना पळय गेले फाटल्या आठवड्यान, ताणें हो विशय काडलो, कारण अशे तरेन पब्लीश जालां. CT रवी थंय आशिल्लो, BL संतोष थंय आशिल्लो, कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री थंय आशिल्लो, आनी तांचे उजीर गृहमंत्र्यान तुमकां सांगलें की अशे तरेचे जल आयोगान निर्णय दिला, तांकां बांद बांदपाचो अधिकार आसा. हो चुकीचो समज आसा. फाटल्या आठवड्यांत म्हाजी खंयसरूच दिल्लीत हांव पंतप्रधानाक फक्त मेळ्ळो आसा. बाकी हांव आनी कोणाकूच ह्या विशयाचेर मेळूंक ना. त्या खातीर लोक म्हणजे म्हणजे होम मिनिस्टराक तेजी मिटींग जाली हेचूर कांयच तथ्य ना. हांव कर्नाटकांत म्हणजे हांव दिल्लीत ह्या विशयाचेर माननीय प्रधानमंत्र्याक मायनींग विशय किंवा मोपा विशय ह्या बाकीच्या विशयाचेर अपडेट करपा खातीर माननीय प्रधानमंत्र्याक मेळ्ळो. बाकीच्या कसलीच मिटींग ह्या संदर्भात दिल्लीत जावंक ना. ओके. एक राजकीय जो पळय कितें दबाव आसता, तो दबाव गोंय कितले निर्माण करूं शकता? हांव म्हणटा ऑपोजिशन सोडून दी, पूण एक सर्वसामान्य लोक आसात, वेगवेगळे विशया वयले तज्ञ आसात, तांकां बरोबर घेवन सरकार असो दबाव कित्याक निर्माण करूं शकता? म्हादयच्या विशयाच्या संदर्भात म्हादय संवर्धनांतले राजेंद्र केरकर आसतलो, निर्मला सावंत आसतलो, हांकां सातत्यात आमी विश्वासान घेतला. जेन्ना जेन्ना आमकां कोर्टात आसतले, लिगल बाजू आसतले किंवा टॅक्निकल गजाली आसतल्यो, तेंच्या कडेन सातत्यात ह्या विशयाचेर वेळच्या वेळी आमी डिस्कशन केलां. आनी हाज्याय फुडें म्हाका दिसता आमी तांकां बरोबर घेवन हो विशय फुडें व्हरपा खातीर आमचो सदोदीत प्रयत्न आसतलो. आतां सद्या फाटले 2-3 दिसान चलता तें अशें वेगवेगळे पक्षाचे लोक आपल्या फुडाऱ्यांक घेवन, राजेंद्र केरकराक घेवन प्रत्यक्ष म्हादयच्या खोऱ्यान वचून तपास करतात. कितें बाब जालां, प्रत्यक्ष उदक कितलें येता, हाजे पयलींच उदक वळयलें काय कितें? तर अशे तरेचे तुमचे भाजपाचे कडून फुडारी गेल्ले दिसती पडना. हे ते आतां करतात. हो विशय जे उदक डायवर्ट केलां हें हांवें 8 वर्सां पयलीं पळयलां. म्हणजे हांव सांगता हें कंटिन्युअसली हें हांवें 2012 आमदार जालो तेन्नाय वचून पळयलां, म्हणजे अनऑफिशियली पळयलां. आनी 2017 हांव सभापती आसतनाय बी हांवें सगळ्या आमदाराकूय बी त्या जाग्यार आपयल्ले आनी प्रत्यक्ष वचून कशा पद्दतीन डायवर्ट जाला, कशा पद्दतीन तेंच्यांनी काडला. 3.5 किलोमिटर फ्रॉम द कणकुंबी टू द मलप्रभेच्या नाल्या पर्यंत तेंच्यांनी 20 मीटर खोल खणून जो तेंच्यांनी कॉन्क्रीट नालो तयार करून परत आसा तसो कवर केला. हे प्रत्यक्ष हांवें तो खंटा आसतनाय पळयला. आनी हे खंटा ते
काम 10 ते 12 हेज्या पर्यंतच चालू आशिल्लें. आमी सगळे जाण बेळगांव येतना वयतना पळयताले. म्हाका दिसता तेन्नातले सगळे राजकारणी आनी मंत्री आसले तेय बी बेळगांव येताले वयताले. तांकांय दिसताले म्हणल्यार तांकां एक दीस थंय रावन ते बाबा नक्की कितें चल्लां तें आडोवपाचो आमी प्रयत्न करुया. हें तेंच्यांनी करूंक ना. आतां उलोवपा खातीर आनी आतां गेले म्हणून कांयच फरक पडपाचो ना. कळसा आनी भांडुरा हे जे पळय आतां ते वळोवपाक सोदतात ह्यो उपनद्यो, थंय आमचे प्रतिनिधी वचून पळोवन आयल्यात. त्या प्रमाणे ते म्हणटात की जवळ जवळ ताणें जे पळय बंधाऱ्याची उंची वाडयल्या ते दिसता की उदक डायवर्शन सुरू जालां आनी गोंयच्या अर्दान सामकें बारीकशे एक उदकाचे पळय झरे व्हांवनात तशे तरेचें उदक येता. हाजे फुडें तुमी जे जे कितें प्लॅन केल्यात म्हादईचेर जलविद्युत प्रकल्प आसतलो किंवा उदका खातीर अशे तरेचे जलाशय निर्माण करप ताका बाद येवपाचें काम सुरू जालां अशे तरेचो एक कळसा आनी हलतारा हाजेर सुरू जालां. बंडुरा हो म्हादईच्या उगम स्थानाचेर आसा. थंयसर कसलेंच काम सुरू जावंक ना प्रॅक्टिकली एज फॉर एज माय इन्फॉर्मेशन टील डेट पर्यंत. एका हेजेर फक्त सुरू जाल्लें आसा जे नियर टू द कणकुंबी आसा थंयसरूच. ताज्या पलीकडे बाकीच्या जाग्यांचेर सुरू जावंक ना. तुमी म्हणटा तें बरोबर आसा. हांवूय तें मान्य करता की जें उदक गोंयच्या वाटेन डायवर्ट जातलें खूब मोठ्या प्रमाणांत येतालें तें डायवर्ट जावन त्या नाल्यांतल्यान तें मलप्रभेच्या एका ल्हानशी ब्रांचात तिका वचून मेळटा. सो हाजेर आतां सगळे लोकांक ऑफकोर्स एका एक विशय जो लिगली जो झगडप वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटींतल्यान जे एक्चुअली म्हणजे जरी म्हटलो की आमी ट्रिब्युनल अवॉर्ड ट्रिब्युनलान दिल्लो म्हादई अवॉर्ड जो आसा हो चॅलेंज केला सब्जेक्टेड टू डेट. म्हणजे वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी फॉर्म केल्या उपरांत जें उदक तांकां डायवर्ट करपाक परमीट केलां तितकें डायवर्ट करप, उरलेलें उदक आमच्या सायडींतल्यान येवप आनी उरलेलें उदक विदीन द बेजीन यूज करप हाज्या खातीर आमी जर लावन धरले आसत निश्चित रित्या आमची क्वॉन्टिटी जितकी आमकां येवपाक जाय तितकी क्वॉन्टिटी ही आमकां येवपाक शकतली. तो प्रयत्न आमी करप गरजेचो आसा. तुमी परत कोर्ट किंवा जल प्राधिकरण हाजे उल्लेख केलो. म्हजो निमाणे प्रश्न तुमकां गोंयची बाजू लडपा खातीर आमचे वकील दिल्लींत सक्षम आसात तितलेच पावरफूल आसात. कारण तांची जी पळय नांवां येता कर्नाटकाची ते देशांतले व्हडले व्हडले कायदेपंडीत कायदे तज्ञ अशीं नांवां आमकां आयकूंक येतात. गोंयचोय वकील तितल्याच क्षमतेचो तितलोच आक्रमक आसचो पडटलो. आमची जी लिगल टीम आसा ही तितलीच सक्षम आसा आनी वेळ पडलो जाल्यार आमी लिगल एक्सपर्ट्स ओपिनियन हाजेर सातत्यात घेयत आसा. त्या खातीर आमी खंयसरूच लिगल बाजूत कमी पडचे ना. कारण आमचो एट प्रेझेंट जी केस पळयता तोय तितकोच त्या बाबतींत कायदेतज्ञ आसा आनी इन फ्युचर सुद्दां जर आमकां लागले आसत जाल्यार द बेस्ट ऑफ द बेस्ट एडवोकेट्स ऑन बोर्ड घेवपाची सरकाराची तयारी आसा. आमी ह्या बाबतींत खंयसरूच कॉम्प्रमायज करचे ना. थँक्यू प्रमोद बाब. तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी तुमी खुबशी जापो आक्रमक रितीन दिली. धन्यवाद तुमकां. आमी प्रमोद सावंत हांचे कडेन उलयताले. तुमी पळयलां म्हादईचो प्रश्न खूब किचकट खूब घुसपागोंदळाचो आनी तातूंत भितर राजकारण घुसलां. राजकारण घुसतकीर खंयच्याय प्रश्नाचें कितें घुसपागोंदळ जावं शकता ताचें ज्वलंत उदाहरण म्हळ्यार म्हादई. सावंत बाबान आमकां वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर हांवें तांकां वेगवेगळ्या प्रश्नाचेर सडेतोड प्रश्न विचारपाचो प्रयत्न केला. तांच्योय जापो तशाच पद्दतीन आयल्यात. आतां तुमी निश्कर्श काडपाचो आसा कोण बरोबर आसा आनी सावंतांचे पळय जे प्रयत्न चल्ल्यात म्हादय वळोवपाक दिवप ना हाजे फाटल्यान गोंयकार कितले प्रमाणात रावतले आनी गोंयकारांचो एकमुखी आवाज आनी एकमुखी प्रयत्न ह्या प्रयत्नान सरकारच्या प्रयत्नान फाटल्यान कितले घटपणान उबो रावतलो हो सगळे आमी आनी तुमी ठरोवपाचें आसा. धन्यवाद. म्हादय हे म्हाज्या खातीर राजकारणाचो विशय न्ही. थोड्या जाणांच्या खातीर तो राजकारणाचो विशय आसत. म्हाज्या खातीर गोंयच्या अस्मितायेचो विशय आसा. कारण म्हादय ही हांव म्हाज्या ल्हानपणीच्यान पळयतां ताज्या कुशीत हांव रावतां. त्या खातीर म्हाज्या खातीर तो तितलोच सेन्सिटीव विशय आसा. गोंयची अस्मिताय गोंयचें उदक आनी राखून दवरप गोंयचो सैम राखून दवरप हो तितकोच म्हत्वाचो आसा. त्या खातीर म्हणजे थोड्या जाणांक फक्त हो आमी वयर वयर राजकारण करुया हाजेर खंय तरी एक चार लोक सरकाराचेर टिका करता जाल्यार पळोवया. मुख्यमंत्र्याक दोश दिवया खास करून मुख्यमंत्र्याचेर टिका करुया हो एक तेज्या खातीर व्हडलो विशय थोड्यां खातीर जावन पडलेलो आसा. बट तसो विशय म्हाज्या खातीर ना आनी म्हाज्या सरकारा खातीर ना. आनी म्हणून तर ही लढाय हांव मनांतल्यान आनी काळजांतल्यान लडटां. गोंयकारांनी निश्चित रित्या ह्या लढाईत म्हाज्या बरोबर रावचें ही हांव तांकां विनंती. धन्यवाद प्रमोद बाब. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV.
गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळयात टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आणि महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबऱ्यो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. तो हम लोग शुरुआत करते हैं. स्टार्ट फ्रॉम हिज जर्नी in the film industry, and before that theater, I would like to know from him, from the master himself, what ignited his imagination to take up to the performing art. कैसे उनके मन में ये ख्याल आया कि परफॉर्मिंग आर्ट में आना है. सब थैंक यू इफी, थैंक यू सत्यजीत इंस्टीट्यूट, थैंक यू पंकज. नमस्कार आप सबको. आप मुझसे वहाँ पर बोल रहे थे कि मेरा पहला सवाल आपसे ये होगा कि आर यू नर्वस. आपने वो पूछा नहीं तो मैं उसका जवाब सोच के बैठा था. अब आपने मुझे नया सवाल कर लिया, ये तो धोखा दिया आपने मेरे को. दरअसल मैं खुद नर्वस हो गया. हाँ मुझे लगा मेरे को. बैठ जाओ, ठीक चल रहा दोस्त, बैठ जाओ साहब. ऑर्गेनाइजेशन ठीक जो नहीं ठीक चला वो चला नहीं, कोई बात नहीं, अब सब ठीक होगा. तो मैं जो आपने नहीं पूछा उसका जवाब दे दूँ. मैं हमेशा नर्वस हो जाता हूँ जब मैं किसी भी इवेंट पे जा रहा होता हूँ. आई एम
nervous because I want to give my best. I want to be honest to what I think, and I don't want to make ready-made answers. That's why आपने जब मुझे दोपहर को पूछा कि क्या मैं आपको सवाल बता दूं जो मैं पूछने वाला हूं, मैंने आपसे कहा था मत बताइए. I want to be spontaneous in my answers. I also get nervous before every performance on theatre. I don't eat the whole day till my show gets over. I get nervous when I'm coming to a session like this because nervousness gives you energy. Nervousness also makes you real. It makes you feel human. It makes you understand that you're somebody who wants to do his best. और जर्नी तो बहुत लंबी है. आप में से बहुत सारे यहाँ पर स्टूडेंट्स नजर मुझे आ रहे हैं और सब फ्यूचर एक्टर्स हैं. सब लोग एक्टिंग करना चाहते हैं कि जितने भी बैठे हैं. एक तो एक्टर वाली आवाज नहीं है तो ऐसा कैसे होगा. तो मैं छोटे से शहर में रहता हूँ. पैदा वहीं हुआ शिमला में और तब बहुत छोटा था. अब तो इट्स ए कॉन्क्रीट जंगल जैसे हर छोटा शहर अब हिंदुस्तान का बहुत बड़ा कॉन्क्रीट जंगल बन चुका है. तो मेरे फादर जो थे वो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में थे और मेरा पढ़ाई में कुछ इतना ध्यान नहीं लगता. मैंने कभी अपने एग्ज़ाम में 38% से ज़्यादा मार्क्स नहीं लिए कभी. और ये मैं बड़े इसलिए शान से कह सकता हूँ कि क्योंकि अब मैं इस कुर्सी पर बैठा हूँ, इसलिए आपको ये ध्यान नहीं देना चाहिए कि 38%. फिर मैं खेल कूद भी नहीं अच्छा. छोटे शहर में सपने देखना बहुत अच्छा लगता है, टाइम होता है. और मैं फिल्में बहुत देखता था. हमारे यहाँ 4 थिएटर थे, रीगल, रिट्स, रिगोली और शाही थिएटर. और एक्साइटमेंट ये होती थी कि हम फिल्म देखने जाएंगे. और फिर फिल्म पे जब पर्दे पर देखता था और मैं सोचता था कि यार मजा आएगा अगर मैं भी हूँ. दिस वाज ऑल नॉट रियलिस्टिक ड्रीम. इट वाज जस्ट बिकॉज समथिंग हैड टू डू. समबडी शिमला जैसी जगह में एक आदमी अकेला खड़ा हो जाता था, आसमान देखता था, 4 लोग पीछे जाके खड़े हो जाते थे. उनके पास टाइम इतना होता था, चाहे वो कुछ देख रहा हो या नहीं देख रहा हो. तो उस तरह से था. और प्लेज मैंने सोचा कुछ प्ले करता हूँ, कोई पहचान होनी चाहिए. तो होता ना मोहल्ले में जानता है यार वो जो फर्स्ट आता अपनी क्लास में उसको लगा के लाओ, या जो खेल कूद में बेस्ट है. मेरी कोई पहचान नहीं थी. तो मैं अपने टीचर्स की और अपने पेरेंट्स की नकल उतारता था और मोहल्ले वालों की नकल उतारता था. उनकी भाव भंगिमा देख के उनकी नकल उतारता. तो मेरा नाम पड़ गया जो नकल उतारता उसको लेकर आओ. So I was very happy that I have an adjective attached to my name. But I did not know whether I wanted to be an actor, to be very honest, because my father was too busy in earning enough money for the family. उनकी तनख्वाह 90 रुपये थी और 14 लोगों का हमारा परिवार था. और मैं आपको और मैं ये बताना चाहता हूँ कि एक्टर्स आर नॉट बॉर्न. ये बोलते ना अरे एक्टर पैदाइशी होता है, ऐसा कुछ नहीं होता. एक्टर अगर पैदाइशी होता तो मेरा पहला प्ले बहुत कमाल कर जाता. मेरा पहला प्ले जो था, मेरा पहला एक्टिंग स्टेंट था, वो डिजास्टर था. मैं 5th स्टैंडर्ड में था. हमारी क्लास टीचर ने एक प्ले चुना करने के लिए. प्ले का नाम था पृथ्वीराज चौहान. अरे नाम सुनिए तो वाह हो गया, मजा आ गया मुझे. और क्योंकि मैं क्लास में सबसे बुरा लड़का था, मेन रोल मुझे मिला और कोई क्वालिफिकेशन नहीं. मैं पतला था, बहुत पतला था. मतलब इतना पतला था कि आई कुड सी थ्रू ए की होल विद बोथ माय आईज. कभी कभी मतलब बहुत तेज हवा चलती थी तो मेरी माँ जो थी बस्ता भारी कर देती थी ताकि ये हिलता उलता ना जाए स्कूल. पर क्योंकि मिसेस बजाज मेरे घर के साथ रहती थी, जो हमारी क्लास टीचर थी, और वही डायरेक्ट करती थी, तो उनका बैग भी उठा के मैं लेके जाता था अपने स्कूल. तो मुझे लगता है इसलिए मुझे मेन रोल मिला. गुरु दक्षिणा पहले दे दी थी मैंने. हाँ मैं तो पृथ्वीराज चौहान की कहानी कुछ ऐसी है कि पृथ्वीराज चौहान को प्ले में संयुक्ता से प्यार हो जाता है. संयुक्ता जयचंद की बहन होती है और उसको उठा के वो ले जाता है. और प्ले से एंड में एक तलवार से हमारी बच्चों की लड़ाई होती था. 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे मुझे 3 बार उसके हाथ तलवार चलानी थी. और फिर वो गिर जाता है और मेरा डायलॉग था चला जा ना बकवास कर तू. तो जयचंद जो था वो एक दूध वाले का बेटा था. उसका नाम था नंद किशोर. वो मुझसे साइज में 5 गुना मोटा था.
दूध वाले का बेटा था। तो मैंने अपने घर वालों को बताया था मैं इस प्ले में मेन रोल कर रहा हूँ। मेरे पिताजी बड़े खुश थे। मेरे पिताजी बहुत मेरे बड़े फैन थे। फ्रॉम दैट प्ले टिल द लास्ट फिल्म ही सॉ ऑफ माइन, ही वाज अ वेरी वेरी ग्रेट एडमायरर ऑफ माय वर्क। तो उन्होंने कहा बेटा एंड में होता क्या? मैंने कहा मैं जीत जाता हूँ पापा, फिक्र मत करो। तो वो आए, तो जब पर्दा उठा और जयचंद का रोल कर रहा नंदकिशोर, जिसका निकनेम था नंदू, तो जब पर्दा उठा तो मैंने देखा एक तरफ खेर खानदान के चमकते सितारे, पतले पतले क्लर्क, टीचर, बंदे, दूसरी तरफ नंदकिशोर का पूरा परिवार बैठा हुआ, मोटे हट्टे कट्टे टोले चौड़े वाले मूछ वाले। प्ले नाटक शुरू हो गया, मैं तो रिलैक्स था, मुझे पता था कि एंड में मुझे जीतना है। मिसेस बजाज की विंग्स में से देख रही थी। तो जब वो सीन आया तो मैंने पहली बार कहा कि चला जा न बकवास कर तू नंदू गिर। तो नंदू गिर गया जैसे उसको बोला गया था। फिर दूसरी बार बोला चला जा न बकवास कर तू नंदू गिर, नंदू फिर गिर गया। जब मैंने तीसरी बार बोला चला जा सडनली ऑडियंस में से नंदकिशोर का बाप खड़ा हुआ और बोला नंदू अब के गिरा तो घर ना आई हो। उसके बाद इतिहास पलटा, नंदू पलटा, ये रीलोड द हिस्ट्री। और जयचंद जी ने पृथ्वीराज चौहान को उठाकर ऑडियंस में फेंक दिया। तो ये मेरा पहला प्ले था डिजास्टर। फिर मुझे लगा कि मैंने काफी हीरो का रोल, तो मैंने डायलॉग वाला बोल दिए थे, तो अभी मुझे बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिलेगा। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसी और को दिया। फिर मुझे लगा चलो बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिलेगा, वो भी किसी और को दिया। मैंने कहा चलो बेस्ट कॉन्सोलेशन प्राइज में वो नंदकिशोर को मिला, मतलब मुझे कुछ नहीं मिला। तो मैं शाम को अपने घर में बैठा था। संयुक्त परिवार में जब किसी की कोई बच्चे की हार होती है या उसकी बेइज्जती होती है तो कोई उससे नजरें नहीं मिलाता है, तब उसको अवॉइड करते हैं। तो सब मुझे अवॉइड कर रहे थे। तो मैं आगे कॉर्नर में बैठा था। तो फिर पिताजी आए 7:30-8 बजे के करीब, और वो एक जंगली पीले फूलों का गुच्छा जिसे कहते हैं वो लेकर आए, गुच्छा। और वो कॉर्नर में आके मेरे पास बैठे, बोले ये तेरे लिए है। मैंने कहा क्या हुआ, ये आप मुझे क्यों दे रहे हैं? कहता ये हारने के लिए नहीं है, ये ट्राई करने के लिए है। तूने ट्राई किया, बहुत बड़ी बात है। ये क्या बात है? तो उसने मेरी हिम्मत बांधी। तो हालांकि इसमें आपका कोई दोष नहीं था, नंदू की शक्ति और परिवार वालों का समर्थन था। तो आपने खुद से कोई ऐसा गुफ अप किया है जिसके बाद आपकी जिंदगी का वो बड़ा माइलस्टोन हुआ और बहुत कुछ मिला? जब तक गुफ अप ना हो तब तक आप एक्टर कैसे बन सकते हैं? आई थिंक जो एक्टर गुफ अप नहीं करता वो एक्टर नहीं होता, वो कैरेक्टर होता है। कैरेक्टर भी CORECT। कैरेक्टर की स्पेलिंग ठीक बोली ना? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। थैंक गॉड। मुझे अंग्रेजी में हिंदी में सोचता हूँ तो जब अंग्रेजी में बात करता हूँ तो मुझे घबराहट होती है। नहीं, आई थिंक मुझे गुफ अप से कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं बहुत सारे एक्टर्स को बोलता हूँ कि डोंट वरी अबाउट कितने रीटेक्स हो रहे हैं, एंड में वही जाएगा जो ओके टेक होगा डायरेक्टर का। बहुत गुफ अप हो। मैं तो उसके बाद अगर मैं आपको नेक्स्ट प्ले के बारे में बताऊंगा तो आप और घबरा जाएंगे। बताऊं मैं आपको नेक्स्ट? प्लीज बताइए। तो हिंदी मीडियम स्कूल में था मैं, DAV हायर सेकेंडरी स्कूल में। हिंदी मीडियम स्कूल वालों को बड़ा कॉम्प्लेक्स होता है कि इंग्लिश मीडियम स्कूल की लड़कियां उनको नहीं देखती हैं, उनका कोई इंटरेस्ट नहीं होता उसमें। वो बेचारों को बहुत ऐसा एक कॉम्प्लेक्स सा होता है। तो हमारे एक बारी 9th स्टैंडर्ड में हमारे प्रिंसिपल साहब ने डिसाइड किया कि वो इस बार एक इंग्लिश प्ले डायरेक्ट करेंगे, क्योंकि हमारे आसपास से 5-6 इंग्लिश मीडियम स्कूल के लड़के फेल हो गए थे और उन्होंने हमारा स्कूल ज्वाइन कर लिया था। तो हमारे स्कूल में तो हीरो थे, वहां से फेल हो गए, हालांकि आए थे। ठीक ना, तब नया हम आजाद हुए थे, मगर अंग्रेजियत की हमारे को फिर भी आदत थी। तो उनको प्ले डिसाइड हुआ मर्चेंट ऑफ वेनिस, शेक्सपियर का। और चूंकि मैं बड़ा मतलब समोसे वगैरह चाय वगैरह लेके जाता था रिहर्सल में, तो मुझे तरस आ गया। तो मुझे भी एक रोल मिल गया क्लर्क ऑफ द कोर्ट का। मेरा कुछ काम नहीं था, मुझे बस वो एक फेदर जैसा था, उससे मैंने बस लिखना था जो भी जज बोल रहा है। और मेरे 3 डायलॉग थे। जज बोलता है क्लर्क ऑफ द कोर्ट रीड आउट द चार्जेस। तो फिर मुझे 3 लाइनें पढ़नी थी। चार्जेस अगेंस्ट यू आर फॉलोइंग, चार्ज नंबर 1, चार्ज नंबर 2, ले आओ लड़की देखने आए हैं, लड़की चाय लेकर आई, हमें लड़की पसंद है।
तो वैसे ही लगा बिल्कुल दो बुजुर्ग लोग बैठे हैं, लड़का नहीं आया अभी तक। आपका नाम क्या है? बहुत अच्छा, थैंक यू। तो 3 में जो चार्जेस अगेंस्ट योर फॉलोइंग, चार्ज नंबर 1, चार्ज नंबर 2, चार्ज नंबर 3। फिर 5 बार रिहर्सल हुई और 1 महीना फिर पर्दा खुला तो मेरे पिताजी वहीं 7th रो में बैठे हुए थे और नाटक शुरू हो गया। तो सडनली प्रिंसिपल, उसने हेडमास्टर ने बोला, क्लर्क ऑफ द कोर्ट, यू रीड आउट द चार्जेस। वो मैं भूल गया, तो वो कागज तो मेरे पास था नहीं जिस पर चार्जेस लिखे हुए थे, क्योंकि मैं लिख के पढ़ रहा था, वो पता नहीं कहा। तो मुझे लगा कि अंग्रेजी का एक जो शेक्सपियर लिखता है, तो मैं खड़ा हो गया, मैंने कहा Thou read out the charges, teacher said that yesterday। और मैं मुंडी लाने लगा, तो लोग हैरान हुए। तो प्रिंसिपल अपना जो जज था उसने तो बोला था, उसने कहा नो यू रीड आउट द चार्जेस। मैंने कहा Thou read out the charges, प्रिंसिपल said that yesterday। और ऑडियंस का हंस के बुरा हाल हो रहा था, उनको लग रहा था कि हीरो तो यही है। और मेरे पिताजी सबसे ज्यादा हंस रहे थे कि बेटा क्या कॉमेडी कर रहा है। ये हुआ फिर फिल्मों में जो मैं एक बात बताता हूँ, जब आप मुझे लगे ना कि मैंने कोई अच्छी बात कही या मैंने कोई फनी बात कही, मैं अपना सर खुजाऊंगा और आपको लगेगा ताली मारनी चाहिए, जरूर। मैं कोई बात बताना चाहता हूँ कि एक्टर शादी की उस घोड़ी की तरह होता है कि जब तक बैंड बजा ना बजे ना तब तक आगे बढ़ा ही नहीं बढ़ता है। अप्रोच समय से मैं रेगुलर इंटरवल्स पे एनर्जी। It's okay. So to answer your question, I think one should not be worried about goof ups. Goof up तो होने चाहिए। अभी इतना बड़ा मतलब not to run down what happened here, but ये goof up था ना, goof up। But my father used to say, मेरी बातचीत में आपको मेरे दादाजी और पिताजी की बातें बहुत सुनाई देंगी, क्योंकि मैं संयुक्त परिवार से आया था और मैंने पहले 18 साल संयुक्त परिवार में गुजारे थे और जो भी मेरी जीवन की शिक्षा है वो वहीं से हुई। तो मैं अपना रिपोर्ट कार्ड लेके, जैसे मैंने आपको बताया कि मेरे 38% से ज्यादा कभी मार्क्स नहीं आए, मैं अपना रिपोर्ट कार्ड लेके अपने पिताजी के पास गया था साइन करवाने के लिए। करना होता था ना, आपने करवाया। तो मेरे पिताजी ने मेरा रिपोर्ट कार्ड देखा और उन्होंने कहा कि तू अपनी क्लास में 59 आया। मैंने कहा हाँ जी। तो कहते स्टूडेंट कितने? मैंने कहा 60। तो मुझे लगा कि मुझे डांटेंगे, मुझे कुछ बोलेंगे, लेकिन उन्होंने थोड़ी देर बाद मुझे कहा कि एक बात तो है बेटा कि जो लड़का फर्स्ट आता है ना, उसको हमेशा टेंशन रहती होगी कि उसको फर्स्ट आना है। वो सेकंड भी आता होगा तो उसको लगता होगा कि उसका डिमोशन हो गया है, लेकिन जो 59 आता है वो 48 आ सकता है, वो 37 आ सकता है, 23 आ सकता है। एक काम करना, नेक्स्ट टाइम टू 48 आ जाना। फिर उन्होंने एक सेंटेंस बोला कि याद रखना बेटा, फेलियर इज एन इवेंट, नेवर ए पर्सन। इवेंट फेल होता है, इंसान थोड़ा फेल होता है। तो उस बात से मेरे दिल से फेलियर का डर निकल, इसलिए मुझे गूफअप ज्यादा नजर नहीं आती, बिकॉज गूफअप इज एन इवेंट। आई एम नॉट द कॉज ऑफ द फेलियर। जिस दिन मैं मान लूंगा अपनी हार, उस दिन फिर मेरा फेलियर होगा। 532 किरदार निभाने के बाद डू यू हैव एनी कैरेक्टर इन योर माइंड जो अब भी आपको लगता है आई वांट टू प्ले दैट कैरेक्टर, या उस तरह का कुछ? पंकज, आप मुझसे सवाल 30 साल बाद ही पूछे को तो मैं कहूँगा 125, 100-200 कैरेक्टर्स रह गए। अभी तो मैंने इंटरवल भी नहीं पे पहुंचा मैं अपने। देखिए, ये दुनिया के सोसाइटी के फंडे हैं कि बेटा तो फंसा। कौन है? पानी की सब जरूरत। तीसरी बार वासी ले चुका बच्चा, पानी है यार, तू पानी पी क्यों नहीं रहा? पानी पिया, थोड़ा सिर पे डाल लो, डालो डालो, अच्छा लगेगा। हाँ डालो, शाबाश, पानी सिर पे डालो थोड़ा सा। एक मिनट रुको, एक मिनट रुको। ओम श्री गणेश नमस्ते। हो रहा है मेरे साथ आज गाना जा रहे हो, दूसरा वासी ले रहा है, ऐसा नहीं होने दूंगा। मैं बड़ा खतरनाक एक्टर हूँ।
So that is why you cannot call me thespian, legend, veteran, because I'm an alert actor. Yes. That's why I don't, because मैं अपने सर पर, अपने कंधों पर अनुपम खेर का बोझ लेके नहीं घूमता हूँ. मुझे अटेंशन चाहिए ऑडियंस की. मुझे लगता है कि मैं अगर फुल अटेंशन में बात कर रहा हूँ, नॉट इट्स योर फॉल्ट, आप सुबह से थके होंगे, कुछ लंच भी आपने दबा के खाया होगा. हाँ? बहुत लग रहा है. So I think it's important to give memories to people. It's important to live every moment. It's important to be there. It's important. Life is so beautiful. You're so lucky, not because I am there, because you're here participating in the 53rd IFFI Goa Festival. You're sitting here in an air-conditioned room, listening to where the mics are working. I have been part of it. I've conducted classes on the beach. Not that you need to do that, but हमारे यहाँ कंप्लेन करने की बहुत आदत है. कंप्लेन करना लगता है कि मैंने अपना काम कर दिया, मैंने क्रिटिसिज्म कर दिया, मैंने अपना कंट्रीब्यूशन मेक कर दिया. नो, लाइफ इज अबाउट डूइंग थिंग्स, नॉट क्रिटिसाइजिंग थिंग्स. क्रिटिसिज्म कैन नेवर गिव यू सेटिस्फैक्शन. व्हाट वर्क कैन डू यू, आई गिव इट टू यू. The action of this sprinkling the water reminds me of Virat Gorakhpuri. बहुत जब बुजुर्ग हो गए, उनको कुछ यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स आए कि फंक्शन में आपको लेके जाना है, तो उन्होंने पूछा कैसे ले जाओगे, मैं तो चलता फिरता नहीं. तो उनको उठा के ले गए और माइक लेते ही उनमें अलग ऊर्जा आई और उन्होंने बोला ऑडियंस को कि आने वाली नस्लें फख्र करेंगी तुम पर कि तुमने फिराक को देखा था. वाह, ये फिराक का आपका मुकाबला नहीं कर सकता, बट आई थिंक इट्स वंडरफुल टू बी here talking to you about my life. How many millions of people come to city of Mumbai to make it big? Their dreams, उनमें से 0.1% लोगों के ड्रीम पूरे होते हैं. एंड उनमें से मैं हूँ एक क्लर्क का बेटा, कहाँ से कहाँ पहुँच गया, कहाँ पे आया और आज अपनी 532nd फिल्म के बारे में बात कर रहा है, आपसे बात कर रहा है. मेरा इंट्रोडक्शन कितना अच्छा दिया है इन्होंने, इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है. सर, आपकी परफॉर्मेंसेज में स्क्रिप्ट के अलावा जो आपके खुद के एज एन एक्टर इम्प्रोवाइजेशंस होते हैं, उसका कितना रोल होता है, उससे कितनी पुश मिलती है उस सीन में इम्पैक्ट क्रिएट करने में? सो मैं बताता हूँ कि ट्रेनिंग के कितने फायदे होते हैं. ट्रेनिंग का फायदा ये भी है कि आप अलर्ट रहते हैं इन टर्म्स ऑफ रीडिंग द स्क्रिप्ट. मैं तो 3 साल मैंने ड्रामा स्कूल में किए हैं, 1 साल मैंने चंडीगढ़ में किया है, फिर 2 साल मैंने पढ़ाया है डिपार्टमेंट ऑफ थिएटर इन लखनऊ में. बहुत कम ऐसे स्क्रिप्ट हैं जहां पर मुझे किसी भी एक भी लाइन चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी. सारांश ऐसा स्क्रिप्ट था जिसका हमने इम्प्रोवाइज, भट्ट साहब जो है वो इम्प्रोवाइज करते हैं, महेश भट्ट साहब इम्प्रोवाइज करते हैं, वो एक्टर को इन्वॉल्व करते हैं. 2 स्क्रिप्ट ऐसे थे जिसका एक भी लाइन चेंज करने के लिए नहीं मिली. एक थी नीरज पांडे की अ वेडनेसडे और दूसरी थी दिवाकर बनर्जी की खोसा का खोसा. वो जैसा का जैसा आया था मैंने वैसा करा. वंडरफुल स्क्रिप्ट्स, वंडरफुल मूवीज, अमेजिंग. बट कॉमेडी जो फिल्में होती है उसमें मेरा कंट्रीब्यूशन बहुत होता है, बिकॉज मुझे आई लाइक टू क्रिएट कॉमेडी. आई लाइक टू सॉर्ट ऑफ सबसे बड़ा आपको मैं जो अपनी हर स्टूडेंट्स की क्लास में जो मैं बोलता हूँ कि एन एक्टर शुड बी रेडी टू मेक ए कंप्लीट फूल ऑफ हिमसेल्फ. इफ यू आर रेडी टू मेक ए कंप्लीट एस ऑफ योरसेल्फ, देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ ओपन यू. प्रॉब्लम यह है कि हमारी खुद की झिझक, खुद की करेक्ट ऐसी कोई बेवकूफाना चीज ना करूं जिसमें लोग हंसेंगे. अरे हंसने तो ना क्या फर्क पड़ता है, मतलब ऐसे करके हंसना नहीं, आप खुल के हंसो, खुल के करो सब कुछ करके. जब तक आप बेवकूफ ना बनो तब तक आप एक्टर नहीं बन सकते. तो जब भी कॉमेडी, अच्छा मैं पढ़ा लिखा एक्टर था, जब मैंने सारांश की तो चलो लगा कि तेरे बड़े फोन आते हैं बच्चे, बंगाली में भी फोन आ रहे हैं. बंगाली क्यों आते आ रहा है फोन. एक इमरजेंसी कॉल भी लिखी हुई है. वाह. All secrets talk to you after 3 hours. So या तो तुम्हें आना नहीं चाहिए था यहाँ. So and also as actors and people don't take yourself seriously. आप
किसी पर एहसान नहीं कर रहे हैं, आप दुनिया का नक्शा चेंज करने नहीं आ रहे हैं। आपके बाद भी पहले भी एक्टर्स आए, आपके पहले भी बहुत कलाकार आए और आपके बाद भी आएंगे। आप इतिहास के पृष्ठों पे अपना नाम लिखवाने नहीं आए, आप अपना लाइफ इज अ जर्नी नॉट ए डेस्टिनेशन, एंजॉय दैट जर्नी। तो जब मैंने सारांश की तो बिल्कुल ठीक कि भाई पढ़ा लिखा एक्टर है, अच्छा रोल मिला है, मैंने उसमें काम किया है। और हालांकि 28 साल का था तो मेरा आई वाज नॉट मैरिड, आई डोंट ऑब्वियसली हैव अ चाइल्ड, बट द स्टोरी वाज अबाउट अ फादर हु लूजेस हिज सन इन अमेरिका एंड हाउ ही कोप्स विद द डेथ ऑफ हिज ओनली सन इन न्यूयॉर्क। तो दूसरी फिल्म जब मुझे मिली, उसमें मुझे सारांश में मुझे पूरी फिल्म का 10,000 रुपया मिला था। तो मुझसे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि तो फिर आपने कैसे किया, आपने क्या मेथड, आपने स्टेनिस्लॉवस्की मेथड इस्तेमाल किया जब सारांश कर रहे थे, आपने मेथड एक्टिंग इस्तेमाल किया, क्या आपने किया? तो मैंने सोचा मैंने क्या किया? तो मैंने सोचा कि एक तो 6 महीने तक मैं वो बूढ़े का बनने का पूरा मैंने प्रैक्टिस किया। Acting is about practicing. The more you practice, the more fluid you can become. तो मैंने बहुत वो स्टिक मेरे पास अभी भी है 38 इयर्स के बाद, जो मैं स्टिक के साथ चलता था मेरे ऑफिस में, धोती पहन के सोता था, मैं बूढ़ों की तरह बैठता था, शिवाजी पार्क में जाता था, ऑब्जर्वेशन करता था। मगर उसमें एक सीन था कि वो जब वो आपने जिसका जिक्र किया कि मैं वो एशेज लेने, अपने बेटे की एशेज लेने जाता हूँ और वो कस्टम सीन में वो पूछता है कि, और वो कहता है कि मैं टीवी लेने गया है। तो भट्ट साहब ने कहा कि भाई वो सीन है, वो तो बड़ा इंपॉर्टेंट सीन है, कैसे करोगे? मैंने कहा पता नहीं, देखते हैं। लाइनें भी उन्होंने सुबह ही लिख के दी क्योंकि वो इम्प्रोवाइज करते थे। और मैंने भट्ट साहब से सुबह फिल्म सिटी में शूटिंग थी, तो मैंने उनको कहा कि भट्ट साहब मैं इसका एक ही टेक करना चाहूंगा क्योंकि 2 बार नहीं होगा ये, तो आप कैमरा तैयार रखना और मैं कैमरा की तरफ अपनी पीठ रखूंगा और जब मैं ऐसे करूंगा तो आप समझ जाना कि मैं तैयार हूं, फिर आप एक्शन बोलो। तो जब मैं मुड़ गया तो मैंने ये नहीं सोचा कि इस बूढ़े का बेटा चला गया है, मैंने सोचा कि यार मुझे 3 साल हो गए यहाँ पर काम ढूंढते और मुझे काम मिलने लगा और मैं रेलवे स्टेशन पर सोता हूँ। मैं पढ़ा लिखा एक्टर हूँ यार, मेरी बहुत बेइज्जती होती है, मुझे से बात क्यों उठाता है? टीवी लेने नहीं आया हूं मैं, अपने मरे हुए बेटे की हत्या लेने आया हूं। एक बाप अपने बेटे की राह पर अधिकार है या नहीं, तो उसके लिए भी मुझे ऊपर रिश्वत देनी पड़ेगी। आपके पास इतना वक्त होगा मुझे मेरे बेटे की हत्या दिला दीजिए प्लीज। तो ये standing ovation to the master for his performance after so many years, 500 touchdowns. What a performance! So the most, thank you. 1 minute, millions of people would have seen this on screen, but I think we 200 are the luckiest ones. Thank you very much. So the idea is, इंसान एक्टर जो है वो भरा हुआ होना चाहिए, हमेशा भरा होना चाहिए, क्योंकि उसका खजाना जो है वो उसके इमोशंस हैं, इसलिए उसको अपने जिंदा होने का एहसास हमेशा रहना चाहिए। हमारे 3 ही तो हथियार हैं, ऑब्जर्वेशन, इमेजिनेशन एंड इमोशनल मेमोरी। अब मेरा उस बेटे से कोई लेना देना नहीं था, बट आई यूज्ड माय सिचुएशन एट दैट टाइम टू enact out that scene. That's why that's one of the most iconic scenes of Indian cinema. And that for the moment for us. Thank you so much for performing. It's important. You see, as I said to you, acting is not about thinking; it's about doing. हमारी क्लास में एक लड़के थे, उनका नाम नहीं लेना चाहता, बेचारे आप किताब की दुकान चलाते हैं, तो वो
बोलते थे कि हमारे टीचर, एक्टिंग के टीचर, कि बेटा आपकी 10 लाख रुपए की लॉटरी लगी है, आप डायलॉग बोलिए। तो वो कहते थे कि मेरी 10 लाख रुपए की लॉटरी लगी। फिर उसके बाद बोलते थे कि बेटा अब दूसरा इमोशन है, अब आपकी मदर की डेथ हो गई है, तो आपका कैरेक्टर क्या है? तो वो बोलते थे मेरी माँ मर गई। तो कहते यार ये तो कुछ डिफरेंस आ नहीं रहा। तो कहते थे सर जी यहाँ बहुत कुछ हो रहा है, यहाँ नहीं आ रहा है। तो यू हैव टू बी एबल टू एक्सप्रेस, you have to be acting as about to do it, not to think about it. It's important in anything in life. आप सड़क क्रॉस करना चाहते हैं तो आप इधर उधर देखते हैं, फिर क्रॉस करते हैं, या उधर नहीं देखते हैं, खाली क्रॉस करते हैं। बैठ के आप सोचो कि मैं कर रहा हूँ सड़क क्रॉस, तो वो नहीं हो सकती है। So training helps you. Theater helps you. I don't know what question you were asking, but I answered. So the question was on improvisation. Yeah, how do you? हाँ, तो मैंने जब सारांश कर ली, फिर मुझे लगा कि मुझे पूरी फिल्म 10,000 रुपये मिले थे उस पूरी फिल्म में। फिर एक दिन सडनली जब आप सक्सेसफुल हो जाते हो तो एक आदमी आया, बोला कि मैं अशोक पंजाबी हूँ, मैं आपका सेक्रेटरी हूँ। मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो दूसरा एक बच्चा आया छोटा सा, उसने कहा जी मैं दत्ता सावंत हूँ, मैं आपका स्पॉट बॉय हूँ। फिर एक PR राणे आए, बोले कि मैं आपका कुछ और हूँ, ऐसे भी बोल गया, चार्टर्ड अकाउंटेंट। और अशोक पंजाबी टिपिकल हिंदी फिल्म वाले सेक्रेटरी, उन दिनों बड़ी टिपिकल लोग होते थे, वो पान चबाते हुए, व्हाइट कपड़े पहने हुए और व्हाइट जूते पहन के। तो मुझे ले गए कि आपको अभी दूसरी फिल्म की शूटिंग, मतलब साइनिंग के लिए कहानी सुनानी है रमेश बहल की। तो रमेश बहल एक फिल्म बना रहे थे जवानी, उसमें तो मैं सुनने गया तो अशोक पंजाबी जी ने कहा इट वाज वेरी फनी। उन्होंने कहा अनुपम जी मैं आपके पाँव पे पाँव रखूंगा और अगर मैंने आपका पाँव दबाया तो इसका मतलब है आप गलत बात कर रहे हो। मैंने कहा ये एक्चुअली ऐसा बोल रहे हैं, इज ही रियली फॉर रियल, इज ही टॉकिंग सेंस? बट उन्होंने गए तो टेबल का और उन्होंने अपना पाँव मेरे पाँव के ऊपर रख दिया। मुझे सब बड़ी हंसी वाली बात लग रही थी। तो उन्होंने कहा कि तुम पैसे की बात मत करना, पैसों की बात मैं करूंगा, सिर्फ रोल सुनना। तो रमेश बहल जी ने कहा जी कहानी है जी, आपका रोल है, आपके ऑपोजिट आप या तो आप मौसमी चटर्जी के साथ काम कर सकते हो या फिल्म में, या एक शर्मिला टैगोर। फिर उन्होंने कहानी सुनानी शुरू की और मेरे मन में चल रहा है मुझे कौन अच्छी लगती है, शर्मिला टैगोर अच्छी लगती है, हमारे प्रेम देखी थी, वो देखी थी, ये देखी। मैंने कहा मैं वो शर्मिला टैगोर वाला जी वाला रोल करना चाहता हूँ। नहीं वो तो वो खुद कर रही है, मतलब आप उनके हस्बैंड का रोल करना चाहते हैं। और फिर पैसों की बात आई तो मैंने कहा 10,000 रुपया सारांश के लिए मिला है तो यहाँ पर कम से कम 20,000 तो मिलेगा। तो रमेश बहल जी ने अशोक पंजाबी जी से पूछा कि कितना लोगे, तो मैं कुछ बोल रहा था, पैर दबाया उन्होंने। तो उस पर अशोक पंजाबी ने कहा इतना। मैंने कहा बड़ा अजीब आदमी 10,000 रुपये मांग रहे, मेरी औकात ही नहीं थी सोचने की ज्यादा। तो इस पर रमेश बहल जी का रिएक्शन था पागल हो गया, इतना कहां से दूंगा। ये बड़े अजीब है, कमर्शियल फिल्म वाले हैं तो ज्यादा पैसा देते नहीं है। तो फाइनली एक लिफाफा आया और वो थोड़ा भारी था, उन्होंने कहा ये आपका साइनिंग अमाउंट है। तो मैंने कहा अच्छा, और इसके बाद क्या था, इसके बाद हम जैसे जैसे फिल्म बनी वो 10,000 रुपए कैश। मेरी 100 साल की फैमिली में किसी ने 10,000 रुपए साथ में नहीं देते। तो जब मैं बाहर निकला लिंकिंग रोड पे तो मुझे लगा सब लोग मुझे देख रहे हैं और इनको सबको पता है मेरी जेब में 10,000 रुपए। तो मैं सबसे पहले अपने ब्रदर को जाके बोलना चाहता था कि यार 10,000 रुपए में फिल्म साइन की, मतलब 80,000 में साइन की थी, 10,000 कैश मिला। तो मैं जब टेलीफोन बूथ के कार एक्सचेंज के पास टेलीफोन बूथ है, टेलीफोन बूथ पे मैं बात करने लगा तो मेरा भाई टिन फैक्ट्री में काम करता, तो वहां आवाज चल रही थी खड़ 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 खड़। तो गिलास का डोर था, जैसे मैं फोन करने लगा एक गाड़ी वाला पीछे बाहर खड़ा हो गया। मैंने कहा इसको पता है दादा ये यहाँ पे मुझे मार के मेरे दिमाग में चल रहा है। मैं अपने भाई को कह रहा हूँ 10 मिले 10 मिले। वो कह रहा क्या 10 मिले? मैंने कहा पता नहीं सकता पर 10 मिले 10 मिले। तो हमने डिसाइड किया कि हम शाम को हॉलीडे इन में मैं और मेरे साथ के 2 स्ट्रगलिंग एक्टर्स जाएंगे, शराब पियेंगे, चिकन तंदूरी खाएंगे, सब कुछ खाएंगे और सारे 10,000 रुपये उड़ा लेंगे। हम सब लोग मिले और
बहुत कुछ मंगवाया हमने, बियर मंगाई, चिकन तंदूरी, चाइनीज, जो भी मंगा सकते थे। मैंने कहा बिल आएगा 9,000 का, 1,000 रुपया टिप दे दूंगा। अब मेरी किस्मत शुरू हो गई है। बिल आया 847 रुपया। मैं बड़ा उदास हुआ, पर आप यकीन नहीं करेंगे जितना मजा मुझे वो 10,000 रुपये खर्च करने का आया है ना, वो मुझे आज तक नहीं। तो भट्ट साहब ने मुझे कहा था, अनुपम डोंट टेक योरसेल्फ सीरियसली, जो काम मिले वो कर लेना। और मनमोहन देसाई जी मुझे सारांश की शूटिंग के दौरान मिले थे, उन्होंने मुझसे कहा था कि अनुपम कीप योर डायरी फुल, डेटे फुल रखो, जो काम मिले, काम से काम मिलेगा। तो मैंने एक हफ्ते के अंदर 57 फिल्में साइन अपने आप में रिकॉर्ड है, अपने आप में रिकॉर्ड है। हाँ, और उसके बाद 90s की जब फिल्में आई, मैं ऐसे इसलिए 90s 80s बोल रहा हूँ क्योंकि ये हकीकत है, इसलिए नहीं कि मैं 90s का एक्टर हूँ, मैं 2022 का एक्टर हूँ। और एक साल मेरी 3 फिल्में ब्लॉकबस्टर हुई। तो उन्होंने कहा कि तो 90s में एक जोक था, जावेद अख्तर साहब ने कहा था एक महफिल में कि यू कैन नॉट मेक हिंदी फिल्म विदाउट 2 थिंग्स, रॉ स्टॉक एंड अनुपम खेर। तो अच्छा काम भी आता है, काम करना चाहिए, काम करिए, मत वेट करो कि मेरे पास कुछ ऐसा रोल आएगा जिसमें मैं झंडे गाड़ूंगा। अगर आप झंडे गाड़ने के काबिल है तो आप हर रोल में गाड़ेंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है दैट यू शुड बी एबल टू वर्क, यू शुड बी एबल टू स्टार्ट विद एनीथिंग। हमारे यहाँ ये बहुत है, अमेरिका वगैरह में जाओ तो जो पीछे से बैरे का रोल भी कर रहा है वो भी 3 साल के एक्टिंग का कोर्स कर चुका है, जो आपको आपके जूते साफ करता है सीन में वो भी कर चुका है, जो एक एक लाइन बोलने वाले तड़प रहे होते हैं। तो ये आप अपने खुद के दुश्मन मत बनिए, आप ही खुद के दुश्मन होंगे। नहीं यार, ऐसा नहीं है। जैसे जब मैं शुरू में आई डोंट लाइक द वर्ड स्ट्रगल, पर जब मैं काम ढूंढ रहा था तो पैम्पोर्ट करके एक जगह है जहां पर सारे बैंड्रा में, जहां सब लोग सीनियर काम ढूंढने वाले बैठते थे, तो मैं भी चला गया एक दिन बैठने उनके साथ। तो वहां दाढ़ी वाले लोग और थोड़ा सा ऐसे कॉन्फिडेंस वाले लोग क्या बातें कर रहे थे, 7 साल से काम कर रहा हूँ यहाँ पर, मैं 7 साल से काम ढूंढ रहा हूँ, ऐसी बात नहीं है, 7 साल से स्ट्रगल कर रहा हूँ मैं। तो मेरा फ्लैश फॉरवर्ड गया कि 7 साल बाद मैं भी यहाँ बैठा हूँ और कहूंगा 7 साल से काम ढूंढ रहा हूँ दोस्तों। उसके बाद मैं कभी नहीं बैठा। डोंट एवर सिट विद पीपल हु थिंक ऑफ एज लूजर्स, सिट विद पॉजिटिव पीपल, सिट विद पीपल, make friends who are better than you, make friends who are bigger achiever than you, who have bigger dreams than you. Don't waste your energy with people. You may feel comfortable. मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा बोलता हूँ, पहले दिन, हालांकि मेरा jurisdiction नहीं है बोलने का, मगर मैं बोलता हूँ कि in this training period of 3 months, don't fall into a relationship because it will deviate you from what you have come here for. बिकॉज फिर वो आपको वो इडियट बॉयफ्रेंड बोलेगा तुमने ये सीन में उसको हाथ क्यों लगाया था, तुम ये क्या कर रही हो, या वो कहेंगे, जो भी कहेंगे। आप यहाँ पर आए हो, आपको अर्जुन की तरह होना चाहिए, आपको सिर्फ चिड़िया की आंख नजर आनी चाहिए। इट्स अ तपस्या। यू कैन नॉट बिकम व्हाट यू नीड टू बिकम टिल यू पुट योर 100% इनटू व्हाट यू आर गोइंग टू डू इन एनी फील्ड ऑफ लाइफ। तो टेकिंग टूल्स को होंगे वो बस स्पॉट करके रखने के होंगे, सक्सेसफुल होने के बाद बात बढ़ेगी आगे। जैसे यार स्पॉट करके रखते होंगे, हाँ, रिश्ते को भी बढ़ाने नहीं नहीं जरूरत ही नहीं है, रिश्ते बदलते जाएंगे। मतलब आई विश पीपल हैव ऑफ कोर्स great romantic life and everything like, but that's not what they have come to do the actor prepares. They have come to make their dreams come true. तो मैं उनको बोलता हूँ कि मेरा बोलना ये सही नहीं है आपको, मगर मैं बोलना चाहता हूँ कि आप पछताओगे, क्योंकि 3 महीने में आपको जितना देखो, टीचर तो वही होते हैं, शिक्षा भी वही दी जाती है, उसमें से क्यों सिर्फ 5 लोग ही एक्टर बनते हैं और बाकी लोग आगे चले जाते हैं? क्योंकि इन 5 ने और कुछ नहीं किया है। इसमें बहुत त्याग की जरूरत है। मैं अभी भी सुबह, मैं अंग्रेजी में सोचता नहीं, मैं हिंदी में सोचता हूँ। जब मैं अमेरिका में या बाहर कहीं काम करता हूँ तो मैं सुबह 4:30-5 बजे उठ के अपनी लाइनें याद करता हूँ, ताकि मुझे लगे कि मैं एक रवानगी से बात कर रहा हूँ। वो मेहनत कोई खत्म ही नहीं होती। इफ यू वांट टू एक्सेल, यू हैव टू वर्क एवरी सिंगल डे and don't get impressed with yourself. Don't, and have a sense of wonder in life. क्या है कि आजकल प्रॉब्लम क्या है कि everything is on mobile.
तो इमोशंस जो है वो इमोजीज में चेंज हो गए हैं। तो आपको बस प्रैक्टिस करने का भी मौका नहीं मिलता। हाउ आर यू, स्माइली, हग, स्माइल, किसी मां, स्माइली, सब कुछ तो आपके इमोजीज में। तो आप आम जिंदगी में कैसे कर सकते हैं? You see, the point is, unless you experience the feeling of a handshake, which is powerful, which is full of life, which is full of energy, how can a handshake in an emoji make you feel that way? So decide what you want in life, and I promise you, you will get that. Coming back to the topic that we have today, what's the major difference that you see between the performances of stage and screen? एक कुछ अच्छा एक्टर स्टेज पे भी अच्छा होता है और स्क्रीन पे भी अच्छा होता है, और बुरा एक्टर स्टेज पे भी बुरा होता है, वो भी होता है। बट आई थिंक ऑन थिएटर यू हैव टू रीच आउट टू द ऑडियंस। लास्ट वाली ऑडियंस को अगर देखना है मेरे एक्टिंग परफॉर्मेंस, तो दे विल हैव, आई विल हैव टू प्रोजेक्ट इट टिल द लास्ट। एंड इन सिनेमा, इन कैमरा, द कैमरा कैन रीच आउट टू यू। द क्लोज अप इतना सा, मिड शॉट, लॉन्ग शॉट, हमारे यहाँ लास्ट में थिएटर में आई हैव टू रीच आउट टू हिम अगर मैं कोई लाइन है, तो उसमें प्रैक्टिस यू कैन विस्पर ऑल्सो एंड सॉर्ट ऑफ मेक इट रीच टू द लास्ट। दैट्स द मेन। द सेकंड, व्हिच इज मोर इंपॉर्टेंट देन द फर्स्ट वन, इज दैट मेक डिफरेंस ऑफ लाइव ऑडियंस। थिएटर में रीटेक नहीं होता है, जो एक बार आपने बोल दिया वो बोल दिया। सिनेमा में रीटेक होते हैं, इसलिए कभी कभी people take it easy. Theater में every day the audience is changing. I do a play based on my autobiography, और कुछ भी हो सकता है, जो 2.25 घंटे 2.5 घंटे का वन मैन शो है मेरी लाइफ के बारे में। रोज अलग अलग रिस्पॉन्स आता है, वही पंचेस होते हैं। कभी कभी लगता है उस पंच पे लाफ्टर नहीं आया, कभी कभी लगता है कि ऑडियंस रेस्टलेस है, कभी कभी लगता है कि कोई पीछे खांस रहा है, कोई पीछे उबासी ले रहा है, एक आदमी चुपके से अपना मोबाइल देख रहा है। तो आप बातचीत करते जा रहे हैं, तो यू हैव टू be alert, you don't have to focus. मेरे हिसाब से पूजा क्या होती है? पूजा is for concentration. You see, एक तो religious reason के लिए आप पूजा करते हैं, कुछ भी करते हैं, मंदिर जाते हैं, मस्जिद जाते हैं, गुरुद्वारे जाते हैं। I think why does it give you peace? Because you focus. This was a pregnant pause. आप सब लोगों ने 2 मिनट के 3 सेकंड के लिए सबने फोकस किया। पूरे इतने 300 के लोगों के ऑडिटोरियम में पिन ड्रॉप साइलेंस था जब मैंने आंख बंद की। तो जब 5 मिनट फोकस करते हैं, पूजा करते हैं, तो आप अपने आप को एनर्जी लेके आते हैं, अपने आप को फोकस करते हैं। थिएटर गिव्स यू फोकस। यू हैव टू, यू आर परफॉर्मिंग फॉर 2 hours. You have to have focus. You have to change your audience, change your performance according to the audience. डायलॉग वही रहते हैं, क्यूज वही होते हैं, एक्टर्स सेम होते हैं। हर रोज किसी दिन आपको लगता है कि बड़ा अच्छा शो गया, किसी दिन लगता है अच्छा शो नहीं गया। एक तो ये भी सेकंड डिफरेंस है। थर्ड थिंग इज दैट इट्स अ कंटिन्यूअस एफर्ट ऑफ 40 days of rehearsal. You evolve from a page to the performance. In cinema, you can straight away go to the thing, but competence होना जो है वो खतरनाक है। कॉम्पिटेंट का मतलब कि आपको लगता है कि ये तो मैं कर ही लूंगा, ये तो हो ही जाएगा, आप मुझे इतना तो मैं कर ही लेता हूँ। बट अकॉर्डिंग टू मी कॉम्पिटेंस इज द बिगेस्ट एनिमी ऑफ ब्रिलियंस। व्हेन यू आर कॉम्पिटेंट यू कैन नेवर बी ब्रिलियंट, यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम स्क्रैच। नाउ मैंने इतना काम किया है कि मेरे लिए बस आसानी से हाँ जी बताइए क्या लाइन है ये बोल देता हूँ, बट आई मेक माई जॉब डिफिकल्ट नाउ एज एन एक्टर। मुझे लगता है कि ये ऊंचाई में ये सीन करना है, तो इसको मैं कैसे डिफिकल्ट बनाऊं कि ये और रियलिस्टिक लगे, और अच्छा लगे, और डायनामिक लगे। या कश्मीर फाइल में या किसी भी फिल्म में, जो भी मैं फिल्म में अभी कर रहा हूँ, आई मेक माई जॉब डिफिकल्ट। इसके साथ खेलोगे एक्टिंग के साथ तो और सीखने को मिलेगा। एंड नेक्स्ट इज डोंट बी स्केयर्ड ऑफ फेलियर, यू विल गेट डिसअपॉइंटेड। Disappointment is part of life, not only in this profession, but in every profession. The point is, giving up is not an option. Don't give up at any cost. कितनी सारी चीजें आपसे सीखने के लिए। The biggest I could draw now is कि इन्होंने अपनी नॉन सीरियसनेस को भी कितना सीरियसली लिया है। इतनी ज्ञान की बातें हंसते हुए, रुलाते हुए इन्होंने बता दिया।
ना इनका अपनी अचीवमेंट से जो लगातार मिल रही है दिमाग खराब होता है, ना थोड़ी बहुत ऊपर नीचे टर्बुलेंस आती है तो दिल टूटता है। हमारे पास क्वेश्चन आंसर सेशन भी है जी जी, और आई वुड रिक्वेस्ट यू टू रेज योर हैंड्स। और आपसे पहले ये बताऊं, पहला कोई भी सवाल लेने से पहले कि क्वेश्चन मतलब सवाल ही है हमारा, और अगर तारीफ करनी तो कर देना, तारीफ कर दें। नहीं हम जस्ट जोकिंग, आस्क द क्वेश्चन, बट वहां से भी एक लेक्चर ना हो, प्रिसाइज क्वेश्चन टू द पॉइंट, अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हुए आप पूछें। और एक सवाल पूछा जा चुका हो तो प्लीज डोंट बी रिपीटेटिव। But my next Sir, I project just is want to know the facts only. no, nothing. I was thrown out of the film 10 days before the shooting was to start. Yes, sir. So इससे बड़ा हादसा तो किसी के साथ नहीं हो सकता, इसलिए मैं जो बोलता हूँ मैं प्रैक्टिस है। 1 जनवरी 1984 को सारांश की शूटिंग शुरू होने वाली थी और 20 दिसंबर 1983 को मुझे मेरे एक दोस्त ने बताया कि आपको फिल्म से निकाल दिया गया है और आपकी जगह संजीव कुमार को ले लिया। Yes, sir. और 6 महीने मैंने इसकी रिहर्सल की थी। 6 महीने तक मैं इसका रोल को घोल के पी गया था। मैं 6 महीने तक मैंने मतलब वो छड़ी के साथ चला था और मुझे लगा कि मजाक कर रहे हैं। तो मैंने भट्ट साहब को फोन लगाया और मैंने कहा भट्ट साहब ये क्या अफवाह फैल रहे हैं कि संजीव कुमार रोल कर रहे हैं? बोले सच है, वो राजश्री प्रोडक्शन वाले जो हैं वो चाहते हैं कि एक एस्टैब्लिश एक्टर ये रोल करे। तो बड़ा दुख हुआ। मैंने कहा अगर भट्ट साहब जैसे इंसान इस तरह की बात कर सकते हैं तो मैं इस शहर में नहीं रहना चाहता। मैंने अपना सारा सामान पैक किया और मैं तो बेटा आदित्य ये तो कुछ भी नहीं है, तो तुम्हारी अपनी बात है, सुनो ये बात ये हाँ। तो मैंने अपना सामान पैक किया और मैं निकल पड़ा स्टेशन की तरफ। मैंने सोचा मैं बॉम्बे छोड़ के अब दिल्ली, शिमला, लखनऊ कहीं चला जाऊंगा। पर मुझे अब लगा कि मेरे दादाजी कहते थे कि इफ यू वांट टू बी इक्वल विद एनीबॉडी जस्ट डोंट एक्सपेक्ट एनीथिंग फ्रॉम दैट पर्सन। तो मुझे लगा मुझे भट्ट साहब से पूछने चाहिए। अब मैं इनको बोल के आ सकता हूँ कि मैं उनके बारे में क्या सोचता हूँ। मैंने टैक्सी उनके घर के पास ले गया, मैं पाली हिल पे मैं उनके घर गया, उन्होंने दरवाजा खोला, उन्होंने कहा अरे वेरी गुड यार, यू आर ए स्पोर्ट्समैन स्पिरिट, यू सी मेन रोल तो तुझे नहीं कर मिल रहा है मगर दूसरे बुढ़े का रोल है वो भी तू कर ले और तुम दोनों हो तो संजीव कुमार के साथ तेरा बड़ा नाम होगा। मैंने कहा भट्ट साहब एक मिनट, मैं उनको खिड़की पर ले गया। मैंने कहा वो टैक्सी देख रहे हैं आप, उसमें मेरा सामान है, मैं ये शहर हमेशा के लिए छोड़ के जा रहा हूँ। मगर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप दुनिया के सबसे बड़े फ्रॉड हैं, आप दुनिया के सबसे बड़े चीट हैं। मैंने कहा आप सत्य पे फिल्म बना रहे हो और आप में इतना सत्य नहीं है कि आप राष्ट्रीय वालों को बोल सके कि ये आप सत्य पे फिल्म कैसे बना सकते हैं, आप सारांश कैसे बना सकते हैं अगर आप ये झूठ पे जी रहे हो कि आपने 6 महीने मुझसे काम करवाया, रिहर्सल करवाई, अब आप संजीव कुमार से रोल करा रहे हो। मैंने कहा संजीव कुमार की मैं बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत कमाल के एक्टर है, मगर ये रोल वो मुझसे बेटर नहीं कर सकते। And I was crying and I was howling and I was very upset, I was very disappointed। और अब गुस्से में आदमी चाहता है कि लास्ट में कोई ऐसी लाइन आए जो क्लाइमैक्स की लाइन लगे, वो लाइन मुझे मिल नहीं रही। तो फिर मैंने कहा कि और मैं चाहता हूँ कि भट्ट साहब आपने ये सब क्यों किया, आपने मुझे ऐसे तकलीफ क्यों दी, आपको ऐसा नहीं करना चाहिए था, मैं ये नहीं करता और मैं ब्राह्मण हूँ, मैं आपको श्राप देता हूँ। और ये कहकर मैं वहां से निकल गया। जब मैं टैक्सी में बैठने लगा तो भट्ट साहब ने मुझे ऊपर से आवाज दी और बोले कि ऊपर आ। मैंने नहीं फिर मैं ऊपर गया तो उन्होंने फिर राजश्री प्रोडक्शन में फोन किया और उन्होंने कहा जो सीन इस समय अनुपम खेर ने यहाँ किया है रोते हुए, ये रोल तो वही करेगा और कोई नहीं कर सकता। बुरा एक्टर वो है जो कन्विंस ना करा सके ऑडियंस को कि वो जो कह रहा है वो हम उसे बिलीव करें। Because as an actor it's our job to convince people that what I am saying is the truth। देखिए आम जिंदगी में मुझे ऐसा लगता है, सॉरी सर ने बोला था ऐसे करिए तो थैंक यू। देखिए मुझे लगता है कि जो भी इंसान झूठ बोलता है वो एक्टिंग कर सकता है, तो पूरा यूनिवर्स ये मैं मानता हूं, बिकॉज झूठ इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड एक्टिंग। बट इन रियल लाइफ देयर आर 9 इमोशंस, नौरस, क्रोध, विभत्स, शांत, व्हाटएवर इट इज, और आप सब उन रसों का इस्तेमाल कर चुके हैं। आप जब रोते हैं तो कन्विंसिंग लगता है, आप हंसते हैं तो कन्विंसिंग लगता है, आप गुस्सा होता है तो आप सब महसूस करते हैं, जेन्युइन होता है। मगर इन रियल लाइफ इसको हेड रेजोनेटर बोलते हैं।
हेड मतलब वो बोलते हैं कमांड सेंटर, सॉरी इसको कमांड सेंटर बोलते हैं. In real life, our command center is telling you, जैसे मैं अभी कर रहा हूँ, इस command center is telling me to speak like this, and in command center is telling you that to sit like this, and for you to stand. तो हमको जो command center से command मिलती है, हम वैसे बात करते हैं, हम उससे करते हैं. In acting, the command center already knows what you have to do. Then, to make it convincing, you have to rehearse. जैसे आप यहाँ से चढ़ते हैं, कौन एक्टर यहाँ पर है? आइए, आप आइए. आप यहाँ पर ट्रिप करिए, जरा नीचे से चढ़ते हुए यहाँ पर ट्रिप करिए. आप बहुत बार ट्रिप की होंगी लाइफ में, सीढ़ियाँ चढ़ते हुए की है ना? आप ट्रिप ही नहीं किया लाइफ में. नीचे जाओ और नीचे जाओ. इस सीढ़ी पर आप पहुंच के ट्रिप करना. अब इनके कमांड सेंटर को पता है कि इनको ट्रिप करना है. आई हैव अ फीलिंग, लेट्स सी फर्स्ट, लेट अस ट्रिप करो. ये आर्टिफिशियल लगा, है ना? Now in real life, if she has tripped, she could have done it very easily in real life because command center पर चलेंगे. एक बार दोबारा ट्राई करो. इस वाली सीढ़ी पर आपको ट्रिप करना है. ये एक्टिंग, मैं एक्शन बोलूंगा. नहीं, देखा? बिकॉज ब्रेन को पता है कि इनको ट्रिप करना है. पर अगर आपने प्रैक्टिस की है और आपको पता है कि आपको वहां पर पहुंच के आपको वहां चलना है और वहां चलते चलते आपको थोड़ा सा ट्रिप करना है और आपको it's a practice. I'm not trying to prove that I'm the best thing I am, but what I'm trying to say that your mind, when I say bad actor or good actor, a good actor will always convince you as the audience that whatever I am or doing it is convincing. I don't know what you mean by propaganda movies because I don't understand. A lot of people call Kashmir Files a propaganda film. A lot of people called accidental prime minister. These are words coined by disgruntled people. ऐसा कुछ इतना नहीं है propaganda. मुझे तो ऐसा नहीं लगता. I think positive, and I don't really think that we should get into. We as people should get into it. The people who how can you call anything? और अगर है भी, अगर वो अच्छी है तो चलेगी, नहीं अच्छी होगी तो नहीं चलेगी. तो अगर हैप्पीनेस और जॉय का प्रोपेगेंडा लाना है तो लाइए. Thank you, sir. Okay. Yeah. What's your question? Hello, sir. Hello, darling. Thanks for the wonderful movies, first of all. My name is Smriti. I am a media student. Of my film. Smriti. Yes. Smriti. Okay. मुझे ये पूछना है सर कि जो आजकल टर्टल्स के एक्टिंग के इंस्टीट्यूट आए हुए हैं, आपकी भी स्कूल है, तो वहाँ से सीख के जो प्रॉपर टर्टल्स में या फिल्म में एक्टिंग होती है, तो एक्टर्स को वहाँ जाके क्या क्या चैलेंजेस कैसे फेस करने पड़ते हैं? बहुत सारे चैलेंजेस हैं उसमें, पर चैलेंजेस तो अच्छी चीजें हैं. एक्टिंग स्कूल्स जो हैं, जो अच्छे एक्टिंग स्कूल्स हैं, वो आपको तैयार कर देते हैं. जैसे मैंने कहा कि मोटर ड्राइविंग के लिए, बट आपको एक्टिंग 24 घंटे करनी पड़ेगी. आप एक्टिंग इन द सेंस करनी पड़ेगी. यू शुड बी अवेयर. हमारा खजाना, एक्टर्स का खजाना होता है पीपल. यू अंडरस्टैंड? एक्टर का खजाना होता है वो कैसे उठी और कैसे उन्होंने सवाल किया, उनके चेहरे पर क्या सिंसियरिटी थी, उनके चेहरों में आंखों, वो पूरी कोशिश कर रहे थे आंख छलके नहीं, वो इधर ही घूम रहे थे आंसू. समझिए आप. और तो ये सब ऑब्जर्वेशन होनी चाहिए. बाकी चैलेंजेस तो आने दीजिए. रिलीजन काम में आना ही नहीं चाहिए. नहीं, when you play a character somewhere, doesn't matter. You need to act that for entire environment also. You need to leave that environment also simultaneously. But actor have that religion or not? Yeah, as a person I have a religion, but as an actor I can't bring my religion to my performance. If I have played Dr. Dang, I am not bringing something from my family to this thing. Or if I am a person who is playing a terrorist or who is playing a sadhu or who is playing anything, I don't think that should come in the field. That's my job. It's my job to do a role as sincerely as I can. But acting is part of my life. It is not my life. Yes, exactly. You understand? So I think that's what is important. Yes, please. Yes, please. This is the last question. So Last question. Hi, sir. Sir, my name is Paras Prabhakar. Good evening. Sir, question तो मेरा कुछ नहीं है.
I just want to अच्छी बातें बोलने वाला है, बोलने दो। tell something to you. मैंने बहुत सारी like आपकी वीडियोस देखी है, कुछ भी हो सकता है, lot of things YouTube पे वगैरह वगैरह सारी चीजें। I find you very very positive and optimistic. Plus I watch your Instagram videos, especially दुलारी दादी जी, मैं बोलूँगा उनको, because she is extraordinarily cute. मेरे को ये पूछना है कि वो जितनी पॉजिटिव हैं, I see somehow कि आप मतलब उनका रिफ्लेक्शन आप पे है, and you're like both of you look very खानदान पॉजिटिव है। हाँ मतलब वो नहीं, मैं आपको बताऊं, मैं आपको आपने मैं जब हम छोटे थे हम बहुत गरीब थे, अभी भी गरीब ही मतलब, पर अब तो गरीबी के अलग अलग इंटरप्रिटेशन हो गए हैं, लोअर मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, अपर मिडिल क्लास, लोअर इनकम क्लास, सब होते थे या गरीब हैं या अमीर हैं। तो हम छोटे से कमरे में 14 लोग रहते थे, मैंने बताया आप लोगों को। तो एक दिन मैंने अपने, और हम बड़े खुश रहते थे, हमको आम लोगों में दिखाते हैं गरीब लोग दुखी हैं, होते होंगे, ऐसा नहीं कह रहा, अपनी अपनी ट्रेजेडी होती है। तो हम बड़े खुश थे। तो एक दिन मैंने अपने दादाजी से पूछा, मैंने कहा दादाजी हम इतने गरीब हैं, आप इतने खुश क्यों हैं? तो उन्होंने कहा बेटा जब इंसान बहुत गरीब होता है तो सबसे सस्ती चीज खुशी होती है। तो आई थिंक that gave me a feeling that I have to live, and what can I, and my father used to say the easiest thing in the world is to make somebody happy. I just want to follow what he told me and I want to do that, because optimism आज की दुनिया में, positivity आज की दुनिया में is not supposed to be cool. But according to me, being punctual is cool, being honest is cool, being good is cool, being compassionate is cool, being loving is cool, and that will always be the coolest thing in the world. That is why I am the coolest dude around. I'm taking a lot of good things, right? And plus मैंने एक आपके साथ मूवी करी है, बट आपका भी मूवी कागज 2। अरे वेरी गुड, बस ठीक है, मजा आएगा। यस मैम, पीछे या यस। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज। नमस्कार, माझे नाव किरण कलंगूटकर। कला आविष्कार ह्या प्रोग्राम तुमकां सगळ्याक येवकार आसा। हांगा गोवा बिचीस खूप आसा, सगळे टुरिस्ट लोक सगळे येता हांगा। आमकां हांव हे जे सी सेलाचे क्लास केल्ले, मागीर म्हाका ते बरें दिसले, म्हण हांव ते सगळे स्टार्ट केले। हेका खूप वॅल्यू आसा आणि सगळी लोक टुरिस्ट स्पेशल घेवपाक येता। हे सगळे फ्लावर्स करता, पॉट करता, मागीर ज्वेलरी करता, मागीर शो पीसीस सगळे करता आमी। सगळे आमगेले हांगा गोवाही सगळे सेल जाता आणि मागेले सगळे आयटम, सगळे पॉट गिफ्ट सगळे USA सगळे भायर देखाय सगळे वता। म्हणजे हे पॉट गिफ्ट करपाक म्हाका बरें दिसता आणि हे बिझनेस म्हणजे हांव बिझनेस टायप सायड बिझनेस हे करता। गोवा बिचाचेर अशी खूप तरेचे सेल्स मेळतात, ते सेलान आमी खंयचेय आयटम करपाक शकता। आणि आता आमी दिसता आता खंयचेय आमी आता एक आयस्क्रीम हे हाडले, नाजाल्यार कसलेय पॉट येता, दहीची मडकी येता, तेका सुद्धा आमी घरातली घरातच एका सेल हाडून ते चिकटून करपाक शकता आणि वेगळे वेगळे टायप आमी डिझायन करपाक शकता हे सेलान। आणि हेतून खूप तरेचे सेल असता। हे जे हेका म्हणटा ते मूग आणि अशी स्मॉल सेल असता आणि हे बटन सेल, काय बटन सेल म्हणटा। हेतून खूप तरेचे कलर्स मेळटा, व्हाईट मेळटा, पिंक मेळटा, ब्लू मेळटा। आमी अशी स्ट्रेट एका लावू शकता आणि परतेय लावू शकता, दोन्ही टाईप बरे दिसता। कोणाले कशी ऑर्डर असता तसे आमी बनवून दिता। आता हांव तुमकां पॉट कशी करपाची ती दाखयता। हे पॉट करताना कितें करपाचें, सेल घेवपाचे आणि तेतून सगळे
वेगवेगळे सायजीचे सेल असतात ते एकच सायजीचे सगळे एक सायडीच्यान काडपाचे सेल मागीर तेजे नंतर मागीर ते चिकटोवपाक स्टार्ट करपाचे. हेतून काय अशी मेहनतीचे काय काम ना, खाली फेविकॉल घेवपाचे आनी चिकटोवपाचे. तर एक सायजीचेच जाय आनी एक सारकेच लावपाक जाय, नाजाल्यार ते पॉट बरें दिसना दिसपाक. एक सायजीचेच आयल्यार ते बरें दिसता. ल्हान व्हड जाले जाल्यार सकयल वयर लायन चुकता आनी दिसपाकय बरें दिसना. अशे तरेन एकच सायजीचे आमी सेल वेचून काडचे पडटा सगळे. एक सायजीचेच काडून ते एक लायनी सारके लावपाचे तेका. एक दिवसान ते सुकून येता पॉट. आमी अशे तरेनच अशी मिरर करता, मिररय बरें दिसता. ज्वेलरी करता सगळे. आतां सगळे ते न्यू फॅशन आयला सगळे. सेल्लाचे आता हळदीक ते सेल्लाचेच हे घालता, सेट घालता सगळे. एकदा हात बसली की ते सारखे बसता सगळे. असे सेल्स लावपाचे. असे पॉट रेडी जाता आणि तुमकां पॉट तुम्ही सपरेटय पॉट घाला ना, फ्लावर्स घाला नाजाल्यार सेल्लाचेय फ्लावर्स तुम्ही करू शकता. ते सेल्लाचेय फ्लावर्स करून घेवन घाला. वेगळे वेगळे टायपाचे सेल मेळटा, लांब मेळटा, वेगळे वेगळे बरें दिसता फ्लावर्स ते पळोवपाक. आणि ते कन्नय तुम्ही घालू शकता हेतून. आणि तुमकां एक पॉट करपाक घरात करपाक तुमकां काय अशी चड वेळ लागना. 3 तास अशी लागता तेतून सारखे हे करपाक. आणि सुकपाक 1 दिवस लागता. अशे तरेन तुम्ही पॉट करू शकता. वेगळे वेगळे टायपाचे तुमकां सेल मेळटा, बरें दिसता पळोवपाक. आणि तुम्ही कोणाकय गिफ्ट दिवं शकता. हांव केन्ना शिकले तेन्ना हांव कितें केलें, भाऊबीजेक म्हणून घेवन सगळे जाणांक एक पॉट आणि फ्लावर्स घालून घेवन सगळ्याक गिफ्ट केले. ते म्हाका बरें दिसले ते दिवपाक सगळ्याक. आणि हांव अशी जाल्यार कोणाकय कितें गिफ्ट दिवते जाल्यार अशी पॉट आणि फ्लावर्स काढून दिता आणि वेगळे वेगळे गिफ्ट आयटमी रेडी करता. आणि ते गिफ्ट कोणाकय गिफ्ट रिटर्न गिफ्ट जाय जाल्यार ते रिटर्न गिफ्ट हांव करून दिता. तुमकां करपाचें आसल्यार हे पॉट म्हापशाय मेळटा, वेगळे वेगळे तरेचे पॉट्स मेळटा. आणि सेल्ली हांगा गोवा भितर मेळटा, ते शॉपांनी मेळटा, पणजे शॉपांनी तुम्ही हाडून करू शकता पॉट. तुम्ही बिझनेस करू शकता अशी कितेंय स्लोली करून. नाजाल्यार तुमकां कितेंय अशी शिकपाक जाय जाल्यार हांव तेय तुमकां शिकोवंक शकता. अशे प्रकारे आमी कला आविष्कार प्रोग्रामांतल्यान वेगळे वेगळे कला शिकुया. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर मायमोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. राजकीय घडामोडीच्यो खबरो म्हणजे इनसायड पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. व्हीलचॅर प्रकरणाचो तपास सुरू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. म्हादयच्या मुद्द्याचेर सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांत भक्कम बाजू मांडपाची आसा गरज. उत्पल पर्रीकाराचो सरकाराक सल्लो. नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचे 11 तारखेक जातले उक्तावण. पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती.
अदानी आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे एकाच नाण्याच्यो दोन बाजू, काँग्रेस फुडारी जयराम रमेशाची टिका. त्रिपुरान भाजपाचे सरकार येतले सत्तेत, केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहाचो दावो. आणि आप आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेतल्यान केले वॉकआउट. अदानी एंटरप्राइजेसच्या विरोधात हिडेनबर्ग अहवालाचेर केल्ली चर्चेची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारात. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंयासारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसावन केला. देशातले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता, मात प्रत्यक्षात गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंझी म्हणटा. हे इन्फॉर्मेशन पावले, सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून I called up the airport director and I made sure that the call is also been recorded. And I asked him what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that hoy अशें कितें जातलें म्हणून. And in the police is inquiring. I asked him also की जरी जरी wheelchair कमी आसा जाल्यार we can donate some wheelchairs, so that this kind of insult does not happen to foreign guests. And what he will do, एक कोणी केलं ते फाइंड आउट करपाक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी मेजर्स टू बी टेकन, एंड वॉट इन द फ्युचर टू डू इन ऑर्डर टू एन्श्योर दॅट सच इन्सिडेंट्स डोंट हॅपन. आय थिंक टुरिझम मिनिस्टर अँड एव्हरी वन मस्ट कम टुगेदर अँड मेक शुअर दिस इज गोइंग टू स्पॉयल गोवाज नेम. हे जर तरी डिजेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा जर डिजेबल मनशां 4000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो? येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आणि वॉट इज द पॉइंट ओवर हियर? हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. तेच ते एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार, इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे, पूण हे आतां डिजेबल एक्चुअली मनशाक 4000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. युकेच्यान आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडाचेर आयल्या उपरांत ह्या विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन ह्या विशीं चवकशी केल्या उपरांत कारवाय करपाचें मंत्र्यान म्हटलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवपाच्या बदला 4000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ एका युकेच्या बायल पर्यटकान समाज माध्यमांतल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयली. Disabled person moving around, and it is a responsibility of the airport authority and it is responsibility of all of us. We shouldn't take this lightly, but we will see to that it doesn't happen. We will see to that the airport authorities do not should not follow these practices. These are most unfair practices. Investigation we will ask the authority. In fact, the Honorable Chief Minister is supposed to direct the airport authority. म्हादय विशीं गोंयाचेर आतां अन्याय जाला अशें वक्तव्य उत्पल पर्रीकर हाणें व्यक्त केलां. सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची भुमिका गोंय सरकारान गंभीरपणान मांडची पडटली. पयलीं ज्या भशेन म्हादय विशीं लढो सुरू आशिल्लो आतां तो तितल्या गांभीर्यान जाता कसो दिसना अशें उत्पल पर्रीकराचें म्हणणें आसा. विषय फक्त ताचो पॉलिटिकल मायलेज काडपाक यूज जाता. वी हॅव टू सी एट द ट्रायब्युनल. इवन बिफोर द जजमेंट वॉज गिवन बाय द ट्रायब्युनल, तातूंत दे हॅड गिवन 24 TMC टू गोवा and 9 TMC something odd to Karnataka, out of which 3.9 TMC they have allowed to divert. That is the issue. So government should come out with their plan in the Supreme Court. They have to basically take people, say they are fighting the case in Supreme Court. Unfortunately they disown now. So how strongly they are fighting, just like the tribunal. The case जशी फाईट जाताली, people were knowing and मागीर तसो रिजल्ट आयलो. Supreme Court and कितें करता? That will be the only solution. Tribunal was being fought strongly. They had regularly updates. And finally tribunal gave the judgment and only 3.9 TMC there out of total 188 TMC उदक आसा तो बँकेन आमकां दिला फॉर यूज म्हणटा ड्रिंकींग यूज. 3.9 डायवर्ट करपाक. That is the issue Goa government has. That is central government will take the overall bigger picture and will take the decision. तातूंत गोंयांत म्हाका दिसता की अन्याय जाला तो जाता
जाल्यार सरकाराकूय दिसता द वे आउट इज द रूल ऑफ लॉ थ्रू सुप्रीम कोर्ट. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातलो अशी माहिती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. देवळाचे साधारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी साधारण 6.5 कोटी ह्या देवळाचेर जे सिवील वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा. साधारण ते 70 लाख म्हणजे 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा आनी कन्सल्टंटाची फीज आसा साधारण 51 लाख. अशे रितीन ह्या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून ह्या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्ण रित्या हिस्टोरिकली ताजे इम्पॉर्टन्स ताजे जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांदणी केल्ली आसा. आनीक हें बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरें केअर घेतिल्लें आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागना आसतना ताचें प्रिजर्वेशन ताचें कन्जर्वेशन आनीक ताजी जी सँटिटी आसा ती मेनटेन करून ह्या सगळें बांदकाम केल्लें आसा. आनीक हें बांदकाम फक्त देवळा पुरतेंच मर्यादीत ना तर जो पाथ आसा तोय तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेवन विदाउट सिमेंट हें करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शना खाली हें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमी जेन्ना उद्घाटनाक वतात परत एक फावटी सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवाजी महाराजांच्या वंशज आसात आनी ते आमदार आसा सातारा महाराष्ट्राचे आनी तांच्या उपस्थिती भितर हो जातलो. आनी ह्याच वेळार एक प्रमुख व्याख्याते म्हणून इतिहासतज्ञ श्री पांडुरंग बलकवडे हांचे एक मुख्य व्याख्यानय जातले 9 तारखेर वास्तवीक म्हणजे 11 तारखेर जेन्ना लोकार्पण जाता ताजे पयलीं जो धार्मीक विधी आसात ते म्हणजेच 9 तारखेर पुण्यवाचन मातृका पूजन नांदीश्राद्ध मागीर आचार्यवरण देवता स्थापना मुख्य देवता भवानी शंकर श्री सप्तकोटेश्वर महारुद्र देवता महापूजा जीर्णोद्वार होम बलिदान ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जातल्यो. 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीत 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो काय असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचेर फोग काडलो. अशें खंयचेच मळ ना जंय अदानीन वेवसाय करूंक ना. देखून तांच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना मू असो दुबाव उक्तयच संसदेच्या वांगड्याक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली. कि अदानी जी का जो नेटवर्थ है वो 3 साल के अंदर 2014 से लेकर 2022 तक ये $8 बिलियन से $140 बिलियन कैसे हो गया? कैसे हुआ? मोदी ये 2014 में अगर आप दुनिया की मुस्कुरा रहे हैं आप बीजेपी में है ना आप तो ये लिस्ट आती है एक लिस्ट आती है दुनिया के सबसे अमीर लोगों की. इस पे ये 609 नंबर पे थे 14 में 609 पीछे बिल्कुल. पता नहीं जादू हुआ दूसरे नंबर पे पहुंच गए. मोदी है तो मुमकिन है. तो मुझसे पूछा यार बहुत सारे लोगों ने पूछा कि भैया राहुल जी बताइए हिमाचल में सेब की बात होती है अदानी जी, कश्मीर में सेब की बात होती है अदानी जी, पोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, एयरपोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, इंफ्रास्ट्रक्चर. अच्छा हम सड़क पे चल रहे हैं मैं पूछूं किसने बनाई? अदानी जी. तो लोगों ने यह भी पूछा कि राहुल जी ये जो अदानी जी जो हैं इनकी सफलता कैसे हुई? ये इतने बिजनेसेस में कैसे घुस गए?
इतनी सफलता कैसे प्राप्त हुई, और सबसे जरूरी सवाल, इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है, देश जानना चाहता है, तो देश जानना चाहता है। ये देखिए रिश्ता, ये देख लीजिए। लोकसभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचेर काय गंभीर आरोप केल्या उपरांत भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी रविशंकर हांणी मंगळारा काँग्रेस आनी खासदार राहुल गांधी हांचेर सणसणीत आरोप केले। राहुल गांधी हांणी प्रधानमंत्री मोदींचेर केल्ले आरोप फटीचे तशेंच आधारविणे आसात। खरे काँग्रेसीचेच फुडारी भारतांत घडिल्ल्या बऱ्याचशा घडणुकांक लागून तोंड काळे करपी थारल्यात आनी ते कितल्याशाच घोटाळ्यांनी आसात अशें रविशंकर प्रसाद हांणी म्हटलां। आज उन्होंने जिस बेशर्मी से आरोप लगाए हैं बेबुनियाद, तो आज राहुल गांधी और उनके परिवार की सच्चाई भ्रष्टाचार में बताना जरूरी है, और यही बताने के लिए हम आए हैं। जितने उन्हें आरोप लगाए सब गलत हैं, चाहे वो श्रीलंका के बारे में हो चाहे भारत के बारे में हो, सब कुछ नियमों और प्रक्रिया के अनुसार किया गया, और कई प्रदेशों में भी हुआ। लेकिन राहुल गांधी जी, आज मुझे थोड़ा आपके मेमोरी को करप्शन के बारे में रिवाइव करने की आवश्यकता है। आप बेल पर हैं, आपकी माताजी बेल पर हैं, आपके बहनोई बेल पर हैं, और आपकी बहन को एक जेल गए बैंकर ने करोड़ों में एक तस्वीर बेची थी। सच्चाई है कि नहीं? राहुल गांधी जी, इसका जवाब दीजिए। तो अब जरा मैं आपसे एक पूछूं कि नेशनल हेराल्ड स्कैंडल क्या है कि 90 करोड़ के लोन को राइट ऑफ कर दिया गया, और नेशनल हेराल्ड ऐसे पुराने वेल नोन न्यूज़पेपर जो उसका पब्लिकेशन बंद था, वो सारे शेयर आपके पास आ गए, और उसके माध्यम से पूरी संपत्ति, क्या दिल्ली, क्या लखनऊ, क्या चंडीगढ़, क्या मुंबई, हजारों करोड़ की संपत्ति आपकी और आपकी माताजी के पास आ गई। आप हाईकोर्ट गए थे ना क्वाशिंग के लिए, असफल हो गए। आज आप ट्रायल फेस करने वाले हैं। आप है राहुल गांधी बेल पर। यह सिर्फ नेशनल हेल्थ का मामला नहीं है, एक राजीव गांधी ट्रस्ट भी है अमेठी में, जहां 1.5 बीघे से ऊपर जमीन ली गई, कुछ काम नहीं हुआ। आज उसको भी योगी जी की सरकार ने रिकवर किया। बाकी ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाला क्या है राहुल जी, आप याद करिए, 2013 में ऑगस्टा वेटलैंड से कमीशन लेने का आरोप था कि 12 हेलीकॉप्टर खरीदने में 360 करोड़ रुपए की रिश्वत की बात आई थी। वो भी तो ट्रायल हुआ, इटली में भी गया मामला, उसको कंफर्म किया गया कि जो आपके पिताजी के नाम पर ट्रस्ट चलता है, राजीव गांधी ट्रस्ट, उसमें आपको चीन से पैसा मिला, चीन के एम्बेसी ने भी दिया, चीन की सरकार ने भी दिया, और आपको उसी से संतोष नहीं मिला तो नीरज चौकसी ने भी दिया, और जाकिर नायक से भी पैसा मिला आपके ट्रस्ट को। बाकी राणा कपूर ने भी ट्रस्ट में पैसा भेजा, जो खुद जेल में है यस बैंक के। तो जहां से पैसा मिले ट्रस्ट में ले लो भ्रष्ट तरीके से। राहुल गांधी, ये है आपका आचरण और आपके परिवार के संस्कार। राज्यातल्या SBI आणि LIC कार्यालयाच्या भायर काँग्रेसीन अदानीच्या मेगा स्कॅम विरोधात धरणे आंदोलनां केली, आणि ही आंदोलनां आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी लिपोवपाचो यत्न करीत संसदेत ह्या विशयाचेर चर्चेक आडखळ निर्माण करता। पंतप्रधान मोदी आणि अदानी एकाच नाण्याचे दोन बाजू आसात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी जयराम रमेशान केलो। या प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर संयुक्त संसदीय समितीची नेमणूक करची अशी मागणी काँग्रेस फुडारी जयराम रमेशान केला। सारे राज्यों में प्रदर्शन हुआ, LIC ऑफिस के सामने, SBI ऑफिस के सामने। ये जो अडानी का मेगा घोटाला है और जो प्रधानमंत्री प्रयास कर रहे हैं इसको छुपाने में, इस पर पार्लियामेंट में बहस होना नहीं देना चाहते हैं। हमारे नेता प्रतिपक्ष खड़गे जी को मौका ही नहीं मिल रहा है कि हम चाहते हैं कि इस पर JPC हो, जांच हो, निष्पक्ष जांच हो। सरकार इस पर हमें कुछ कहने के लिए भी हमें मौका नहीं दे रही है, और 3 दिन से पार्लियामेंट नहीं चल पाया है। कल क्या होगा मैं नहीं कह सकता हूं। कल 10 बजे सारी विपक्ष की पार्टियां मिल रहे हैं LOP नेता प्रतिपक्ष के ऑफिस में, मल्लिकार्जुन खड़गे जी के ऑफिस में, तब तय होगा। पर हमारी मांग एक ही है कि क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री शामिल हैं और अडानी और प्रधानमंत्री एक ही सिक्के के दो चेहरे हैं,
और इनकी मिलीजुली जुगलबंदी रही है पिछले 20-22 सालों से। तो प्रधानमंत्री को कुछ कहना चाहिए और हम चाहते हैं कि इस पर निष्पक्ष जेपीसी की जांच हो। जिस तरीके से LIC और SBI का दुरुपयोग किया गया है, किस तरीके से करोड़ों भारतवासियों की जो सेविंग्स है वो इतने करोड़ों रुपया इस घोटाले में लोगों ने खोया है। और मैं समझता हूँ ये बहुत गंभीर मामला है, किसी एक कंपनी से जुड़ा हुआ नहीं है। ये अडानी कंपनी के वजह से कई और कंपनियों पर भी असर हो रहा है। मुखावयल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान त्रिपुरान जोरदार मोर्चे बांधणीक सुरवात केल्या। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान हांगा जाल्ल्या रोड शोआंत वांटो घेतिल्लो। भाजपान त्रिपुरान गरिबांक घरां दिल्यात, तशेंच लायट आनी पिवपाच्या उदकाची वेवस्था केल्ल्याचे अमित शहान प्रचाराच्या वेळार सांगले। त्रिपुराची वाटचाल आतां उदरगतीच्या मार्गार आसा। काँग्रेसीन तुमकां काळखान दवरिल्ले, पूण भाजपान परतून तुमकां उजवड दाखयलो। देखून परतून भाजपाचे डबल इंजिन सरकार सत्तेत येतले असो विश्वास केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान उक्तायलो। देखिए, कांग्रेस ने सबसे बड़ा गलती किया है कि डूबते हुए जहाज में चढ़े हैं। 2.5 साल के हिंसक कम्युनिस्ट शासन को यहाँ की जनता आज भी धिक्कार रही है। भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ के गरीबों को घर दिया, बिजली दी, पीने का पानी दिया, शौचालय दिया, गैस दिया, फ्री राशन दिया, कोरोना का टीका भी लगा दिया और 5 लाख तक की सारी स्वास्थ्य सेवाएं फ्री ऑफ कॉस्ट दी है। यहाँ की जनता भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में खड़ी है। देखिए, त्रिपुरा लैंड की डिमांड तब हो रही थी जब आदिवासियों के साथ कम्युनिस्ट अन्याय कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के शासन ने आदिवासियों को साथ में रखकर, ट्राइबल्स को साथ में रखकर विकास किया है। आज ट्राइबल को सब कुछ मिला है। मैं नहीं मानता कि मोथा के साथ ट्राइबल्स जाएंगे। बिल्कुल फिर से डबल इंजिन सरकार बन रही है, गत चुनाव से बड़े बहुमत के साथ। अदानी प्रकरण मंगळाराय राज्यसभेत बरेच गाजले। आम आदमी पार्टी आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेत नेम 267 खाला अदानी एंटरप्राइजेसच्या विरोधात हिडेनबर्ग अहवालाचेर चर्चेची मागणी केली, पण सभापतीन ही मागणी भायर आयली आणि ताका लागून आम आदमी पार्टी आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेतल्यान वॉकआउट केले। अदानी प्रकरण कालच्यान संसदेत गाजता आणि दुसऱ्या वाटेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन संसदेत या विशयाचेर उलोवपाकूच जाय ही मागणी करीत काँग्रेसीनूय देशभर आंदोलनां चालू केल्यात। कि हमने रूल 267 के तहत एक बहुत इम्पोर्टेंट मुद्दा उठाया था। हमने कहा था कि देश भर में एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ है, वित्तीय घोटाला हुआ है, उस पर चर्चा हो और खास तौर पे एक मांग रखी थी कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन हो। सरकार बहस से भाग रही थी। विपक्ष की एकता हम लोग नहीं तोड़ना चाहते थे, इसीलिए जिसको बहस में हिस्सा लेना है वो बहस ले। आम आदमी पार्टी ने, BRS ने और शिवसेना ने, तीनों पार्टियों ने आज इस मोशन ऑफ थैंक्स पे जो चर्चा थी उसे वॉकआउट कर अपना विरोध, अपना प्रोटेस्ट दर्ज कराया। घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणात कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आणि हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवाचे दर्शन घेवपाक मेळना। देखून सरकारच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायला। तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो।
ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक लॉट केला. अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयलेली आसा. तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वॉलंटरी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता. अशीं फॉर्मां येयलेली आसा आमचे कडेन. तांकां फुडें आमी आनी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत आमी अरेंजमेंट करतले. बट सद्या आयज लॉट वयपाक लागलेलो आसा. हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गव्हर्मेंटाच्या आदारान मेळ्ळो आसा तेज्या लागून हांव गव्हर्मेंटाकूय थँक्यू म्हणटा. आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाला. आयज गव्हर्मेंटाच्या स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान, एकोमोडेशनाच्या पोतान, जेवणा खाण्याच्या पोतान सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज. तांकां असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गव्हर्मेंट. राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात. मुघलां शिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणा शिवाय श्रीराम कोणाक कळना ह्या जितेंद्र आव्हाडाच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाले. आमदार जितेंद्र आव्हाड हांच्या आड मुंबय सयत देशभरातल्या आंदोलनात चालू आसात. मंगळारा मुलुंडात भाजप कार्यकर्त्यांनी ज्योती मारो आंदोलन केले. मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोशणाबाजी केली. तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी त्यांनी ह्या वेळार केली. भारत माता की जय, भारत माता की जय. जीवन जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितुद्दीन मुर्दाबाद, जितुद्दीन मुर्दाबाद. हे जितुद्दीन आव्हाड जे आहे ते नेहमी आमच्या आराध्य देवत छत्रपती शिवाजी महाराज यांच्या संदर्भात काही बोलत असतात. आमच्या देवदेवता संदर्भात ते फक्त मुस्लिम मतांसाठी असे घाणेरडे राजकारण करतात. त्यांच्या आज भारतीय जनता पार्टी मुलुंडतर्फे आम्ही जाहीर निषेध करतो आणि जे राष्ट्रवादीचे अध्यक्ष शरद पवारजी आहेत त्यांना आम्ही विनंती करतो की अशा लोकांची राजीनामा घ्या. हे तुच्छ राजकारण जे करतात थोडीशी मुस्लिम मतदारांसाठी त्यांची विधानसभामध्ये मुस्लिम बहुल इलाका म्हणून ते आपले महाराजांचे अपमान देवदेवतांचे अपमान करतो. आज आम्ही भारतीय जनता पार्टीतर्फे जोडे मारो आंदोलन मुलुंडमध्ये करतो. आज पूर्ण मुंबई महाराष्ट्रामध्ये यांचा निषेध चालू आहे आणि आम्ही असं ते नाही समजला आमचे इशारे तर त्यांच्या ऑफिसमध्ये घुसून आम्ही त्यांचा निषेध करणार आणि त्यांना जोडे मारणार. एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळीखाला शिक्षण मंत्रालयान युवा पोर्टल लॉन्च केले. या प्रकल्पाखाला ईशान्येकडल्या तरणाट्यांक तशेंच देशातल्या हेर वाठारांतल्या युवांक 8 राज्यांची परंपरा, संस्कृताय, पर्यटन थळां, जेवणा खाणा, भास आणि हेर गजाली जाणून घेवपाची संद मेळटली. हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, माहिती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले. युवा संगम कार्यक्रम की शुरुआत और उसका पोर्टल लॉन्च आज किया गया है. ये कार्यक्रम कैंपस और ऑफ कैंपस यानी कि कैंपस के स्टूडेंट और ऑफ कैंपस यूथ उनके लिए जो 18 वर्ष से 30 वर्ष की आयु के हैं. इसमें 8 राज्य तो नॉर्थ ईस्ट के होंगे और 14 राज्य या अन्य राज्य जो बाकी देश भर के इसमें शामिल होंगे. पहला पायलट प्रोजेक्ट 1000 युवाओं के साथ किया जाएगा जिसमें 300 युवा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से आएंगे और 700 देश के अन्य राज्यों से आएंगे. जो अन्य राज्यों के युवा होंगे हाई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के, उनको नॉर्थ ईस्ट के जो उनके पार्टनर स्टेट है वहां पर जाने का मौका मिलेगा. वहां की संस्कृति, वहां के परंपरा, वहां की प्रगति, वहां की प्रथाओं को जानने का अवसर भी मिलेगा और एक संबंध, अटूट संबंध
नॉर्थ ईस्ट और अन्य राज्यों के बीच में बने, विशेष तौर पर युवाओं के साथ बने, उस दिशा में कदम उठाया गया है। भारत की विविधता को पहचानने के लिए, समझने के लिए उनको सक्षम बनने का अवसर मिल पाएगा। और यही नहीं, हमारे इस कार्यक्रम में शिक्षा विभाग, युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय, पर्यटन संस्कृति मंत्रालय, सूचना प्रसारण मंत्रालय, रेल्वे मंत्रालय और हमारा नॉर्थ ईस्ट का मंत्रालय के साथ भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रातल्या औरंगाबाद जिल्ह्यात पावली। औरंगाबाद हांगाच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली, तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृष्णेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली। औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्यात। क्लिंटन हांणी सेल्फ एम्प्लॉयड वुमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलन्स फंड जाहीर केला। ह्या आशिल्लें इनसायड पॉलिटिक्स बुलेटिन। आतां रोखडेंच पळोवया गोमंतक टुडे बुलेटिन। मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह। कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स। दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह। गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो। गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज। गोंयांतल्यो ताज्यो आणि महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह। गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह। दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह। दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह। नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या आवाज। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव दिप्ती कावळकर। आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। तुर्की सिरियांत भुंयकांपाक लागून 5000 परस चड लोकांक आयले मरण। मजत कार्यांत भारतानूय घेतलो वांटो। पोरणे गोयच्या बेकायदेशीर बंगल्याचेर कारवाय करपाचो ना अधिकार, सांगता पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय। दर्यान बुडपी पर्यटकांक वाटोवपा खातीर जातलो AI तंत्रज्ञानाचो वापर। मिरामार सयत दक्षिण गोंयच्या बायणा वेळसांव तशेंच
बाणावले दर्यादेगेर तैनात केल्यात सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो. स्मार्ट सिटी कामाच्या गुंतवणुकीचे जावपाक जाय ऑडिट, उत्पल पर्रीकारान केल्या मागणी. व्हीलचेअर प्रकरणाचो तपास सुरू, समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. आणि म्हादेच्या मुद्द्याचेर सरकारान सर्वोच्च न्यायालयात भक्कम बाजू मांडपाची गरज, उत्पल पर्रीकाराचो सरकाराक सल्लो. आता खबरो विस्तारान. तुर्की आणि सिरियात ह्या दशकातलो सगळ्यांत व्हड भूकंप जाला. हातूंत मोठ्या प्रमाणात जिवीतहानी जाल्ल्या भूकंप जाल्ले सुवातेर मजत कार्य सुरू असून मरण येवप्यांचो आंकडो 5000 पावला. 24 वरांत 5 व्हड भूकंपाचे धपके तुर्की आणि सिरियात बसल्यात. भारता सयत जायत्या राष्ट्रांनी तुर्किस्तान आणि सिरिया मजत दिवपाक सुरवात केली. भारतांतल्यान भूकंप निवारण साहित्याचो पयलो पंगड मंगळारा सकाळी तुर्किस्तानात गेलो. ह्या मदत पंगडात NDRFचो बचाव पंगड तशेंच खासा प्रशिक्षीत सुण्यांचे पंगड, वैजकी पुरवण, बोरिंग मशीन आणि हेर गरजेची उपकरणां आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. 1939 वर्सा इतल्याच खर भूकंपात 3 लाख लोकांक मरण आयिल्ले. त्या उपरांतचो हो भूकंप तुर्किस्तानातलो सगळ्यांत व्हड भूकंप आसा. Bir Allah'ın kulu ya. Evet, mutlu. 112 ara. ओल्ड गोवा आशिल्ल्या त्या बेकायदेशीर बंगल्याविशीं भारतीय पुरातत्व खातें चवकशी करता. हें प्रकरण आतां न्यायालयांत आसा. ताच्या खातीर ताचेर विधान करप समाज जावचें ना. हे विशीं भारतीय पुरातत्व खात्यान गोंय पुरातत्व खात्या कडेन पुरावे मागल्यार आमी ते दितले अशें पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. Archaeology department will propose to, we have proposed आणि आमचे we cannot directly हे करपाक शकना न्ही. It is a central government department. No, but we cannot confiscate and go. We do not have an authority to confiscate and take action or lodge a complaint. No, we have done whatever is required to be done. We have communicated and the actions are being taken and the matter is pending before the court. The matter is in sub judice, then we just cannot act on that. You know, whatever was to be done is been submitted. That site doesn't come under archaeology. आमच्या हातून भितर ना. आम्ही आसा म्हणजे आमचे सरकारी आसा म्हणून सगळ्योच गोष्टी आम्ही आन्सर करपाक शकना. बफर झोन, द होल साइट बिलोंग्स टू आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, नॉट गोवा. यू नो, दे विल टेक एक्शन. कळ्ळें न्ही. आमी कशें वचून घेतले तुजे प्रॉपर्टीन भितर हांव वचून कशें करतलो. दर्यावेळी वेल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलो. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवेले धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितीत जीवरक्षकांक मजत करपाच्या दिश्टीन विकसीत केला. हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा, वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला.
डेडलाईन पयलीं कामां पुराय करपाच्या हेतान स्मार्ट सिटीची कामां आतां अचकीत सुरू करून शारांतले सगळे रस्ते फोडून उडयल्यात. हे खातीर लोकांक त्रास जाता. ह्या कामाची कंत्राटां आनी कोणाक दितात काय कितें हाच्या विशीं चवकशी जावप म्हत्वाचें आसा. पणजेचो आमदार हे विशीं गंभीरतायेन पळयना म्हणून पणजेची ही अशी अवतिकाय जाल्या असो आरोप बाबूश मोन्सेराताचें नांव घेनासतना उत्पल पर्रीकार हांणी केला. पयलीं स्टॅन सांगला फ्रॉम डे वन की एक्चुअल प्लॅन कितें आसा तो एक्झिक्युशना खातीर जो प्लॅन केला आनी एकाच टायमार सगळें जें चालू केलां खंय तरी लोकांक त्रास जातले हे खंयच कन्सिडरेशनान घेवंक ना अशें म्हाका दिसता. ऑल द रोड्स आर बीइंग डग एट द सेम टायम. इट शूड हॅव बीन प्लॅन प्रॉपरली आनी इट शूड द प्रोजेक्ट इतले स्कोपार आसा जाल्यार स्प्रेड ओवर मोर दॅन 1 year. एनी इंजिनियर वूड टेल मी. पण हे खंय तरी फायनान्शियल जे टायम लिमीट आसा स्मार्ट सिटी ते लक्षांत घेवन केला अशें म्हाका दिसता. अनफॉर्च्युनेटली द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स हॅव नो कन्सर्न फॉर पीपल अशें दिसता. सिटी ऑडिट सुद्दां हॅज टू टेक प्लेस बिसायड्स फायनान्शियल ऑडिट. वी नीड अ क्वालिटी ऑडिट. इतलें काम चल्लां ते खरेंच का सब कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक करतात पॉलिटिशियनाच्या फावरान कोण आनी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां सब कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून काय ते पाटे बी लावंक ना ते कितें हू इज द कॉन्ट्रॅक्टर. ओके सो दॅट इज द क्वेश्चन. सो ते आतां म्हाका खबर ना काबार जावंक ना जाल्यार कितें करतले. तो मेयरान म्हटला की रिकार्पेट करून देन दे आर दे गोईंग टू अगेन डिग अप आफ्टर रेनफॉल. म्हणजे इट विल बी क्रिमिनल वेस्ट ऑफ टॅक्स पेयर्स मनी. ते फक्त रिकार्पेट करता फॉर G20 ओनली टू बी डग अप अगेन. सो आय डोंट नो वॉट जातले मार्च 15 लुकिंग एट द वर्क डजंट लुक. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारक्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसान दिल्या. देशांतले पयले खाशेले क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंझीन म्हणलां. इन्फॉर्मेशन पावले सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून I called up the airport director and I made sure that the call is also been recorded. And I asked him what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that hoy अशें कितें जातलें म्हणून. आणि in the police is inquiring. I asked him also की जरी जरी wheelchair कमी आसा जाल्यार we can donate some wheelchairs, you know, so that this kind of insult does not happen to foreign guests. And what he will do, एक कोणी केलं ते फाइंड आउट करपाक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी मेजर्स टू बी टेकन एंड वॉट इन द फ्यूचर टू डू इन ऑर्डर टू एन्श्योर दैट सच इंसिडेंट्स डोंट हैपन. आई थिंक टूरिज्म मिनिस्टर एंड एवरीवन मस्ट कम टुगेदर एंड मेक श्योर यू नो दिस इज गोइंग टू स्पॉयल गोवाज नेम. हे जर तरी डिजेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा जर डिजेबल मनशां 4,000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो. येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आणि वॉट इज द पॉइंट ओवर हियर. हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. तेच ते एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे. पूण हे आतां डिजेबल एक्चुअली मनशाक 4,000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. यूके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केल्या उपरांत कारवाय करपाचें मंत्र्यान म्हणलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4,000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या यूकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमां वेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या. Disabled person moving around, and if they, it is a responsibility of the airport authority and it is responsibility of all of us. We shouldn't take this lightly, but we will see to that it doesn't happen. We will see to that the airport authorities do not should not follow these practices. These are most unfair practices. Investigation we will ask the authority. In fact, the Honorable Chief Minister is supposed to direct the airport authority. म्हादयविशीं गोंयचेर अन्याय जाला अशें वक्तव्य उत्पल पर्रीकार हाणें उक्तायलां. सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची भुमिका गोंय सरकारान गंभीरपणान मांडची पडटली. पयलीं जे भशेन म्हादयविशीं लढो सुरू आशिल्लो आतां तो तितल्या गांभीर्यान जाता कसो दिसना अशें उत्पलान म्हणलां. गोंयान हो विशय फक्त ताचो पॉलिटिकल मायलेज काडपाक यूज जाता. वी हॅव टू सी एट द ट्रायब्युनल. इवन बिफोर द जजमेंट वॉज गिवन बाय द ट्रायब्युनल
तातून they had given 24 TMC to Goa and 9 TMC something or to Karnataka, out of which 3.9 TMC they have allowed to divert. That is the issue. So government should come out with their plan in the Supreme Court. They have to basically take people, say they are fighting the case in Supreme Court. Unfortunately they disown now. So how strongly they are fighting, just like the tribunal. The case जशी फाईट जाताली, people were knowing and मागीर तसो रिजल्ट आयलो. सुप्रीम कोर्टान कितें करता तेच उरलें and that will be the only solution. Tribunal was being fought strongly. ते येताले regularly updates ताचे. And finally tribunal gave the judgment and only 3.9 TMC जे out of total 188 TMC उदक आसा तो बँकेन आमकां दिला फॉर यूज म्हणटा ड्रिंकींग यूज. 3.9 डायवर्ट करपाक. That is the issue Goa government has. That is central government will take the overall bigger picture and will take the decision. तातून गोंयांत म्हाका दिसता की अन्याय जाला तो जाता जाल्यार सरकाराकूय दिसता द वे आउट इज द रूल ऑफ लॉ थ्रू सुप्रीम कोर्ट. विश्व शांती आणि शुद्धीकरणा खातीर सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजीत केल्ल्या सोमयाग यज्ञाक म्हापशेच्या काणका वेल्ला हांगा आयतारच्यान सुरवात जाल्या. आयज ह्या यज्ञाचो 3रो दीस. गुरोरन्तरिक्षस्य धर्ता धर्ता देवो देवानाम् अमर्त्यस्य भूयाः हृदये त्वा मनसे त्वा दिवे त्वा सूर्याय त्वा. ईडा धातुर्जानाः सवितुः चावायि स्नावा चारामहि आगोपनायि रहेमा जातुर्नाः होया होया सोमयाग ही संकल्पना आपल्या हिंदू धर्मामध्ये सुरुवातीपासून म्हणजे अनेक युगापासून ही चालू आहे आणि त्याचा अनुभव आपण सगळेजण नित्य घेत असतो. फक्त आता नवीन पिढीला याची माहिती नाही, ती करून द्यावी हा मुख्य उद्देश आहे. आणि निसर्ग जसा सूर्य जसा सगळ्यांना प्रकाश देतो, पाऊस सगळ्यांना पाऊस देतो, तसं सगळ्यांनी त्यालासुद्धा सहकार्य करायला हवं. ही भावना जागृत व्हावी आणि वाढीच लागावी एवढीच आपली. यज्ञात आपण जे देतो ते सगळं निसर्गातच जातं आणि त्याचा उपयोग आपल्यालाच होतो. जसं समुद्राची पाण्याची वाफ होते आणि त्याच्यापासूनच पाऊस पडतो, तो आपल्यासाठीच पडतो. त्यामुळे याच्यामध्ये जे अर्पण केलेली द्रव्य आहेत ती द्रव्य आसमंतात सगळी प्रसरतात, आसमंत शुद्ध होतो आणि सगळ्या जीवसृष्टीला, वनस्पती, प्राणी, सगळ्या जगातल्या सृष्टीला त्याचा उपयोग होतो. म्हणून हे करायचं आहे. बरं, ते काय अगदी भरभरून तुम्ही द्या असं काही कोणी म्हणत नाही. अत्यल्प दिलं तरी म्हणजे एक बीज लावलं तरी अनेक फळं येतात, तसे ते कार्य आहे. ते अविरत करावं अशी इच्छा आहे, चालू राहावं. शेवटी सर्वांची सुख लाभावे अशी आरोग्य संपदा, कल्याण व्हावे सर्वांचे, कोणी दुःखी असू नये हीच भावना वाढीच लागेल. I came for the second time to Mahasama Yaga. I was already in December in Latur and I liked it so much that I came one more time to Goa to experience this. I love it very much because I performed Agnihotra for 7 years and I was in Shivpuri 2014. So 5th time in India because I'm yoga teacher and interested in Indian culture and spirituality. And when I come to Mahasama Yaga, I feel big energy and I feel so clean and happy, really happy.
सांखळी नगरपालिकेचो मुख्याधिकारी राजकीय कार्यकर्तो कसो वावुरता ताचे नगरपालिकेच्या कारभाराचेर लक्ष ना. नगरपालिकेची महसूल बुडपाक लागल्या. तांकां कितेंय विचारल्यार तो थेट आंगार धांवन येता असो आरोप नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष राजेश सावळ हांणी केला. हे विशीं पुलिसेन कागाळ करून लेगीत पुलीस कांयच कानामनार घेनात अशें राजेशान म्हणलां. व्हेरी सिंपल इश्यू. एक प्रोग्राम असलो, एक पॉलिटिकल प्रोग्राम असलो इन सांखळे. When I came from home at 9:30 in the morning, around 9:15 in the morning, and पहिले there were holdings all over the Sakri city. And एक 50 holdings झाले. And I went in my office. I inquired that these holdings were not taken permission. I just moved a note to the chief officer asking to just remove them, or if you know the concerned person, ask him to pay the revenue of municipality. On that note, he has passed a remark saying that inquiry should be conducted. I want to ask the chief officer, inquiry खंयच्या गोष्टीची करता? ज्याचे पैसे भरल्या, revenue already taken by the municipality, which is totally illegal. Where the question arises of inquiry. So I called him, urgent meeting called Kelly. I called him in my cabin. I told him, you know the concerned person, please ask him to pay, because we don't want to stop anyone, neither we want to make any hesitation in our revenue. Today, the same chief officer on 16 has revoked one permission to our revenue budelo. This was the second time he dropped our revenue. On that, and I have called the meeting at 11:05 AM. आणि त्यांना ते मिटिंगेन जेन्ना हांवें ताका म्हटलें, आय आस्क हिम इन द मिटींग, वाय आर यू मेकिंग लॉस टू द रेवेन्यू म्युनिसिपालिटी. दिस इज द सेकंड इन्सिडंट एंड आय टोल्ड हिम व्हेरी क्लियरली, वी ऑफिसर्स कॅनॉट वर्क एज कार्यकर्तास, वी शूड वर्क एज ऑफिसर्स ओनली. हे इतले आयकता कार्यकर्ता म्हणून ही जस्ट स्टूड अप. तुमकां एवरी टायम तशेंच करता. ड्युरींग म्हादई टायम ऑल्सो यू हॅव डन सेम थिंग वीथ मी म्हणपाक लागलो. आनी आय हॅव डन नथींग आनी हात उखल्लो. And then he pushed me. Yes, मूठ मारूंक ना, मूठ लागीं हाडली, मागीर म्हाका दुखल्लो. दुखल I got hurt behind, and then I complained in police station at around 11-12 o'clock. हांव पुलिशेन गेलो. Police also said, given me a paper and said write. So I waited for my advocate. When the advocate came, हांवें complaint filed. And we are waiting for the police officers to react on the same. कुडचडें नवे मार्केटाच्या कुशीकूच नव्या फूड कोर्टाचें उक्तावण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी केलें. ह्या वेळार PWD मंत्री निलेश काब्राल उपस्थित आशिल्ले. पयलींच्या बारीक सारीक गाड्यांक एका सुवातेर व्हरपा खातीर हे फूड कोर्ट बांदला. हो जो एक स्वप्न आशिल्लें आमकां, हो एक भाग जालो, फेज 1 जाला. आमी फेज 2 इल्लोसो भाग गणेश गांवांनी सांगला करता म्हणून. हांव बदामीक GTC फेज 2 करतले. सो हांगा ऑलमोस्ट 50 वालाज आसा. हितून भितर जे आमचे फुडल्यान गाडे दिसता, कॉन्सेप्ट हांगा फ्रूट स्ट्रीट म्हणून करपाचो आसा. हितून भितर आमचे जे ATM लायला वॉटराचे, जे प्युरिफायड वॉटर, जे आमकां प्लास्टीक कमी करपा खातीर, सो रियुजेबल बॉटल जे आसा तेणी हाडले जाल्यार 2 रुपीज आनी 3 रुपीजान 1 लिटर प्युरिफायड वॉटर भरपाक मेळटा. सो हे सगळे गोष्टी आज इनोग्रेट केल्ले आसा. आमी फुडें आमी काम. बोमा हांगा रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया करपाक गेले अधिकाऱ्यांक मंगळारा थळावेंनी विरोध करीत आडायले. सरकारान बोमा तशेंच खोर्लेच्या लोकांक विश्वासात घेवन रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया फुडें व्हरची अशी मागणी थळाव्यांनी पणजे पत्रकार परिशद घेवन केली. तशेंच राजकारण विसरून गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो उलो तांणी मारला. काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले
पण आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले. त्या भंयान आमी मातशें रावले की तेंचे कडेन विचारलें की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले, पूण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले. आयज ते नीज घालून गेले, तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा, हांगासर एक्विजिशन जाल्लें आसा. फाल्यां आमी कितें रस्तो खंयच्यान वयतलो हें आजून पर्यंत आमच्या भोवच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना. फ्लायओव्हर येतलो म्हणटा, सपाट रस्तो येतलो म्हणटा, दुकानां वयचें ना म्हणटा, आमचे देवळां वयचें ना म्हणटा. तुमी करपाक सोदता तरी येयात, आमच्या मुखार येयात, डिस्कशन करात, आमच्या लोकांक पटोवन दियात, तेन्नाच आमकां कळटलें गांवच्या लोकांक. आयज आमी सगळे गांवचे लोक भयभीत जाल्ले आसा. कोणाचें घर वयतलें, कोणाचें दुकान वयतलें, कोणाक कांयच खबर ना. फुडें यो. आमकां हो गांवांतल्यान रस्तो नाका, आमकां खंयच्यानी भायल्यान व्हरा. आमचो गांव आसूं तसोच आसूं, आमची घरां कोणीच मोडूंक जायना. आमी खंय रावतली घरां मोडल्या, आमची घरां तर मोडली, भुरगीं आमची खंय वयतली. आमचे एकूच मागण्या, गॅजेटार हाडा रस्तो, अलायनमेंट संपूर्ण दाखया. आमचे गांव कितलो वयता, कोणाची घरां वयता काय ना ती आमकां कळोनी. पयलीं जबरदस्ती करूना, गायी ना. तुमी अलायनमेंट काडा पयलो. अलायनमेंट परतो हांव सांगता, अलायनमेंट काडटलो सेंट्रल कोण तो आप आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड आसूं, BJP आसूं, काँग्रेस आसूं, हे सगळ्याक कुशीन दवरया. एकठांय येवया. NGO कडेनूय एक उलो मारता. जसो गांव सारवार करपाक हे गोंयचे आमचे सगळे गोवा मंच म्हण आनी कोण जशे सगळ्यांक फुडें सरता, तशेंच हे दोनूय गांव साल्वार करपाक तेंचे कडेन हात जोडून हांव विनंती करता. हे गांवा खातीर जो अत्याचार ह्या गांवाचेर जाता तो खंय तरी आमकां जस्टीस. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचें दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येश्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायलें. तिरुपती देवदर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो. ज्यांच्यांनी घरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक लॉट केला. अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्ले आसा. तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वलंकनी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता. अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन. तांकां फुडें आमी आनी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत अरेंजमेंट करतले. बट सद्या आयज लॉट वयपाक लागलेलो आसा. हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गोवोरमेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा ते लागून हे गोवोरमेंटाकूय थँक्यू म्हणटा. आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक, जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाला. आयज गोवोरमेंटाचे स्किमी लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान, एकोमोडेशनाच्या पोतान, जेवणा खाण्याच्या पोतान, सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज. असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गोवोरमेंट. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावत गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आणि महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आणि महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. नमस्कार गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोयचो. ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचे 11 तारखेक जातले उक्तावण. पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिली माहिती. पर्राच्या माडांनी पावले बेकायदेशीर पर्यटक दलाल. वेगवेगळी हायसा दाखोवन पर्यटकांक लुटपाचे आसात प्रकार. ते ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजांचेर केल्ले नाटक आशिल्ले रशियन नागरिकांचे ब्लॅक मॅजिकाचेर स्पश्टीकरण. फार्मागुडी उदका टँकर आणि दुचाकी मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. दुचाकी चलोवप्याक जाग्यारूच आयले मरण. धार बांदोडेच्या भुमिका देवळान जाली चोरी. आलमार फोडून सुमार 30,000 मालवाद चोरांनी व्हेलो फारोवन. आणि तिरुपती देवदर्शना खातीर सुटिल्ले रेल्वेक आमदार संकल्प आमोणकरान दाखयलो 5वो बावटो. वास्कोच्यान हजारांनी भावीक गेले तिरुपती दर्शनाक.
आनी आतां खबरो विस्तारांत. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नुतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातलो अशी माहिती पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. देवळाचे सादारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी सादारण 6.5 कोटी ह्या देवळाचेर जे सिवील वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा. सादारण ते 70 लाख म्हणजे 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा आनी कन्सल्टंटाची फीज आसा सादारण 51 लाख. अशे रितीन ह्या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून ह्या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्ण रित्या हिस्टोरिकली ताजे इम्पॉर्टन्स ताजे जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांदणी केल्ली आसा. आनीक हें बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरें केअर घेतिल्लें आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागना आसतना ताचें प्रिजर्वेशन ताचें कन्जर्वेशन आनीक ताजी जी सँटिटी आसा ती मेनटेन करून ह्या सगळें बांदकाम केल्लें आसा. आनीक हें बांदकाम फक्त देवळा पुरतेंच मर्यादीत ना तर जो पाथ आसा तोय तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेवन विदावट सिमेंट हें करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शना खाली हें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमी जेन्ना उद्घाटनाक वतात परत एक फावटी सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवाजी महाराजांच्या वंशज आसात आनी ते आमदार आसा सातारा महाराष्ट्राचे आनी तांच्या उपस्थिती भितर हो जातलो. आनी ह्याच वेळार एक प्रमुख व्याख्याते म्हणून इतिहासतज्ञ श्री पांडुरंग बलकवडे हांचे एक मुख्य व्याख्यानय जातले. 9 तारखेर वास्तवीक म्हणजे 11 तारखेर जेन्ना लोकार्पण जाता ताजे पयलीं जो धार्मीक विधी आसात ते म्हणजेच 9 तारखेर पुण्यवाचन, मातृका पूजन, नांदी श्राद्ध, मागीर आचार्यवरण, देवता स्थापना, मुख्य देवता भवानी शंकर, श्री सप्तकोटेश्वर, महारुद्र देवता, महापूजा, जीर्णोद्वार, होम, बलिदान ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जातल्यो. पर्यटकां खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्या पर्यटन थळाचेर बेकायदेशीर दलाल भोंवतात. पर्यटकांक सवाय भितून क्रूज बोट, वॉटर स्पोर्ट, हॉटेलां रावपाच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितात अशें म्हणून तरेतरेच्यो पॅम्पलेट दाखोवन पयशांच्या हावेसान पर्यटकांक लुटपाचो यत्न चालू आशिल्लो दिसून येता. पर्रा वाठारांत देश विदेशांतल्यान पर्यटक फोटो शूट करपाक येतात. हे दलाल लोक स्वता पर्यटकां कडेन वचून तांकां ऑफरी करतात. अशा लोकांक लागून गोंयचें नांव पर्यटन मळाचेर इबाडटा. कुछ नहीं, वो बस प्रमोट कर रहे थे अपनी क्रूज के लिए, पार्टीज के लिए, एक्टिविटीज. कौन सी क्रूज, कुछ नाम बोला? नहीं, नाम नहीं बोला उन्होंने, बस एक स्लिप दी कि आपको पसंद आए तो आप कांटेक्ट करके मुझे कंफर्म कर सकते हैं कि आपको पिक एंड ड्रॉप आपको होटल से कर दिया जाएगा. ओके, आपने डिटेल अपनी बताई उनको? नहीं, कुछ नहीं. ओके, सो ऐसे ही ऑफर कर रहा था. अपने बारे में कुछ बोला? नहीं, कुछ नहीं. कहाँ से है, लड़के कहाँ, कौन सी क्रूज है, कुछ नहीं, सिर्फ प्रमोट कर रहा था अपनी क्रूज के बारे में. कुछ ऑफर बोला आपको, ये डिस्काउंट जो लिखा हुआ है कि यही है सेम ऑफर. ओके. पेडण्या ब्लॅक मॅजिक करता म्हणून कांय विदेशी नागरिकांक हालींच धांवडोन घातले. ते ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजांचेर केल्ले नाटक आशिल्ले रशियन नागरिकांनी अशी म्हायती दिलेली आसा. नाटकाची गरज म्हणून काळे कपडे घातले. ह्या नाटका विशीं पंचायतीक पयलींच सांगिल्ले. हे नाटक सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्लें अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. We want to clear up the misunderstanding. So, which arose during our performance in the form of a rumor about the black magic. We want to make it absolutely clear that we are not ministers of any cult or ardent supporters of any religion's outfit. We are just performers. The story of our performance belongs to an Indian epos about King Vikram Aditya and his 7-year ordeal on the planet Saturn. The whole story carries a strong legacy of Indian culture, which we love dearly. The event was held on a Saturday, as it in the planet Saturn ruled by Shani Virgo. The color used in the telling of this story is traditionally black and navy blue.
From that we understand which is the reason for the dresses we were seen in. Honestly, we are heartbroken that our effort to honor this ancient Indian story was met with such harshness. We'd much rather be accurately educated about our understanding of the Indian culture, but we will fight for it. We also like to inform everyone what we have informed the local panchayat in advance about our performance, which was free for all of the people who come. Again, we are just performers who love India. मंगळारा सकाळी फोंडे फार्मागुडी वाठारात उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात दुचाकी चलोवपी कोल्हापूरच्या संदीप परबकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या भिरांकूळ अपघातात मरण आयिल्लो तरणाटो कुंड एके कंपनीत गुणवत्ता नियंत्रक अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो. ह्या अपघाताचो पंचनामो फोंडे पुलिसांनी केलो. कॉल येयलो की एक्सिडेंट जाला पळय सो इमिडिएटली कॉल येयलो की एक्सिडेंट जाला पळय सो इमिडिएटली आमचो हवालदार गेलो. तेन्ना कळ्ळें की तीन गाडी इनवॉल्व आहा एक्सिडेंटान. एक वॅगनार, एक मोटरसायकल आनी एक टँकर. सो वॅगनार आहा ती फोंडासून ते सायडीन पणजे सायडीन वयताली. तसोच तो मोटरसायकल कारूय फोंडासून पणजे सायडीन वयतालो आनी जो टँकरवालो आहलो तो पणजेसून फोंडा येतालो. तो इन्क्वायरी करता तेन्ना कळ्ळें की मोटरसायकलकार ओवरटेक करतालो एका वॅगनार काराक. ते वॅगनार काराचेर डॅश मारली फाटल्यान आनी दुसऱ्या सायडीन पडलो. तो टँकरवालो येतालो पळय ताका सेव करपाक ट्राय केलो पण तो फाटल्या व्हिलाक तेज्या तकली मेळ्ळी. तसो करून तो एकलो संदीप परबकर सन ऑफ नारायण वो अमराई कुट्टीचो नेटिव्ह ऑफ कोल्हापूर महाराष्ट्र काम करता जायडस कंपनी. तेका हो इंजर्ड जालो त्या एक्सिडेंटान आनी तेका इमिडिएटली शिफ्ट केलो. इमिडिएटली शिफ्ट करून हॉस्पिटलान डिक्लेअर डेड केलो. एज तेजी 37 years. सोमारा राती केपेंच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी कारी मदीं अपघात जालो. कार चलोवप्यान दोनूय दुचाकीक फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्या कारणात हो अपघात घडलो. ह्या अपघातान दुचाकी चलोवप्याक दुखापत जाल्ल्या कारणान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केलो आनी ह्या अपघाताचो फुडलो तपास पुलिसांनी चालू दवरलो. धारबांदोडा पालया हांगाच्या भुमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली. चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां दिवल्यो तशेंच हेर वस्तू फारयल्यो. फंडोपेटी चोरांनी फोडली. CCTVची नासधूस केली. अंदाजे 30,000चो माल वाज व्हेलो अशें समितीचे वांगडी सांगता. पुलिसांनी गुन्हो दाखल केलो आनी फुडलो तपास चालू आसा. हांव सकाळी 7 मेळान आयिल्लो. देवळांनी पळयत जाल्यार सगळें ओपन आसा, जागा बी सगळी. हांवें तो म्हाज्या फुड्यान बाबांनी भाऊ येतलो आहा तो ओपन ताका म्हणजे खंय गेला रे म्हणून पयल्यार तो काय नाशिल्लो. तो म्हाज्या फाटल्यान येयलो. हांगा पयलें हें पयलें हांवें गांवान सांगलें बाबा अशें जालें वचोन तुमी पळया म्हणून. कुलप फोडलां, दिवल्यो ना, आयदनां ना, पळया म्हणून. आलमार पडलेली आहा 7-10 आज दिला का सदां ना. हांव मंगळारचो आमी आमचें काम पुसपाचें बी देवळां आयदनां निवळ करपाची. लॉक पडलेलें आशिल्लें.
आमचो एक हो आसा निवळ करपी आयदनां पळयत जाल्यार ताका सकाळी फुडें तो संक सुमार 6:30 सुमार येयल्लो तेन्ना पळयत जाल्यार देव ओपन आरमार सगळी पडलेली आहा सगळे नाशाडी जाल्ली आहा तो तसोच अध्यक्षा कडेन गेलो गांवांत तो अशें जालां मागीर देवस्थानाचो अध्यक्ष येवन हांगा पळयलें मागीर पळयतकच तेणें पुलीस कंप्लेंट केली हेज्या पयलू आमचो 30/31 कालोत्सव जालो त्या कालोत्सवान नंतर कांयच जावं नासलें आनी देवस्थानाचें काम चालू तें काम चालू आसतना कालच्यान तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें म्हटल्यार काल येवना ते आयच्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केलें तेंची जागृत आसतकूच ते येनासले आनी आमचे दोनूय गेटीक लॉक पडटाले ते कितें कोणाची काल्या गेले तेंचें सामान आसलें म्हणून आमी ते लॉक मारले ना गेटी आनी म्हणून तेंच्यांनी आमच्यो दिवल्यो येयल्यो पुजेचें सगळें साहित्य आनी CC कॅमेराचें सगळें हें करून उडयलें आनी कांय आनी भरपूर वस्ती तेंच्यांनी आमच्यो येयल्यो घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणात कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती शिर्डी आणि हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवाचें दर्शन घेवपाक वचपाक मेळना देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येश्ठ नागरिकांक मेळचो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तालो तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक लॉट केला अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्लीं आसा तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता थोडे जाण वॉलंटरी वयपाक सोदता थोडे अजमेर वयपाक सोदता अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन तांकां फुडें आमी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत आमी अरेंजमेंट करतले बट सद्या आयज येदो लॉट वयपाक लागलेलो आसा हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गव्हर्मेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा तेज्या लागून हांव हे गव्हर्मेंटाकूय थँक्यू म्हणटा आनी एक उमेद जाता की आयज जे सिनियर लोक जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाता आयज गव्हर्मेंटाचे स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान एकोमोडेशनाच्या पोतान जेवणा खाण्याच्या पोतान सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज असो तूं गाडी ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गव्हर्मेंट विश्वशांती आणि शुद्धीकरणा खातीर सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजीत केल्ल्या सोमयाग यज्ञाक म्हापशेच्या काणका वेर्लांक आयतारच्यान सुरवात जाली आयज ह्या यज्ञाचो 3रो दीस आशिल्लो गुरोरन्तरिक्षस्य धर्ता देवो देवानाम् अमर्त्यस्य भूयात् हृदये त्वा मनसे त्वा दिवे त्वा सूर्याय त्वा सवितुः चावायि स्नावा चाकामहि आगोमकायि रहेमा सोमयाग ही संकल्पना आपल्या हिंदू धर्मामध्ये सुरुवातीपासून म्हणजे अनेक युगापासून ही चालू आहे आणि त्याचा अनुभव आपण सगळेजण नित्य घेत असतो फक्त आता नवीन पिढीला याची माहिती नाही ती करून द्यावी हा मुख्य उद्देश आहे आणि निसर्ग जसा सूर्य जसा सगळ्यांना प्रकाश देतो पाऊस सगळ्यांना पाऊस देतो तसं सगळ्यांनी त्यालासुद्धा सहकार्य करायला हवं ही भावना जागृत व्हावी आणि वाढीच लागावी एवढीच आपली यज्ञात आपण जे देतो ते सगळं निसर्गातच जातं
आणि त्याचा उपयोग आपल्यालाच होतो. जसं समुद्राची पाण्याची वाफ होते आणि त्याच्यापासूनच पाऊस पडतो, तो आपल्यासाठीच पडतो. त्यामुळे याच्यामध्ये जे अर्पण केलेली द्रव्य आहेत ती द्रव्य आसमंतात सगळी प्रसरतात, आसमंत शुद्ध होतो आणि सगळ्या जीवसृष्टीला, वनस्पती, प्राणी, सगळ्या जगातल्या सृष्टीला त्याचा उपयोग होतो. म्हणून हे करायचं आहे. बरं, ते काय अगदी भरभरून तुम्ही द्या असं काही कोणी म्हणत नाही. अत्यल्प दिलं तरी, म्हणजे एक बीज लावलं तरी अनेक फळं येतात, तसे ते कार्य आहे. ते अविरत करावं अशी इच्छा आहे, चालू राहावं. शेवटी सर्वांशी सुख लाभावे, अशी आरोग्य संपदा, कल्याण व्हावे सर्वांचे, कोणी दुःखी असू नये हीच भावना वाढीच लागेल. I came for the second time to Mahasamayaga. I was already in December in Latour and I liked it so much that I came one more time to Goa to experience this. I love it very much because I performed Agnihotra for 7 years and I was in Shivpuri 2014. So 5th time in India because I'm yoga teacher and interested in Indian culture and spirituality. And when I come to Mahasamayaga, I feel big energy and I feel so clean and happy, really happy. दर्या वेळेवेळेला बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलो. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यात दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवयल्या धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक शकता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपत्कालीन परिस्थितीत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दृश्टीन विकसीत केलेलो आसा. हो रोबो मिरामार, दक्षिण गोंयांतल्या बायणां, वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेचेर तैनात केलेलो आसा. बोमा हांगा रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया करपाक गेल्ल्या अधिकाऱ्यांक मंगळारा थळाव्यांनी विरोध करीत आडयले. सरकारान बोमा तशेंच खोर्लेच्या लोकांक विश्वासात घेवन रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया फुडें व्हरची अशी मागणी थळाव्यांनी पणजे पत्रकार परिशद घेवन केल्ली. तशेंच राजकारण विसरून गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो उलो तेंच्यांनी मारलो. काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले, पण आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले. त्या भंयान आमी मातशे रावले की तेंचे कडेन विचारले की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले, पण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले. आयज ते नीज घालून गेले, तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा, हांगासर एक्विजिशन जाल्लें आसा. फाल्यां आमी कितें रस्तो खंयच्यान वयतलो हें अजून पर्यंत आमच्या भोमच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना. फ्लायओव्हर येतलो म्हणटा, सपाट रस्तो येतलो म्हणटा, दुकानां वयचें ना म्हणटा, आमचे देवळां वयचें ना म्हणटा. तुमी करपाक सोदता तरी येयात, आमच्या मुखार येयात, डिस्कशन करात, आमच्या लोकांक पटोवन दियात, तेन्नाच आमकां कळटलें गांवच्या लोकांक. आयज आमी सगळे गांवचे लोक भयभीत जाल्ले आसा. कोणाचें घर वयतलें, कोणाचें दुकान वयतलें, कोणाक कांयच खबर ना. फुडें यो. आमकां हो गांवांतल्यान रस्तो नाका, आमकां खंयच्यानी भायल्यान व्हरा. आमचो गांव आसूं तसोच आसूं, आमची घरां कोणीच मोडूंक जायना. आमी खंय रावतलीं घरां मोडल्या, आमची घरां तर मोडली, भुरगीं आमची खंय वयतलीं. आमचे एकूच मागणी आहा, गॅजेटार हाडा रस्तो, अलायनमेंट संपूर्ण दाखया. आमचे गांव कितलो वयता, कोणाची घरां वयता काय ना ती आमकां कळोनी पयलीं. जबरदस्ती करूना, गायी ना. तुम्ही अलायनमेंट काडा पयलो. अलायनमेंट परतो हांव सांगता, अलायनमेंट काडटलो सेंट्रल कोण तो आप आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड आसूं, BJP आसूं, काँग्रेस आसूं, हे सगळ्याक कुशीन दवरया, एकठांय येवया. NGO कडेनूय एक उलो मारता, जसो गांव सांबाळ करपाक हे गोंयचे आमचे सगळे गोवा मंच म्हण आनी कोण
जशें सगळ्यांक फुडें सरता तशेंच हे दोनूय गांव साल्वार करपाक तेंचे कडेन हात जोडून हांव विनंती करता. हे गांवा खातीर जो अत्याचार ह्या गांवाचेर जाता तो खंय तरी आमकां जस्टीस मेळ. कुडचड्या नव्या मार्केटाच्या कुशीकूत नव्या फूड कोर्टाचे उक्तावण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकर हाणें केला. ह्या वेळार PWD मंत्री निलेश काब्राल हाजीर आशिल्ले. पयलींच्या बारीक सारीक गाड्याक एका सुवातेर व्हरपा खातीर हे फूड पार्क बांदला. कित्याक हो जो एक स्वप्न आशिल्लें आमकां हो एक भाग जालो, फेज 1 जाला. आमी फेज 2 इल्लोसो भाग गणेश गांवांनी सांगला करता म्हणून. हांव बदामीक GTC फेज 2 करतले. सो हांगा ऑलमोस्ट 50 वालाज आसा. हितून भितर जे आमचे फुडल्यान गाडे दिसता हो कॉन्सेप्ट हांगा फ्रूट स्ट्रीट म्हणून करपाचो आसा. हितून भितर आमचे जे ATM जालां वॉटराचे, जे प्युरिफायड वॉटर जे आमकां प्लास्टीक कमी करपा खातीर सो रियुजेबल बॉटल जे आसा तेणी हाडले जाल्यार 2 रुपीज आनी 3 रुपीजान 1 लिटर प्युरिफायड वॉटर भरपाक मेळटा. सो हे सगळे गोश्टी आज इनोग्रेट केल्ले आसा. आमी फुडें आमी काम. गोंयच्यो दर्यावेळो आतां इतक्यो सुरक्षीत आसा. दर्यावेळेर आयिल्ल्या पर्यटकांनी आपले सामान सांबाळपाक आपल्या एका मनशाक सामाना कडेन दवरपाचें गरजेचें अशें एका बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान पुलिसांनी सुचोवणी दिल्या. देश विदेशांतल्यान पर्यटक दर्यावेळेचेर भोंवडी करपाक येतात. आपले सामान एका सुवातेर दवरून दर्यांत पेंवपाक वतात. अशा वेळांचेर चोरी जाता. कागाळी करून लेगीत कांय लोकांक आपल्यो वस्तू परत मेळना. एक सुरक्षा म्हणून ह्या बोर्डाच्या आदारान लिखीत स्वरुपात पर्यटकांक संदेश दिल्लो दिसून येता. गवळी वखदांच्या तस्करे प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केली आणि ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची गवळी वखदां जप्त केली. फातोर्डेच्या नुस्त्या मार्केटा कडेन गवळी वखदाची विक्री जाता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळ्या उपरांत पुलिसांनी सापळो रचून दुबाविताक अटक केली. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. Yesterday we received information from sources that one person is about to deliver narcotic drugs in front of fish market between 20 to 30 to 23:30 HLS. Accordingly, PSI Redkar along with staff formed a team and we raided this thing and apprehended one person, namely Omkar Chandakar. He is from Thane, Maharashtra, presently residing at Madel. We apprehended and found in his possession LSD worth ₹40,000. It's a paper, LSD paper. So we taken him in custody. We will take his remand today and further investigation will do. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंयासारख्या पर्यटन थळाचें नांव पेड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान दिल्या. देशातले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता. मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन म्हटलां. हे इन्फॉर्मेशन पावल्लें सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून आय कॉल्ड अप द एअरपोर्ट डायरेक्टर अँड आय मेड शुअर दॅट द कॉल इज ऑल्सो बीन रिकॉर्डेड आणि आय आस्क्ड हिम what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that होय अशें कितें जातलें म्हणून. आणि इन द पुलीस इज इन्क्वायरिंग. आय आस्क्ड हिम ऑल्सो की जरी जरी व्हीलचेअर कमी आहा जाल्यार वी कॅन डोनेट सम व्हीलचेअर्स सो दॅट दीस कायंड ऑफ इन्सल्ट डज नॉट हॅपन टू फॉरेन गेस्ट. आनी वॉट ही वील डू एक कोणे केलें तें फायंड आउट करपाक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी मेजर्स टू बी टेकन and what in the future to do in order to ensure that such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिसेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा जर डिसेबल मनशां 4,000 तुमी चार्ज करता
जाल्यार पर्पल फेस्टाक कसलो फायदो जालो? येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आनी वॉट इज द पॉयंट ओवर हियर? हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. तेच ते एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार, इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे. पूण हे आतां डिसेबल एक्चुअली मनशाक 4000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. आयच्यान व्हॅलेंटायन वीक सुरू. आयज व्हॅलेंटायन विकाचो पयलो आनी खाशेलो दीस, तो म्हटल्यार रोज डे. ह्या दिसा मोगी एकमेकांक गुलाब दितात. एक असो सामको दुर्मीळ प्रकारचो गुलाब आसा जाचें मोल कोट्यांनी रुपया आसा. ह्या गुलाबाचें नांव जुलियट रोज अशें आसा आनी हो गुलाब 15 वर्सांनी एक फावट फुलता. फायनान्स ऑनलायनाच्या अहवाला प्रमाण जुलियट गुलाबाचें मोल सुमार 15.8 दशलक्ष डॉलर अशें आसा, म्हणजे सुमार 128 कोटी इतले आसा. 2006 वर्सा पयलेच खेपी हे फूल फुल्ले तेन्ना ताची किंमत सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्ले. हे गुलाब डेव्हिड ऑस्टिन हाणें सोदून काडले. ताणें वेगवेगळ्या प्रकाराचे गुलाब एकी कडेन करून हो संकरीत गुलाब तयार केलो. हो जुलियट गुलाब म्हणून खूब सोबीत दिसता. धवो गुलाब आनी हळडुव्या रंगात मेसुरात आशिल्लो हो गुलाब पळयल्यार तान भूक निवता. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल. फेसबुकाचेर सुद्दां गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. तुर्की आणि सिरियांत ह्या दशकातलो सगळ्यांत व्हड भूकंप जाला. हातूंत मोठ्या प्रमाणात जिवीत हानी जाल्या. भूकंप जाल्ले सुवातेर मजत कार्य सुरू आसून मरण येवप्यांचो आंकडो 5000 वयर पावला. 24 वरांत 5 व्हड भूकंपाचे धपके तुर्की आणि सिरियांत बसल्यात. भारता सयत जायत्या राष्ट्रांनी तुर्किस्तान आणि सिरियाक मजत दिवपाक सुरवात केल्या. भारतांतल्यान भूकंप निवारण साहित्याचो पयलो पंगड मंगळारा सकाळी तुर्किस्तानात गेलो. ह्या मदत पंगडात NDRFाचो बचाव पंगड तशेंच खासा प्रशिक्षीत सुण्यांचे पंगड, वैजकी पुरवण, बोरिंग मशीन आणि हेर गरजेची उपकरणां आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. 1939 वर्सा इतल्याच कर भूकंपात 3 लाख लोकांक मरण आयिल्ले. त्या उपरांतचो हो भूकंप तुर्किस्तानांतलो सगळ्यांत व्हड भूकंप आसा. पर्यटकां खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्रा पर्यटन थळार बेकायदेशीर दलाल लोक भोंवतात. पर्यटकांक सवाय भितर क्रूज बोट, वॉटर स्पोर्ट्स, हॉटेलांत रावपाच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितात म्हणून अशे तरेचे पॅम्पलेट दाखोवन पयशाच्या हावेसान पर्यटकांक लुटपाचो यत्न चालू आशिल्लो दिसून येता.
पर्रा वाठारांत देश विदेशांतल्यान पर्यटक फोटोशूट करपाक येतात। हे दलाल लोक स्वता पर्यटका कडेन वचून तांकां ऑफरी करतात। अशा लोकांक लागून गोंयचें नांव पर्यटन मळाचेर इबाडटा। एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान युवा पोर्टल लॉन्च केले। या प्रकल्पा खाला ईशान्येकडल्या तरणाट्यांक तशेंच देशांतल्या हेर वाठारांतल्या युवांक 8 राज्यांची परंपरा, संस्कृताय, पर्यटन थळां, खाणां, भास आनी हेर गजाली जाणून घेवपाची संद मेळटली। हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, म्हायती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले। एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान हे युवा पोर्टल लॉन्च केल्लें आसा। हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, म्हायती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले। मुखावेल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान त्रिपुरान जोरदार मोर्चे बांदणीक सुरवात केल्या। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान हांगा जाल्ले रोड शोन वांटो घेतिल्लो। भाजपान त्रिपुरान गरिबांक घरां दिल्यात तशेंच लायट आनी पिवपाच्या उदकाची वेवस्था केल्ल्याचे अमित शहान प्रचारा वेळार सांगले। त्रिपुराची वाटचाल आता उदरगतीच्या मार्गार आसा। काँग्रेसीन तुमकां काळखान उडयल्लें पूण भाजपान परतून तुमकां उजवाड दाखयलो। देखून परतून भाजपाचे डबल इंजिन सरकार सत्तेन येतले अशें अमित शहांचें म्हणणें आसा। राज्यातल्या SBI LIC कार्यालया भायर काँग्रेसीन अदानीच्या मेगा स्कॅम विरोधात धरणे आंदोलन केल्ली आणि ही आंदोलनां आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी लिपोवपाचो यत्न करीत संसदेत ह्या विशयाचेर चर्चेक आडखळ निर्माण करता। प्रधानमंत्री मोदी आणि अदानी एकाच नाण्याचे 2 बाजू आसात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी जयराम रमेशान केला। या प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर संयुक्त संसदीय समितीची नेमणूक करची अशी मागणी जयराम रमेशान ह्या वेळार केली। संवसारांत एक असो सामको दुर्मिळ प्रकाराचो गुलाब आसा जाचे मोल कोट्यांनी रुपया अशें आसा। ह्या गुलाबाचे नांव जुलियट रोज। हो गुलाब 15 वर्सांनी एक फावट फुलता। फायनान्स ऑनलायनाच्या अहवाला प्रमाण जुलियट गुलाबाचे मोल सुमार 15.8 दशलक्ष डॉलर आसा, म्हणजे सुमार 128 कोटी इतले। 2006 वर्सा पहिलेच खेपे हे फूल फुल्लें तेन्ना ताची किंमत सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्ली। हो गुलाब डेव्हिड ऑस्टिन हाणें सोदून काडलो। तांणी वेगवेगळ्या प्रकारचे गुलाब एकी कडेन करून हो संकरीत गुलाब तयार केला। हो जुलियट गुलाब खूब सोबीत दिसता। धवो, गुलाबी आनी हळडुवे रंगात मिस्तुराद आशिल्लो हो गुलाब पळयल्यार तान भूक निवता। पेडण्यां ब्लॅक मॅजीक करता म्हणून कांय विदेशी नागरिकांक हालींच धांवडावन घाल्ले। ते ब्लॅक मॅजीक न्हय तर विक्रमादित्य राजाचेर केल्लें नाटक आशिल्लें। रशियन नागरिकांनी अशी म्हायती दिल्या। नाटकाची गरज म्हणून काळे कपडे घाल्ले। ह्या नाटका विशीं पंचायतीक पयलींच सांगिल्लें।
हे नाटक सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्लें अशेंय त्या रशियन नागरिकांनी ह्या वेळार सांगलें. घोळे वखदांचे तस्करे प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केला. ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची घोळे वखदां जप्त केल्यात. फातोर्डेच्या नुस्तें मार्केटा कडेन घोळे वखदाची विक्री जाता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळे उपरांत पुलिसांनी सांपळो रचून दुबायवेताक अटक केली. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. घोळे वखदांचे तस्करे प्रकरणात फातोर्डे पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केला आणि ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची घोळे वखदां जप्त केल्यात. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. मंगळारा सकाळी फोंडे फर्मागुडी वाठारांत उदकाचो टँकर आणि दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत दुचाकी चालक कोल्हापूरचो संदीप परबकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. उदकाचो टँकर आणि दुचाकी मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात घडलो. ह्या भिरांकूळ अपघातांत मरण आयिल्लो तरणाटो पुणेच्या एके कंपनीत गुणवत्ता नियंत्रक म्हणून अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो. ह्या अपघाताचो पंचनामो फोंडे पुलिसांनी केलो. सोमारा राती केपेच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आणि गाडये मदीं अपघात जालो. गाडी चलोवप्यान दोनूय दुचाकींक फाटल्यान नेटावन धपको दिल्ल्या कारणान हो अपघात घडलो. ह्या अपघातांत दुचाकी चलोवप्यांक दुखापत जाल्ल्या कारणान तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात. ह्या अपघाताचो पंचनामो केपें पुलिसांनी केलो. सोमारा राती केपेच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आणि गाडये मदीं अपघात घडलो. गाडी चलोवप्यान दोनूय दुचाकींक फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्या कारणान हो अपघात घडलो. ह्या अपघाताचो पंचनामो केपें पुलिसांनी केला. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. सुरंगाचो वळेसर नांवूच आयकून कितले प्रसन्न दिसता न्हय. खंयच्याय बायलेक सुरंगाचो वास कितलोय दिलो तरी तो कमीच पडटा. सुरंगाचो वळेसर सुकून काळो जाय मेरेन ती मायटलीच.
कारण सुरंगां कितलींय सुकलीं तरी तांचो वास मात कसोच वचना. सामकी दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्यात. 50 रुपया एक अशी ती विकतात. महाराष्ट्रांतल्या आई वाठारांतल्यान ही फुलां बाजारांत आयल्या. दिवचल शाराक तेंकूनच आशिल्ल्या सरवण गांवांत हो वेवसाय नेटान चलतालो. मात हळूहळू वायट हवामानाक लागून ह्या वेवसायाचेर हावळ आयली. ताका लागून सध्या फुलांचें प्रमाण कमी जाल्ल्यान फुलां म्हारग जाल्या. दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या. दर्यावेळेवयल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलोच. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवेल्या धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितींत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दिश्टीन विकसीत केला. हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला. धारबांदोडा पाली हांगाच्या भूमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली. चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां, दिवल्यो तश्योच हेर वस्तू फारायल्यो. पंडपेटी चोरांनी फोडली. CCTVची नासधूस केली. अंदाजे 30,000चे लुकसाण जालां अशें समितीचे वांगडी सांगतात. पुलिसांनी गुन्हो दाखल केला. ह्या घडणुकीचो फुडलो तपास चालू आसा. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातली अशी म्हायती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचे दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान उक्तायलें. तिरुपती देवदर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया
बाणावलीचो आमदार वेंजी वेगसान उक्तायल्या. देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता. मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन ह्या वेळार म्हणलां. राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात. मुघलांशिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणाशिवाय श्रीराम कोणाक कळना. ह्या जितेंद्र आव्हाडांच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाल्यात. आमदार जितेंद्र आव्हाड हांचे आड मुंबय सयत देशभरांत आंदोलनां चालू आसात. मंगळारा मुलुंडात भाजपा कार्यकर्त्यांनी जोती मारो आंदोलन केले. मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोशणाबाजी केली. तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली. यूके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचॅरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केले उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचॅर दिवच्या बदला 4,000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या यूकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या. भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रांतल्या औरंगाबाद जिल्ह्यांत पावली. औरंगाबाद हांगच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली. तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृणेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली. औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्या. क्लिंटन आणि सेल्फ एम्प्लॉयड विमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलियन्स फंड जाहीर केला. दोन 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीन 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री मोदीचेर फोग काडलो. अशें खंयचेच मळ ना जंय ह्या अदानीन वेवसाय करूंक ना. देखून ताच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना असो दुबाव उक्तायत संसदेच्या वांगड्यांक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली. परवेज मुशर्रफ हो भारताचो शत्रू आशिल्लो जाल्यार 2003 वर्सा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या नेतृत्वात
भाजपा सरकारान शांतिकायेची कबलात कित्याक केल्ली असो प्रश्न काँग्रेस फुडारी शशी थरूरान विचारला. मुशर्रफाच्या मरणा उपरांत केल्ल्या ट्विटावेल्यान निर्माण जाल्ल्या वादाचेर शशी थरूर उलयताली. आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेव्हल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें. INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा. तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा. आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेव्हल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें. INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा. तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा. पणजे पाट्यार सोमारा भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी नवे 2 MLD सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाचे उक्तावण जालें. 2016 बुनियादी फातर घालून लेगीत ह्या प्रकल्पाचे काम जावंक नाशिल्लें. आतां सुमार 11.18 कोटी खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या प्रकल्पाक लागून पाटो वाठारांत आशिल्ल्या आस्थापनाचो तशेंच लोकांचे सिवेज विशींचे प्रश्न सुटावे जातले अशी खात्री मंत्री काब्रालान उक्तायल्या. समज जर रस्तो जाता वा खंयचोय रस्तो रुंद करता जाल्यार थंयच्या थळाव्या लोकांची घरां वतलीच. आमी चडांत चड लोकांक दुसरो जागो घेवन थंय तांचें घर बांदून दिवंक शकतात अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा. जे ओव्हरनायट स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हणटात तांणी खरें म्हळ्यार नॅशनल हायवेची परवानगी घेवपाक जाय. पंचायतीचो परवानो हाका चलना अशेंय काब्रालान ह्या वेळार म्हणलें. कळंगूट पंचायती वतीन 18 मार्चा सावन शिगमोत्सव सुरू जातलो. ताका लागून 14 वांगड्यांची वेगवेगळी समिती वेंचून काडल्या अशें पंचायतीचे सरपंच जोसेफ सिकेरा हांणी सांगलें. ह्या शिगमोत्सवाची सुरवात गोंयच्या पारंपारीक पद्दतीन पुराणकथाच्या अद्भुत प्रदर्शनान जातली. तशेंच कळंगूट दर्यादेगेर गोंयचो पारंपारीक लोकनाच जातलो. उपरांत 21 फेब्रुवारी 2023 ह्या दिसा कार्निवाल परेड घडोवन हाडटले. ओणू कार्निवाल महोत्सवाक वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो आनी खाणा जेवणांची स्टॉलां आसतलीं अशें तांणी ह्या वेळार उलोवप केलें.
महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. Can you all sing with me? Yeah? Yes, go up. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Carnegie Hall. Some claps. And can you join me with this? La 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 la. La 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 la. La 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 la. Everybody. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Namaskaram to our Honorable Chief Minister, Dr. Pramod Sawant and Sadhguruji. A warm welcome to all of you. Though music transcends language, culture, and though notes are the same, Indian music is unique because it is evolved, sophisticated, and the melodies are defined. This was Sanjeevan Music Academy with a blend of such elements with Atha Swagatam, Shubha Swagatam. An original composition by sitar maestro Pandit Ravi Shankar and rearranged by Goa's leading classical vocalist Dr. Pravin Gaonkar and choreographed by Mandira Joshi. Please put your hands together one more time for these fine artists for this lovely rendition. नमस्कार गोंयकारांनो, सुंगतशा गीत नृत्यान या कार्यावळीची सुरुवात जाल्या. सद्गुरूंक आमी येवकार दिला. भांगराळे अशा सैमाचो वरदहस्त लाभिल्ल्या गोंयकारांनो जागे आमी आसात आज गोंयांत सेव्ह सॉयल चळवळ मुखार व्हरपाक. ही चळवळ सद्गुरूच्या प्रेरणेन आनी सांगतान मुखार वता आनी सद्गुरूच्या उल्याक ओदून मुखार सरिल्ल्या आमच्या मुखेलमंत्र्यांक हाताक बळगे मेळटा. आमी सगळे आसात मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तुमच्या बरोबर. मातये कडेन आमच्या आनी आमच्या लोकवेदाचें लागशिल्लें नातें आसा. ही पवित्र भूंय, ही माती इवाडपाचो आमकां कसलोच अधिकार ना. आमचे मुखेल अशें वाद्य घुमट मातयेचें. गोंयची चडश्यो अश्यो जात्रा दिवजां बगर जायनात. ही दिवजां ती माली मातयेची. इतलेंच न्हय तर आमच्या आराध्य दैवत सातेर शांतादुर्गा ही लेगीत आमी मातयेच्याच रुपांत म्हळ्यार रोहिणीच्या रुपांत पुजतात. अशा ह्या पवित्र भुंयेचो सांबाळ जावचो म्हूण चलिल्ल्या सेव्ह सॉयल माती वाचयात अभियानात आज गोंयांत पावला. मानेस्त सद्गुरू आमचे तडफदार मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तांचे राज्य मंत्रिमंडळांतले वांगडी आनी समेस्त गोंयकारांक येवकार. आता सादर आसा 40 लोककलाकारांनी सादर केल्ली एक लोककृती. आमचो ग्रुप निर्भय भव हो आंतरराष्ट्रीय नामना मेळिल्लो ग्रुप आसा. ताचेच बरोबर हांगा सादर जाता धनगर, दिवली, मुसळ, कुणबी, देखणी, जागोर, वीरभद्र आणि घोडेबुडणी ही साबार लोककला. Celebrating livelihood and religious festivals with scrumptious delicacies and delightful music. We Goans are humble, warm and fun-loving. With a mosaic of incredible rich heritage and a unique cultural synthesis of the East and West, Goa is nothing less than a treasure trove of art and folk forms. Let's breathe into the very ethos of the wonder the state of Goa is. Ladies and gentlemen, presenting before you a celebration of Goan dance and tradition. गोवा, जहां सुकून मिलता है, नदियां जहां गाती हैं सूरों की सरगम, हवाएं लहराती हैं पेड़ों के संग, यहां के लोग पन का एहसास दिलाते हैं. यही गोवा की पहचान बन जाती है. द गोल्डन गोवा, सुनहरा गोवा. भूई माझी धरतरी माय माझी, अस्मिताय दोरुया जपो. मायेच्या घे कुशीन धादोशी जावनी जी, आपुरबाय चे तू सपो. जीवात भुलयता सुखण्यांची गाणी, वाऱ्यान दरवळता फुलांची काणी. लैराई खेळबाई मोरजाई सायबिणीचे रूप म्हजे गोय. हिरव्यागार शेतांचे कुळागरा पोरसांचे, कापडाने सोन सोजले म्हजे गोय.
Project Samskriti is an endeavor to nurture and impart India's classical arts. Designed by Sadhguru, it offers programs to learn powerful chants, music, Bharatnatyam and Kalaripayattu, an ancient martial art form conducted by the rigorously trained students and alumni of Isha Samskriti. The art forms are imparted in their most profound form as possibilities for inner growth and transformation. Project Samskriti is not today's idea. It's been in incubation for nearly 25 years. So this is an effort not to save the art form alone, but to bring up humanity to a higher level of existence within themselves. Kita din kita tak kita tak dimi tak kita tak dimi tak kita tak dimi tak kita tak dimi din. Kita din tak kita din kita din. Kita din tak din kita tak kita tak kita din kita tak kita din tak kita din tak dimi tak kita din tak kita tak kita tak dimi tak kita tak dimi din kita din tak kita din tak kita tak din tak kita din tak dimi tak kita din tak kita din tak kita din kita din tak kita din kita din tak dimi tak kita din kita tak dimi tak dimi tak kita din dimi tak kita kita din tak kita din tak kita din kita din kita din tak dimi tak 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 dimi tak dimi tak dimi.
Beneath my feet, your soil. When you rise, you become a tree. Again, you fall as a leaf. Who are you? You come up as a crop. You give me life as food. Whether I am alive or dead, you are the only refuge. Who are you? You come as water. You come as milk. You come as honey. Who are you? If I eat, it is soil. If I breathe, it is soil. If I die, it is soil. Oh, my mother, who are you? Soil. In the root, there is a stalk. In the stalk, there is branch. In the branch, leaves, bud, flower and fruit, all rooted in soil. That is not our making. The soil, the very soul of all life, shall neither perish nor is created, but in a constant turnaround. A tree and a termite hill, the rough hide of an elephant and the fine silk of the spider, the beasts that you kill and the people that you love, all a recycle of soil, soil and soil. The magic of soil is it turns death into life. Depleted soils will not quench the fire of hunger. Unquenched hunger can burn the very world. This is a generational responsibility. Save soil. Let's make it happen. We are talking about climate change, carbon emissions and global warming and various other aspects, but we are not addressing soil.
Soil is the habitat upon which zillions of lives thrive. Once there is no richness in soil, then you have forsaken the planet in many ways. Every responsible scientist in the world and the UN agencies are clearly saying we have only 80 to 100 harvests left. That means approximately 45 to 50 years of agricultural soil left on the planet. By 2045, we will be producing 40% less food than what we are producing right now, and our populations will be 9.3 billion people. The food shortages that could manifest in the next 25 years, the consequences of that is unimaginable. Civil wars will unfold across the world once there is food shortage. What we are facing now is soil extinction. Why is soil becoming extinct? Where is it going away? What is happening to our soil? We must understand, if you add organic content to sand, sand will turn into soil. If you remove all organic content from the soil, soil will become sand. In normal agricultural soil, the minimum organic content should be between 3 to 6%. The most minimum is 3%. At least this minimum to keep the soil alive, to keep the soil as living soil is a must. Agricultural soils across the world, the depletion is so heavy. In most countries, more than 50% of the topsoil is already gone in the last 100 years. The nutrient levels have dropped significantly. The level of micronutrients you would get from your food in early 20th century to what you are getting from the same food now has dropped 90%. If you ate one orange in 1920s, what you got from it, now in 2020, if you have to get the same, you will have to eat 8 oranges. This is what we have done to our food. Soil is the biggest ecosystem on the planet, and so few people know anything about it. 1 teaspoon of healthy soil probably contains more microbes than there are people on Earth. The microbial life in the first 12 to 15 inches of topsoil is the basis of our existence. It is this magic beneath our feet which has produced the life that we are. This first 12 to 15 inches of soil is the basis of life for 87% of life on this planet, including you and me. We have to begin to recognize that what we call our soil, Mother Earth, is a living organism. Open soils, ripped open by plowing, open to sunlight, is the basis of destruction of microbial life. So the focus should be on agriculture, the focus should be on seeing that land is under shade as much as possible, some kind of shade, grasses, herbs, bushes, trees. So it's extremely important that soil regeneration is enshrined in the policy of every government on the planet. We must change the narrative on the planet that soil is a wealth, a legacy we have received from previous generations, and we have to pass it on as living soil for future generations. We are in a cusp of time. If you do the right things now, in the next 15 to 25 years, we can significantly turn this situation around and regenerate the soil. But if we allow this to progress like this for another 30 to 40 years, after 40 years if we attempt this, then it could take 150 to 200 years, because that much loss of biodiversity would have happened. From 21st of March for 100 days, the whole world, every human being on the planet should talk soil. We must hear the word soil, save soil everywhere, to see that the narrative on the planet changes towards the most vital aspect of our life, the soil. Each one of you should reach as many people as you can to make this happen. As a part of this, to activate support from the citizenry to assure the governments long-term investments will be appreciated. I'm 65 and I'm riding 30,000 kilometers, a lone motorcycle journey, 30,000 kilometers across 24 nations.
Sadhguru, thank you for what you're doing. Dear Sadhguru, one of the world's voices and leaders on soil conservation. وأبدا بالنسبة لنا في رابطة العالم الإسلامي For the Muslim World League, we are completely ready to help you. You've inspired me to think about soil very differently. I love what you say, that we're all part of the solution and we all have a role to play. This is my appeal to every one of you, because I don't want this COP15 to end as one more convention with more paper and more paper. This must end with concrete action, and action in such a way that it's implementable. It is implementable, and we will see a distinct change in the coming few years. So this is a perfect confluence of how we see things and the importance of the soil. Save the soil. Our soil needs nourishment. Save soil. Let us make it happen. सदगुरु जी ने यात्रा की, दुनिया को मिट्टी के प्रति स्नेह तो पैदा हुआ ही होगा, लेकिन भारत की मिट्टी की ताकत का भी परिचय मिला होगा। I salute you, your energy and your dedication, and my full support of what is needed from the Palestinian side. You honor the people of this country. I want to thank you very much. And the movement that you have taken up, I could not expect any more God's blessing than that. Sadhguru, and this campaign is so important. We're going to save the soil. Do your part. Let's save soil and create a conscious planet. Save soil. Save our soil. Save soil. Sadhguru, save soil, my friend. Save soil. Let's make it happen. Antigua and Barbuda is part of the Save Soil mission. We commend you for what you're doing. That is why we are happy to sign the MOU. The science and philosophy that backs the thought behind the movement is tremendous. We welcome you in Hyderabad, and please show us the right direction towards policy. Save soil. Let's make it happen. It is time to save the soil. Save soil. Save soil. Let's make it happen. We know what we must do, so let's make it happen. Let's make it happen. Let's make it happen. Let's make this happen. Let us make it happen. Let's make it happen. Let's make it happen. Save soil. Let's make it happen. Soil is not our property. It's a legacy that's come to us from previous generations, and we must pass it on as living soil for future generations. आमचे माचयेवेले मानेस्त मंत्रींक सोडून बाकी सगळे जे मंत्री आता माचे राहिले तांच्या लागी मागता की तांणी सभागृहान आपली बसका घेवची. गोंयची कुणबी शाल आनीक आमचे दिवज, ट्रेडिशनल लॅम्प ऑफ गोवा दिवज. धन्यवाद. आता जे तुम्ही सेव्ह सॉइल अभियाना खातीर जे खास सॉंग केला ले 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 ते आयकले. तशाच तरेचे एक गीत गोंयकारांनी तयार केला. आणि हे गोंयकार कोण तर गोंयकार भुरगीं.
आमचे बालभवनाचे कलाकार आणि त्यांचे कर्मचारी. गोंयभरांतल्या बालभवनांतल्या भुरग्यांनी हे एक सॉंग तयार केला आणि तो व्हिडिओ आज लॉन्च जाता. आदरणीय सद्गुरूजी आणि आदरणीय मुखेलमंत्री यांच्या लागीं मागता की तांणी आमच्या ह्या बालभवन भुरग्यांनी तयार केल्ल्या व्हिडिओचे लॉन्चिंग करचे. We request Sadhguruji to kindly launch this video for us today. Ladies and gentlemen, this is for you to know. This video is being launched on this very platform for the first time ever. आमची माती वाचयात, सेव्ह सॉइल या व्हिडिओचे आता लोकार्पण जाता सद्गुरूच्या हस्तुकी. La la le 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 le, la la le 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 le, la la le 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 le, la le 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 le, la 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 le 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 le, la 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 le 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 le. निरोगी जीवन कणा कणानी, जीव जंतू उदक माती आमची गोंयची, सुखीची गुड लिपला जमनी. La la le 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 le, la la le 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 le, la la le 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 le, la le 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 le, la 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 le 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 le. मातयेंतली मनशा मातयेन वयतली, रंगरुपाचे जायते धातू आमचे जमनी, माती पळय रोय थरथर एक सजय.
ही आशिल्ले बाल भवनाचे भुरगे आणि बाल भवनाचे कलाकार. Very warm welcome everyone for the Save Soil movement by Government of Goa and Isha Foundation. The present with me on this occasion, Sri Sadhguruji of Isha Foundation, Sri Sripadji Naik, Honorable Union Minister for the State Tourism, Mr. Ravi Naik, Honorable Agriculture Minister, Mr. Nilesh Cabral, the Environment Ministers, and other ministers amongst the audience, MLAs, and all my brothers and sisters from the state of Goa. At the onset, I take this opportunity to welcome Sadhguruji on this beautiful state of Goa. Sadhguruji is a pioneer of the various initiatives such as the Youth and Truth, the Project Green, and etc. His movement, the Rally for River, has granted the massive public support and can rightly termed as the largest ecological movement of our time. His visionary action of revitalize the river Kaveri by engaging the farmers to plant 62 million of the saplings has helped nearly 1,25,000 farmers. You all may be aware that Sadhguru's Save Soil movement had started on the 21st of March 2022 in London. It consisted of the 30,000 kilometers alone motorcycle journey over 100 days. He has traveled through the countries like Netherlands, Germany, Hungary, Romania, Belgium, Bulgaria, France, and so on. I'm really impressed with the fact that Sadhguru has rightly foreseen the soil infertility, the land degradations will threaten our global food security. Hence, the Goa state has came forward to support Sadhguru's Save Soil movement. It seeks to actively raise the awareness among the citizens across the world. The movement includes reports of soil-friendly guidance for 192 countries. The program has prepared the document of each country considering their soil types, the traditional agriculture practices, the climate conditions, geographical locations, and economic parameters. The government of Goa have undertaken the massive efforts to improve the SDG goals from the 7th to 4th. And in this, I want to highlight that Goa is only the state which has become the achiever of the 100 score in 2 SDGs, namely the SDG 4 with the clean water and sanitation, SDG 7 it is an affordable and clean energy. Goa will strive to improve the ranking further in the upcoming assessment. I'm sure with the signing of MOU between the Government of Goa and Isha Foundation, our local farmers, ecology, economy will tremendously benefit for exchange of ideas, techniques in conserving and preserving our soil. सेव्ह सॉइलच्या माध्यमांतल्यान आमी हांगा येवपी सद्गुरूजी म्हाका दिसता सगळे जाण उबे रावन सगळ्यांनी ताळयो मारच्यो. हे सगळ्या जाणांक हांव रिक्वेस्ट करता परत एकदा आमी सगळे जाण नेटान सद्गुरूंचे स्वागत करूया. I welcome Sadhguruji for the humility and safeguarding our soil for the future generations. इश्टानो, एके वटेंतल्यान अरबी समुद्र, दुसरे वटेंतल्यान समृद्ध पश्चिम घाट, मदीं असलेली मांडवी, जुवारी, कुशावती, शापोरा, माधई अशा न्हंयनी, झाडां पेडांनी, दर्या देगांनी, वेळेंनी सजलेल्या माणकुले आमच्या गोंयांत आयज घोडो दाटपी ह्या ऐतिहासीक खिणाचे आमी सगळे जाण साक्षीदार जावन आसात ह्या सॉयल सेव्ह मुवमेंटाचे. हांव तुमचेय सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान स्वागत करता गोंय सरकारान थारायल्ल्या ह्या सेव्ह मुवमेंटाचे. गोंयचो संबंध आसा मातयेशी. आमी पळयता सैम सातेरी आसतली, भुमिका आसतली, ह्यो खरें म्हणल्यार आमची दैवता आसा आनी ह्याच भुंयेची आमी सदोदीत पुजा करता. आनी म्हणून तर गणपती हे निसर्गाचे दैवत आसा आनी ह्याच गणरायाच्या आगमनाचेर आमी हो मातयेचो सैमाचो सेव्ह सॉयल कार्यक्रम
हांगासर घडोवन हाडटा. सेव्ह सॉयल ह्या मोमेंटाचेर म्हाका दिसता गोंयच्या भुंयेचें रक्षण करपा खातीर पंचमहाभूत पृथ्वी आसतले, आप आसतले, तेज आसतलो, वायू आसतलो, आकाश आसतलो, ह्या पंचमहाभूतांतल्यान सेव्ह सॉयल मोमेंट आमी सुरू करपा खातीर आमी सद्गुरुजींक हांगासर आपयल्या. आमकां खबर आसा भौमानेस्त देशाचे पंतप्रधान माननीय मोदीजी नरेंद्र मोदीजी हांच्या नेतृत्वा खाला देशाच्या विविध वाठारांतल्यान ह्या पर्यावरणाचे रक्षण करपाक वेगवेगळे कार्यक्रम पुराय देशात घडोवन हाडटा. स्वच्छ भारत अभियान आसतले, नमोमी गंगे आसतले, बॅन ऑन सिंगल यूज ऑफ प्लास्टीक आसतले, सौर उर्जा प्रकल्प आसतले, द यूज ऑफ नीम कोटेड युरिया आसतलो, असे कितलेशेच प्रकल्प सेव्ह सॉयल हाका हातभार लावपी आसा. आणि म्हणून तर ह्या प्रकल्पाक फुडें व्हरता आसतना आयज आमी पळयता की तुमी मुद्दामून पळयात, गोंय राज्याची अर्थव्यवस्था ही मातयेचेर डिपेंड आसा. हांव मुद्दामून सांगता. आमी पळयता की गोंय राज्याची गोंयच्या एग्रीकल्चराचेर आसतले, गोंयच्या मायनिंगेचेर आसतले आणि गोंयच्या टुरिजम डिपार्टमेंटाचेर आसतले. आमचे सगळे गोंयच्या मातयेचेर आणि सैमाचेर गोंय राज्याची अर्थव्यवस्था डिपेंड आसा. ह्या सैमाचे जतन करप, ह्या सैमाचे संवर्धन करप आणि विविध पावलां उबारले आसतले. आमचे कृषी खाते, आमचे जलसंपदन खाते, आमचे पर्यावरण खाते हांच्या माध्यमांतल्यान कृषी उत्पन्न आसतले किंवा आमी पळयता की जलस्रोत खात्यात संवर्धन करपा खातीर दर्यावेळार आमी पळयता CRZच्या माध्यमांतल्यान त्या CRZचे संवर्धन करपाक आसतले. आमी पुराय गोंयचे क्षेत्रफळ जर पळयत 3702 किलोमिटरांतल्यान 66% ट्री कवर आणि 33% फॉरेस्ट गोंय राज्य दर वर्सा सांबाळटा आणि फॉरेस्ट कवरान ताज्याय पेक्षा चड वाड करता. माननीय मोदीजीन आत्मनिर्भर भारत ह्या उलो दिलो आणि आमी स्वयंपूर्ण गोंय ही चळवळ सुरू केली. स्वयंपूर्ण गोंयांतले 2 कंपोनंट, एक आसतलो किसान क्रेडिट कार्ड फॉर ऑल आणि दुसरे आसतले सॉयल हेल्थ कार्ड फॉर ऑल. आमी ही चळवळ जी किसान क्रेडिट कार्ड दिवपाची आणि सॉयल हेल्थ कार्ड दिवपाची हे केन्नाच सुरू केला. 100% लोकांक किसान क्रेडिट कार्ड दिवप आणि 100% लोकांक सॉयल हेल्थ कार्ड दिवप हो गोंयचो संकल्प आसा. पयलेच फावटी आमी पळयता की गोंयांत सॉयल टेस्टिंग खूप मोठ्या प्रमाणात सुरवात जाला आणि प्रत्येक शेतकऱ्याक सॉयल हेल्थ कार्ड दिवप हो संकल्प आमच्या शेतकी मंत्र्याक सोडला. प्राकृतीक शेतीकडे वचप हो गोंयचो संकल्प आसा आणि आमी फुडल्या म्हयन्याच्यान प्राकृतीक संकल्प होय संकल्प सोडपाचो आसा. आमच्या WRD खात्याच्या मार्फत कॅच द रेन वेर इट रेन्स अँड एज इट रेन्स होय प्रकल्प आमी राबयता. अमृत सरोवर मिशन हाच्या सकयल 75 सरोवर एका डिस्ट्रिक्टात 150 सरोवराचे संरक्षण करप हे आमच्या सरकारान ठरयलां. आणि आमी जर फाटल्यान वचून पळयत जाल्यार आमी पळयता की आमची पारंपारीक भात शेती आसतली, सुपारी, केळी, मिरी आसतली, काजू बागायती आसतली, आंबे, फणस आसतले, अननस, चवळी आसतली, मिरची आसतली, तवशी आसतली आणि बाकी सगळी पिकां आसतली. ही आमी बिना रासायनिक खात आमी पारंपारीक रित्या पयली पासून करीत आयिल्ले आसा. परत एकदा ही चळवळ सुरू करपाक म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एकत्र येवपाची गरज आसा. आणि ताकाच लागून गोंयचे तरणाटे पारंपारीक शेती व्यवसायाकडे, कृषी आसतली, एग्रीकल्चर आसतले, हॉर्टिकल्चर आसतले, डेरी आसतले, ह्या व्यवसायाकडे वयता आसतना आमकां दिसता. आणि म्हणून तर गोंय सरकारान द गव्हर्नमेंट एग्रीकल्चर कॉलेज ह्याच म्हयन्याच्यान आमी सुरू करपाचें थारायला आणि ताचे आमी ऑलरेडी बुनयादीचो फातर घातला. ओल्ड गोवा हांगासर ह्याच वर्सा सरकारी एग्रीकल्चर कॉलेजूय सुरवात जाता. ही तर खरें म्हटल्यार एक चळवळ आसा. आमी जशें म्हणटा समर्थ रामदासाने दासबोधांत सांगलें, आदी केले मग सांगितले. आमचे सरकार ताचेच धोतक आसा. आमी पयलीं करता आणि ताज्या उपरांत सांगता. म्हणून गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री ह्या नात्यान हांव तुमकां सगळ्यांक उलो मारता की सुरवात करुया की सेव्ह सॉयल ह्या मोमेंटाची, की सुरवात करुया आमी झिरो यूज ऑफ द केमिकल फर्टिलायझराची. केन्ना तरी आमकां सगळ्या जाणांक ह्या प्राकृतीक शेती कडेन वचपाक जाय. आमकां सगळ्या जाणांक ह्या गोंयची भूंय वाटोवपाची गरज आसा. आणि म्हाका खबर आसा की ह्या वर्सा आमी संकल्प करता
की प्राकृतीक शेती करपाची आणि जे फार्मर्स क्लब आमकां ज्या पद्दतीत की आमच्या प्राकृतीक शेती कडेन वयतले अशा सगळ्या फार्मरांचो फुडल्या वर्साच्यान आमी भोवमानय करपाचो थारायला. गोंयांतल्या 16 एस्पिरेशनल विलेजीस ज्यो आयडेंटिफायड केल्या थंय 100% प्राकृतीक शेती करप आणि त्या पुराय सगळ्यांक प्राकृतीक शेती करपाक आमचो गोंय सरकारच्या वतीन सपोर्ट करप हे गोंयच्या कृषी खात्यात ठरयल्लें आसा. आणि ताकाच लागून म्हाका दिसता आमी ह्या आझादी का अमृत महोत्सव मनयता आसतना हो अमृत काळ आसा आणि ह्या अमृत काळाचेर आमी सेव्ह सॉयल हो मुवमेंट सुरवात करता आणि निश्चितच रित्या ह्या सुवाळ्याचेर आमी आयज शपथबद्ध जावया. आमी सेव्ह सॉयल ह्या मुवमेंटात सहभागी जातले काय ना? जातले काय ना? जर सगळे जातले आसात जाल्यार म्हाज्या बरोबर दोनूय हात वयर करून आमी एक घोषणा दिवयात. हांव म्हणटलो गोंयची भूंय वाचोवया. हांव म्हणटलो गोंयचे भुंयेचो तुमी म्हणपाक जाय विजय असो. हांव म्हणटलो गोंयचे भुंयेचो तुमी म्हणपाक जाय विजय असो. भारत माता की, भारत माता की. वंदे वंदे. गोंयचे भुंयेचो, गोंयचे भुंयेचो. निश्चितच तुमच्यातलो हो जोश पळयत जाल्यार म्हाका दिसता आमी निश्चितच जे थारायला की सेव्ह सॉयल मुवमेंट सद्गुरूंच्या आशिर्वादात आमी सगळे जाण की सेव्ह सॉयल ह्या मुवमेंटात आमी साकार करतले. आताच आमी म्हणटा की गुरुजींच्या बरोबर एग्रीमेंटूय थोड्याच वेळात आमी एक्सचेंज करपाचे आसा. इस अत्यंत विधायक और इस पवित्र कार्य का संकल्प सिद्ध करने के हेतु पे विश्व भ्रमण करने वाले वासुदेव कुटुंबकम की हमारी संस्कृति को अजागर करने वाले पद्म विभूषण सम्मानित पूजनीय सदगुरु जी का मैं गोवा की जनता की ओर से फिर एक बार सम्मान करता हूं. आपके आशीर्वाद और मार्गदर्शन में गोवा राज्य पर्यावरण रक्षण, कृषि संपन्नता और नैसर्गिक पर्यटन क्षेत्रों में नई ऊंचाई प्राप्त करेगा, इसमें कोई संदेह नहीं है. आप इसी कार्य में गोवा के सरकार के साथ आप पूरी जनता आपको सहयोग करेगी, यही विश्वास मैं व्यक्त करता हूं और मेरी वाणी को विराम देता हूं. जय हिंद, जय भारत, जय गोमंतक. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. राजकीय घडामोडीच्यो खबरो म्हणजे इनसायड पॉलिटिक्स ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. व्हीलचॅर प्रकरणाचो तपास सुरू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. म्हादयच्या मुद्द्याचेर सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांत भक्कम बाजू मांडपाची आसा गरज. उत्पल पर्रीकाराचो सरकाराक सल्लो. नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचे 11 तारखेक जातले उक्तावण. पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. अदानी आणि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे एकाच नाण्याच्यो दोन बाजू. काँग्रेस फुडारी जयराम रमेशाची टिका. त्रिपुरान भाजपाचे सरकार येतले सत्तेत. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहाचो दावो. आणि आप आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेतल्यान केले वॉकआउट. अदानी एंटरप्राइजेसच्या विरोधात हिडेनबर्ग अहवालाचेर केल्ली चर्चेची मागणी. आणि आता खबरो विस्तारात. दाबोळे विमानतळाचेर UKच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचॅर दिवपाक 4000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंयासारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगसान केला. देशातले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता. मात
प्रत्यक्षात गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेन्झी म्हणटा. हे इन्फॉर्मेशन पावले, सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून I called up the airport director and I made sure that the call is also being recorded. And I asked him what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that hoy अशें कितें जातलें म्हणून. आणि the police is inquiring. I asked him also की जरी wheelchair कमी आहा जाल्यार we can donate some wheelchairs, so that this kind of insult does not happen to foreign guests. आणि what he will do, एक कोणी केलं ते फाइंड आउट करपाक स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनरी मेजर्स टू बी टेकन and what in the future to do in order to ensure that such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिसेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा जर डिसेबल मनशां 4000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो. येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आणि what is the point over here? हे आता फॉरेनर तुगे you should make sure that you are doing things right. तेच ते असेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार, इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे, पूण हे आता डिसेबल एक्चुअली मनशाक 4000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. युकेच्यान आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचॅरी खातीर 4000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडाचेर आयल्या उपरांत ह्या विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन ह्या विशीं चवकशी केल्या उपरांत कारवाय करपाचें मंत्र्यान म्हटलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचॅर दिवपाच्या बदला 4000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ एका युकेच्या बायल पर्यटकान समाज माध्यमांतल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयली. Disabled person moving around, and it is a responsibility of the airport authority and it is responsibility of all of us. We shouldn't take this lightly, but we will see to that it doesn't happen. We will see to that the airport authorities do not should not follow these practices. These are most unfair practices. Investigation we will ask the authority. In fact, the Honorable Chief Minister is supposed to direct the airport authority. म्हादय विशीं गोंयाचेर आतां अन्याय जाला अशें वक्तव्य उत्पल पर्रीकर हाणें व्यक्त केलां. सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची भुमिका गोंय सरकारान गंभीरपणान मांडची पडटली. पयलीं ज्या भशेन म्हादय विशीं लढो सुरू आशिल्लो आतां तो तितल्या गांभीर्यान जाता कसो दिसना अशें उत्पल पर्रीकराचें म्हणणें आसा. विषय फक्त ताचो पॉलिटिकल मायलेज काडपाक यूज जाता. वी हॅव टू सी एट द ट्रायब्युनल. इवन बिफोर द जजमेंट वॉज गिवन बाय द ट्रायब्युनल, तातूंत दे हॅड गिवन 24 TMC टू गोवा and 9 TMC something or to Karnataka, out of which 3.9 TMC they have allowed to divert. That is the issue. So government should come out with their plan in the Supreme Court. They have to basically take people, say they are fighting the case in Supreme Court. Unfortunately they disown now. So how strongly they are fighting, just like the tribunal. The case which fight जाताली, people were knowing and मागीर तसो रिजल्ट आयलो. Supreme Court and कितें करता that will be the only solution. Tribunal was being fought strongly. They regularly updates and finally tribunal gave the judgment and only 3.9 TMC there out of total 188 TMC उदक आसा तो Vancouver आमकां दिला for huge म्हणटा drinking use. 3.9 divert करता. That is the issue Goa government has. That is central government will take the overall legal picture and will take the decision. तातूंत गोंयांत म्हाका दिसता की अन्याय जाला तो जाता जाल्यार सरकाराकूय दिसता द वे आउट इज द रूल ऑफ लॉ थ्रू सुप्रीम कोर्ट. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक महत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातलो अशी माहिती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. देवळाचे सादारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी सादारण 6.5 कोटी ह्या देवळाचेर जे सिवील वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा. सादारण ते 70 लाख 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा आनी कन्सल्टंटाची फीज आसा सादारण 51 लाख. अशे रितीन ह्या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून ह्या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्ण रित्या हिस्टोरिकली
ताजे इम्पॉर्टन्स ताजी जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांधणी केल्ली आसा. आनीक हें बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरें केअर घेतिल्लें आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागनासतना ताचें प्रिजर्वेशन, ताचें कन्जर्वेशन आनीक ताजी जी सँटिटी आसा ती मेनटेन करून ह्या सगळें बांदकाम केल्लें आसा. आनीक हें बांदकाम फक्त देवळा पुरतेंच मर्यादीत ना, तर जो पाथ आसा तोय तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेवन विदावट सिमेंट हें करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शना खाली हें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमी जेन्ना उद्घाटनाक वतात प्रत्येक फावटी सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंग राजे भोसले, हे शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवाजी महाराजांच्या वंशज आसात आनीक ते आमदार आसा सातारा महाराष्ट्राचे आनी तांच्या उपस्थिती भितर हो जातलो. आनी ह्याच वेळार एक प्रमुख व्याख्याते म्हणून इतिहासतज्ञ श्री पांडुरंग बलकवडे हांचे एक मुख्य व्याख्यानय जातले 9 तारखेर वास्तवीक म्हणजे 11 तारखेर जेन्ना लोकार्पण जाता ताजे पयलीं जो धार्मीक विधी आसात ते म्हणजेच 9 तारखेर पुण्यवाचन, मातृका पूजन, नांदी श्राद्ध, मागीर आचार्यवरण, देवता स्थापना, मुख्य देवता भवानी शंकर, श्री सप्तकोटेश्वर, महारुद्र देवता, महापूजा, जीर्णोद्वार, होम, बलिदान ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जातल्यो. 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीत 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो काय असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचेर फोग काडलो. अशें खंयचेच मळ ना जंय अदानीन वेवसाय करूंक ना. देखून तांच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना मू असो दुबाव उक्तय संसदेच्या वांगड्याक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली. कि अदानी जी का जो नेटवर्थ है वो 3 साल के अंदर, नहीं सॉरी 2014 से लेकर 2022 तक ये $8 बिलियन से $140 बिलियन कैसे हो गया? कैसे हुआ? मोदी ये 2014 में अगर आप दुनिया की मुस्कुरा रहे हैं, आप बीजेपी में है ना आप, तो ये लिस्ट आती है, एक लिस्ट आती है दुनिया के सबसे अमीर लोगों की. इस पे ये 609 नंबर पे थे 14 में. 609 पीछे बिल्कुल. पता नहीं जादू हुआ, दूसरे नंबर पे पहुंच गए. मोदी है तो मुमकिन है. तो मुझसे पूछा यार, बहुत सारे लोगों ने पूछा कि भैया राहुल जी बताइए, हिमाचल में सेब की बात होती है अदानी जी, कश्मीर में सेब की बात होती है अदानी जी, पोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, एयरपोर्ट्स की बात होती है अदानी जी, इंफ्रास्ट्रक्चर. अच्छा, हम सड़क पे चल रहे हैं, मैं पूछूं किसने बनाई? अदानी जी. तो लोगों ने यह भी पूछा कि राहुल जी ये जो अदानी जी जो हैं, इनकी सफलता कैसे हुई? ये इतने बिजनेसेस में कैसे घुस गए? इतनी सफलता कैसे प्राप्त हुई? और सबसे जरूरी सवाल, इनका हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री के साथ क्या रिश्ता है और कैसा रिश्ता है? देश जानना चाहता है, तो देश जानना चाहता है. ये देखिए रिश्ता, ये देख लीजिए. लोकसभेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचेर काय गंभीर आरोप केल्या उपरांत भाजपाचे ज्येष्ठ फुडारी रविशंकर हांणी मंगळारा काँग्रेस आनी खासदार राहुल गांधी हांचेर सणसणीत आरोप केले. राहुल गांधी हांणी प्रधानमंत्री मोदींचेर केल्ले आरोप फटीचे तशेंच आदारविणे आसात. खरे काँग्रेसीचेच फुडारी भारतांत घडिल्ल्या बऱ्याचशा घडणुकांक लागून तोंड काळे करपी थारल्यात आनी ते कितल्याशाच घोटाळ्यांनी आसात अशें रविशंकर प्रसाद हांणी म्हटलां. आज उन्होंने जिस बेशर्मी से आरोप लगाए हैं बेबुनियाद, तो आज राहुल गांधी और उनके परिवार की सच्चाई भ्रष्टाचार में बताना जरूरी है और यही बताने के लिए हम आए हैं.
जितने उन्हें आरोप लगाए सब गलत हैं, चाहे वो श्रीलंका के बारे में हो चाहे भारत के बारे में हो। सब कुछ नियमों और प्रक्रिया के अनुसार किया गया और कई प्रदेशों में भी हुआ। लेकिन राहुल गांधी जी, आज मुझे थोड़ा आपके मेमोरी को करप्शन के बारे में रिवाइव करने की आवश्यकता है। आप बेल पर हैं, आपकी माताजी बेल पर हैं, आपके बहनोई बेल पर हैं और आपकी बहन को एक जेल गए बैंकर ने करोड़ों में एक तस्वीर बेची थी। सच्चाई है कि नहीं? राहुल गांधी जी, इसका जवाब दीजिए। तो अब जरा मैं आपसे एक पूछूं कि नेशनल हेराल्ड स्कैंडल क्या है कि 90 करोड़ के लोन को राइट ऑफ कर दिया गया और नेशनल हेराल्ड ऐसे पुराने वेल नोन न्यूज़पेपर जो उसका पब्लिकेशन बंद था, वो सारे शेयर आपके पास आ गए और उसके माध्यम से पूरी संपत्ति, क्या दिल्ली, क्या लखनऊ, क्या चंडीगढ़, क्या मुंबई, हजारों करोड़ की संपत्ति आपके और आपकी माताजी के पास आ गई। आप हाईकोर्ट गए थे ना क्वाशिंग के लिए, असफल हो गए। आज आप ट्रायल फेस करने वाले हैं। आप है राहुल गांधी बेल पर। यह सिर्फ नेशनल हेल्थ का मामला नहीं है, एक राजीव गांधी ट्रस्ट भी है अमेठी में, जहां 1.5 बीघे से ऊपर जमीन ली गई, कुछ काम नहीं हुआ। आज उसको भी योगी जी की सरकार ने रिकवर किया। बाकी ऑगस्टा वेस्टलैंड घोटाला क्या है राहुल जी, आप याद करिए, 2013 में ऑगस्टा वेटलैंड से कमीशन लेने का आरोप था कि 12 हेलीकॉप्टर खरीदने में 360 करोड़ रुपए की रिश्वत की बात आई थी। वो भी तो ट्रायल हुआ, इटली में भी गया मामला, उसको कंफर्म किया गया कि जो आपके पिताजी के नाम पर ट्रस्ट चलता है, राजीव गांधी ट्रस्ट, उसमें आपको चीन से पैसा मिला, चीन के एम्बेसी ने भी दिया, चीन की सरकार ने भी दिया, और आपको उसी से संतोष नहीं मिला तो नीरज चौकसी ने भी दिया और जाकिर नायक से भी पैसा मिला आपके ट्रस्ट को। बाकी राणा कपूर ने भी ट्रस्ट में पैसा भेजा, जो खुद जेल में है यस बैंक के। तो जहां से पैसा मिले ट्रस्ट में ले लो भ्रष्ट तरीके से। राहुल गांधी, ये है आपका आचरण और आपके परिवार के संस्कार। राज्यातल्या SBI आणि LIC कार्यालयाच्या बाहेर काँग्रेसीन अदानीच्या मेगा स्कॅम विरोधात धरणे आंदोलना केली आणि ही आंदोलना आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी लिपोवपाचो यत्न करीत संसदेत ह्या विशयाचेर चर्चेक आडखळ निर्माण करता पंतप्रधान मोदी आणि अदानी एकाच नाण्याचे 2 बाजू आसात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी जयराम रमेशान केलो। या प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर संयुक्त संसदीय समितीची नेमणूक करची अशी मागणी काँग्रेस फुडारी जयराम रमेशान केला। सारे राज्यों में प्रदर्शन हुआ, LIC ऑफिस के सामने, SBI ऑफिस के सामने। ये जो अडानी का मेगा घोटाला है और जो प्रधानमंत्री प्रयास कर रहे हैं इसको छुपाने में, इस पर पार्लियामेंट में बहस होना नहीं देना चाहते हैं। हमारे नेता प्रतिपक्ष खड़गे जी को मौका ही नहीं मिल रहा है कि हम चाहते हैं कि इस पर JPC हो, जांच हो, निष्पक्ष जांच हो। सरकार इस पर हमें कुछ कहने के लिए भी हमें मौका नहीं दे रही है और 3 दिन से पार्लियामेंट नहीं चल पाया है। कल क्या होगा मैं नहीं कह सकता हूं। कल 10 बजे सारी विपक्ष की पार्टियां मिल रहे हैं LOP नेता प्रतिपक्ष के ऑफिस में, मल्लिकार्जुन खड़गे जी के ऑफिस में, तब तय होगा। पर हमारी मांग एक ही है कि क्योंकि इसमें प्रधानमंत्री शामिल है और अडानी और प्रधानमंत्री एक ही सिक्के के 2 चेहरे हैं और इनकी मिलीजुली जुगलबंदी रही है पिछले 20-22 सालों से, तो प्रधानमंत्री को कुछ कहना चाहिए। और हम चाहते हैं कि इस पर निष्पक्ष JPC की जांच हो। जिस तरीके से LIC और SBI का दुरुपयोग किया गया है, किस तरीके से करोड़ों भारतवासियों की जो सेविंग्स है वो इतने करोड़ों रुपया इस घोटाले में लोगों ने खोया है। और मैं समझता हूँ ये बहुत गंभीर मामला है। ये किसी एक कंपनी से जुड़ा हुआ नहीं है, ये अडानी कंपनी के वजह से कई और कंपनियों पर भी असर हो रहा है। मुखावयल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान त्रिपुरान जोरदार मोर्चे बांधणीक सुरवात केल्या। केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान हांगा जाल्ल्या रोड शोआंत वांटो घेतिल्लो। भाजपान त्रिपुरान गरिबांक घरां दिल्यात, तशेंच लायट आनी पिवपाच्या उदकाची वेवस्था केल्ल्याचे अमित शहान प्रचाराच्या वेळार सांगले। त्रिपुराची वाटचाल आता उदरगतीच्या मार्गार आसा।
काँग्रेसीन तुमकां काळखान दवरिल्ले पूण भाजपान परतून तुमकां उजवड दाखयलो देखून परतून भाजपाचे डबल इंजिन सरकार सत्तेत येतले असो विश्वास केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहान उक्तायलो। देखिए, कांग्रेस ने सबसे बड़ा गलती किया है कि डूबते हुए जहाज में चढ़े हैं। 2.5 साल के हिंसक कम्युनिस्ट शासन को यहाँ की जनता आज भी धिक्कार रही है। भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ के गरीबों को घर दिया, बिजली दी, पीने का पानी दिया, शौचालय दिया, गैस दिया, फ्री राशन दिया, कोरोना का टीका भी लगा दिया और 5 लाख तक की सारी स्वास्थ्य सेवाएं फ्री ऑफ कॉस्ट दी है। यहाँ की जनता भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में खड़ी है। देखिए, त्रिपुरा लैंड की डिमांड तब हो रही थी जब आदिवासियों के साथ कम्युनिस्ट अन्याय कर रहे थे। भारतीय जनता पार्टी के शासन ने आदिवासियों को साथ में रखकर, ट्राइबल्स को साथ में रखकर विकास किया है। आज ट्राइबल को सब कुछ मिला है। मैं नहीं मानता कि मोथा के साथ ट्राइबल्स जाएंगे। बिल्कुल फिर से डबल इंजिन सरकार बन रही है, गत चुनाव से बड़े बहुमत के साथ। अदानी प्रकरण मंगळाराय राज्यसभेत बरेच गाजले। आम आदमी पार्टी आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेत नेम 267 खाला अदानी एंटरप्राइजेसच्या विरोधात हिडेनबर्ग अहवालाचेर चर्चेची मागणी केली, पण सभापतीन ही मागणी भायर आयली आणि ताका लागून आम आदमी पार्टी आणि BRSच्या खासदारांनी राज्यसभेतल्यान वॉकआउट केले। अदानी प्रकरण कालच्यान संसदेत गाजता आणि दुसऱ्या वाटेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन संसदेत या विषयाचेर उलोवपाकूच जाय ही मागणी करीत काँग्रेसीनूय देशभर आंदोलनां चालू केल्यात। कि हमने रूल 267 के तहत एक बहुत इम्पोर्टेंट मुद्दा उठाया था। हमने कहा था कि देश भर में एक बहुत बड़ा घोटाला हुआ है, वित्तीय घोटाला हुआ है, उस पर चर्चा हो और खास तौर पे एक मांग रखी थी कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी का गठन हो। सरकार बहस से भाग रही थी। विपक्ष की एकता हम लोग नहीं तोड़ना चाहते थे, इसीलिए जिसको बहस में हिस्सा लेना है वो बहस ले। आम आदमी पार्टी ने, BRS ने और शिवसेना ने, तीनों पार्टियों ने आज इस मोशन ऑफ थैंक्स पे जो चर्चा थी उसे वॉकआउट कर अपना विरोध, अपना प्रोटेस्ट दर्ज कराया। घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणात कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आणि हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवाचे दर्शन घेवपाक मेळना, देखून सरकारच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायला। तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो। ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एकमत केला। अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्लीं आसा। तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वलंकनी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता, अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन। तांकां फुडें आमी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत अरेंजमेंट करतले। बट सद्या आयज लॉट वयपाक लागलेलो आसा। हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गव्हर्मेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा ताका लागून हांव हे गव्हर्मेंटाकूय थँक्यू म्हणटा। आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक, जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हळ्यार आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाता। आयज गव्हर्मेंटाचे स्किमी लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान, एकोमोडेशनाच्या पोतान, जेवणा खाण्याच्या पोतान, सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज। तांकां असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग विल बी टेकन बाय दीस गव्हर्मेंट।
राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात. मुघलां शिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणा शिवाय श्रीराम कोणाक कळना ह्या जितेंद्र आव्हाडाच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाले. आमदार जितेंद्र आव्हाड हांच्या आड मुंबय सयत देशभरातल्या आंदोलनात चालू आसात. मंगळारा मुलुंडात भाजप कार्यकर्त्यांनी ज्योती मारो आंदोलन केले. मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोषणाबाजी केली. तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी त्यांनी ह्या वेळार केली. भारत माता की जय, भारत माता की जय. जीवन जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितेंद्र आव्हाड मुर्दाबाद, जितुद्दीन मुर्दाबाद, जितुद्दीन मुर्दाबाद. हे जितुद्दीन आव्हाड जे आहे ते नेहमी आमच्या आराध्य देवत छत्रपती शिवाजी महाराज यांच्या संदर्भात काही बोलत असतात. आमच्या देवदेवता संदर्भात ते फक्त मुस्लिम मतांसाठी असे घाणेरडे राजकारण करतात. त्यांच्या आज भारतीय जनता पार्टी मुलुंडतर्फे आम्ही जाहीर निषेध करतो आणि जे राष्ट्रवादीचे अध्यक्ष शरद पवारजी आहेत त्यांना आम्ही विनंती करतो की अशा लोकांची राजीनामा घ्या. हे तुच्छ राजकारण जे करतात, थोडीशी मुस्लिम मतदारांसाठी त्यांची विधानसभामध्ये मुस्लिम बहुल इलाका म्हणून ते आपले महाराजांचे अपमान, देवदेवतांचे अपमान करतो. आज आम्ही भारतीय जनता पार्टीतर्फे जोडे मारो आंदोलन मुलुंडमध्ये करतो. आज पूर्ण मुंबई महाराष्ट्रामध्ये यांचा निषेध चालू आहे आणि आम्ही असं ते नाही समजला आमचे इशारे तर त्यांच्या ऑफिसमध्ये घुसून आम्ही त्यांचा निषेध करणार आणि त्यांना जोडे मारणार. एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान युवा पोर्टल लॉन्च केले. या प्रकल्पा खाला ईशान्येकडल्या तरणाट्यांक तशेंच देशातल्या हेर वाठारांतल्या युवांक 8 राज्यांची परंपरा, संस्कृताय, पर्यटन थळां, जेवणा खाणा, भास आणि हेर गजाली जाणून घेवपाची संद मेळटली. हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, माहिती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले. युवा संगम कार्यक्रम की शुरुआत और उसका पोर्टल लॉन्च आज किया गया है. ये कार्यक्रम कैंपस और ऑफ कैंपस यानी कि कैंपस के स्टूडेंट और ऑफ कैंपस यूथ उनके लिए जो 18 वर्ष से 30 वर्ष की आयु के हैं. इसमें 8 राज्य तो नॉर्थ ईस्ट के होंगे और 14 राज्य या अन्य राज्य जो बाकी देश भर के इसमें शामिल होंगे. पहला पायलट प्रोजेक्ट 1000 युवाओं के साथ किया जाएगा जिसमें 300 युवा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से आएंगे और 700 देश के अन्य राज्यों से आएंगे. जो अन्य राज्यों के युवा होंगे हाई एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के, उनको नॉर्थ ईस्ट के जो उनके पार्टनर स्टेट है वहां पर जाने का मौका मिलेगा. वहां की संस्कृति, वहां के परंपरा, वहां की प्रगति, वहां की प्रथाओं को जानने का अवसर भी मिलेगा और एक संबंध, अटूट संबंध नॉर्थ ईस्ट और अन्य राज्यों के बीच में बने, विशेष तौर पर युवाओं के साथ बने, उस दिशा में कदम उठाया गया है. भारत की विविधता को पहचानने के लिए, समझने के लिए उनको सक्षम बनने का अवसर मिल पाएगा. और यही नहीं, हमारे इस कार्यक्रम में शिक्षा विभाग, युवा कार्यक्रम खेल मंत्रालय, पर्यटन संस्कृति मंत्रालय, सूचना प्रसारण मंत्रालय, रेलवे मंत्रालय और हमारा नॉर्थ ईस्ट का मंत्रालय के साथ भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रातल्या औरंगाबाद जिल्ह्यात पावली. औरंगाबाद हांगाच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली. तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृष्णेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली. औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्यात. क्लिंटन हांणी सेल्फ एम्प्लॉयड वुमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलन्स फंड जाहीर केला.
ह्या आशिल्लें इनसायड पॉलिटिक्स बुलेटीन. आतां रोखडेंच पळोवया गोमंतक टुडे बुलेटीन. मेळया गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. हांव दीप्ती कावळकराच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाचे मुखेल खबरो. तुर्की सिरियांत भुंयकांपाक लागून 5,000 परस चड लोकांक आयले मरण. मजत कार्यांत भारतानूय घेतलो वांटो. पोरणे गोंयच्या बेकायदेशीर बंगल्याचेर कारवाय करपाचो ना अधिकार, सांगता पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय. दर्यान बुडपी पर्यटकांक वाटोवपा खातीर जातलो AI तंत्रज्ञानाचो वापर. मिरामार सयत दक्षिण गोंयच्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केल्यात सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो. स्मार्ट सिटी कामाच्या गुंतवणुकीचे जावपाक जाय ऑडिट. उत्पल पर्रीकारान केल्या मागणी. व्हीलचेअर प्रकरणाचो तपास सुरू. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. आनी म्हादेच्या मुद्द्याचेर सरकारान सर्वोच्च न्यायालयांत भक्कम बाजू मांडपाची गरज. उत्पल पर्रीकाराचो सरकाराक सल्लो. आतां खबरो विस्तारान. तुर्की आनी सिरियांत ह्या दशकांतलो सगळ्यांत व्हड भुंयकांप जाला. हातूंत मोठ्या प्रमाणात जिवीतहानी जाल्ल्या भुंयकांप जाल्ले सुवातेर मजत कार्य सुरू असून मरण येवप्यांचो आंकडो 5,000 पावला. 24 वरांत 5 व्हड भुंयकांपाचे धपके तुर्की आनी सिरियांत बसल्यात. भारता सयत जायत्या राष्ट्रांनी तुर्किस्तान आनी सिरियाक मजत दिवपाक सुरवात केल्या. भारतांतल्यान भुंयकांप निवारण साहित्याचो पयलो पंगड मंगळारा सकाळीं तुर्किस्तानांत गेलो. ह्या मदत पंगडांत NDRFाचो बचाव पंगड तशेंच खासा प्रशिक्षीत सुण्यांचे पंगड, वैजकी पुरवण, बोरिंग मशीन आनी हेर गरजेची उपकरणां आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. 1939 वर्सा इतल्याच खर भुंयकांपात 3 लाख लोकांक मरण आयिल्ले. त्या उपरांतचो हो भुंयकांप तुर्किस्तानांतलो सगळ्यांत व्हड भुंयकांप आसा. Bir Allah'ın kulu ya. Evet, mutlu. 112 ara.
ओल्ड गोवा आशिल्ल्या त्या बेकायदेशीर बंगल्या विशीं भारतीय पुरातत्व खातें चवकशी करता. हें प्रकरण आतां न्यायालयांत आसा. ताचे खातीर ताचेर विधान करप समा जावचें ना. हे विशीं भारतीय पुरातत्व खात्यान गोंय पुरातत्व खात्या कडेन पुरावे मागल्यार आमी ते दितले अशें पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. Archaeology department will propose to, we have proposed, we cannot directly it is a central government department. No, but we cannot confiscate and go. We do not have an authority to confiscate and take action or lodge a complaint. No, we have done whatever is required to be done. We have communicated and the actions are being taken and the matter is pending before the court. The matter is in sub judice, then we just cannot act on that. Whatever was to be done is been submitted. That site doesn't come under archaeology. आमच्या हातून भितर ना. आम्ही आसा म्हणजे आमची सरकारी आसा म्हणून सगळ्योच गोष्टी आम्ही आन्सर करपाक शकना. बफर झोन, द होल साइट बिलोंग्स टू आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, नॉट गोवा. दे विल टेक एक्शन. कळ्ळें न्ही. आमी कशें वचून घेतले तुजे प्रॉपर्टीन भितर हांव वचून कसो करतलो. दर्यावेळी वेल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलो. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला. हो रोबोट दर्यादेगेवेले धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनांत गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितींत जीवरक्षकांक मजत करपाच्या दिश्टीन विकसीत केला. हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा, वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला. डेडलायन पयलीं कामां पुराय करपाच्या हेतान स्मार्ट सिटीची कामां आतां अचकीत सुरू करून शारांतले सगळे रस्ते फोडून उडयल्यात. हे खातीर लोकांक त्रास जाता. ह्या कामाची कंत्राटां आनी कोणाक दितात काय कितें हाच्या विशीं चवकशी जावप म्हत्वाचें आसा. पणजेचो आमदार हे विशीं गंभीरतायेन पळयना म्हणून पणजेची ही अशी अवतिकाय जाल्या असो आरोप बाबूश मोन्सेराताचें नांव घेनासतना उत्पल पर्रीकार हांणी केला. पयलीं सांगला फ्रॉम डे वन की एक्चुअल प्लॅन कितें आसा तो एक्झिक्युशना खातीर जो प्लॅन केला आनी एकाच टायमार सगळें जें चालू केलां खंय तरी लोकांक त्रास जातले हे खंयच कन्सिडरेशनान घेवंक ना अशें म्हाका दिसता. ऑल द रोड्स आर बीइंग डग एट द सेम टायम. इट शूड हॅव बीन प्लॅन प्रॉपरली आनी इट शूड द प्रोजेक्ट इतले स्कोपार आसा जाल्यार स्प्रेड ओवर मोर दॅन 1 year. एनी इंजिनियर वूड टेल मी. पूण हे खंय तरी फायनान्शियल जे टायम लिमीट आसा स्मार्ट सिटी ते लक्षांत घेवन केला अशें म्हाका दिसता. आनी अनफॉर्च्युनेटली द इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स हॅव नो कन्सर्न फॉर पीपल अशें दिसता. ती ऑडिट सुद्दां हॅज टू टेक प्लेस बिसायड्स फायनान्शियल ऑडिट. वी नीड अ क्वालिटी ऑडिट. इतलें काम चल्लां ते
खरेंच का सब कॉन्ट्रॅक्ट कोणाक करतात पॉलिटिशियनाच्या पावरान कोण आणि कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां सब कॉन्ट्रॅक्ट म्हणून ते पाटे बी लावून ना ते केले हू इज द कॉन्ट्रॅक्टर ओके सो दॅट इज द क्वेश्चन सो ते आतां म्हाका खबर ना काबार जावंक ना जाल्यार कितें करतले तो मेयरान म्हटला की रिकार्पेट करून देन दे आर दे गोइंग टू अगेन डिग अप आफ्टर रेनफॉल म्हणजे इट विल बी क्रिमिनल वेस्ट ऑफ टॅक्स पेयर्स मनी if फक्त रिकार्पेट करता फॉर G20 ओनली टू बी डग अप अगेन सो आय डोंट नो वॉट जातले मार्च 15 लुकिंग एट द वर्क डजंट लुक दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान दिल्या. देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन म्हणलां. information पावले so I was waiting whether there was any result out of this result ना म्हणून I called up the airport director and I made sure that the call is also been recorded and I asked him what has he done till today investigation is on he has not done anything he admits on record that होय अशें कितें जातलें म्हणून आणि the police is inquiring. I asked him also की जरी तरी wheelchair कमी आहा जाल्यार we can donate some wheelchairs so that this kind of insult does not happen to foreign guests and what he will do एक कोणी केलं ते फाइंड आउट करपाक strict disciplinary measures to be taken and what in the future to do in order to ensure that such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिसेबल आमी पर्पल आणि सगळे कलर काढता आणि हिंगा जर डिसेबल मनशां 4,000 तुम्ही चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आणि वॉट इज द पॉयंट ओवर हियर हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट इव्हेंट तेच ते एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे पूण हे आतां डिसेबल एक्चुअली मनशाक 4,000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. यूके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केल्या उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां. विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4,000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या यूकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या. Disabled person moving around and if they it is a responsibility of the airport authority and it is responsibility of all of us. We shouldn't take this lightly but we will see to that it doesn't happen. We will see to that the airport authorities do not should not follow these practices. These are most unfair practices. Investigation we will ask the authority. In fact, the Honorable Chief Minister is supposed to direct the airport authority. म्हादयविशीं गोंयचेर अन्याय जाला अशें वक्तव्य उत्पल पर्रीकार हाणें उक्तायलां. सर्वोच्च न्यायालयांत गोंयची भुमिका गोंय सरकारान गंभीरपणान मांडची पडटली. पयलीं ज्या भशेन म्हादयविशीं लढो सुरू आशिल्लो आतां तो तितल्या गांभीर्यान जाता कसो दिसना अशें उत्पलान म्हणलां. गोंयान हो विषय फक्त ताचो पॉलिटिकल मायलेज काडपाक यूज जाता. वी हॅव टू सी एट द ट्रायब्युनल इवन बिफोर द जजमेंट वॉज गिवन बाय द ट्रायब्युनल तातूंत दे हॅड गिवन 24 TMC टू गोवा and 9 TMC something or to Karnataka out of which 3.9 TMC they have allowed to divert. That is the issue. So government should come out with their plan in the Supreme Court. They have to basically take people say they are fighting the case in Supreme Court. Unfortunately they disown now. So how strongly they are fighting just like the tribunal. The case जशी fight जाताली people were knowing and मागीर कसो result आयलो. Supreme Court and कितें करता that will be the only solution. Tribunal was being fought strongly. They had regularly updates and finally tribunal gave the judgment and only 3.9 TMC out of total 188 TMC उदक आसा तो बँकेक आमकां दिला फॉर यूज म्हणटा ड्रिंकींग यूज 3.9 डायवर्ट करपाक. That is the issue Goa government has. That is central government will take the overall legal picture and will take the decision. तातूंत गोंयांत म्हाका दिसता की अन्याय जाला तो जाता जाल्यार सरकाराकूय दिसता द वे आउट इज द रूल ऑफ लॉ थ्रू सुप्रीम कोर्ट.
विश्व शांती आणि शुद्धीकरणा खातीर सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजित केल्ल्या सोमयाग यज्ञाक म्हापशेच्या काणका वेल्ला हांगा आयतारच्यान सुरवात जाल्या. आयज ह्या यज्ञाचो तिसरो दीस. गुरोरन्तरिक्षस्य धर्ता धर्ता देवो देवानाम् अमर्त्यस्य भूयाः हृदये त्वा मनसे त्वा दिवे त्वा सूर्याय त्वा. सोमयाग ही संकल्पना आपल्या हिंदू धर्मामध्ये सुरुवातीपासून म्हणजे अनेक युगापासून ही चालू आहे आणि त्याचा अनुभव आपण सगळेजण नित्य घेत असतो. फक्त आता नवीन पिढीला याची माहिती नाही, ती करून द्यावी हा मुख्य उद्देश आहे. आणि निसर्ग जसा सूर्य जसा सगळ्यांना प्रकाश देतो, पाऊस सगळ्यांना पाऊस देतो, तसं सगळ्यांनी त्यालासुद्धा सहकार्य करायला हवं. ही भावना जागृत व्हावी आणि वाढीच लागावी एवढीच. यज्ञात आपण जे देतो ते सगळं निसर्गातच जातं आणि त्याचा उपयोग आपल्यालाच होतो. जसं समुद्राची पाण्याची वाफ होते आणि त्याच्यापासूनच पाऊस पडतो, तो आपल्यासाठीच पडतो. त्यामुळे याच्यामध्ये जे अर्पण केलेली द्रव्य आहेत ती द्रव्य आसमंतात सगळी प्रसरतात, आसमंत शुद्ध होतो आणि सगळ्या जीवसृष्टीला, वनस्पती, प्राणी, सगळ्या जगातल्या सृष्टीला त्याचा उपयोग होतो. म्हणून हे करायचं आहे. बरं, ते काय अगदी भरभरून तुम्ही द्या असं काही कोणी म्हणत नाही. अत्यल्प दिलं तरी म्हणजे एक बीज लावलं तरी अनेक फळं येतात, तसे ते कार्य आहे. ते अविरत करावं अशी इच्छा आहे, चालू राहावं. शेवटी सर्वांशी सुख लाभावे अशी आरोग्य संपदा, कल्याण व्हावे सर्वांचे, कोणी दुःखी असू नये हीच भावना वाढीच लागेल. I came for the second time to Mahasomayaga. I was already in December in Latour and I liked it so much that I came one more time to Goa to experience this. I love it very much because I performed Agnihotra for 7 years and I was in Shivpuri 2014. So 5th time in India because I'm yoga teacher and interested in Indian culture and spirituality. And when I come to Mahasomayaga, I feel big energy and I feel so clean and happy, really happy. सांखळी नगरपालिकेचो मुख्याधिकारी राजकीय कार्यकर्तो कसो वावुरतात अशें नगरपालिकेच्या कारभाराचेर लक्ष ना. नगरपालिकेचे महसूल बुडपाक लागले. तांकां कितेंय विचारल्यार तो थेट आंगार धांवन येता असो आरोप नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष राजेश सावळ हांणी केला. हे विशीं पुलिसेन कागाळ करून लेगीत पुलीस कांयच कानामनार घेनात अशें राजेशान म्हणलां. व्हेरी सिंपल इशू. एक प्रोग्राम असलो, एक पॉलिटिकल प्रोग्राम असलो इन सांखळे. When I came from home at 9:30 in the morning, around 9:15 in the morning, I पळयलें there were holdings all over the Sakri city. एक 50 holdings आसले. And I went in my office. I inquired that these holdings were not taken permission. I just moved a note to the chief officer asking to just remove them, or if you know the concerned person, ask him to pay the revenue of municipality. On that note, he has passed a remark saying that inquiry should be conducted. I want to ask the chief officer
इन्क्वायरी खंयच्या गोष्टीची करता जेचे पयशे भरल्या रेव्हेन्यू ऑलरेडी टेकन बाय द म्युनिसिपालिटी विच इज टोटली इलिगल वेर द क्वेश्चन अरायज ऑफ इन्क्वायरी. So I called him, urgent meeting called केली. I called him in my cabin. I told him, you know the concerned person, please ask him to pay because we don't want to stop anyone, neither we want to make any hesitation in our revenue. कित्याक जाणा the same chief officer on 16 has revoked one permission थंय आमचो revenue बुडयल्लो. This was the second time he dropped our revenue. On that, and I have called the meeting at 11:05 AM. आणि तेन्ना ते मिटिंगेन जेन्ना हांवें ताका म्हटलें I asked him in the meeting, why are you making loss to the revenue municipality? This is the second incident and I told him very clearly, we officers cannot work as कार्यकर्तास. We should work as officers only. हे इतले आयकता कार्यकर्ता म्हणून he just stood up. तुमकां एवरी टायम तशेंच करता ड्युरींग म्हादई टायम ऑल्सो यू हॅव डन सेम थिंग वीथ मी म्हणपाक लागलो आनी आय हॅव डन नथींग आनी हात उखल्लो आनी देन ही पुश्ड मी येस मूठ मारूंक ना मूठ लागीं हाडली मागीर म्हाका दुखल्लो तुका आय गॉट हर्ट बिहायंड एंड देन आय कंप्लेन इन पुलीस स्टेशन एट अरावंड 11-12 o'clock हांव पुलिशेन गेलो पुलीस ऑल्सो सेड गिवन मी अ पेपर एंड सेड रायट सो आय वेटेड फॉर माय एडवोकेट वेन द एडवोकेट केम having complaint filed and we are waiting for the police officers to react on the same. कुडचडें नवे मार्केटाच्या कुशीकूच नवे फूड कोर्टाचे उक्तावण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी केले. ह्या वेळार PWD मंत्री निलेश काब्राल उपस्थित आशिल्ले. पयलींच्या बारीक सारीक गाड्यांक एका सुवातेर व्हरपा खातीर हे फूड कोर्ट बांदला. कित्याक हो जो एक स्वप्न आशिल्लें आमकां हो एक भाग जालो फेज 1 जाला आमी फेज 2 इल्लोसो भाग गणेश गांवानूय सांगला करता म्हणून हांव बदामीक GTC फेज 2 करतले सो हांगा ऑलमोस्ट 50 वालाज आसा हितून भितर जे आमचे फुडल्यान गाडे दिसतात कॉन्सेप्ट हांगा फ्रूट स्ट्रीट म्हणून करपाचो आसा हितून भितर आमचे जे ATM लायला वॉटराचे जी प्युरिफायड वॉटर जे आमकां प्लास्टीक कमी करपा खातीर सो रियुजेबल बॉटल जे आसा तेणी हाडले जाल्यार 2 रुपीज आनी 3 रुपीजान 1 लिटर प्युरिफायड वॉटर भरपाक मेळटा सो हे सगळे गोष्टी आज इनोवेट केल्ले आसा आमी फुडें आमी काम बोमा हांगा रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया करपाक गेल्ले अधिकाऱ्यांक मंगळारा थळावेंनी विरोध करीत आडायले. सरकारान बोमा तशेंच खोर्लेच्या लोकांक विश्वासात घेवन रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया फुडें व्हरची अशी मागणी थळाव्यांनी पणजे पत्रकार परिशद घेवन केली. तशेंच राजकारण विसरून गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो उलो तांणी मारला. काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले पण आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले त्या भंयान आमी मातशे रावले की तेंचे कडेन विचारले की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले पूण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले. आयज ते नीज घालून गेले तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा हांगासर एक्विजिशन जाल्लें आसा फाल्यां आमी कितें रस्तो खंयच्यान वयतलो हें अजून पर्यंत आमच्या भोमच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना. फ्लायओवर येतलो म्हणटा सपाट रस्तो येतलो म्हणटा दुकानां वयचेना म्हणटा आमचे देवळां वयचेना म्हणटा तुमी करपाक सोदता तरी येयात आमच्या मुखार येयात डिस्कशन करात आमच्या लोकांक पटोवन दियात तेन्नाच आमकां कळटलें गांवच्या लोकांक. आयज आमी सगळे गांवचे लोक भयभीत जाल्ले आसा कोणाचें घर वयतलें कोणाचें दुकान वयतलें कोणाक कांयच खबर ना. फुडें यो आमकां हो गांवांतल्यान रस्तो नाका आमकां खंयच्यानी भायल्यान व्हरा आमचो गांव आसूं तसोच आसूं आमची घरां कोणीच मोडूंक जायना आमी घर रावतलीं घरां
आमचे एकूच मागणें आहा, गॅजेटार हाडा रस्तो, अलायनमेंट संपूर्ण दाखया, आमचे गांव कितलो वयता, कोणाची घरां वयता काय ना ती आमकां कळोनी पयलीं, जबरदस्ती करूना, गायी ना. तुमी अलायनमेंट काडा पयलो, अलायनमेंट परतो हांव सांगता, अलायनमेंट काडटलो सेंट्रल कोण तो आप आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड आसूं, BJP आसूं, काँग्रेस आसूं, हे सगळ्याक कुशीन दवरुया, एकठांय येवया. NGO कडेनूय एक उलो मारता, जसो गांव सांबाळ करपाक हे गोंयचे आमचे सगळे गोवा मंच म्हण आनी कोण जशे सगळ्यांक फुडें सरता, तशेंच हे दोनूय गांव साल्वार करपाक तेंचे कडेन हात जोडून हांव विनंती करता. हे गांवा खातीर जो अत्याचार ह्या गांवाचेर जाता तो खंय तरी आमकां जस्टीस. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचें दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देवदर्शन येवजणेचो लाव ज्येश्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तायलें. तिरुपती देवदर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो. ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक प्लॉट केला. अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्ले आसा. ताचे भितर थोडे जाण शिर्डी वयपाक सोदता, थोडे जाण वलंकनी वयपाक सोदता, थोडे अजमेर वयपाक सोदता, अशीं फॉर्मां येयलेलीं आसा आमचे कडेन. तांकां फुडें आमी आनी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत अरेंजमेंट करतले. बट सद्या आयज येदो लॉट वयपाक लागलेलो आसा. हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गव्हर्मेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा तेच्या लागून हांव हे गव्हर्मेंटाकूय थँक्यू म्हणटा. आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक, जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट आसल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाला. आयज गव्हर्मेंटाचे स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान, एकोमोडेशनाच्या पोतान, जेवणा खाण्याच्या पोतान, सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज. असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गव्हर्मेंट. गोमंतक टुडे हे बुलेटिन हांगात सोंपता. हांव दिप्ती तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावत गोमंतक TV. ह्या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक TV आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळयात टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक TV प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक TV गोंयचे प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक TVच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक TVचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वरांचेर गोमंतक TVचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक TVचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक TV गोंयचे प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात. खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटात लिपला कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटात लिपयल्यात. गोमंतक TV
आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो, नवो विचार. पळयात गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर माय मोगाचो येवकार. हांव गौरीश परब आमोणकर. गांवगिऱ्या वाठारांतलो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. ह्या बुलेटिनाक सुरवात करूया. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचे 11 तारखेक जातले उक्तावण. पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसायान दिली माहिती. पर्राच्या माडांनी पावले बेकायदेशीर पर्यटक दलाल. वेगवेगळी हायसा दाखोवन पर्यटकांक लुटपाचे आसात प्रकार. ते ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजांचेर केल्ले नाटक आशिल्ले रशियन नागरिकांचे ब्लॅक मॅजिकाचेर स्पश्टीकरण. फार्मागुडी उदका टँकर आनी दुचाकी मदीं जालो भिरांकूळ अपघात. दुचाकी चलोवप्याक जाग्यारूच आयले मरण. धार बांदोडेच्या भुमिका देवळान जाली चोरी. आलमार फोडून सुमार 30,000 मालवाद चोरांनी व्हेलो फारोवन. आणि तिरुपती देवदर्शना खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक आमदार संकल्प आमोणकरान दाखयलो 5वो बावटो. वास्कोच्यान हजारांनी भावीक गेले तिरुपती दर्शनाक. आणि आता खबरो विस्तारात. गोंयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आणि 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातलो अशी माहिती पुरातत्व खात्याचो मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. देवळाचे साधारण खर्च आसा तो म्हाका दिसता आमी साधारण 6.5 कोटी ह्या देवळाचेर जे सिवील वर्क आसा ताजेर आमकां खर्च जाल्लो आसा. साधारण ते 70 लाख म्हणजे 69,70,000 वो आमकां ताजे इलेक्ट्रिफिकेशन ताजो खर्च आसा. आनी कन्सल्टंटाची फीज आसा साधारण 51 लाख. अशे रितीन ह्या देवळाचेर गोवा सरकारान खर्च करून ह्या 3-3.5-4 वर्सांच्या कार्यकाळान भितर संपूर्ण रित्या हिस्टोरिकली ताजे इम्पॉर्टन्स ताजे जपणूक करून परत एक फावटी हाची पुनर्बांदणी केल्ली आसा. आनीक हें बांदता आसतना आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान बरें केअर घेतिल्लें आसा की इतिहासीक दस्तऐवजाक कसल्याच तरेचो धक्को लागनासतना ताचें प्रिजर्वेशन ताचें कन्जर्वेशन आनीक ताजी जी सँटिटी आसा ती मेनटेन करून ह्या सगळें बांदकाम केल्लें आसा. आनीक हें बांदकाम
फक्त देवळा पुरतेच मर्यादीत ना, तर जो पाथ आसा तोय तसोच म्हणजे एक्सपोज स्टोन घेवन विदाउट सिमेंट हें करनासतना तातूंत भितर तज्ञाच्या मार्गदर्शना खाली हें काम केल्लें आसा. म्हणूनच आयज आमी जेन्ना उद्घाटनाक वतात प्रत्येक फावटी सांगता डॉक्टर प्रमोद सावंत आनीक श्रीमंत छत्रपती शिवेंद्र सिंग राजे भोसले, हे शिवेंद्र सिंग राजे भोसले हे शिवाजी महाराजांच्या वंशज आसात आणि ते आमदार आसा सातारा महाराष्ट्राचे आणि तांच्या उपस्थिती भितर हो जातलो. आणि ह्याच वेळार एक प्रमुख व्याख्याते म्हणून इतिहासतज्ञ श्री पांडुरंग बलकवडे हांचे एक मुख्य व्याख्यानय जातले 9 तारखेर वास्तवीक म्हणजे 11 तारखेर जेन्ना लोकार्पण जाता ताजे पयलीं जो धार्मीक विधी आसात ते म्हणजेच 9 तारखेर पुण्यवाचन, मातृका पूजन, नांदीश्राद्ध, मागीर आचार्यवरण, देवता स्थापना, मुख्य देवता भवानी शंकर, श्री सप्तकोटेश्वर, महारुद्र देवता, महापूजा, जीर्णोद्वार, होम, बलिदान ह्यो सगळ्यो एक्टिविटीज जातल्यो. पर्यटकां खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्या पर्यटन थळाचेर बेकायदेशीर दलाल भोंवतात. पर्यटकांक सवाय भितून क्रूज बोट, वॉटर स्पोर्ट, हॉटेलां रावपाच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितात अशें म्हणून तरेतरेच्यो पॅम्पलेट दाखोवन पयशांच्या हावेसान पर्यटकांक लुटपाचो यत्न चालू आशिल्लो दिसून येता. पर्रा वाठारांत देश विदेशांतल्यान पर्यटक फोटो शूट करपाक येतात. हे दलाल लोक स्वता पर्यटकां कडेन वचून तांकां ऑफरी करतात. अशा लोकांक लागून गोंयचें नांव पर्यटन मळाचेर इबाडटा. कुछ नहीं, वो बस प्रमोट कर रहे थे अपनी क्रूज के लिए, पार्टीज के लिए, एक्टिविटीज. कौन सी क्रूज, कुछ नाम बोला? नहीं, नाम नहीं बोला उन्होंने, बस एक स्लिप दी कि आपको पसंद आए तो आप कांटेक्ट करके मुझे कंफर्म कर सकते हैं कि आपको पिक एंड ड्रॉप आपको होटल से कर दिया जाएगा. ओके, आपने डिटेल अपनी बताई उनको? नहीं, कुछ नहीं. ओके, सो ऐसे ही ऑफर कर रहा था. अपने बारे में कुछ बोला? नहीं, कुछ नहीं. कहाँ से है, लाइक कहाँ, कौन सी क्रूज है, कुछ नहीं, सिर्फ प्रमोट कर रहा था अपनी क्रूज के बारे में. कुछ ऑफर बोला आपको, ये डिस्काउंट जो लिखा हुआ है कि यही है सेम ऑफर. ओके. पेडण्या ब्लॅक मॅजिक करता म्हणून कांय विदेशी नागरिकांक हालींच धांवडावन घातले. ते ब्लॅक मॅजिक न्हय तर विक्रमादित्य राजांचेर केल्लें नाटक आशिल्ले रशियन नागरिकांनी अशी म्हायती दिलेली आसा. नाटकाची गरज म्हणून काळे कपडे घातले. ह्या नाटका विशीं पंचायतीक पयलींच सांगिल्लें. हें नाटक सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्लें अशें तांणी ह्या वेळार सांगलें. We want to clear up their misunderstanding, so which arose during our performance in the form of a rumor about the black magic. We want to make it absolutely clear that we are not ministers of any cult or ardent supporters of any religion's outfit. We are just performers. The story of our performance belongs to an Indian epos about King Vikram Aditya and his 7-year ordeal on the planet Saturn. The whole story carries a strong legacy of Indian culture, which we love dearly. The event was held on a Saturday, as it in the planet Saturn ruled by Shani Virgo. The color used in the telling of this story is traditionally black and navy blue. From that we understand which is the reason for the dresses we were seen in. Honestly, we are heartbroken that our effort to honor this ancient Indian story was met with such harshness. We'd much rather be accurately educated about our understanding of the Indian culture, but we will fight for it. We also like to inform everyone that we have informed the local panchayat in advance about our performance, which was free for all of the people who come. Again, we are just performers who love India. मंगळारा सकाळी फोंडे फार्मागुडी वाठारांत उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात दुचाकी चलोवपी कोल्हापूरच्या संदीप परबकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात जालो. ह्या भिरांकूळ अपघातात मरण आयिल्लो तरणाटो कुंड एके कंपनींत गुणवत्ता नियंत्रक अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो. ह्या अपघाताचो पंचनामो फोंडे पुलिसांनी केलो.
कॉल येयलो की एक्सिडेंट जाला पळय सो इमिडिएटली कॉल येयलो की एक्सिडेंट जाला पळय सो इमिडिएटली आमचो आवाजार गेलो तेन्ना कळ्ळें की तीन गाडी इनवॉल्व आहा एक्सिडेंटान एक वॅगनार एक मोटरसायकल आनी एक टँकर सो वॅगनार आहा ती फोंडासून ते पणजे सायड वयताली तसोच तो मोटरसायकल कारूय फोंडासून पणजे सायड वयतालो आनी जो टँकरवालो आसलो तो पणजेसून फोंडा येतालो तो इन्क्वायरी करता तेन्ना कळ्ळें की मोटरसायकलकार ओवरटेक करतालो एका वॅगनार काराक आनी ते वॅगनार काराचेर डॅश मारली फाटल्यान आनी दुसऱ्या सायडीक पडलो तो टँकरवालो येतालो पळय ताका सेव करपाक ट्राय केलो पण तो फाटल्या व्हिलाक तेज्या तकली मेळ्ळी तसो करून तो एकलो संदीप परबकर सन ऑफ नारायण हो अमराई कुट्टीचो नेटिव्ह ऑफ कोल्हापूर महाराष्ट्र काम करता झायडस कंपनी हेजी तेका हो इंजर्ड जालो त्या एक्सिडेंटान आनी तेका इमिडिएटली शिफ्ट केलो इमिडिएटली शिफ्ट करून हॉस्पिटलान डिक्लेअर डेड केलो एज तेजी 37 इयर्स सोमारा राती केपेंच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी कारी मदीं अपघात जालो कार चलोवप्यान दोनूय दुचाकीक फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्या कारणात हो अपघात घडलो ह्या अपघातांत दुचाकी चलोवप्याक दुखापत जाल्ल्या कारणान ताका उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केलो आनी ह्या अपघाताचो फुडलो तपास पुलिसांनी चालू दवरलो धारबांदोडा पालये हांगाच्या भुमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां दिवल्यो तशेंच हेर वस्तू फारयल्यो फंडोपेटी चोरांनी फोडली सीसीटीव्हीची नासधूस केली अंदाजे 30,000चो माल वाज व्हेलो अशें समितीचे वांगडी सांगता पुलिसांनी गुन्हो दाखल केलो आनी फुडलो तपास चालू आसा हांव सकाळी 7 मेळान आयिल्लो देवळांनी पळयत जाल्यार सगळें ओपन आसा जागा बी सगळी हांवें तो म्हाज्या फुड्यान बाबांनी भाऊ येतलो तो ओपन ताका म्हणजे खंय गेला रे म्हणून पयल्यार तो काय नाशिल्लो तो म्हाज्या फाटल्यान येयलो हांगा पयलें हें पयलें हांवें गांवान सांगलें बाबा अशें जालें वचोन तुमी पळया म्हणून कुलप फोडलां दिवल्यो ना आयदनां ना पळया म्हणून आलमार पडलेली आहा 7 धांक आज दिला का सदा हांव मंगळारचो आमी आमचें काम पुसपाचें बी देवळांत आयदनां निवळ करपाची लॉक पडलेलें आशिल्लें आमचो एक वास आहे निवळ करपी आयदनां पळयत जाल्यार ताका सकाळी फुडें तो 6 सुमार 6:30 सुमार येयल्लो तेन्ना पळयत जाल्यार देव ओपन आरमार सगळी पडलेली आहा सगळे नाशाडी जाल्ली आहा तो तसोच अध्यक्षा कडेन गेलो गांवांत अशें जालां मागीर देवस्थानाचो अध्यक्ष येवन हांगा पळयलें मागीर पळयतकूच ताणें पुलीस कंप्लेंट केली हेज्यान पयलो आमचो 30-31 कालोत्सव जालो त्या कालोत्सवाक नंतर कांयच जावं नासलें आनी देवस्थानाचें काम चालू तें काम चालू आसतना कालच्यान तेंच्यांनी काम स्टार्ट केलें म्हटल्यार काल येवना ते आयच्यान तेंच्यांनी स्टार्ट केलें तेंची जागृत आसतकूच ते येनासले आनी आमचे दोनूय गेटीक लॉक पडटाले ते कितें कोणाचें काल्या गेले तेंचें सामान आसलें म्हणून आमचें लॉक मारलें ना गेटी आनी म्हणून तेंच्यांनी आमच्यो दिवल्यो येयल्यो पुजेचें सगळें साहित्य आनी CC कॅमेराचें सगळें हें करून उडयलें तेंच्यांनी आनी कांय आनी भरपूर वस्ती तेंच्यांनी आमच्यो येयल्यो घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणात कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवाचें दर्शन घेवपाक वचपाक मेळना देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येश्ठ नागरिकांक मेळचो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकरान उक्तालो तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ल्या रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो ज्यांच्यांनी घराघरांनी वचून लोकांक रिक्वेस्ट करून सांगून ही स्कीम एक्सप्लेन करून अशें कितें हे तर एक नोट केला अजून आमचे कडेन मोर देन आतां ऑलमोस्ट आतां आमी 1000च्या वयर फॉर्मां येयल्लीं आसा तेजे भितर थोडे जाण शिर्डी वचपाक सोदतात थोडे जाण वलंगनी वचपाक सोदतात थोडे अजमेर वचपाक सोदतात
अशी फॉर्मां येयलेली आसा आमचे कडेन तांकां फुडें आमी आनी 10 दिसा 15 दिसा उपरांत तांकां आमी परत आमी अरेंजमेंट करतले बट सद्या आयज येदो लॉट वयपाक लागलेलो आसा हांव म्हणूंक शकता वन ऑफ द बिगस्ट लॉट जो आमकां जे गव्हर्मेंटाचे आदारान मेळ्ळो आसा ताज्या लागून हांव हे गव्हर्मेंटाकूय थँक्यू म्हणटा आनी एक उमेद जाता कित्याक आयज जे सिनियर लोक जे जाणटेले लोक जांकां खूब त्रास म्हणजे आयज तेंची फॅमिली परिस्थिती वायट असल्या कारणान तिरुपती वचून येवप आनी तूं जाणा तेंचें दर्शन मेळपाक कितले त्रास जाला आयज गव्हर्मेंटाचे स्किमीक लागून आयज तांकां A to Z म्हणजे ट्रॅव्हलिंगच्या पोतान एकोमोडेशनाच्या पोतान जेवणा खाण्याच्या पोतान सगळे इवन दर्शनाच्या पोतान एवरीथींग इज ऑर्गनायज असो तूं गाडये ट्रेनीन बसलो काय खर्च म्हणटा एवरीथींग वील बी टेकन बाय दीस गव्हर्मेंट. विश्वशांती आणि शुद्धीकरणा खातीर सकाळ समूह आणि गोमंतकान आयोजीत केल्ल्या सोमयाग यज्ञाक म्हापशेच्या काणका वेर्लांक आयतारच्यान सुरवात जाली. आयज ह्या यज्ञाचो 3रो दीस आशिल्लो. सोमयाग ही संकल्पना आपल्या हिंदू धर्मामध्ये सुरुवातीपासून म्हणजे अनेक युगापासून ही चालू आहे आणि त्याचे अनुभव आपण सगळेजण नित्य घेत असतो. फक्त आता नवीन पिढीला याची माहिती नाही, ती करून द्यावी हा मुख्य उद्देश आहे. आणि निसर्ग जसा सूर्य जसा सगळ्यांना प्रकाश देतो, पाऊस सगळ्यांना पाऊस देतो, तसं सगळ्यांनी त्यालासुद्धा सहकार्य करायला हवं. ही भावना जागृत व्हावी आणि वाढीच लागावी एवढीच आपली. यज्ञात आपण जे देतो ते सगळं निसर्गातच जातं आणि त्याचा उपयोग आपल्यालाच होतो. जसं समुद्राची पाण्याची वाफ होते आणि त्याच्यापासूनच पाऊस पडतो, तो आपल्यासाठीच पडतो. त्यामुळे याच्यामध्ये जे अर्पण केलेली द्रव्य आहेत ती द्रव्य आसमंतात सगळी प्रसरतात, आसमंत शुद्ध होतो आणि सगळ्या जीवसृष्टीला, वनस्पती, प्राणी, सगळ्या जगातल्या सृष्टीला त्याचा उपयोग होतो. म्हणून हे करायचं आहे. बरं, ते काय अगदी भरभरून तुम्ही द्या असं काही कोणी म्हणत नाही. अत्यल्प दिलं तरी म्हणजे एक बीज लावलं तरी अनेक फळं येतात, तसे ते कार्य आहे. ते अविरत करावं अशी इच्छा आहे, चालू राहावं. शेवटी सर्वांशी सुख लाभावे अशी आरोग्य संपदा, कल्याण व्हावे सर्वांचे, कोणी दुःखी असू नये हीच भावना वाढीच लागेल. I came for the second time to Mahasamayaga. I was already in December in Latour and I liked it so much that I came one more time to Goa to experience this. I love it very much because I performed Agnihotra for 7 years and I was in Shivpuri 2014. So 5th time in India because I'm yoga teacher and interested in Indian culture and spirituality. And when I come to Mahasamayaga, I feel big energy and I feel so clean and happy, really happy. दर्या वेळेवेळेला बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलो. जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यात दाखल करून घेतला.
हो रोबोट दर्यादेगेवयल्या धोक्याचे निरीक्षण करपाक शकता. ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक शकता. हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता. तशेंच हो रोबो आपत्कालीन परिस्थितीत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दृश्टीन विकसीत केलेलो आसा. हो रोबो मिरामार, दक्षिण गोंयांतल्या बायणां, वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेचेर तैनात केलेलो आसा. बोमा हांगा रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया करपाक गेल्ल्या अधिकाऱ्यांक मंगळारा थळाव्यांनी विरोध करीत आडयले. सरकारान बोमा तशेंच खोर्लेच्या लोकांक विश्वासात घेवन रस्तो रुंदीकरणाची प्रक्रिया फुडें व्हरची अशी मागणी थळाव्यांनी पणजे पत्रकार परिशद घेवन केल्ली. तशेंच राजकारण विसरून गांव वाचोवपाक सगळ्यांनी एकठांय येवपाचो उलो तांच्यांनी मारलो. काल तेंच्यांनी स्टॉप करून ते गेले, पण आयज ते पुलीस फोर्स घेवन येयले. त्या भंयान आमी मातशें रावले की तेंचे कडेन विचारले की बाबा तुमचे कडेन गॅजेट कितें आसा म्हणपाक लागले, पूण दाखोवपाक कांय तयार ना आनी नीज घालून ते गेले. आयज ते नीज घालून गेले, तेजे उपरांत ते म्हणटले एलिगेशन ऑलरेडी जाल्लें आसा, हांगासर एक्विजिशन जाल्लें आसा. फाल्यां आमी कितें रस्तो खंयच्यान वयतलो हें आजून पर्यंत आमच्या भोमच्या गांवच्या लोकांक तरी खबर ना. फ्लायओव्हर येतलो म्हणटा, सपाट रस्तो येतलो म्हणटा, दुकानां वयचें ना म्हणटा, आमचे देवळां वयचें ना म्हणटा. तुमी करपाक सोदता तरी येयात, आमच्या मुखार येयात, डिस्कशन करात, आमच्या लोकांक पटोवन दियात, तेन्नाच आमकां कळटलें गांवच्या लोकांक. आयज आमी सगळे गांवचे लोक भयभीत जाल्ले आसा. कोणाचें घर वयतलें, कोणाचें दुकान वयतलें, कोणाक कांयच खबर ना. फुडें यो. आमकां हो गांवांतल्यान रस्तो नाका, आमकां खंयच्यानी भायल्यान व्हरा. आमचो गांव आसूं तसोच आसूं, आमची घरां कोणीच मोडूंक जायना. आमी खंय रावतली घरां मोडल्या, आमची घरां तर मोडली, भुरगीं आमची खंय वयतली. आमचे एकूच मागण्या, गॅजेटार हाडा रस्तो, अलायनमेंट संपूर्ण दाखया. आमचे गांव कितलो वयता, कोणाची घरां वयता काय ना ती आमकां कळोनी पयलीं. जबरदस्ती करूना, गायी ना. तुम्ही अलायनमेंट काडा पयलो. अलायनमेंट परतो हांव सांगता, अलायनमेंट काडटलो सेंट्रल कोण तो आप आसूं जावं तो गोवा फॉरवर्ड आसूं, BJP आसूं, काँग्रेस आसूं, हे सगळ्याक कुशीन दवरया, एकठांय येवया. NGO कडेनूय एक उलो मारता. जसो गांव सामार करपाक हे गोंयचे आमचे सगळे गोवा मंच म्हण आनी कोण जशे सगळ्यांक फुडें सरता, तशेंच हे दोनूय गांव साल्वार करपाक तेंचे कडेन हात जोडून हांव विनंती करता. हे गांवा खातीर जो अत्याचार ह्या गांवाचेर जाता तो खंय तरी आमकां जस्टीस मेळटा. कुडचड्या नव्या मार्केटाच्या कुशीकूत नव्या फूड कोर्टाचें उक्तावण गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळाचे अध्यक्ष गणेश गांवकर हाणें केलां. ह्या वेळार PWD मंत्री निलेश काब्राल हाजीर आशिल्ले. पयलींच्या बारीक सारीक गाड्याक एका सुवातेर व्हरपा खातीर हे फूड पार्क बांदला. कित्याक हो जो एक स्वप्न आशिल्लें आमकां हो एक भाग जालो, फेज 1 जाला. आमी फेज 2 इल्लोसो भाग गणेश गांवानूय सांगला करता म्हणून. हांव बदामीक GTC फेज 2 करतले. सो हांगा ऑलमोस्ट 50 वालाज आसा. हितून भितर जे आमचे फुडल्यान गाडे दिसता कॉन्सेप्ट हांगा फ्रूट स्ट्रीट म्हणून करपाचो आसा. हितून भितर आमचे जे ATM जालां वॉटराचे, जे प्युरिफायड वॉटर जे आमकां प्लास्टीक कमी करपा खातीर, तो रियुजेबल बॉटल जे आसा तेणी हाडले.
जाल्यार 2 रुपीज आनी 3 रुपीजान 1 लिटर प्युरिफायड वॉटर भरपाक मेळटा. सो हे सगळे गोष्टी आज इनोव्हेट केल्ले आसा. आमी फुडें आमी काम गोंयच्यो दर्यावेळो आतां इतक्यो सुरक्षीत आसा. दर्यावेळेर आयिल्ल्या पर्यटकांनी आपलें सामान सांबाळपाक आपल्या एका मनशाक सामाना कडेन दवरपाचें गरजेचें अशें एका बोर्डाच्या माध्यमांतल्यान पुलिसांनी सुचोवणी दिल्या. देश विदेशांतल्यान पर्यटक दर्यावेळेचेर भोंवडी करपाक येतात. आपलें सामान एका सुवातेर दवरून दर्यांत पेंवपाक वतात. अशा वेळांचेर चोरी जाता. कागाळी करून लेगीत कांय लोकांक आपल्यो वस्तू परत मेळना. एक सुरक्षा म्हणून ह्या बोर्डाच्या आदारान लिखीत स्वरुपात पर्यटकांक संदेश दिल्लो दिसून येता. गवळी वखदांच्या तस्करे प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केली आणि ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची गवळी वखदां जप्त केली. फातोर्डेच्या नुस्त्या मार्केटा कडेन गवळी वखदाची विक्री जाता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळ्या उपरांत पुलिसांनी सापळो रचून दुबाविताक अटक केली. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. Yesterday we received information from sources that one person is about to deliver narcotic drugs in front of fish market between 20 to 30 to 23:30 HLS. Accordingly, PSI Redkar along with staff form a team and we raided this thing and apprehended one person, namely Omkar Chandakar. He is from Thane, Maharashtra, presently residing at Madel. We apprehended and found in his possession LSD worth ₹40,000. It's a paper, LSD paper. So we taken him in custody. We will take his remand today and further investigation will do. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंयासारख्या पर्यटन थळाचें नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलेचो आमदार वेंजी वेगसान दिल्या. देशातले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता. मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुटतात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन म्हटलां. हे इन्फॉर्मेशन पावले, सो आय वॉज वेटिंग वेदर देर वॉज एनी रिजल्ट आउट ऑफ दिस. रिजल्ट ना म्हणून आय कॉल्ड अप द एअरपोर्ट डायरेक्टर अँड आय मेड शुअर दॅट द कॉल इज ऑल्सो बीन रिकॉर्डेड. आणि आय आस्क्ड हिम what has he done till today. Till today investigation is on. He has not done anything. He admits on record that होय अशें कितें जातलें म्हणून. आणि इन द पुलीस इज इन्क्वायरिंग. आय आस्क्ड हिम ऑल्सो की जरी जरी व्हीलचेअर कमी आहा जाल्यार वी कॅन डोनेट सम व्हीलचेअर्स सो दॅट दीस कायंड ऑफ इन्सल्ट डज नॉट हॅपन टू फॉरेन गेस्ट. आणि वॉट ही वील डू, एक कोणे केलें तें फायंड आउट करपाक strict disciplinary measures to be taken, and what in the future to do in order to ensure that such incidents don't happen. I think tourism minister and everyone must come together and make sure this is going to spoil Goa's name. हे जर तरी डिसेबल आमी पर्पल आनी सगळे कलर काडटा आनी हिंगा डिसेबल मनशां 4,000 तुमी चार्ज करता जाल्यार पर्पल फेस्ताक कसलो फायदो जालो. येदू लाखांनी कोट्यांनी पर्पल फेस्ट म्हणटा आनी वॉट इज द पॉयंट ओवर हियर. हे आतां फॉरेनर तुगे यू शूड मेक शुअर दॅट यू आर डुईंग थिंग्स रायट. तेच तें एसेंब्ली म्हणटा ते हो सरकार इव्हेंटाचो सरकार, इव्हेंट करपाक हुशार हे सगळे. पूण हे आतां डिसेबल एक्चुअली मनशाक 4,000 कोण पयशे गेल्ले खबर ना. आयच्यान व्हॅलेंटायन वीक सुरू. आयज व्हॅलेंटायन विकाचो पयलो आनी खाशेलो दीस तो म्हटल्यार रोज डे. ह्या दिसा मोगी एकमेकांक गुलाब दितात. एक असो सामको दुर्मीळ प्रकारचो गुलाब आसा जाचें मोल कोट्यांनी रुपया आसा. ह्या गुलाबाचें नांव जुलियट रोज अशें आसा आनी हो गुलाब 15 वर्सांनी एक फावट फुलता. फायनान्स ऑनलायनाच्या अहवाला प्रमाण जुलियट गुलाबाचें मोल सुमार $15.8 दशलक्ष अशें आसा, म्हणजे सुमार 128 कोटी इतलें आसा. 2006 वर्सा पयलेच खेपी हे फूल फुल्लें तेन्ना ताची किंमत सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्ले. हे गुलाब डेव्हिड ऑस्टिन हाणें सोदून काडले. ताणें वेगवेगळ्या प्रकाराचे गुलाब एकी कडेन करून हो संकरीत गुलाब तयार केलो. हो जुलियट गुलाब म्हणून खूब सोबीत दिसता. धवो गुलाब आनी हळडुव्या रंगात मेसुरात आशिल्लो हो गुलाब पळयल्यार तान भूक निवता. ह्यो आशिल्ल्यो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो खबरो म्हणजे आवाज गोंयचो. हे बुलेटीन मेळ्ळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. अशाच अपडेटेड खबरां खातीर सबस्क्रायब करा गोमंतकाचे यूट्यूब चॅनल. फेसबुकाचेर सुद्दां गोमंतक टीव्ही फॉलो करा आनी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळयात 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. तुर्की आणि सिरियांत ह्या दशकातलो सगळ्यात व्हड भूकंप जाला. हातूंत मोठ्या प्रमाणात जीवित हानी जाल्या. भूकंप जाल्ले सुवातेर मजत कार्य सुरू आसून मरण येवप्यांचो आंकडो 5000 वयर पावला. 24 वरांत 5 व्हड भूकंपाचे धपके तुर्की आणि सिरियांत बसल्यात. भारता सयत जायत्या राष्ट्रांनी तुर्किस्तान आणि सिरियाक मजत दिवपाक सुरवात केल्या. भारतांतल्यान भूकंप निवारण साहित्याचो पयलो पंगड मंगळारा सकाळी तुर्किस्तानात गेलो. ह्या मदत पंगडात NDRFचो बचाव पंगड तशेंच खासा प्रशिक्षीत सुण्यांचे पंगड, वैजकी पुरवण, बोरिंग मशीन आणि हेर गरजेची उपकरणां आसात. मरण आयिल्ल्यांचो आंकडो वाडपाची शक्यताय आसा. 1939 वर्सा इतल्याच कर भूकंपात 3 लाख लोकांक मरण आयिल्ले. त्या उपरांतचो हो भूकंप तुर्किस्तानातलो सगळ्यात व्हड भूकंप आसा. पर्यटकां खातीर फामाद आशिल्ल्या पर्रा पर्यटन थळार बेकायदेशीर दलाल लोक भोंवतात. पर्यटकांक सवाय भितर क्रूज बोट, वॉटर स्पोर्ट्स, हॉटेलांत रावपाच्यो सुविधा उपलब्ध करून दितात म्हणून अशे तरेचे पॅम्पलेट दाखोवन पयशाच्या हावेसान पर्यटकांक लुटपाचो यत्न चालू आशिल्लो दिसून येता. पर्रा वाठारांत देश विदेशांतल्यान पर्यटक फोटोशूट करपाक येतात. हे दलाल लोक स्वता पर्यटकां कडेन वचून तांकां ऑफरी करतात. अशा लोकांक लागून गोंयचें नांव पर्यटन मळाचेर इबाडटा. एक भारत श्रेष्ठ भारत कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान युवा पोर्टल लॉन्च केले. या प्रकल्पा खाला ईशान्येकडल्या तरणाट्यांक तशेंच देशांतल्या हेर वाठारांतल्या युवांक 8 राज्यांची परंपरा, संस्कृताय, पर्यटन थळां, खाणां, भास आणि हेर गजाली जाणून घेवपाची संद मेळटली. हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, म्हायती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले. एक भारत श्रेष्ठ भारत ह्या कार्यावळी खाला शिक्षण मंत्रालयान हे युवा पोर्टल लॉन्च केल्लें आसा. हातूंत खेळ, शिक्षण, पर्यटन, म्हायती प्रसारण तशेंच रेल्वे मंत्रालय एकठांय काम करतले. मुखावेल्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपान त्रिपुरांत जोरदार मोर्चे बांदणीक सुरवात केल्या. केंद्रीय गृहमंत्री अमित शहान हांगा जाल्ले रोड शोन वांटो घेतिल्लो. भाजपान त्रिपुरांत गरिबांक घरां दिल्यात तशेंच लायट आनी पिवपाच्या उदकाची वेवस्था केल्ल्याचें अमित शहान प्रचारा वेळार सांगलें.
त्रिपुराची वाटचाल आता उदरगतीच्या मार्गार आसा. काँग्रेसीन तुमकां काळखान उडयल्लें पूण भाजपान परतून तुमकां उजवाड दाखयलो. देखून परतून भाजपाचें डबल इंजिन सरकार सत्तेन येतलें अशें अमित शहांचें म्हणणें आसा. राज्यातल्या SBI आणि LIC कार्यालया भायर काँग्रेसीन अदानीच्या मेगा स्कॅम विरोधात धरणे आंदोलन केल्ली आणि ही आंदोलनां आता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी लिपोवपाचो यत्न करीत संसदेत ह्या विशयाचेर चर्चेक आडखळ निर्माण करता. प्रधानमंत्री मोदी आणि अदानी एकाच नाण्याचे दोन बाजू आसात असो आरोप काँग्रेसीचो फुडारी जयराम रमेशान केला. या प्रकरणाची चौकशी करपा खातीर संयुक्त संसदीय समितीची नेमणूक करची अशी मागणी जयराम रमेशान ह्या वेळार केली. संवसारांत एक असो सामको दुर्मिळ प्रकाराचो गुलाब आसा जाचे मोल कोट्यांनी रुपया अशें आसा. ह्या गुलाबाचें नांव जुलियट रोज. हो गुलाब 15 वर्सांनी एक फावट फुलता. फायनान्स ऑनलायनाच्या अहवाला प्रमाण जुलियट गुलाबाचें मोल सुमार 15.8 दशलक्ष डॉलर आसा, म्हणजेच सुमार 128 कोटी इतलें. 2006 वर्सा पयलेच खेपे हें फूल फुल्लें तेन्ना ताची किंमत सुमार 90 कोटी रुपया आशिल्ली. हो गुलाब डेव्हिड ऑस्टिन हाणें सोदून काडलो. तांणी वेगवेगळ्या प्रकारचे गुलाब एकी कडेन करून हो संकरीत गुलाब तयार केला. हो जुलियट गुलाब खूब सोबीत दिसता. धवो, गुलाबी आनी हळडुवे रंगात मिस्तुराद आशिल्लो हो गुलाब पळयल्यार तान भूक निवता. पेडण्या ब्लॅक मॅजीक करता म्हणून कांय विदेशी नागरिकांक हालींच धांवडावन घाल्ले. तें ब्लॅक मॅजीक न्हय तर विक्रमादित्य राजाचेर केल्लें नाटक आशिल्लें. रशियन नागरिकांनी अशी म्हायती दिल्या. नाटकाची गरज म्हणून काळे कपडे घाल्ले. ह्या नाटका विशीं पंचायतीक पयलींच सांगिल्लें. हें नाटक सगळ्यां खातीर फुकट आशिल्लें अशेंय त्या रशियन नागरिकांनी ह्या वेळार सांगलें. घोळे वखदांचे तस्करे प्रकरणात फातोर्डा पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केला. ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची घोळे वखदां जप्त केल्यात. फातोर्डेच्या नुस्तें मार्केटा कडेन घोळे वखदाची विक्री जाता अशी माहिती पुलिसांक मेळ्ळे उपरांत पुलिसांनी सांपळो रचून दुबायवेताक अटक केली. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास सुरू आसा. घोळे वखदांचे तस्करे प्रकरणात फातोर्डे पुलिशेन मंगळारा महाराष्ट्राच्या एका तरणाट्याक अटक केला आणि ताचे कडल्यान सुमार 40,000 रुपयांची घोळे वखदां जप्त केल्यात. ह्या प्रकरणाचो फुडलो तपास चालू आसा. मंगळारा सकाळी फोंडे फर्मागुडी वाठारांत उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातांत दुचाकी चालक कोल्हापूरचो संदीप परबकर ह्या तरणाट्याक जाग्यारूच मरण आयलें. उदकाचो टँकर आनी दुचाकी मदीं समोरासमोर टक्कर जाल्ल्यान हो भिरांकूळ अपघात घडलो.
ह्या भिरांकूळ अपघातात मरण आयिल्लो तरणाटो पुणेच्या एके कंपनीत गुणवत्ता नियंत्रक म्हणून अधिकारी म्हणून कामाक आशिल्लो। ह्या अपघाताचो पंचनामो फोंडे पुलिसांनी केलो। सोमारा राती केपेच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी गाडये मदीं अपघात जालो। गाडी चलोवप्यान दोनूय दुचाकींक फाटल्यान नेटावन धपको दिल्ल्या कारणान हो अपघात घडलो। ह्या अपघातांत दुचाकी चलोवप्यांक दुखापत जाल्ल्या कारणान तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केल्यात। ह्या अपघाताचो पंचनामो केपें पुलिसांनी केलो। सोमारा राती केपेच्या आंबावली वाठारांत 2 दुचाकी आनी गाडये मदीं अपघात घडलो। गाडी चलोवप्यान दोनूय दुचाकींक फाटल्यान नेटान धपको दिल्ल्या कारणान हो अपघात घडलो। ह्या अपघाताचो पंचनामो केपें पुलिसांनी केला। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज। सुरंगाचो वळेसर नांवूच आयकून कितले प्रसन्न दिसता न्हय। खंयच्याय बायलेक सुरंगाचो वास कितलोय दिलो तरी तो कमीच पडटा। सुरंगाचो वळेसर सुकून काळो जाय मेरेन ती मायटलीच, कारण सुरंगां कितलीय सुकली तरी तांचो वास मात कसोच वचना। सामकी दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्यात। 50 रुपया एक अशी ती विकतात। महाराष्ट्रांतल्या आई वाठारांतल्यान ही फुलां बाजारांत आयल्यात। दिवचल शाराक तेंकूनच आशिल्ल्या सरवण गांवांत हो वेवसाय नेटान चलतालो, मात हळूहळू वायट हवामानाक लागून ह्या वेवसायाचेर हावळ आयली। ताका लागून सध्या फुलांचें प्रमाण कमी जाल्ल्यान फुलां म्हारग जाल्या। दुर्मीळ आशिल्ली ही सुरंगी फुलां आतां दिवचलच्या बाजारांत येवपाक लागल्या। दर्यावेळेवयल्या बचाव कार्या खातीर AI तंत्रज्ञानाचो वापर जातलोच। जीवरक्षक एजन्सी दृष्टी मरीन संस्थेन बचाव मोहिमे खातीर AI तंत्रज्ञान आशिल्लो रोबो आपल्या ताफ्यांत दाखल करून घेतला। हो रोबोट दर्यादेगेवेल्या धोक्याचें निरीक्षण करपाक शकता। ह्या तंत्रज्ञानाच्या माध्यमांतल्यान दर्यादेगेर नदर दवरपाक येता। हो एक सेल्फ ड्रायव्हिंग रोबो नॉन स्विम झोनात गस्त घालून पर्यटकांक सतर्क करपाक शकता। तशेंच हो रोबो आपतकालीन परिस्थितीत जीवरक्षकांक मजत करपाचे दिश्टीन विकसीत केला। हो रोबो मिरामार दक्षिण गोंयांतल्या बायणा वेळसांव तशेंच बाणावले दर्यादेगेर तैनात केला। धारबांदोडा पाली हांगाच्या भूमिका देवळांत सोमारा चोरी जाली। चोरांनी देवळांतली आलमार फोडून आयदनां, दिवल्यो तश्योच हेर वस्तू फारायल्यो। पंडपेटी चोरांनी फोडली।
सीसीटीव्हीची नासधूस केली. अंदाजे 30,000चे लुकसाण जालां अशें समितीचे वांगडी सांगतात. पुलिसांनी गुन्हो दाखल केला. ह्या घडणुकीचो फुडलो तपास चालू आसा. गोयच्या इतिहासीक तशेंच धार्मीक म्हत्व आशिल्ल्या नूतनीकरण केल्ल्या सप्तकोटेश्वर देवळाचो लोकार्पण सुवाळो 11 फेब्रुवारीक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जातलो. 9 आनी 10 फेब्रुवारीक धार्मीक विधी जातली अशी म्हायती पुरातत्व खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या. घरची परिस्थिती वायट आशिल्ल्या कारणान कांय जाणट्या लोकांक तिरुपती, शिर्डी आनी हेर राज्यांनी आशिल्ल्या देवांचे दर्शन घेवपाक मेळना. देखून सरकाराच्या देव दर्शन येवजणेचो लाव ज्येष्ठ नागरिकांक जातलो अशें मत मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान उक्तायलें. तिरुपती देव दर्शनाक वचपा खातीर सुटिल्ले रेल्वेक बावटो दाखयल्या उपरांत तो उलयतालो. दाबोळे विमानतळाचेर युकेच्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअर दिवपाक 4,000 घेतिल्ल्याचो प्रकार गोंय सारख्या पर्यटन थळाचे नांव पिड्ड्यार करपी अशी प्रतिक्रिया बाणावलीचो आमदार वेंजी वेगसान उक्तायल्या. देशांतले पयले खाशेल्या क्षमतेच्या मनशांचे पर्पल महोत्सव गोंयांत जाता. मात प्रत्यक्षांत गोंयांत अशा मनशांक लुट्टात ही दुर्दैवी बाब अशें वेंजीन ह्या वेळार म्हणलां. राष्ट्रवादीचो ज्येष्ठ नेतो आणि आदले कॅबिनेट मंत्री जितेंद्र आव्हाड परतून एकदा वादांत सापडल्यात. मुघलांशिवाय शिवाजी महाराजांचो इतिहास कोणाक कळना, रावणाशिवाय श्रीराम कोणाक कळना. ह्या जितेंद्र आव्हाडांच्या ट्विटा उपरांत भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आक्रमक जाल्यात. आमदार जितेंद्र आव्हाड हांचे आड मुंबय सयत देशभरांत आंदोलनां चालू आसात. मंगळारा मुलुंडात भाजपा कार्यकर्त्यांनी जोती मारो आंदोलन केले. मुलुंड वाठारांतल्या भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्यांनी आव्हाड हांच्या विरोधात घोशणाबाजी केली. तशेंच आव्हाडांनी माफी मागपाची मागणी तांणी ह्या वेळार केली. युके सावन आयिल्ल्या पर्यटकांकडल्यान व्हीलचेअरी खातीर 4,000 रुपया भाडे घेवपाच्या घडणुकेचो प्रकार उक्ताडार आयल्या उपरांत हे विशीं चवकशी करतले अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री
सुभाष फळदेसाय हांणी दिल्या। विमानतळ प्राधिकरणा कडेन हे विशीं चवकशी केले उपरांत कारवाय करपाचे मंत्र्यान म्हणलां। विमानतळाचेर फुकट व्हीलचेअर दिवच्या बदला 4000 घेतिल्ल्याचो व्हिडिओ ह्या युकेच्या एका बायल पर्यटकान समाज माध्यमावेल्यान व्हायरल करतकीच ही घडणूक मुखार आयल्या। भारताच्या दौऱ्यार आयिल्ली अमेरिकेची आदली परराष्ट्र मंत्री हिलरी क्लिंटन मंगळारा महाराष्ट्रांतल्या औरंगाबाद जिल्ह्यांत पावली। औरंगाबाद हांगच्या फामाद एलोरा लेण्यांक क्लिंटन बुधवारा भेट दितली। तशेंच 12वें ज्योतिर्लिंग आशिल्ल्या घृणेश्वर देवळाकूय ती भेट दितली। औरंगाबाद दौऱ्या वेळार हिलरी हांच्या सुरक्षे खातीर सुमार 100 पुलीस तैनात केल्या। क्लिंटन आणि सेल्फ एम्प्लॉयड विमन्स असोसिएशनाच्या सहकार्यान हवामान बदला कडेन झगडपा खातीर बायलांक $50 दशलक्ष ग्लोबल क्लायमेट रेजिलियन्स फंड जाहीर केला। दोन 2014 वर्सा संवसारांतल्या सगळ्यात श्रीमंत मनशाच्या यादीन 609व्या नंबराचेर आशिल्लो अदानी 2022 दुसऱ्या नंबराचेर कसो पावलो असो प्रश्न उपरासीत राहुल गांधीन लोकसभेत प्रधानमंत्री मोदीचेर फोग काडलो। अशें खंयचेच मळ ना जंय ह्या अदानीन वेवसाय करूंक ना। देखून ताच्या ह्या यशा फाटल्यान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीचो तर हात ना असो दुबाव उक्तायत संसदेच्या वांगड्यांक फोटो दाखोवन राहुल गांधीन खर टिका केली। परवेज मुशर्रफ हो भारताचो शत्रू आशिल्लो जाल्यार 2003 वर्सा प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी हांच्या नेतृत्वात भाजपा सरकारान शांतीकायेची कबलात कित्याक केल्ली असो प्रश्न काँग्रेस फुडारी शशी थरूरान विचारला। मुशर्रफाच्या मरणा उपरांत केल्ल्या ट्विटावेल्यान निर्माण जाल्ल्या वादाचेर शशी थरूर उलयताली। आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेवल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें। INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा। तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा। आत्मनिर्भर भारताच्या दिकेन इतिहासीक कामगिरी करतना भारतीय नौदळाच्या पायलटांनी नेवल तेजस फायटर विमान INS विक्रांताचेर यशस्वीपणान लँड केलें। INS विक्रांत हे भारतीय बनावटीचे पहिले कॅरियर जावन आसा। तशेंच तेजस स्वदेशी बनावटीचे फायटर जेट जावन आसा। पणजे पाट्यार सोमारा भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल हांच्या हस्तुकी नवे 2 MLD सिवेज ट्रीटमेंट प्लांटाचे उक्तावण जालें।
2016 बुनियादी फातर घालून लेगीत ह्या प्रकल्पाचे काम जावंक नाशिल्ले. आता सुमार 11.18 कोटी खर्च करून बांदिल्ल्या ह्या प्रकल्पाक लागून पाटो वाठारांत आशिल्ल्या आस्थापनाचो तशेंच लोकांचे सिवेज विशींचे प्रश्न सुटावे जातले अशी खात्री मंत्री काब्रालान उक्तायल्या. समज जर रस्तो जाता वा खंयचोय रस्तो रुंद करता जाल्यार थंयच्या थळाव्या लोकांची घरां वतलीच. आमी चडांत चड लोकांक दुसरो जागो घेवन थंय तांचें घर बांदून दिवंक शकतात अशें भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्राल म्हणटा. जे ओव्हरनायट स्ट्रक्चर लिगल आसात म्हणटात तांणी खरें म्हळ्यार नॅशनल हायवेची परवानगी घेवपाक जाय. पंचायतीचो परवानो हाका चलना अशेंय काब्रालान ह्या वेळार म्हणलें. कळंगूट पंचायती वतीन 18 मार्चा सावन शिगमोत्सव सुरू जातलो. ताका लागून 14 वांगड्यांची वेगवेगळी समिती वेचून काडल्या अशें पंचायतीचे सरपंच जोसेफ सिकेरा हांणी सांगलें. ह्या शिगमोत्सवाची सुरवात गोंयच्या पारंपारीक पद्दतीन पुराणकथाच्या अद्भुत प्रदर्शनान जातली. तशेंच कळंगूट दर्यादेगेर गोंयचो पारंपारीक लोकनाच जातलो. उपरांत 21 फेब्रुवारी 2023 ह्या दिसा कार्निवाल परेड घडोवन हाडटले. ओणू कार्निवाल महोत्सवाक वेगवेगळ्यो कार्यावळी जातल्यो आनी खाणा जेवणांची स्टॉलां आसतलीं अशें तांणी ह्या वेळार उलोवप केलें. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात.
गोमंतक टीव्ही आम्ही बातम्यो खोलायेन सोदतात. आम्ही खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लाईव्ह. कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह. गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आणि महत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लाईव्ह. गोयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लाईव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लाईव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोयच्या प्रजेचो आवाज. सोंपयतना आमी सांगलेलें स्वामी जेजूचे प्रेशीत वो लागशिले शीस तो गेल्या उपरांत आख्ख्या संवसाराक भोंवलेत आनी ताजो धर्म परगटलो, ताजी शिकवण परगटली. एकलो तांतलो सांगला हांवें भारतांत आयलो भाग्यवंत तोमे वो तोमास आनी केरळा ताणें आपलें स्थान गेलें आनी थंयसर ताणें क्रिस्तांवपणाचें बी रोयलें आनी आतां थंयसर क्रिस्तांवपणाचें झाड मजबूत जालां. फुलतें क्रिस्तांवपण थंयसर आसा. ओ भाग्यवंत तोमास, ओ भाग्यवंत तोमे. दुसरो भाग्यवंत बार्तोलोमेव होय म्हणटात भारतांत आयलो आनी ताजें मुनियारपण तितलें विशाल न्हय. ताजें मुनियारपण सुरू जालें वो मुनियारपण ताजें 2 वाठारां मदें आसलें. कोंकण किनारेर आपलें मुनियारपण ताणें चलयलें. कल्याण ह्या भारतांत कल्याण भारतांत आपलें मुनियारपण ताणें केलें. आतां कल्याण 2 नगरां आसात. ह्या कोंकण किनारेर 2 नगरां आसात जांचें नांव कल्याण एक मुंबय आनी दुसरें कर्नाटकांत आमी ताका म्हणटा कल्याणपूर. आनी ह्या दोनूय वाठारां मदें भाग्यवंत बार्तोलोमेव आयलो गेलो भोंवलो प्रचार केलो शीस केलें क्रिस्तांवपण रोयलें. आनी म्हाका दुबावूच ना जायते जे क्रिस्तांव गोंयां आसलेलेत पुर्तुगेज येवच्या आदीं चड न्हय पूण आसलेलेत MP भाग्यवंत बार्तोलोमेवान घालेंच. म्हणटच भाग्यवंत बार्तोलोमेव गोंयांय आयला. गोवापुरी गोंय शार हें ताणें माडोयलां
आनी थंयसर क्रिस्तांवपणाचें बी ह्या बागयोतान रोयलां. म्हणटच ह्या दोगांची आमी खबर केल्या. कित्याक हे दोगूय आमकां लागतात देखून. उरलेल्यांचे करिना. की जरूय तर ते क्रिस्तांवपणांक लागतात. उरलेल्या क्रिस्तांवपणाचेर तांचो व्हडलो प्रभाव आसा. भाग्योंत पेद्र आसा. उरलेले आसात. हाचो प्रभाव क्रिस्ती धर्माचेर व्हडलो. पूण भारतांत येवंक ना. म्हणून तांचूय हांव खबर करिना. आतां म्हणटात हे 12 प्रेशीत जोडी मोडी गेले. जेजूची शिकवण तांणी पसरायली आनी हे शिकवणेचो आप्रोस आमकां ह्या प्रेशितांच्या भावार्थाचे उच्चारणेन आमकां मेळटा. जरी तर आमी प्रेशितांची भावार्थाची उच्चारणी म्हणटात ती ह्या प्रेशितांनी घडोवन हाडूंक ना. हेरांनी बरयल्या. पूण तरी पूण ह्या 12 स्वामी जेजूच्या धर्मदुतांच्या मार्गदर्शनान ही भावार्थाची उच्चारणी जाका म्हणटा प्रेशितांची व धर्मदुतांची उच्चारणी आमकां लाभल्या. हांव ती वाचना. आतां मूळ भास खंयची ती हांव नकळो. म्हाका दिसता मूळ भास जावंक जाय हिब्रू ऑर ग्रीक. पूण आमकां आमचे भाशेन ताचो अणकार आसा, भाशांतर आसा. हें भाशांतर हांव वाचतां. दर एक आयताराच्या मिसार आनी जेन्ना व्हडले संभ्रम आसात तेन्ना ही भावार्थाची उच्चारणी आमी करता. हांव वाचतां. सत मानता देवाक, सर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुत्राक आमच्या सोमयाक. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भ संभवलो. आंकवार मुरयेंतावन जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें कोश्ट सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो. स्वर्गार चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भोगतांचो एकचार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, साशणाचें जिवीत. आमेन. ही भावार्थाची उच्चारणी आमी कुडक्यान कुडको आमी पळोवया. आमी ताचेर नियाळ करुया. समजणी घेवया. आमच्या मनान घडोवया. आमच्या काळजांत देंवोवया आनी आमच्या जिवितांत वेव्हारांत आमी घालूंक आमी प्रयत्न करुया. ही भावार्थाची उच्चारणी आमच्या जिविताचो आप्रोस तर आमी तर करीत. ही भावार्थाची उच्चारणी आमच्या आड मास तर आमी तर करीत. आमच्यान म्हणूंक जाता जेजूचें काळीज आमचें काळीज, जेजूचें मन आमचें मन, जेजूचें जिवीत आमचें जिवीत जालां म्हूण. हें करूंक आमी प्रयत्न करुया. नमस्कार, हांव डॉक्टर पंकज अरविंद सायनेकर,
फाटली 14 वर्सां योग प्रॅक्टीस करता। आज आमी पळोवया वक्रासन आणि अर्धमत्स्येंद्रासन कशें करप आणि ताजे फायदे। वक्रासन आणि अर्धमत्स्येंद्रासन ही जी आसनां आसात तितून आपल्या फाटीच्या कण्याक आणि त्याचबरोबर पोटाचेर खूप प्रेशर पडल्या कारणान ह्या रिजनाचे आरोग्य जे आसा ते सुधारता। आपल्या थायजाक आपल्या मांडीन आपल्या पोटाचेर प्रेशर पडल्या कारणान आपले सबंद इंटेस्टायन किंवा स्मॉल इंटेस्टायन, लार्ज इंटेस्टायन, आपले स्टमक हेंची जी वर्किंग कॅपॅसिटी जी आसा ती सुधारता। आपलो फाटीचो कणो ताणलो गेलो आणि ट्विस्ट केल्या गेल्या कारणान तेजे आरोग्य जे आसा ते सुधारता। तर पळोवया वक्रासन। वक्रासन करताना आमकां दंड स्थितीन बसपाक जाय, जितून दोनूय पाय सरळ, पावलां एकामेकांक तेकलेली आणि पायाची बोटां आकाशाकडे पॉइंट केल्ली आसतली। दोनूय हात आपल्या सायडीन अगदी अलगद रितीन दवरून आता उजवो पाय फोल्ड करून घेवप, जाता तितको उजवो पाऊल आपल्या शरीरा लगत हाडपाक प्रयत्न करप। आपलो उजवो गुडघो, आपले उजवे ढोपर जे आसा ते वयल्या वटेन पॉइंट केले वयतले। आपल्या उजव्या हाताचो सपोर्ट घेवन दावो हात उजव्या पायाक क्रॉस करून घेवप आणि शक्य जाता तितको उजवो पाय प्रेस करपाचो प्रयत्न करप। नजर जी आसा ती उजव्या सायडींतल्यान फाटल्या वाटेन व्हरपाक प्रयत्न करप। साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद रावन सावकाश डी रोटेट करप। आपलो हात पूर्व स्थितीर हाडप, पाय जो आसा तो पूर्व स्थितीर हाडप आणि हीच स्थिती दुसऱ्या सायडीकच्यान म्हणजे डाव्या पायान करप। आता पळोवया अर्धमत्स्येंद्रासन। अर्धमत्स्येंद्रासन करताना सुरवातीक दंड स्थिती, जितून दोन्ही पाय सरळ, दोन्ही पावलां एकामेकांक तेकलेली आणि पायाची बोटां आकाशाकडे पॉइंट केल्ली। दोन्ही हात आपल्या सायडीक अलगद रितीन दवरलेले। अर्धमत्स्येंद्रासन करताना सुरवातीक उजवो पाय फोल्ड करप, उजवे पाऊल डाव्या पायाक क्रॉस करून घेवप। आता दावो पाय जो आसा तो फोल्ड करून दावो पाऊल आपल्या उजव्या बटकाकडे हाडप। उजवे पाऊल, उजवे ढोपर जे आसा ते आकाशाकडे पॉइंट केलेले वयतले। उजव्या हाताचो सपोर्ट घेवन दावो हात उजव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप। हितून जर हात फुल ट्विस्ट जायना जाल्यार हाताची मुद्रा करून अशा पद्धतीन दवरूं येता, ना जाल्यार दाव्या धोपराक घट धरपाचो प्रयत्न करप आणि नजर जी आसा ती उजव्या वाटेन वळोवन जाता तितकी फाटल्यान घेवपाक प्रयत्न करप। साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद ह्या आसनान रावन दोन्ही हात सोडून घेवप। दावो पाय जो फोल्ड केला तो स्ट्रेच करप। उजवे पाऊल पहिल्या स्थितीन घेवप आणि उजवो पाय स्ट्रेच करून घेवप, पूर्व स्थिती। हेच आसन दुसऱ्या पायान म्हणजे डाव्या पायान स्टार्ट करप। दावो पाय फोल्ड करप, डावे पाऊल उजव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप, त्यानंतर उजवो पाय फोल्ड करप। दावो पाय उबो असल्या कारणान दाव्या हाताचो सपोर्ट फाटल्या वाटेन, उजवो हात डाव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप आणि नजर जी आसा ती डाव्या सायडींतल्यान फाटल्या वाटेन वळोवन घेवप। साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद ह्या आसनान रावन आसन स्थिती सोडप। आसन स्थिती सोडताना फर्स्ट डी रोटेट, त्यानंतर हात सोडून घेवप। जो उजवो पाय फोल्ड केला तो स्ट्रेट करप। दावे पाऊल पूर्व स्थितीन हाडप आणि पाय जो आसा तो स्ट्रेट करून घेवप। आता आमी पळोवयात अर्धमत्स्येंद्रासनाचे फायदे। अर्धमत्स्येंद्रासन करताना आपल्या पोटार खूप ताण येयल्या कारणान आपल्या पोटांतले मसल्स जे आसात किंवा पोटाचे अवयव जे आसात तेंचे हेल्थ जे आसा ते सुधारता। स्टमक, स्मॉल इंटेस्टायन, लार्ज इंटेस्टायन, त्याचबरोबर पँक्रियाज
हेजेर मांडीचो दाब येयल्या कारणान तेजे योग्य ते सिक्रिशन, तेजे ग्लॅन्ड्सचे सिक्रिशन योग्य प्रमाणात जाता. त्याच बरोबर फाटीचो कणो एकतर स्ट्रेच जाता आणि त्याच बरोबर ट्विस्टिंग गावल्या कारणान तेकाय तेजे फाटीचे हेल्थ जे आसा ते सुधारता. जर फाटदुखी किंवा कंबर दुखी जर आसात तर ह्या आसनान ती कमी जावपाक खूप मदत जाता. आता पळोवया वक्रासन डाव्या सायडीन. ह्या डाव्या सायडीन वक्रासन करताना डावो पाय जो आसा तो फोल्ड करून घेवप, डावो गुडघो जाता तितको वयल्या वाटेन आसतलो आणि डावे पाऊल शक्य जाता तितके भितरल्या वाटेन खेचून घेवप. डाव्या हाताचो सपोर्ट फाटल्यान दवरून ट्विस्ट करप स्वताक आणि उजवो हात डाव्या पायाक ट्विस्ट करून घेवप. डाव्या पावलाक घट धरपाचो प्रयत्न करप आणि नजर जी आसा ती डाव्या सायडीन वळोवन फाटल्या वाटेन पळोवपाक ट्राय करप. साधारणपणे 15 ते 30 सेकंद रावून आसन स्थिती सोडप. हितून पहिली डी रोटेट, त्यानंतर एक एक हात सावकाश सोडप आणि पाय सोडून घेऊन रिलॅक्स.
विपरीत होत आहे माझा फूल हे रुतावे माझा फूल हे रुतावे हा दैव योग हा ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला हा स्नेह वंचना की काहीचा कळेना हा स्नेह वंचना की काहीचा कळेना आयुष्य ओघळोनी आयुष्य ओघळोनी मी रिक्त हस्त आहे ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला आक्रंदतात कोणी आक्रंदतात कोणी माझा फूल हे रुतावे माझा फूल हे रुतावे हा दैव योग हा ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला काटा ऋते कुणाला गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचो आवाज. नमस्कार. परत एकदा तुमचं सगळ्यांचं येवकार तुमच्या म्हज्या आनी आमच्या अशा ह्या आवडीच्या कार्यावळीन जेचें नांव जावन आसा सोबीत काय. हांव समीक्षा कर्मकर हरजीत तुमचे मेकअप एक्सपर्ट तुमच्या संगाता आनी गोमंतक टीव्ही संगाताक आयज घेवन येयला एक मॉडेल. जशें हांवें तुमकां लास्ट एपिसोडान प्रॉमीस केल्लें की आमी नेक्स्ट एपिसोडान एक डेमो दाखयतली फॉर शुअर. तर आमचे बरोबर आयज आसा उषा. करेक्ट. तर उषाचेर हांव तुमकां बेसीक मेकअप करपाक शिकयतलें. जे कोण नवीन बिगनर्स आसा जे मेकअप आत्ताच शिकता आनी तांकां खबर ना की बेसीक स्टेप्स कशे घेवप मेकअपान तर हांव तुमकां आयज तें शिकयतलें. तर लक्ष दिवन पळयात आनी सजमून घेयात. जशें हांवें तुमकां सांगलां की मेकअपा पयलीं थोडे स्टेप्स आसता जे तुमी करपाक जाय जशी स्कीन रुटीन. तर मेकअप करच्या पयलीं सदांच आपलो फेस वॉश जसो आपली स्कीन आसा त्या प्रमाणे फेस वॉश तुमकां हांवें सांगलेलें आसा. सो आपलो फेस स्वच्छ धुवन घेवप ल्यूक वॉर्म वॉटरान. गरम उदक यूज करप ना फेसाचेर. ल्यूक वॉर्म किंवा मातशें थंड उदक. ते जालें की गरमेचे दीस आसा तर स्क्रब डेफिनेटली गरजेचें आसा ह्या दिसांनी. तर मग मागीर स्क्रब करप फेस
आणि फेस स्क्रब जालो की मॉइश्चरायझर लावप तुमच्या स्किनीच्या प्रमाणे. जसो हांवें उशाक ऑलरेडी ताजो फेस हांवें मॉइश्चरायज करून दवरिल्लो आसा आनी ताजी स्कीन मातशी ड्रायर कॉम्बिनेशन सायडीचेर आसा, तर ताका हांवें ऑलरेडी मॉइश्चरायझर लायिल्लो आसा. मॉइश्चरायझर लावन नेक्स्ट स्टेप म्हणजे प्रायमर लावप. प्रायमर एक इम्पॉर्टंट प्रोडक्ट आसा मेकअपान, कित्याक प्रायमर सदांच स्किनीच्या आनी जो आमी मेकअप करतली ताज्या मदीं एक कवच कसो आसता जो आमच्या स्किनीक प्रोटेक्ट करता, कवर करता, चड हार्श न जावपाक किंवा मेकअप एकदम मेकअपाचो वायट परिणाम स्किनीचेर न जावपा खातीर आमी प्रायमर यूज करता. आनी प्रायमर आनीक सुद्दां म्हत्वाचो ह्या गरजे खातीर आसा कित्याक प्रायमर लायलो की आमचे जे स्वेट आसता ते खूब कमी जाता, कमी प्रमाणान जाता किंवा आमची स्कीन बॅलन्स उरता जेन्ना तुमी तेजेर बाकीचो मेकअप करतली. तर प्रायमर सुद्दां एक म्हत्वाचो प्रोडक्ट आसा मेकअपान आनी प्रायमर सुद्दां आपल्या स्कीन पळोवन चूज करपा जाय कित्याक प्रायमर सुद्दां खूब तरेचो आसता. तर आमी ताका आतां लायतली प्रायमर जो एक जेल बेस्ड प्रोडक्ट आसा. जशें हांवें तुमकां सांगलां जर जे बिगिनर्स आसा तांकां ब्रश यूज करपाक प्रॉब्लम जाता जर तांच्यांनी आपले बोटां किंवा फिंगर्स यूज करूं शकता. पण इतलें लक्षांत दवरा जेन्ना तुमी दुसऱ्या कोणाचेर मेकअप करता किंवा स्वताचेर सुद्दां करता तेन्ना आपलो हात स्वच्छ धुवन घेवपाक जाय. जशें हांव म्हज्या क्लायंटांक जेन्ना यूज करता तेन्ना इदर सॅनिटायज करता किंवा म्हजे हात धुल्ले आसता, तशेंच तुमी सुद्दां हात धुवन घेवपाक जाय कित्याक तुमी प्रोडक्ट हातान यूज करतली किंवा फिंगर यूज करतली दुसऱ्याच्या स्किनीचेर, सर ताचें मातशें लक्ष दवरपाक जाय. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. तर आमी आतां उशाक प्रायमर लायतली. प्रायमर सुद्दां तुमी असो डू नॉट, जशें हांवें तुमकां सांगलां खंयचोय प्रोडक्ट मिनिमम यूज करप आनी तो स्प्रेड करप ना चड कित्याक आमी तो प्लेस करता. सो डॉट वायज तो प्लेस करप, स्पेशली अंडर आय. आनी सदांच याद दवरा की आय लीड दोळ्यांच्या वयर सुद्दां प्रायमर लावप आनी प्रायमर जेंटली स्प्रेड करप कित्याक तुमची स्कीन इवन आउट जातली. जशें हांवें तुमकां सांगलां की प्रत्येक प्रोडक्ट लायलो न्ही की थोडो टायम दियात तो सेटल जावपाक. थोडे प्रोडक्ट रोखडे सेटल जाता स्किनीन, डिपेंड की तुमी कसलो प्रोडक्ट यूज करता. जसो हो जेल बेस्ड प्रोडक्ट हो रोखडो सेटल जालो पळय ताज्या स्किनीन. अदरवायज मातसो टायम दिया, लायक थोडे सेकंड 5 to 10 सेकंड. तर आमी ऑलरेडी मॉइश्चरायज आनी प्रायमर लायिल्लो आसा उशाक. आतां आमचें नेक्स्ट स्टेप की ताजें स्कीन पळोवप ताका कितें ताजी अनइवन आसा, पिगमेंटेशन आसा, कितें आसा. म्हाका दिसता ताजें मातशें हांगा इल्लें पिगमेंटेशन आसा, मातशें डिसकलरेशन आसा. तर तें तुमकां जाय जाल्यार तुमी कवर अप करपाचें वीथ कन्सिलर. जशें हांवें तुमकां सांगलां जर चड गरज ना कवर करपाची जाल्यार आनी तुमकां दिसता इट इज मोर तर तुमी कलर करेक्टर यूज करचो पडटलो. जसो हांवें तुमकां सांगलां की कलर करेक्टर इज व्हेरी हेवी प्रोडक्ट आनी जर इट इज टू मच जाल्यार तुमकां कलर करेक्टर. सो म्हाका दिसता हांगा ताका आमी मातसो कन्सिलर यूज करून पळोवया आनी कलर करेक्टरूय पळोवया जाय जाल्यार. ओके, सो आतां हांव ताजेर कन्सिलर यूज करतलें. सो म्हाका दिसता हांव ताजेर कलर करेक्टर मातसो यूज करतलें कित्याक तो मातसो डार्क आसा तेजे हे एरियाज. सो लेट्स यूज कलर करेक्टर आनी हांव ऑरेंज कलर करेक्टर यूज करता मातसो. व्हेरी लायटली यूज करप, ताका चड गरज ना. हो सारको बेसीक मेकअप आसा जो हांव तुमकां दाखयता. जो नवीन जो मेकअप कोण शिकता आनी शिकूंक सोदता तांच्या खातीर. आनी ताजे मातशें अंडर आय मातशें चड ना ताका पण आसा ताजे अंडर आय. सो आमी थंय मातसो कन्सिलर यूज करुया. पण जेन्ना आमी कलर करेक्टर लायला तो आतां कवर करपाक जाय. सो डेफिनेटली आमी ताजेर मातशें आमी कन्सिलिंग करतली लायट कलरान. तुमकां हांवें सांगलां की ब्युटी ब्लेंडर हो यूज करपाक जाय जेन्ना आमी खंयचोय प्रोडक्ट स्किनीचेर ब्लेंड करतली किंवा प्लेस करतली. जर तुमी कम्फर्टेबल आसा तुमच्या बोटान यूज करपाक प्रोडक्ट जाल्यार डेफिनेटली यूज करा. पण ब्युटी ब्लेंडर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताज्या मागीर आमी मातशें ताजे आयज कन्सील करया, चड गरज ना. प्लेस द प्रोडक्ट सारको दोळ्याच्या सकयल प्लेस करा आनी पळया. जशें हांवें तुमकां सांगलां
की प्रोडक्ट क्लोज टू द स्कीन घेया, पण तुमकां दिसता जर तो प्रोडक्ट त्या स्किनीचेर खूब लायट जातलो जाल्यार तुमी मातसो हेवी प्रोडक्टूय यूज करूं शकता, पण तो मागीर फावंडेशनान डेफिनेटली सारको हायड करपाक जाय, नाल्यार दोळे एकदम अशे वायट दिसपाक जायना अंडर आय. आणि कन्सिलर दोळ्याचे सकलच न्हय तर दोळ्याचे वयरूय यूज करपाक जाय, कित्याक केन्ना केन्ना आमचे लिड्सूय मातशे डार्क जाल्ले आसता किंवा मातशे पिगमेंटेशन आसता, कलर डिस्कलरेशन आसता, सो कन्सिलर वयर आनी सकल दोनूय प्लेसीचेर लावपाक जाय आनी सारको प्लेस करपाक जाय. एकदां आमकां दिसता की कन्सिलर एकदम ब्रायट जाता, एकदम लायट जाता, एकदम हेवी, कित्याक हांवें तुमकां आतां सांगलां जर आमकां थोडे प्लेसीचेर मातसो हेवी कन्सिलर यूज करपाक जाय जाल्यार करपाक जाय, आनी तुमकां खंय दिसता मातसो लायट यूज करपाक जाय जाल्यार तुमी डेफिनेटली तुमच्या स्किनीच्या क्लोज कलराक कन्सिलर यूज करूं शकता. जशें तुमी पळयलां की आमी कन्सिलर ऑलरेडी प्लेस केल्लो आसा. दोळे मातशे ओपन करूशा, क्लोज कर. तुमकां एकदम दिसत की एरिया मातशी ब्रायट जाल्ली आसा आनी ही एरिया मातशी ब्रायट बिकॉज आमी ती कवर केल्या तेजी एरिया खूब कवर करूंक ना, इन अ लायटर वे आमी कवर केला बिकॉज आमी एकदम हेवी मेकअप करिना हांगा. आमी डेली जो तुमी मेकअप करूं शकता आमी तसो मेकअप आयज दाखयता तुमकां. तो जालो की डेफिनेटली तुमकां सांगला फावंडेशन वीच इज वेरी वेरी इम्पॉर्टंट. आनी फावंडेशन जेन्ना आमी यूज करता परत चॅक करून पळोवपाचो, जशें हांवें तुमकां सांगलां चीन टू युअर नॅक शेड चॅक करप. तुमी जाय जाल्यार ब्रायटर एक शेड घेवं शकता, एक शेड लायटर घेवं शकता, एक शेड डार्क घेवं शकता. डिपेंड्स तुमकां कितें यूज करपाक जाय तुमच्या फेसार. इट्स इंडिविज्युअल चॉयस आसता आपली की आपल्याक फेस आपलो कितलो ब्रायट किंवा मातसो टोन डावन दाखोवपाक जाय किंवा एक्झॅक्टली तुमचो जो स्कीन टोन आसा तो कलर सुद्दां तुमी वापरूं शकता. हांवें एक शेड उशा खातीर चूज केला. एप्लाय करुया आतां आमी फावंडेशन एप्लाय करतना तुमी डायरेक्ट ब्युटी ब्लेंडरान सुद्दां यूज करूं शकता, लावू शकता, नाजाल्यार तुमी पयली प्रोडक्ट प्लेस करूं शकता. लायक यू कॅन प्लेस इट लायक दीस फॉर द बिगिनर्स. नेक्स्ट एक साईड करून पळोवया उशाची कशी दिसता ती. सो जेन्ना आमी फावंडेशन लायता हांवें तुमकां सांगलां की रब करूं नाका, वी आर प्लेसिंग द प्रोडक्ट. सो प्लेस इट नायसली सगळे कडेन, प्लेस द प्रोडक्ट नायसली. आनी सदांच याद दवरा की जितली प्लेस तुमचे स्कीन विजिबल आहा किंवा एक्सपोज जाता तितली प्लेस आमी कवर करपाक जाय फावंडेशनान. ते मागीर कान जावं नॅक जावं, कित्याक थोडेशे लोक आसता जे नॅक विसरूनच वता, फक्त फेसूच कवर अप करता. देन इट लुक्स व्हेरी वियर्ड आनी मॅसी, कित्याक एक शेड हांगा दिसता, एक शेड नॅक दिसता. सो मातशें तुमी प्लीज ब्लेंड करतना फूल प्लेस ब्लेंड करा जितकी विजिबल आहा तितकी. याद दवरा की आमी कन्सिलर लायला तो पण कवर जावंक जाय. सो कवर इट नायसली. तुमी डिफरन्स ऑलरेडी पळयतली कितलो डिफरन्स जालो ताच्या स्किनीचेर ह्या सायडीन आनी हांगा. नोज स्पेशली ही नोज एरिया आनी आमी खंय खंय कलर करेक्टर यूज केला ती एरिया सारकी कवर अप करा. सो कांयच विजिबल दिसपाक जायना अननेसेसरिली. अशें फेस टर्न करूशा. थँक्यू. फोरहेड आनी हेअरलायन सारकी कवर करा, खंयच डिफरन्स दिसपाक जायना. आनी जशें हांवें सांगलें की नॅकूय कवर करपाक जाय. पळयलें आसतलें की कितलो डिफरन्स जालो एक प्रायमर आनी फावंडेशन यूज करून. तो एक मातसो फ्लॉलेस लूक आयलो ताच्या स्किनीचेर.
तुमी चित्ता आसलें हांवें टिश्यू कित्याक लायला. ही एक आनी गरजेची गजाल. जेन्ना मेकअप करता तुमी ऑलरेडी ड्रेसअप जाल्ले आसा किंवा क्लायंटाचेर मेकअप करता सदांच टिश्यू पेपर घालप, कित्याक प्रॉडक्ट कपड्यांचेर येवपाक जायना म्हणून. तुमी सुद्दां स्वताचेर करतना ड्रेसअप जावन जर करता जाल्यार डेफिनेटली टिश्यू लावप इट इज व्हेरी प्रोफेशनल. एक गोष्ट याद राव, मेकअपान ब्लेंडिंग हे वर्ड खूब म्हत्वाचें आसा. ब्लेंड एंड ब्लेंड. पयलीं हांवें तुमकां सांगलां की ब्लेंड करप खूब गरजेचें. जर तुमी सारकें ब्लेंड करूं ना जाल्यार प्रोडक्ट खूब केकी दिसतलो, अनइवन दिसतलो, जे आमकां नाका. सो बेस हांवें तुमकां सांगलां खूब गरजेचो. जर तुमचो बेस सारको ना न्ही तुमचो मेकअप एकदम आनी अजिबात बरो दिसचो ना. तर आयच्या आमी एपिसोडान कितें शिकली की बेस कसो करप. बेस जो मेकअपान खूब म्हत्वाचो आसा. कित्याक एक स्कीन जेन्ना हांव सुद्दां एक क्लायंटाची स्कीन अटेंड करता किंवा आतां उशाच हांगा बसला, ताजी स्कीन अंडरस्टँड करून ताजे रायट टोन यूज करप हो खूब गरजेचो. हांव तुमचे कडेन इतलें मागता की आयच्या एपिसोडान आमी शिकली की बेस कसो करप. आनी बेस हो मेकअपाचो सगळ्यान पयली स्टेप आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट स्टेप. कित्याक तेच्या मागीर जो तुमी फूल मेकअप करतली न्हय तो डेफिनेटली एकदम सुरेख आनी बरो दिसतलो. आयज आमी बेस करपाक शिकली. तर आमी फुडल्या एपिसोडान शिकतली की बाकीचो मेकअप कसो करप. कित्याक जर बेस सारकी ना जाल्यार बाकीचो मेकअप अजिबात बरो जावचो ना. आनी फुडल्या खेपीक उशा म्हाज्या सांगाताक आसतले कित्याक हांव ताचेर तुमकां बाकीचो मेकअप करपाक शिकयतलें. तर ह्याच आशेन हांव तुमचो निरोप घेता की तुमी आयज नवीन कितें तरी शिकल्या आसतली म्हजे कडल्यान आनी तुमी डेफिनेटली घरा कडेन ट्राय करतली. तर तोपर्यंत हांसत रावात, गरमेचे दीस आसा उदक पियत रावात, मेकअप करत रावात आनी शिकत रावात. आनी हांव समीक्षा करमळकर हरजी तुमचे मेकअप एक्सपर्ट तुमचो निरोप घेता गोमंतक टीव्ही सांगाताक. पळयत रावात सोबीतकाय. थँक्यू व्हेरी मच. हॅलो, गुड मॉर्निंग. हांव डायटिशियन रिचा शेट्टे आवलेकर आनी आज हांव तुमकां वेट लॉस टिप्स दिवपाचे आसा. आगो तूं मोटें जाला मगो अशें लोकांक म्हणपाक खूब सोंपें. इनफॅक्ट जेन्ना तुमी बायलांक अशें म्हणटात तेन्ना ऑटोमॅटिकली तेंच्यांनी कितलोय म्हारगांतलो म्हारग ड्रेस घालूं नाल्यार कितलोय बरो मेकअप तेंच्यांनी करूं तेंचो कॉन्फिडन्स लेवल एकदम देंवता. हय, आतां वेट लॉस ही डिफिकल्ट गोश्ट, इजी न्ही. कित्याक की थोड्यांक डिजीज आसता, थायरॉयड आसता, PCOD आसता, नाजाल्यार एक वेळ तेंची हेरिडिटरी म्हणजे तेंच्या फॅमिलीनूच सगळे लोक अशे ऑन द हेवियर सायड आसता म्हणून ऑटोमॅटिकली ती मोटी दिसपाक लागता. पूण आमी एज अ सोसायटी जेन्ना खंयचीय बायल मोटी जाता तेन्ना तांकां क्रिटिसायज करप ना. ओके, this is applicable not only for married women or young girls, especially आता कोणाची डिलिव्हरी जाल्या तांकां सुद्दां तुमी तशें म्हटल्यार तेंचो कॉन्फिडन्स लेवल ऑटोमॅटिकली देंवतलो. आनी ह्या टायमाचेर एस्पेशली जेन्ना भुरगे जाता तेन्ना अशें कोणें म्हटलें जाल्यार ते खूब पयलींच म्हणजे इतले तेंच्या तकलेन आसता भुरग्याचें करपाचें, आपलें स्वताचें करपाचें. आनी जेन्ना खंयची बायल आपल्या कोण हारशान पळयता आनी ती चिंतता की आपूण पयलीं कशी आसली आतां कशी जाला, तुमी आनी तिका क्रिटिसायज प्लीज करूं नाका. सो ह्यो थोड्यो टिप्स आसा. दीस इज फॉर जनरल पॉप्युलेशन, फॉर ऑल यू लवली लेडीज. इजियस्ट टिप्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल नॉर्मल एक्सरसायज तुमकां आवडटा तो तुमी सिलेक्ट करा. तुमकां कितें आवडटा? वॉकिंग आवडटा, वॉकिंग केल्यार जाता. बॅडमिंटन तुमकां खेळपाक आवडटा, बॅडमिंटन तुमी खेळपाक वचूं शकता. तशेंच स्विमींग, रनिंग, जॉगिंग ह्यो इजी गोश्टी तुमी करूं शकता जितून तुमची बॉडी एक्टीव उरतली. तुमकां 1 वर 2 वरां जिमान वचपाची गरज ना. इवन इफ तुमी हाफ एन आवर दिसांतलो योगा केलो नाल्यार नॉर्मल ब्रिस्क वॉकिंग केली जाल्यार ती तुमकां वेट लॉसाक हेल्प करतली. तुमचे जे गोल्स आसा 10 किलो एका म्हयन्यान लूज करप नाल्यार अशें एकदम बारीक जावप, उपाशी रावून ह्यो गोश्टी अवॉयड करा. कित्याक की हय तुमी 10 किलो एका म्हयन्यान रिड्यूस करतली पूण मागीर तुमी 20 किलो एड अप करतली. सो तेज्या खातीर स्लो एंड स्टेडी प्रोग्रेस इज ऑलवेज गूड. When it comes to food, small and frequent meals दवरा.
एकदम ब्रेकफास्ट लंच डिनर दवरच्या पेक्षा ब्रेकफास्ट जातकीर मिड मॉर्निंग मागीर लंच टी टायम आनी डिनर अशें केल्यार तुमचे जे क्वॉन्टिटीज आसात त्यो सुद्दां कमी आसतल्यो आनी न्यूट्रिशियस आसतल्यो म्हणजे एकदम तुमकां भूक लागची ना. कितें जाता की केन्ना केन्ना आमकां इतली भूक लागता आनी आमी इतले स्टाफ करता की जो नेक्स्ट मील आसा आमी एक्स्ट्रा डबल ट्रिबल खाता आनी मागीर इफ दनपारां खालें जाल्यार रातचे आमी उपास करता. आमी म्हणटा अरे दनपारां आपण इतले खाले आनी उपास करता आनी ऑटोमॅटिकली दुसऱ्या दिसा ब्रेकफास्टाक तुमकां तितलीच चड भूक लागता. सो ह्यो मिस्टेक्स करूं नाका. शुगर कन्जम्पशन अवॉयड करपाचें. नॉर्मली आमी च्यान साखर घालून घेता ती अवॉयड केल्यार तुमचे तितले कॅलरी डेफिसिटान तुमी पावतली आनी वेट लॉसाक तुमकां हेल्प जातली. तुमकां जाय जाल्यार तुमी गोड नाल्यार म्होंव घातल्यार जाता बट अगेन इट वील इनक्रीज युअर वेट सो बेटर यू अवॉयड इट. ते जालें. नेक्स्ट इज युअर स्ट्रेस लेवल. ज्या बायलांक PCOD थायरॉयड इश्यूज आसता तांकां ऑटोमॅटिकली तेंची वेट वाडटा आनी डॉक्टर थोड्यो अश्यो गुळयो दिता जितूर तांकां बाबड्यांक ती ट्राय करतात खूब वेट लॉस करपा खातीर पूण त्या गुळयांनी तेंची वेट वाडटा आनी ऑटोमॅटिकली तांकां तो स्ट्रेस जाता. सो जाता तितले तुमी इफ नॅचरल वेन वेट लॉस करपाची ट्राय केली जाल्यार तुमकां ते इन लाँग रन खूब बरें पडटलें. ओके आं ओके हां. जेन्ना हांव पेशंटाक डायट प्लॅनान रायस इन्क्लूड करता तेन्ना ती पयलींच म्हणटात की नाका नाका रायस खाल्यार आपलें पोट मोटें जातलें आपल्याक रायस नाका आपूण मोटें जातलें. पूण तशें नासता. इफ तुमी रायस रायट क्वॉन्टिटीन घेतलो आनी उकडे घेतले शीत जाल्यार तें बरें कित्याक की जे पार बॉयल्ड नाल्यार उकडे शीत आसता पळय तितूर फायबर कंटेंट चड आसता आनी जेन्ना फायबर कंटेंट चड आसता की तेन्ना आमचें पोट चड वेळ भरून उरता. नाव इफ वी टेक आयडियल प्लेट ओके सो नॉर्मल आमच्या जेवणान कितें रायस इतले आसता मागीर भाजी सॅलड इल्ले इल्ले आसतात ते सपोजींग आमी ऑपोजीट केले भाजी सॅलड नुस्त्याची क्वॉन्टिटी वाडोवन शीत कमी घेतले जाल्यार तितूर ऑटोमॅटिकली कॅलरीज तुमच्यो कमी वयतल्यो आनी शीताचें कन्जम्पशनूय तुमचें कमी जातलें. सो दीस वॉज अबावट रायस यू कॅन हॅव तितूर तुमची वेट वाडची ना फक्त क्वॉन्टिटी कंट्रोल तुमी करपाक जाय. ह्या दिसांनी खूब तरेची तेलां आमकां मार्केटान मेळटा. ओके रिफायंड ऑयल मेळटा. रिफायंड ऑयल इज नॉट गूड फॉर हेल्थ. ते तुमचे हार्टा खातीर बरें न्ही आनी आमी पयलें आसतलें की ह्या दिसांनी आमची लायफस्टायल इतली वर्स्ट जाल्या की यंग भुरगीं हार्ट एटॅक जावन मरता. डॉक्टर्स सुद्दां तुमी न्यूज वाचले आसतले की 30 year old डॉक्टर एकदां रावंडाक वतालो टू सी हिज पेशंट्स थंयच ताका हार्ट एटॅक येयलो आनी तो कोलॅप्स जालो. सो तेल इम्पॉर्टंट आसा आनी ते तुमी इफ फिल्टर्ड ऑयल घेतले म्हणजे नॉर्मल आमचे गांवठी कोकोनट ऑयल मेळटा ते घेतल्यार जाता तुमी. नेक्स्ट घी घरा कडेन आमी घी करूं शकता. बऱ्या क्वॉलिटीची तुमकां घी जाय जाल्यार ती घरा कडेन जी तुमची मम्मा नाल्यार आज्यो करतात ती यूज करा. तुमकां अशें युट्यूबाचेर पळोवन ऑलिव्ह ऑयल नाल्यार आनी कसले कॅनोला ऑयल म्हारग तेलां घेवपाची गरज ना. जे आमी पयलींच्यान घेता आमच्या डायटान खोबरेल तेल घी ते यूज करपाक जाय. ह्या दिसांनी न्यू कॉन्सेप्ट आयला इंटरमिडिएट फास्टींग म्हणून. इंटरमिडिएट फास्टिंगान लोक कितें करतात की खंयचे 2 मील्स घेता फॉर एग्जाम्पल ब्रेकफास्ट घेतात आनी डायरेक्टली डिनर घेतात. हे तुमी करूं शकता. इट इज ओके. आमी एन्शंट जे लोक आसले ते उपास बी तशेंच करताले. आदल्या तेंपार लोक फास्टींग खूब करताले म्हणजेच उपास करप हे वायट न्ही. इनफॅक्ट आमी हिंदू कितल्याशाच फावटी फास्टींग करतात एक खंयचे तरी निमित्त दवरून रायट. सो फास्टींग इज अ वे ऑफ डिटॉक्सिफायींग युअर बॉडी. ते केल्यार प्रॉब्लम ना पूण तुमकां तितलें डेडिकेशन आसपाक जाय की तुमी एवरी टायम तो फास्ट कंप्लीट करतलीच. कित्याक थोडे लोक आसतात जे फूल डे फास्टींग करता आनी रातचे मागीर ते भायरच्यान ऑर्डर करतात आनी खातात. सो तो फूल डे जो तुमचो
फास्टींग जाला, फास्टिंगान बेसिकली तुमची बॉडी हील जाता. सो ते हिलींग करून इफ तुमकां एकदम डिस्ट्रॉय करपाक जाय जाल्यार तुमी प्लीज फास्टींग करूं नाका. नेक्स्ट कॉन्सेप्ट येयला तो अबाउट इंटरमिडिएट फास्टींग. इंटरमिडिएट फास्टींग इज 2 meals इन अ डे. खंयचेय 2 meals तुमी घेतल्यार जाता, ब्रेकफास्ट आनी डिनर. बट दॅट अगेन रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ डेडिकेशन. थोडे लोक 6 महिने करता आनी मागीर दे गो बॅक टू देअर ब्रेकफास्ट, लंच एंड डिनर आनी ते वेट जी तेंच्यांनी लॉस केल्ली ती परत तेंची गेन जाता. सो डायट तुमी जो करता तो तुमचो लॉंग रन आसपाक जाय आनी तुमकां तेजी संवय जावपाक जाय. हांवें एज अ डायटिशियन तुमकां सांगलें की से तुमकां ते ओट्स आवडना आनी हांवें तुमच्या प्लॅनान ओट्स घातले आनी ते तुमी विटून खाले जाल्यार ते तुमच्या आंगांक लागचें ना. सो डायट शूड बी समथींग वीच इज सस्टेनेबल, म्हणजे जाता तुमच्या कडेन लॉंग रन करपाक. माझे पेशंट्स म्हाका म्हणटात की हांव पोळी खावूं, चपाती खावूं रातची, आपल्याक वेट लॉस खूब करपाक जाय. पूण तशें कांय आसना. पोळी आसता तितूर चडसो मैदो आसता आनी मैद्याचे प्रॉडक्ट्स तुमच्या हेल्थाक बरे न्ही, ते पचपाकूय खूब डिफिकल्ट. तशेंच चपाती तुमकां जाय जाल्यार तुमी कॉम्बिनेशन पीठ यूज केल्यार जाता. तुमकां जाय जाल्यार तुमी रागी, राजगिरा, मागीर थोडे बेसन पीठ, मिक्स फ्लायर मेळटा. ओके. तशेंच डायबिटीज आसा तुमकां जाल्यार तुमी मेथयाची सुद्दां, मेथयाचे स्प्राउटेड मेथी येता तेजें पीठ करून नॉर्मल पिठांनी घालून तेजी चपाती केली, नाजाल्यार अशें कितें बीटरूट किसून सपोजींग तुमी खंयच्या पिठान घालून तेजी चपाती केली जाल्यार ती तुमच्या हेल्थाक खूब बरी पडटली. वॉटर इनटेक तुमचो सारको दवरा. एटलिस्ट 2 ते 3 लिटर उदक दिसाक तुमी पिवपाक जाय. आनी ह्या दिसांनी इतली गरमी वाडल्या की उदक तुमचे सारकें आसपाकूच जाय, नाजाल्यार तुमकां हेल्थ इश्यूज जातले, कॉन्स्टिपेशन जातले, ब्लोटींग जातले. सो उदक, जिरे कोथमिरीचें उदक पिल्यार जाता तुमी, मागीर तूप मिरयां घालून उदक पिल्यार जाता. सो कीप युअर सेल्फ वेल हायड्रेटेड दीस समर सीजन. तशीच खुबशीं बायलां मील सबस्टिट्यूट्स घेतात, म्हणजे कसले हर्बल प्रॉडक्ट्स उदकान घालून घेता. ते त्या टायमा खातीरूच तेंची वेट लॉस जाता. पूण एकदां तेंच्यांनी ते बंद केलें की तेंची वेट ऑटोमॅटिकली वाडटा. सो बेटर तुमी जे नॉर्मल स्मॉल एंड फ्रिक्वंट मील्स घेताले तेच तुमी कंटिन्यू दवरपाचे. थँक्यू सो मच. आय होप दीस टिप्स वर हेल्पफूल. तुमी म्हाका इंस्टाग्राम आनी फेसबुकाचेर फॉलो करूं शकता. सी यू नेक्स्ट टायम. बाय. हॅव अ गुड डे. तुमकां सगळ्यांक परत एकदा गोमंतक टीव्ही वयल्यान माये मोगाचो येवकार. आज तुमचे खातीर हांव परत एकदा एक म्हजी रेसिपी घेवन आयल्या, ती जावन आसा आलूचे पराठे. एक मजेची गोश्ट सांगपाची म्हणल्यार खुबशे जाणांक रांदपाक आवडना आनी कांय जाणांक येयना म्हणून रांदपाक वचपाक सोदिनात. हांव म्हजी एक गोश्ट सांगता. हांवें केन्नाच रांदूंक नासलें. अजब दिसतलें तुमकां, हांवें च्या सुद्दां करूं नासली लग्न जावच्या पयलीं. पूण मागीर हांवें लग्न जातकच सुरू केलें आनी सुरू करपाक म्हाका आवड निर्माण जावपाक सुद्दां कारण आसा. कारण हांव जें कितें रांदतालें ती सगळीं जाण माये मोगान खातालीं आनी वयल्यान ताची तोखणाय करतालीं. सादी चटणी सुद्दां वाटली न्ही आनी तातूंत जेवले सुद्दां म्हणटाले चटणी सुद्दां इतली रुचीक केन्नाच खावंक ना अशें म्हणून. म्हाका पयलीं दिसतालें की म्हाका चडोवपाक सांगता काय म्हणून अशें. पण ना, प्रत्येक जाण तशेंच सांगताले आनी म्हाकाय हुरूप येवपाक लागलो रांदपाक. मागीर हांव नवीन नवीन रेसिपीज ट्राय करपाक लागलें घरान. आनी मागीर म्हजो जॉब आसलो, हांव जॉबाक वतालें, जॉब करतालें, अशें चलतालें. मागीर आतां म्हजो चलो कोविडाच्या टायमार बिझनस बंद आसलो. आतां कितें करचो असो प्रश्न आयलो आनी म्हजो धाकटो चलो म्हाका सदांच प्रोत्साहन करतालो. मास्टर शेफ टीव्हीचेर येताले पळय, तेन्ना तो म्हणटा मम्मा तूं कित्याक वचना थंयसर, तूं कित्याक वचना, सदांच म्हाका म्हणटा. म्हणल्यार ना रे बाबा, ते व्हडले तांचे ते इक्विपमेंट्स आसा हें ते म्हाका तशें नासता मम्मा, कितें करपाची इच्छा आसूंक जाय, आपल्याक जमतलें अशें म्हणून. हांव तो तितले पर्यंत चिंतिना, पूण चिंतलें हांवें बारीक बारीक गोश्टी. आनी कोविडाच्याच दरम्यान म्हाज्या धाकट्या पुताच्या प्रोत्साहनान अशेंच म्हणटालें हांवें रेसिपीज ट्राय केल्यो, लोकांच्या समोर दवरल्यो आनी खरीच म्हाका अभिमान दिसता की त्यो रेसिपी जे कितें हांव करतालें तें लोकांक आवडूंक लागलें. आनी हांवें जेंका कितें एखादी वस्त, मागीर ती जावन नेवऱ्यो, बेसनचे लाडू करता हांव, नेवरी करता, नेवऱ्यो हांव सगळ्योच करता, सोयेच्यो, पिठ्याच्यो, मसाल्याच्यो. आनी 2 वर्सां पयलीं हांवें हें सुरू केल्लें आनी जेंका दिल्लें तांच्यांनी आजून त्यो मागण्यो तांच्यो चालूच आसता.
आनी त्या निमतान हांव 2 पयशे जोडटा, म्हाका कितें जाय तें म्हाका खर्च करपाक मेळटा. आणि कोविडान बिझनस बंद आसलो पण म्हज्या घराकय हातभार लागलो, ह्या गोष्टीचो अभिमान आसा म्हाका. आनी म्हाका अशें दिसता तुमच्याय भितर अशे खुबश्यो गोष्टी आसतल्यो. खूब जाणांक अशें दिसता की आपल्याक जमचें ना म्हणून. तो करता आसतना पदार्थ एकदां बिगडटलो, दुसरे फावट बिगडटलो, पण जेन्ना तुमी करपाक लागतली तुमकां तो आपशीच येता. आनी एक गोश्ट हांव तुमकां सांगता, आमकां समोर दिसना, टीव्हीर सुद्दां जावं अशें आमी पळयता पळय रेसिपीज करता, हें करता तें करता, तांच्यो सुद्दां अनेक वेळार रेसिपीज बिगडटा, त्यो आमकां कळना, आमकां खबर आसना. चलत तर हांवें म्हज्या विशयी खुबश्यो गोश्टी तुमकां सांगले अशें दिसता. तर आयचे रेसिपी कडेन वळुया. तुमी कितें कितें वापरतात तें पळोवया. चला तें साहित्य पळोवया. ह्या 4 वाटयो पीठ हांवें मळून घेतलेलें आसा. हे बटाटे मध्यम आकाराचे असले 3 उकडून किसून घेतलेले आसात. कांदो ऑप्शनल आसा, जाय जाल्यार घालप, ना जाल्यार ना घातल्यार चलता. ओली मिरची बारीक चिरून घेतल्या, आलें किसून घेतला, लसूण, मीठ, बेसन, तेल, हळद, साखर तुमी जाय जाल्यार घालूं शकतात. आमचूर पावडर घालीत जाल्यार टेस्ट मातसो बरो येता, त्या खातीर आमचूर पावडर. लाल तिखट सुद्दां ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय जाल्यार घालात. आनी गरम मसालो तो सुद्दां ऑप्शनल, जाय जाल्यार घालप. सपोज ओली मिरची जर तुमी चड वापरल्या जाल्यार हें ना घातल्यार जाता. चला तर पळोवया बटाट्याच्या स्टफिंगाक कितें कितें. हांवें तुमकां सांगलां बटाटो हांवें उकडून घेतला, स्मॅश केला, पयलीं किसला तो आनी मागीर स्मॅश केला, तातूंत मिठूय घातलेलें आसा. आतां तातूंत आमी आनी कितें कितें एड करता तें पळोवया. आलें घालूंक जाय, तातूंत बरी रूच येता. आनी बटाट्यान एसिडिटी जाता, गॅस जाता म्हणटा, सो आलें घातल्यान तो पाचक जाता. लसूण ऑप्शनल आसा, जाका जाय तांच्यांनी घालप. ओली मिरची, बेसन घालतकच तें मागीर फुटना, लाट्टा आसतना स्टफिंग फुटना आनी भायर येना म्हणून तें बेसन घालप आसता, तें सुद्दां ऑप्शनल. कोणाक जाय तेंच्यांनी घालप, नाका तेंच्यांनी ना घातल्यार उपकारता. कोथंबीर भरपूर घालप, ज्या कारणान कोथंबीर हिरवी पालेभाजी खावपाक भुरगीं सदांच नाक मूट दितात, पण कोथिंबीर ते खावपाक वाजेनात. कोथिंबीरीचो तांकां फ्लेवर आवडटा, त्या कारणान जाता तितली कोथिंबीर आपण वापरपाची. आनी फ्लेवरा खातीर पुदिना बारीक कुस्करून घेतला, चिरूंक ना हांवें, बेटो असोच हातान हें केला, ताचो बरो फ्लेवर येता. कांदो सुद्दां ऑप्शनल आसा, जाय तांच्यांनी घालप, नाका जाल्यार स्कीप केल्यार जाता. हळद घालप, ती सुद्दां ऑप्शनल, कोणाक जर कलर नाका आसता हळदीचो जाल्यार न घातल्यारय उपकारता. चला तर हितून घालूया आमी 1 चमचो बेसन, मिरची आवडीनुसार, आलें, लसूण, पुदिना आणि भरपूर अशी ही ओली कोथिंबीर. हांव इल्लोसो कांदो वापरता, तुमकां नाका जाल्यार तुमी न घातल्यारय उपकारता. बस आतां हो बरो मिक्स करून घेवप, हातानूच करप म्हणजे बरें मिक्स जाता. इल्लीशी हळद पावडर, इल्लेशे लाल तिखट, गरम मसालो जाय जाल्यार घालप, हांवें घालूंक ना. बरें मिक्स करप. स्टफिंग आमचें रेडी आसा. चला तर सुरू करूया आमी पराठा करपाक. मळून दवरलेल्या पिठाचो एक गुळो घेवप, बरो रोल करप, ताका सुकें पीठ लावप आनी ल्हानशी पुरी कशी लाटप. लाट्टा आसतना देगेंतल्यान लाटप म्हणजे मदीं मातसो तो जाडूच उरूंक न्ही.
ताका आतां इल्लेशें तेल लावन घेवया भितरल्यान. इल्लेशें पीठ बेश्टें अशें फुरफुरया आनी आतां हो स्टफींग घालया. आता हे व्यवस्थित बंद करून घेवप. हे जाय जाल्यार तुमच्यान हे पीठ काडून उडोव येता. हांव काडीना, हांव ते तशेंच फोल्ड करता. आता ह्यो हातान असो मातसो रोल करप जेणे करून ते भितरले स्टफींग सगळ्याक लागतले. सुक्या पिठान घालप. परत मातशें हातान हे करप आनी आतां लाटून घेवप. लाटतना सुद्दां सायडींतल्यानूच लाटप. कांदो घालता तो पराठा सदांच दाटूच दवरपाक जाय आसता, नाल्यार तो रोखडोच फुट्टा. एका सायडीन आमी गॅस चालू करूया, तो पर्यंत तवो गरम जातलो. परत एकदा हांवें लोखंडीच तवो वापरला. पराठा लाटून जाल्लो आसा. तवो तापोवनी मातसो. तवो आमचो तापला. आतां आमी पराठा घालूया. 2 मिनटां बरो एका सायडीन तो भाजून घेवया. हातून आमी कांदो हरवो वापरला, त्या खातीर लो टू मिडियम गॅस दवरून तो एका सायडीन बरो खरपूस भाजून घेवपाचो. एका सायडीन बरो शेकला हो. आतां आमी तेल घालुया. परतुया आनी हांवें तेल घातला. तुमी तुमकां जाय जाल्यार तुपूय घालूं शकता, बटरूय घालूं शकता. दुसऱ्या सायडीन परतून आतां परत ताका तेल घालुया. पिठान हांवें हळद घालूंक ना. पीठ मळटा आसतना तुमकां जर रंग जाय जाल्यार तुमी हळद घालूं शकता. आमचो आलूचो पराठो दोन्ही सायडीन बरो खरपूस भाजून तयार आसा. चला तर पराठो तयार जाल्लो आसा. काढून घेवया प्लेटीत. हो पराठो असोच खावपाक सुद्दां बरो लागता. ताच्या बरोबर जर ग्रीन चटणी आसत जाल्यार आनीकूच बरो लागतलो. आनी पुदिनाची चटणी आसत जाल्यार क्या बात है. आज परतून एकदा तुम्ही वेळान वेळ काढून हांवें दाखयल्ली रेसिपी पळयली म्हणून हांव तुमकां खूब खूब धन्यवाद करता. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही आनी खायत रावात, मस्त रावात, खुश रावात. देव बरें करूं.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. गोंयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरां भितर. पळया टॉप 25 लायव्ह. कितें घडटा गोंयच्या आनी देशाच्या राजकारणात पळयात इनसायड पॉलिटिक्स. दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लायव्ह. गोंयच्या गांवांनी कितें चल्लां पळयात आवाज गोंयचो. गोमंतक टीव्ही प्रायम टायम लायव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
धरती तू सबागणी अंदर जैसो भरतार काचुगो ओटन में मलार महाराजा थोड़ी देनी दड़ली ने लगे महाराजा थोड़ी देनी दड़ली ने लगे ओ नी दड़ली ने लगी दयो रे नी दड़ली ने लगे महाराजा थोड़ी देनी दड़ली ने लगे
खुद भी हो गया अली दम दम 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 ओ लाली मोरी पत अखिया माला तुले लाल ओ लाली मोरी पत अखिया माला तुले लाल शेवड़ी दा सखी जा तमातम मस्त कलंदर अली का पहला नंबर शाल के शाल कलंदर सुफिया सा कलंदर ओ लाले मोरी ओ लाले मोरी मोह केवल तेरी आस एक तू नायो साबुरे मोह केवल तेरी आस एक दिना सिर कुंवर राधिका मोरकुटी आई राधिका मोरकुटी आई नित्य मयूरन कहो देखन मन उत्कंठा छाई हो नित्य मयूरन कहो देखन मन उत्कंठा छाई मोरबा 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 एक नाय पाए जी मोरबा एक नाय पाए तेरी बाट निहारे राधा हो तेरी बाट निहारी राधा सबरिया आजा रे आजा सबरिया आजा रे आजा सबरिया आजा रे आजा तेरी बाट निहारी राधा बाट निहारी राधा
सवरिया आजा रे आजा सवरिया आजा रे आजा। घट घट के तुम जानन हारे जहाँ पुकारे वहीं पधारे जहाँ पुकारे वहीं पधारे। तुम पूर्ण करी दो वादा तुम पूर्ण करी दो वादा सवरिया आजा रे आजा सवरिया आजा रे आजा आजा रे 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 सवरिया आजा रे आजा सवरिया आजा रे आजा सवरिया आजा रे आजा। मोरबा एक नाय पाए जी मोरबा एक नाय पाए जान प्रिया मन प्रीतम प्यारे मोरा बन गाए हो आयो रसिया मोर बनवायो रसिया हो आयो रसिया मोर बनवायो रसिया। ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसाने बरसा ओ बरसा ओ बरसाने मोर बन आयो रसिया ओ बरसाने मोर बन आयो रसिया। एक दिन बोली राधा प्यारी एक दिन बोली राधा प्यारी दो दिन ते नाहे मिले मुरारी दो दिन ते ना मिले मुरारी बिना शाम सुंदर दर्शन के प्यासी अखियाँ हो बिना शाम सुंदर दर्शन के प्यासी अखियाँ। ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसाने की मोर आयो रसिया ओ बरसाने की मोर बन आयो रसिया। कजरारी तेरी आँखों में कुछ भरा हुआ कुछ टोला के औरों का हसन मेरा तो मरण अब जान हाथ से धोना वो बस जान हाथ से धोना जान हाथ से धोना क्या खूबी हुस्न बयान करूं ये सुंदर श्याम सलोना के ललित की थोड़ी प्राण धन ये ब्रज का एक खिलौना ब्रज का एक खिलौना है ब्रज का एक खिलौना है। अरे आयो रसिया मोर बनवाओ रसिया हो आयो रसिया मोर बनवाओ रसिया। ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसाने आयो बरसाने की मोर बन आयो रसिया।
मोरा बन गए मदन मुरारी, मोरा बन गए मदन मुरारी। ऐसो नृत्य कियो मनहारी, ऐसो नृत्य कियो मनहारी। मोय तुहे नैया छवि ऊपर सबरी सखिया हो, मोय तुहे नैया छवि ऊपर सबरी सखिया। ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसा आयो रसिया, ओ बरसा ने मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया। अरे आयो रसिया मोर बन आयो रसिया, ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसा ने की मोर आयो रसिया, ओ बरसा ने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया। अरे बजे तमूरा तुम बजे तमूरा तुम ताना। पायल बज रही छुम छुम छननन, पायल बज रही छुम छुम छननन, छुम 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 छननन, छुम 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 छननन, छुम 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 छननन, छुम छुम छुम। अरे पायल बज रही पायल बज रही छुम छुम छननन। शब्द सुरन सो नारायण की बाजिए बांसुरिया हो, नारायण की बाजी बांसुरिया। ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसा ने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया, ओ बरसा ने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया। अरे लालन एक बिने सुन लीजिए, नित मेरी गलीन में गाइए ना। अरे आइए तो चुपचाप रहो, बंसी बजाइए गाइए, बंसी बजाई गाइना, बंसी बजाई गाइना। अरे गाइए तो अधिरोधर के मेरी जियरा को तरसाइए ना, तरसाइए तो उन प्रेम प्रथा फिर आइए तो फिर जाइए, आई तो फिर जाइना, आई तो फिर जाइना। अरे आयो रसिया मोर बनवायो रसिया हो, आयो रसिया मोर बन आयो रसिया। ओ बरसा ओ बरसा ओ बरसा ने की मोर बन आयो रसिया, बरसा ने की मोर कुटी पे मोर बन आयो रसिया। हर वृंदावन बोले मोर ओ मोर गोकुल में सोर भयो भारी, वृंदावन बोले मोर ओ मोर गोकुल में सोर भयो भारी, गोकुल में सोर भयो भारी, गोकुल में सोर भयो भारी, गोकुल में सोर भयो भारी। वृंदावन बोले मोर ओ मोर गोकुल में सोर भयो भारी, वृंदावन बोले मोर ओ मोर गोकुल में सोर भयो भारी। बोलो राधे राधे बोलो राधे राधे बोलो राधे राधे राधे, श्यामा श्यामा बोलो श्यामा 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 श्यामा, राधे राधे बोलो राधे राधे बोलो राधे राधे राधे। श्यामा श्यामा बोलो श्यामा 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 श्यामा। राधे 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 बोले मयूर भगवान की जय, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।
गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही गोंयचे प्रजेचो आवाज.
humble conversation between the wife, which has a high note, and the husband.
বুজি পাইছে অসমৰ বাবে আমাৰ দুৰ্গে খাপৰি হ'ব লাগে यहाँ आसाम से भी विशाल भारतवर्ष है अलग अलग संस्कृति है और मैं चाहूँगी आप लोग बिहू बोलने से आसाम पूरा जो जातीय उत्सव है पागल हो जाते हैं हम लोग तो अलग से 2 लाइन ए होरो हाफलू होरो सारे नुकोला गोरु ए होरे सारे नुकोला गोरु ए होरो सारा रे ओय बाजारी आरे नदी पानी सारे तमारा होरो होरो चोरी सोली तोते मान कोती भेरा तोते मान कोते ने कोरी ए होरो हाफलू होरो सारे नुकोला गोरु ए होरो सारे नुकोला गोरु ए होरो नाला रे ओय बाजारी आरे नदी पानी सारे तमारा होरो होरो चोरी सोली तोते मान कोते भेरा जोते मान कोते भेरा ए जोते मान कोते कोरी আজি সোনা বড় কি ওরে পাখি রে সোনার বরণ পাখি রে তো হেঙুল বরণ আখি দেশের পাখি বিদেশ গেল ও পাখি আমাকে দিয়া হাকি রে আজি সোনার বরণ ওরে পাখি রে আজি সোনার বরণ ওরে পাখি রে আর সোনার বরণ পাখি রে তোর হেঙুল বরণ আখি দেশের পাখি বিদেশ গেল পাখি আপুকে দিয়া থাকি রে আজি সোনার বরণ ওরে পাখি রে আজি সোনার বরণ ওরে পাখি
किसी से दोस्ती और ना किसी से बैर। और कबीर कहे कमाल को दो बातें सीख ले, कर साहिब की बंदगी और भूखे को मंद दे। पागल कहलाना, पागल कहलाना, पागल कहलाना रे लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नैहर के पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नैहर के पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना। पागल कहलाना रे लोगवा, पागल कहलाना, पागल कहलाना कि हम ता नैहर के पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नैहर के पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना। बारह गज के चोली सियोनी, 60 गज की साड़ी, बारह गज के चोली सियोनी, 60 गज की साड़ी, तापर लोगवा मुड़ मुड़ देखे, तापर लोगवा मुड़ मुड़ देखे, जैसे बदन उघारी के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नैहर के पानी रसीली के लोगवा, कहत कबीरा सुनो भाई साधो ई पद हानि रवानी। कहत कबीरा सुनो भाई साधो ई पद हानि रवानी, जे यही पद का अर्थ लगावे, जे यही पद का अर्थ लगावे, ओहे पुरुष हम नारी के लोगवा, पागल कहलाना कि हम ता नैहर के पानी रसीली के लोगवा, पागल कहलाना। पागल कहलाना रे लोगवा,
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. म्हज्या हिशपान ही सुरवात बरी करूंक हांवें प्रयत्न केल्यात आनी फुडें तांच मारूंकूय हांव प्रयत्न करतलों. म्हजो हेतू म्हजी बडाय दाखोवंक न्हय. म्हजो हेतू स्वामी जेजूची शिकवण दिवंक. जे स्वामी जेजूचे शीस आसात, जे क्रिस्ती धर्माचे आसात हांकां, आनी जे क्रिस्ती धर्माचे न्हय तांकांय. कित्याक स्वामी जेजूची शिकवण सगल्यांक उपकारता. ताजे शिसांक तांचो बाबार्थ वाडूंक, चडूंक आनी खोल जावंक, आनी हेरांक एके भाशेन मार्गदर्शन मेळूंक. हांवें पातलें भाशण सोंपयतना हांवें वाचप केल्लें. ह्या प्रेशितांच्या म्हणलेल्या भावार्थाचे उच्चारणेंचे. हे प्रेशितांचे म्हणलेले भावार्थाचे उच्चारणेंक 12 भाग आसात म्हणटात. आनीकूय करूं येतात आनी थोडेय करूं येतात. म्हणटात एक एक भाग घेवन, एक एक उच्चार घेवन, एक एकलो 12तलो एकलो जोडी मोडी गेलो आनी ताचो प्रचार केलो. हें कल्पनीक, ही कल्पना. तशें न्हय तें. एकूच उच्चार घेवन गेलो तशें न्हय. कित्याक एकूच उच्चार घेवन कितें सांगतलो. पूण जावं कशेंय जावं, ताका 12 उच्चार आसूं, ओ अदीक आसूं, ओ उणें आसूं, एक एकल्या प्रेशितान एक एक उच्चार घेवन गेलो ओ ना गेलो, ओ आख्खी उच्चारणी घेवन गेलो आनी प्रचार केलो, हें म्हत्वाचें न्हय. मोलाचें म्हणटा तें ही भावार्थाची उच्चारणी आमी एकान एक पळोवपाची, आमी ताजेर नदर घालपाची आनी आमचे भितर आमी ती घेवपाची. आतां सुरवात अशें जाता. स्वत मानना. स्वत मानता म्हणजे फकत स्वतांच मानून घेता अशें न्हय, फकत शिकवणूच मानून घेता अशें न्हय. स्वत म्हणजे एक बेश्टें वाक्य न्हय. स्वत म्हणजे एक कोण, एक सर्वेश्वर, सगळ्या वस्तू परस व्हडतो. आनी स्वत मानता म्हणजे आमी ताका मानून घेता. आमच्या जिविताचो माज आनी केंद्र आमी करता. आमी ताका चिकटून रावता आनी ताची शिकवण आमची करता आनी ही शिकवण ताची आमच्या जिवितांत आमी वेव्हारांत घालून वावुरता.
तर सत बांदता हाचो अर्थ हो स्वता मानूंक जाय, शिकोवन घेवंक जाय, पूण पयले सुवातेर कोण एकल्याक आनी एकल्याच एकल्याक आमी चिकटून रावंक जाय. आनी तो कोण? कोण एकलो आनी कोण एकलोच एकलो जाका आमी चिकटून रावंक जाय हो कोण? आमकां तीच भावार्थाची उच्चारणी सांगता. सत मानता देवाक. म्हणटसो कोण एकलो? एकलोच एकलो जाका आमी चिकटून रावता, जाची शिकोवण आमी घेता, हाका आमी म्हणटा देव. आमी कसलेंय नांव दिवं ताका. देव म्हणून आमचे भाशेन, गॉड म्हणून इंग्लिशीन, देवूश म्हणून पुर्तुगेजीन, अल्लाह म्हणून आमी अरेबीक भाशेन, खंयचेय भाशेन म्हणून देव म्हणजे एक सर्वेश्वर, सगळ्यावन व्हडतो. आमच्या पद्दतीचो न्हय, आमच्या वर्गाचो न्हय, आमचे व्हडतो तो. आमी ताका देव म्हणटा आनी ताका आमी सत मानता. आमी ल्हान मनशां ह्या व्हडाक आमी चिकटून रावता. आमी ताचो निरोप घेता आनी ताच्या दर्शना प्रमाणे आमी चलूंक आमी प्रयत्न करता. सत मानता देवाक. सर पदवेदार म्हणटा ताका. सर पदवेदार म्हणजे कितें? ताजे कडेन सगळें जाता. ताजी पदवी ल्हान न्हय, ताजी पदवी व्हड. आमकांय पदवी आसा, पूण आमची सर्व पदवी न्हय. आमचे कडेन सगळें करूंक जायना, आमचे कडेन थोडेंच करूंक जाता. देव सर पदवेदार. ताजी पदवी सगळी, सगळें ताजे कडेन जाता आनी कितें जायना म्हूण ताजे कडेन ना. देखून ताका आमी म्हणटा सर्व पदवेदार. दुसऱ्या उतरांनी म्हणटा ताका आमी सर्वेश्वर. ईश्वर तो. आनी सर्व म्हणजे कितें? सगळ्यांक व्हडतो ईश्वर तो. ह्या सगळ्यावन व्हडत्या ईश्वराक, सगळ्यावन व्हडत्या सर्वेश्वराक, सगळ्यावन व्हडत्या देवाक आमी सत मानता. आमी ताची जाता. आमी तो आमचो स्वामी म्हूण आमी परगट्टा. आनी मागीर म्हणटा आमी सर पदवीदार सत मानता देवाक, सर पदवीदार बापाक. नमस्कार, हांव डॉक्टर पंकज अरविंद सायनेकर. फाटली 14 वर्सां योगाभ्यास चालू आसा. आज आमी पळोवया मत्स्यासन हे जे प्रकार, सरल मत्स्यासन आणि पद्मासन घालून मत्स्यासन कशें करप. सरल मत्स्यासन जे आसा ते फाटीर न्हिजून केले वता आणि प्रॉपर मत्स्यासन जेका म्हणटात तेका पद्मासन आधी एडॉप्ट केले वता आणि तितून मत्स्यासनाची स्थिती जी आसा ती घेतली वता. मत्स्यासन ज्या वेळार करता तेन्ना आपल्या तकलेर, आपल्या मानेचेर खूप प्रेशर पडल्या कारणान तेजी स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडटा. आपली मान जी आसा ती हायपर एक्सटेंशन, तेका नेक हायपर एक्सटेंशन म्हणटा, त्या पोजिशनान वयता. आपले तकली म्हणजे क्राउन ऑफ अवर हेड हे अगदी जमनीर प्रेशरायज जाल्या कारणान तेचेरूय योग्य त्या पद्धतीन ब्लड सर्क्युलेशन तेजे जे आसा ते सुधारता. तर पळोवयात सरल मत्स्यासन जे लाईंग डाऊन पोस्चरान आसा. दोन्ही पावलां एकत्र धरून डाव्या किंवा उजव्या सायडीन थोडोसो वाकून
आपल्या फाटीर न्हिजून घेवप. सरळ मत्स्यासन करताना आपले पावलां जी आसात ती एकामेकांक तेकलेली आसतली, पायाची बोटां एकामेकांक तेकलेली आसतली आणि शांतपणे आपण फाटीर न्हिदलेले आसतले. सावकाश दोन्ही हातांचो सपोर्ट घेऊन आपली तकली जी आसा ती ट्विस्ट करून घेवप आणि क्राउन ऑफ आवर हेड जमनीक तेकोवपाचो प्रयत्न करप. पळयात आपली फाट जी आसा ती योग्य पद्धतीन कर्व जाल्ली आसा. दोन्ही हात आपल्या सायडीक दवरप. साधारणपणे 10 ते 15 सेकंद या स्थितीन राहून पुन्हा हाताचो सपोर्ट घेऊन तकली नॉर्मल करप. दोन्ही हात असले तसे त्याच स्थितीन रिलॅक्स. मत्स्यासन करत असताना पहिली पद्मासन घालपाक जाय. पद्मासन म्हटल्यार दोन्ही पावलां दोन्ही पाय जे असतात ते मांडी सारखेच फोल्ड करून घेवप. ते करताना पहिल्यांदा डावो पाय फोल्ड करप आणि डावो पाऊल आपल्या उजव्या मांडीर दवरप. उजवो पाय फोल्ड करप आणि डाव्या मांडीर दवरप. दोन्ही पावलां जाता तितकी वयल्या वाटेन खेचून घेवप. दोन्ही हातांचो सावकाश सपोर्ट घेत फाटल्या वाटेन बेंड जावप. कोपरांचेर उबे रावपाचो प्रयत्न करप आणि शक्य जाता तशे सकयल बेंड जावप आणि कपाळ क्राउन ऑफ आवर हेड जमनीर तेकोवपाचो प्रयत्न करप. दोन्ही हात एकतर आपल्या सायडीक दवरप ना जाल्यार पावलांक पकडपाचो प्रयत्न करप. साधारणपणे 10 ते 15 सेकंद आसन स्थिती घेतल्या उपरांत अलगद तकली जी आसा ती स्ट्रेट करून घेवप. हाताच्या सहाय्यान उठून बसप. दोन्ही पाय एक एक पाय सावकाश सोडप आणि दंड स्थिती जी पूर्व स्थिती असली त्या स्थितीन येवप. आता पळोवयात मत्स्यासन ह्याचे फायदे. ज्या टायमार मत्स्यासन करता तेन्ना पायाची स्थिती जी आसा ती पद्मासनान असल्या कारणान पायाच्या मसल्सांचेर योग्य त्या पद्धतीन स्ट्रेच आणि योग्य त्या पद्धतीन ती मसल्स कॉन्ट्रॅक्ट जाल्या कारणान तेंची स्ट्रेंथ वाडटा. स्पेशली गुडघे हेंचेर खूप प्रेशर पडल्या कारणान गुडघेचो आमकां विकार जो आसा तो खूप कमी प्रमाणात जाता. आपल्या स्पाइन जो आसा तो फाटल्या वटेन बेंड जाल्या कारणान तेजी स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडटा आणि तेजे आरोग्य सुधारता. आपले पोट किंवा आपले एंटेरियर रिजन जेका थोरेसिक रिजन जो आसा किंवा आपलो एबडॉमिनल रिजन हो स्ट्रेच जाल्या कारणान तेजेर थंय रक्तभिसरण किंवा थंयचे ब्लड सर्क्युलेशन जे आसा ते योग्य पद्धतीन जाता. आपली थोरेसिक रिजन स्ट्रेच जाल्या कारणान आपली लंग कॅपॅसिटी जी आसा ती चांगल्या पद्धतीन वाढून वता. आपल्या मानेर खूप प्रमाणात ताण पडल्या कारणान आपली मान जी आसा त्या मानेचे आरोग्य जे आसा ते सुधारता. क्राउन ऑफ आवर हेड हे जमनीर खूप प्रमाणात प्रेशराइज जावन तेकल्या कारणान आपले ब्लड सर्क्युलेशन आपल्या ब्रेना वाटेन आणि एकंदर आपल्या तकले वाटेन खूप प्रमाणात जाता आणि आपली वर्किंग कॅपॅसिटी जी आसा ती सुधारता. आज आमी पळोवया सरळ मत्स्यासन आणि पर्वतासन. मत्स्यासन जे आसा ते पद्मासन ह्या स्थितीन केले वयता. त्याचबरोबर पर्वतासन जेका सिटींग पर्वतासन जे आसा तेच सेम पद्मासन ह्या स्थितीन बसून केले वता. पद्मासनाचे फायदे जसे की आपल्या हिप्स आणि आपली लोअर बॉडी हेजेर खूप प्रमाणात प्रेशर येयल्या कारणान तेंचे मसल्साची स्ट्रेंथ जी आसा ती वाडटा आणि तेंचे आरोग्य सुधारता. पद्मासन घालून हात आपले वयर खेचून घेवप आणि हे खेचून घेताना आपलो फाटीचो कणो खूप ताणलो गेल्या कारणान फाटीच्या कण्याचे आरोग्य जे आसा ते सुधारता. त्याचबरोबर पर्वतासनान व्हेरिएशन्स ज्या टायमार करतात तेन्ना आपले स्पायनल मुवमेंट जी 5 आसात 5 प्रामुख्यान स्पायनल मुवमेंट ज्यो आसात त्यो कवर अप केल्या कारणान सबंद स्पायनाचे रिलेटेड जे प्रॉब्लेम्स आसात तेजेर आमकां प्राविण्य मेळोवपाक मदत जाता. तर पळोवयात पर्वतासन करताना पद्मासन स्थितीन येवप. दोन्ही हात एकामेकान इंटरलॉक करप. हात
फुडल्या वाटेन खेचून घेवप आणि शक्य जाता तितके वयल्या वाटेन खेचून घेवपाक प्रयत्न करप. दोनूय आर्म्स कानाच्या रेशेन हाडपाक प्रयत्न करप. आपले गुडघे जे आसा ते जमनी वाटेन खेचले गेले वयतले. आपलो स्पाइन जो आसा तो शक्य जाता तितको स्ट्रेच करपाचो प्रयत्न करप. साधारणपणे 15 ते 20 सेकंद रावन आसन स्थिती सोडप. सावकाश हात सकयल आणि एक एक पाय सोडून दंड स्थितीन येवप. रिलॅक्स. ऋतुराज आज
so fantastic है। सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार। सुहाना, मजा आ गया। गोयच्यो 25 महत्वाच्यो खबरो फकत अर्दवरा भितर पळया टॉप 25 लाईव्ह। कितें घडटा गोयच्या आणि देशाच्या राजकारणात पळयात इनसाइड पॉलिटिक्स। दिसभराच्यो सगळ्यो महत्वाच्यो खबरो पळयात खासा बुलेटिनात गोमंतक टुडे लाईव्ह। गोयच्या गावांनी कितें चल्ला पळयात आवाज गोयचो। गोमंतक टीव्ही प्रायम टाइम लाईव्ह सांजेच्या 6 वरां सावन रातच्या 10 वरां मेरेन पळयात गोमंतक टीव्ही गोयचे आवाज। नमस्कार, हांव समीक्षा करमळकर हरजी, तुमचे मेकअप एक्सपर्ट। तुमच्या खातीर घेवन येला म्हजो आनी तुमचो खाशेले कार्यावळ सोबीत काय गोमंतक टीव्ही सांगताक। जशें हांवें तुमकां सांगलेलें लास्ट एपिसोडान की हांव हो एपिसोड कंटिन्यू करतलें आनी तुमकां दाखयतलें की फुडलो मेकअप कसो करप। तर आमच्या बरोबर आसा आमचे मॉडेल उषा, जे म्हजे बरोबर लास्ट एपिसोडान आशिल्ले आनी हांवें ऑलरेडी ताजेर बेस केल्लो आसा आयज, जो तुमकां हांवें दाखयलो लास्ट टायम कसो करप आनी ताजे स्टेप सुद्दां तुमकां सांगल्या की पयलीं फेस वॉश करप, मागीर स्क्रब करप, कित्याक गरमेचे दीस आसा, स्क्रब खूब इम्पॉर्टंट आसा। ताच्या मागीर आपलो फेस मॉइश्चरायज करप बरे तरेन, फेस नॅक जितली तुमची एरिया ओपन आसा, एक्सपोजर जातली तुमची स्कीन तितली एरिया मॉइश्चरायज करप। जर तुमी वतान वतली, गरमेचे दीस आसा, तर डेफिनेटली सनस्क्रीन लोशन यूज करू शकता तुमी आफ्टर मॉइश्चरायजर। आनी ताज्या मागीर हांवें तुमकां सांगला इम्पॉर्टंट प्रोडक्ट म्हणल्यार प्रायमर, तो डेफिनेटली यूज करप। तर प्रायमर यूज करप आनी ताज्या मागीर हांवें तुमकां सांगलेलें जर तुमकां दिसता कितें डिसकलरेशन आहा, पिगमेंटेशन आहा आनी ते तुमकां हायड करपाक जाय, थोडे कन्सील करपाक जाय जाल्यार तें सुद्दां करप, जे आमी उशाचेर ऑलरेडी केल्ले आसा। आनी फायनली म्हटल्यार फावंडेशन लावप, जो एका स्किनींग मॅच जाता तसो फावंडेशन लावप, तो आमी उशाचेर ऑलरेडी लायिल्लो आसा। तर आयज आमी शिकया सिंपल मेकअप करप। तातूंत हांव तुमकां जे तुमी डेली युजाक उपयोगी आसतलो तुमकां, तुमी जर कामाक वता, ऑफिसान वता, तुमच्या खंयच्याय क्षेत्रान बेसीक मेकअप कसो करप हें हांव तुमकां शिकयतलें। तर उषा, लेट्स स्टार्ट। बेस केलो की तुमी अंडरस्टँड करपाक जाय की ओकेजन कितें आसा, किंवा जर व्यक्ती कामाक वता, वी वॉन्ट टू कीप इट वेरी मिनिमम, लायक आमी सकाळचो मेकअप करता तो होल डे लास्ट करपाक जाय। तर आमी स्टार्ट करुया विथ आयज। जशें तुमी पळयता की उशाचे दोळे खूब ल्हान बारीक आसा, ताका हुडेड आयज म्हणटात, बारीक आसा, ते तुमकां जर मोटे करपाक जाय ते तुमी करूं शकता, पण आमी हांगा खूब बेसीक मेकअप करता। सो लेट्स स्टार्ट विथ हर आयज, पण ताच्या पयलीं ताजे आयब्रोज मातशे शेप करुया। ओके, सदांच याद दवरा की जेन्ना आमी आयब्रोज करतले पयलीं आयब्रोज पळोवपाचे की ताजो कलर कितें आसा। जर ऑलरेडी ते खूब डार्क आसा, लायक जेट ब्लॅक आसता थोड्यांचे मातशे ब्रावनीश आसता, तर ताज्या प्रमाणे कलर यूज करप, कित्याक आयब्रो कलर्स मोस्टली ब्लॅक आनी ब्रावनान येता आनी आय ऑलवेज प्रिफर ब्रावन कलर, कित्याक जी आमची इंडियन स्कीन आसा ताजे बरोबर ब्रावन कलर सदांच बरे भशेन ब्लेंड जाता। जर तुमकां तुमचे आयब्रोज खूब डार्क करपाकच जाय जाल्यार डेफिनेटली तुमी ब्लॅक यूज करूं शकता, पण आय एम यूजिंग लिटल ब्रावनिश टोन फॉर हर। ग्लैमरस मेकअप करना, इट्स जस्ट डे टू डे रूटीन मेकअप, सो इट शुड नॉट बी टू ग्लैमरस। थोड्यांचे आयब्रोज ऑलरेडी बरे शेपीन आसता आनी बरे तरेन आसता, तांचेर चड वर्क करपाची गरज ना, पण तुमकां दिसलें जाल्यार मातशें सारकें ते शेपीन हाडा, इतकेंच should not be too loud also जर तुम्ही ऑफिसान आणि बेसिक अशें कामाक वता जाल्यार। आमी आय मेकअप करता आनी आय वॉन्ट टू यूज वेरी न्यूट्रल कलर फॉर हर, कित्याक ताजो स्कीन टोनूय तसो नायस लिटल ऑन अ डस्की सायड, सो ताज्या खातीर वेरी सॉफ्ट कलर यूज करुया, नथींग बोल्ड एंड नथींग ब्रायट।
जेन्ना तुमचे आयब्रोज जाले ताजो पेज आमी ऑलरेडी केल्लो आसा. आयब्रो जाले की प्रेस पावडर यूज करप. पावडर्सूय डिफरंट फॉर्मान येता. कॉम्पॅक्ट येता, लूज पावडर येता. आमी हांगा ताजे खातीर कॉम्पॅक्ट यूज करूया जो ताजो बेस सेटल करतलो. तुम्ही ब्लेंडर यूज करू शकता, परत ब्रश यूज करू शकता, काय प्रॉब्लेम ना. तुम्ही कम्फर्टेबल आसा ते यूज करू शकता. जशें हांवें तुमकां सांगलां, जस्ट प्लेस द प्रोडक्ट. डोंट फॉरगेट युअर नेक. जितली प्लेस जितली स्किन एक्सपोज जाता तितली कवर करप. तर तुम्ही पावडर एक तर आयब्रोज करून सुद्धा यूज करू शकता, नाल्यार ताज्या पयलीं करू शकता, कांयच प्रॉब्लेम ना. पावडर लायलो की तुमचो जो फावंडेशन आसा तो बरे भशेन सेटल जातलो. तर आतां करूया ताजो आय मेकअप. जशें हांवें तुमकां सांगलें, इट्स व्हेरी सॉफ्ट मेकअप, तर ताज्या खातीर सॉफ्ट कलर्स यूज करूया. तुम्ही ब्रशान कम्फर्टेबल ना जाल्यार डेफिनेटली तुमचे बॉट यूज करू शकता, फिंगर्स यूज करू शकता, काय प्रॉब्लेम ना. वो आमी डे मेकअप दाखयता जो तुम्ही डे टू डे करू शकता. सो कीप इट व्हेरी सॉफ्ट अँड सटल. आय शॅडो लायले की सदांच याद दवरा की दोळ्या सकयल पडू शकता, एक एकदां पडू शकता, स्पेशली जेन्ना तुमी ग्लिटर बी यूज करता. सदांच आय शॅडो लावन जाले की मातशें ब्रश घेवन अंडर आय डस्ट करप विसरू नाका. नाल्यार तुमी लूज पावडर सुद्दां लावू शकता दोळ्या सकयल जेन्ना तुमी आय मेकअप करतले. कितें जर पार्टिकल्स पडटा ते कवर अप जाता, म्हणजे होल्ड करता पावडर, आनी तुमी मागीर डस्ट करू शकता. आय शॅडो जाले की न्ही आमी ताका लावया आय लायनर. आयलायनर्स खूब ब्रँड्स आसा, तुमकां जाय तसलो तुमी यूज करू शकता. आनी आयलायनर्सान खूब कलर्स सुद्दां आसता, पण आमी सद्या ताका ब्लॅक यूज करूया. आयलायनर्स खूब तरेचे येता, वॉटरप्रूफ येता, गरमीन तुमी तो यूज करू शकता, इज ऑलवेज गुड. आयलायनर लायलो की थोडो वेळ रावू शकता, आनी तो पर्यंत आमी ताजे लिप्स करूया. जशें हांवें तुमकां म्हटलें, लिपस्टीक लावया ताका. लिपस्टीक सुद्दां आमी पयलीं आवटलायन करप, सदांच शेप सारको करप लिप्साचो. आउटलायन केली की फील करप लिप्स सारके. जितले जाय तितलोच प्रोडक्ट. ब्रशान म्हाका आवडटा कित्याक ब्रशान लावप सोंपोय जाता आनी स्प्रेडय सारको जाता. पण तुमकां जर जायना जाल्यार प्लीज तुमी डायरेक्ट यूज करू शकता. सो इट्स अ बेसीक लिपस्टीक फॉर मॉर्निंग. दोळे उगडू शकता तूं उशा. ताज्या मागीर आमी ताका ताजे आयलॅशीस खरेंच बऱ्यो आसा, पण जस्ट टू गिव इट अ डेफिनेशन आमी मस्कारा यूज करूया. तातून आय लॅशीस मातशे वॉल्यूम दिसतले. ताज्या मागीर आमी यूज करूया मातसो ब्लशर, चड हेवी ना. कॉन्टरिंग जशें हांवें तुमकां शिकयलां, कॉन्टरिंग खूब टायम लागतलो शिकपाक, कित्याक खूब तरेन कॉन्टरिंग करूं शकता. पण बेसीक कॉन्टरिंग जी आमची जॉ लायन आसा हांगा, जॉ लायन आनी हे चीक बोन, सो थंयच्यान घेवप. ब्लशर लावप. जे हांवें तुमकां सगळें सांगलां तें लक्षांत दवरपाचें. बेस, आय शॅडो, लायनर, मस्कारा आनी मातसो ब्लशर. यू आर गूड टू गो फॉर युअर वर्क फॉर शुअर. बट सेटिंग स्प्रे विसरूं नाका.
सेटिंग स्प्रे तुम्ही डायरेक्टूय स्प्रे करू शकता किंवा स्पंजाचेर घेऊनय लावू शकता. दोळे बंद करूशा. सो मातशे पयशान स्प्रे करा. तातून तुमचो मेकअप खूप वेळ लास्ट जातलो. तर तुम्ही आयज शिकली बेसिक मेकअप कसो करपाचो. थँक्यू उषा तू आयले म्हणून. आणि प्लीज घरा कडेन ट्राय करा. आय होप तुम्ही नवीन कितें तरी शिकले आयज परत. तर हसत राहा, उदक पियत रावात कित्याक गरमेची दीस आसा. तुमची काळजी घेयत रावात. आणि जशें हांवें तुमकां सांगलां गरमेन क्युकंबर क्यूब्स हे स्किनीचेर यूज करत रावात कित्याक ते खूप गरजेचे. तुमची स्किन हायड्रेटेड उरतली. तर हांव समीक्षा करमळकर हरजीत तुमचे मेकअप एक्सपर्ट आयज तुमचो निरोप घेता ह्या आशेन की तुमी कितें तरी ट्राय करतली आयज नवीन घरा कडेन स्वताचो मेकअप करतली. तर पळयत रावा सोबीतकाय गोमंतक TV संगाताक. थँक्यू व्हेरी मच. हॅलो, गुड मॉर्निंग. हांव डायटिशियन रिचा शेट रावलीकर आणि आज आमचो टॉपिक आसा रिलेटेड टू हेअर अँड स्कीन. सो जेन्ना हांव 17-18 इयर्स ओल्ड आसलें तेन्ना म्हाका खूब पिंपल्स येताली. एक्झॅक्ट रिजन कळनासलें म्हाका कित्याक येता ती, स्पेशली हांगा ऑन द फॉरहेड अँड ऑन द चीन. रिजनूच कळप ना कित्याक येता. पण जेन्ना हांव म्हाज्या डॉक्टरा कडेन उलयलें, डॉक्टरान म्हाका सांगलें की येस तुजे हॉर्मोनल चेंजीस जाता बिकॉज ऑफ प्युबर्टी, बट तुजो डायट सारको आसपाक जाय. त्याच दिसा हांवें डिसायड केलें की आतां म्हाका हे पिंपल्स नाकाच. सो हांवें म्हाजो डायट कसो इम्प्रूव केलो तें हांव तुमकां सांगतलें. फर्स्ट, वॉटर इनटेक. उदकाची क्वॉन्टिटी हांवें वाडयली. हांव तुमकां लिटर्सांनी एक्झॅक्टली सांगूं शकना कित्याक की त्या टायमार खूब घाई आसताली, आमकां कॉलेज आसताली, अभ्यास आसतालो. पूण हांव रिमायंडर्स लायतालें. सो ड्रिंक 1 ग्लास वॉटर एक टायमाचेर, मागीर परत. सो ते रिमायंडर चालूच आसा. सो वॉटर इनटेक हांवें वाडयली. सेकेंडली म्हाजी स्कीन बरी उरपाक जे साखर आसा, शुगर, म्हणजे आय यूज टू हॅव लॉट ऑफ डोनट्स आणि पिझ्झा, पेस्ट्रीज, खूप जंक फूड. सो त्यो गोष्टी अवॉयड केल्यो. ऑटोमॅटिकली स्कीन शोड रिजल्ट्स. पिंपल्स अकस्मात 1-2 म्हयन्यांनी कमी जावपाक लागले आनी एक टायम असो जालो की म्हाका पिंपल्सूच येनासले. सो वॉटर इज डन. देन वॉज अबाउट जंक फूड. थर्ड, अँड दीस इज कॉमन हायजीन इम्पॉर्टंट आसपाक जाय. आमचें कितें जाता की आमी सेम पिलो कवर्स एवरी डे यूज करतात. सो तितूर न्हिदतकीर ऑटोमॅटिकली आमकां घाम येताच. सो तो घाम येयलो आनी तेच दुसऱ्या दिसा पिलो केस यूज केली जाल्यार ते पिंपल्स स्पेशली ऑन ऑन युअर चीक्स इनक्रीजेस. सो चेंज युअर पिलो केस ऑलमोस्ट एवरी डे नाल्यार ऑल्टरनेट डेज केल्यार जाता. वॉश युअर फेस फ्रिक्वंटली. तुमकां असो फेस वॉश जायच असो ना. नॉर्मल इफ ल्यूक वॉर्म वॉटर यूज करून तुमी फ्रिक्वंटली दिसांतल्यान 4-5 तोंड इफ धुले जाल्यार ते तुमकां बरें पडटलें. कॉस्मॅटिक्स ट्राय टू अवॉयड. कॉस्मॅटिक्स आर नॉट गूड. दे आर फूल ऑफ कॅमिकल्स. आनी ह्या दिसांनी आमी बरी दिसपा खातीर खूब तरेचे कॉस्मॅटिक्स यूज करता वीच वील नॉट ओन्ली डिस्ट्रॉय आवर स्कीन पूण आमचे जे हॉर्मोन्स असतात ते सुद्दां इम्बॅलन्स जाता बिकॉज ऑफ टॉक्सीक कंपाउंड्स वीच आर प्रेझंट इन कॉस्मॅटिक्स. Now coming to diet. So diet, I had vitamin C rich food. Vitamin C rich food was mostly in lemon. It was in guava, pear, papaya. If तुम्ही मदल्या टायमार कितें अशें फ्रूट सॅलड खालें जाल्यार तुमकां बरें पडटलें कित्याक की इट हॅज विटामीन सी आनी खूब एंटीऑक्सिडंट्स. विटामीन सी जेवणां आसता ती तुमच्या स्किनी खातीर खूब बरी. तुमी पयलें आसतलें की ह्या दिसांनी विटामीन सी रिच क्रीम्स येता बेश्टे तोंडाक एप्लिकेशन लावपाक. त्यो सपोजींग लायनासतना तुमी इफ नॅचरल आमकां ज्यो गोश्टी मेळटात ज्यो नेचरा कडल्यान मेळटात त्यो यूज केल्यो जाल्यार तुमची स्कीन ग्लो जातली. आतां ज्यांची लग्नां ठरिल्लीं आसता ती खूब तरेचे ट्रिटमेंट घेतात. सिटिंग्सांनी घेतात पिंपल्स कमी करपा खातीर लेजर ट्रिटमेंट्स आनी कितले तरेचे ट्रिटमेंट्स घेता. इवन केस बरे करपा खातीर वेगळे तरेचे ते ट्रिटमेंट घेता. पूण इफ तेंच्यांनी लग्न ठरच्या 6 म्हयन्या पयलीं नाजाल्यार 6 नाल्यार 1 वर्स पयलीं इफ तेंच्यांनी ट्राय केली की आपलो डायट आनी ओवरऑल लायफस्टायल करेक्ट करपाक जाल्यार तांकां ते एक्सपेन्सीव ट्रिटमेंट्स करपाची सुद्दां गरज पडची ना.
न्हीद बरी जाय तुमची. इफ तुमची स्कीन बरी दिसपाक जाय जाल्यार तुमकां क्वॉलिटी स्लीप आसपाक जाय. डार्क सर्कल्स आमकां खूब जाणांक आसता. तेजे रिजन म्हणजे एक तर जेनेटिक्स, नेक्स्ट तुमी लेट नायट TV पळयता नाजाल्यार तुमी खंयच्या पार्ट्यांक वयता, जागरणां करतात, तेज्या खातीर जाता ते. यूज सनस्क्रीन. सनस्क्रीन तुमच्या स्किनाक प्रोटेक्ट करता, सो सनस्क्रीन यूज करपाक जाय. मागीर तुमी फेस योगा ट्राय करूं शकता. तुमकां यूट्यूबाचेर खुबशे विडियोज मेळटले, ते तुमी ट्राय करा आनी तितून तुमकां खूब फायदो मेळटलो. विटामीन ई रिच फूड्स म्हणजे नट्स, सीड्स, व्हीट जम, विटामीन ई कॅप्सूल्स मेळटा. त्यो सपोजींग तुमी नॉर्मल घरा कडेन कसलोय फेस पॅक करता जाल्यार तितूर घालून यूज करी जाल्यार तुमची स्कीन बरी दिसपाक लागतली. फॉर लॉंग एंड स्ट्रॉंग हेअर यू कॅन यूज आल्मंड ऑयल, कोकोनट ऑयल यूज करून तुमी मसाज केल्यार जाता. चडसो हेअरफॉल आमचो जेन्ना स्काल्प इशू आसता तेन्ना जाता. म्हणजे कोणाक डॅन्ड्रफ आसता, ऑयली स्काल्प आसता, तितूर केस आनी गळपाक लागता. सो ते प्रिवेंट करपा खातीर रूट कॉज कितें आसा फॉर हेअरफॉल ते तुमी सोदून काडपाचें. प्रोटीन रिच डायट इन्क्लूड करप. प्रोटीन म्हणटकीर यू कॅन हॅव एग्स, चिकन, फीश, ऑर्गन मीट्स म्हणजे चिकन लिवर ते इन्क्लूड केल्यार जाता. तुमी वेजिटेरियन आसा जाल्यार राजमा, चणे, उसळ, ओके, त्यो गोश्टी तुमी इन्क्लूड केल्यो तुमच्या डायटान जाल्यार तुमचे केस स्ट्रॉंग जातले. तुमकां एक हांव सॅम्पल डायट चार्ट दिता जितूर तुमची स्कीन आनी तुमचे केस बरे उरतले. सो सकाळी फुडें उठले की यू कॅन हॅव कोकोनट वॉटर नाजाल्यार तुमी तूप मिरयां घालून उदक घेतल्यार जाता. ओके, जितली तुमची बॉडी टॉक्सिन फ्री आसतली म्हणजे क्लीन आसतली तितली तुमची स्कीन बरी दिसपाक लागतली. सो दीस इज मॉर्निंग ड्रिंक. यू कॅन इवन हॅव लेमन वॉटर इन द मॉर्निंग विथ लिटल ऑफ हनी. मागीर ब्रेकफास्ट तेलकट कांयच खावं नाका. ओके, म्हणजे आतां चपाती केली तेजेर 4-5 चमचे तूप घातले, प्लीज अवॉयड. तशेंच मैद्याचे प्रॉडक्ट्स म्हणजे पाव, मागीर थोडे अशे लोक आसतात जे सामोसा, बटाट वडा सकाळीच खातात फॉर ब्रेकफास्ट. सो दोज थिंग्स आर टू बी अवॉयडेड. फर्मेंटेड जे आसा जेवण म्हणजे इडली आसा, डोसा आसा, ढोकला, त्यो गोश्टी तुमी खाल्यार जाता. शुगर अवॉयड करा, कंप्लिटली अवॉयड करा. कित्याक की शुगर इनटेक तुमचो वाडलो की तुमचे पिगमेंटेशन मागीर यू नो अनइवन स्कीन ते प्रॉब्लम्स वाडटा. नाव कमिंग टू मिड मॉर्निंग तुमी बटरमिल्क घेवं शकता नाल्यार कर्ड घेवं शकता. लंच कॅन बी नॉर्मल रायस, दाळ विथ सॅलेड, स्प्राउट्स घातल्यार जाता तुमी तितूर. तुमकां जाय जाल्यार तुमी अशें यू नो रायता घेतल्यार जाता. सो नॉर्मल तें जेवण जेवपाचें. सांजच्या टायमार इफ तुमकां यू नो तुमकां एक्सपेरिमेंट करपाक जाय जाल्यार डिफरंट टायप्स वेजिटेबल ज्यूस करून घेया. एग्जाम्पल बीटरूट ज्यूस इज गूड. बीटरूट ABC ज्यूस म्हणून आमकां कितलोसोच म्हारग भायल्यान विकतो आमी पिता, पूण तेच सपोजींग घरा कडेन करपाक गेली जाल्यार आमी वाजेतात. सो इट इज व्हेरी इजी. एप्पल, बीटरूट, कॅरट तुमी मिक्सराक लावपाचे. ओके, डू नॉट स्ट्रेन, गाळू नाकात, डायरेक्टली तो पिल्यार जाता इल्लो लेमन ज्यूस आनी जिंजर घालून. ऑर यू कॅन इवन हॅव कोकोनट वॉटर, मागीर शुगरकेन ज्यूस घेतल्यार जाता, नाल्यार ग्रीन टी घेतल्यार जाता. ओके, नाल्यार नॉर्मल टी सुद्दां तुमी घेया बट विदाउट शुगर. आनी कमिंग टू इवनींग हॅव अ लायट सूप नाल्यार सॅलेड नाजाल्यार यू कॅन इवन हॅव लायक आमी नॉर्मल उसळ करता पळया ती सुद्दां उसळ तुमी इन्क्लूड केल्यार जाता फॉर गूड स्कीन. आनी एक रिजन फॉर सिवियर हेअरफॉल कॅन बी टेकिंग हॉट बाथ. गरम उदक स्काल्पाक बरें न्ही, तितूर सुद्दां केस गळटात. सो यू कॅन हॅव वॉर्म बाथ आनी इमिजिएटली माथ्यार न्हांवन जातकीर केस उगोवनाकात, तितूर आनी प्रॉब्लम तुमचे वाडटले. सो दॅट इज अबावट हेअर. न्हिदपाक वचच्या पयलीं प्लीज यूज अ व्हेरी गूड फेस वॉश टू रिमूव युअर मेकअप. ह्यो ज्यो हांवें तुमकां टिप्स दिल्या ह्यो खूब जनरल आसा एंड इट इज नॉट ओन्ली डायट. इफ तुमी तुमची लायफस्टायल तुमची हायजीन बरी दवरली की ऑटोमॅटिकली तुमची स्कीन आनी तुमचे केस बरे दिसपाक लागतले. तुमकां एक्सपेन्सीव सप्लिमेंट्स नाल्यार गुळयो घेवपाची गरज पडची ना, प्लस तुमकां ट्रिटमेंट सुद्दां घेवपाची गरज पडची ना. सो कीप युअर डायट, एक्सरसाइज एंड स्लीप प्रॉपर. थँक यू. हॅव अ नायस डे.
नमस्कार, परत एकदा गोमंतक टीव्हीचेर तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत आसा. आज परतून एकदा तुमच्या खातीर घेवन येयल्ली आसा एक हांव म्हजी रेसिपी. सदच्या भशेन प्रश्न आसता आज कितें आज कितें आज कितें, सदांच शिवराक खावन खावन वाज येता. आज हांव घेवन आयला ताती घालून तवा फ्राय पॅन केक. ताका आमच्या गोंयांत लोयो म्हणटात, पण मॉडर्न नेम तशें तवा पॅन केक. चलात तर पळया ताच्या खातीर कितें साहित्य आसा तें. तवा पॅन केक भुरग्यांक खूब आवडटा. ही मॉडर्नूच रेसिपी जावन आसा आनी भुरग्यांक बरी, कारण कित्याक तितून ताती आसता. आनी दुसरें म्हणजे हो एक्चुअल करता आसतना मैद्यान करता, पण हांव तितून गव्हाचेंच पीठ वापरता जे आमी सदचे चपात्यांक वापरता ते. कारण मैदो तर आमी ऑप्शनल, आमकां जेन्ना वाज येता कितें येता तेन्ना आमी पाव हाडटात, केक आसता, हे सगळ्यांतल्यान तांच्या पोटान मैदो वता. सो त्या खातीर हांव सदांच गंव वापरता, गव्हाचें पीठ वापरता. चलात तर पळोवया साहित्य. ही जावन आसा गव्हाच्या पिठाची पेस्ट. 2 वाटी पीठ आनी 2 वाटी उदक. कमी जायत जाल्यार उदक जास्त घेवं येता, पण अशीच जावंक जाय, हाचो टेक्स्चर असो जावपाक जाय. आनी हातून आमकां ही 2 तांतयां वापरूंक जाय फोडून. चवी पुरती मीठ आनी तातूंत स्टफींग, सोय आनी गोड. चलात तर तयारी केल्ली आसा, पेस्ट केल्ली आसा हांवें गव्हाच्या पिठाची. तातूंत 2 तांतयां फोडून घालया. कोण कोण फक्त तांतयांचो तो धवो भाग आसता तोच खाता, कोण येल्लो आसता तो खाता. ऑप्शनल आसा, तुमकां जाय तशें करूं शकता. तुमी व्हायट योगूच घेवं शकता किंवा येल्लोय घेवं शकता. आतां हें बरें मिक्स करुया. हातून गव्हाचें पीठ आसा त्यामुळे ते पौश्टिकूच आसा. शिवाय ताती आसा, भुरग्यांक आवडटात तातयाचे सगळे आयटम. आनी वेज सद्दां खावन खावन वाजतात. आणि एकदम सोपी अशी, सकाळी फुडें उठून आणि कितें करया चिंतल्यार बस गव्हाच्या पिठाची पेस्ट करत, ताती फोडून घालत. कातलेली सोय आमच्या कडेन ऑलमोस्ट आसताच सगळ्या घरात. सो गोड किसले, घातले तव्यार, जाले सुरू. टिफिनान इजी आसा ती घालून दिवपाक, भुरगीं खाताय बीन मजेन. आतां स्कुलां सुरू जाल्ली आसा, टिफिनाक भुरग्यांक दिवपा खातीर झटपट जाता. आणि भुरगीं वाजेनात की सकाळी ब्रेकफास्टाकूय दिले आणि टिफिनाकूय ती जाल्यार ह्या आयटमांक भुरगीं अजिबात वाजेनात. ती चपाती आमी करून दित जाल्यार भुरगीं मातशी वाजयता. मागीर कितें मम्मा सकाळी चपाती दिली, टिफिनाकूय चपाती दिली, हेका वाजेनात ते. तांकां आवडीन खातात ती भुरगीं. फ्रेंडांकय दितात, फ्रेंडांकय आवडटा तांच्या. चला तर हे ताती घातले ते बरें व्यवस्थित मिक्स जाला. आतां आमी दुसरे ताती फोडून घालुया. हे बीन आतां बरें व्यवस्थित आमी मिक्स करुया. मस्त टेक्स्चर तयार जाल्लो आसा. हातून हांवें मीठ घातला ऑलरेडी. पेस्ट करून दवरलेली तेन्नाच मीठ घातलेलें. पेस्ट आमची तयार आसा. आतां आमी हेचें स्टफींग तयार करून घेवया. एकदम सोपी, पटपटीत अशी ही रेसिपी. 1 वाटी सोय. हातून तुमकां जाय जाल्यार तुमी पिस्ता, काजू तशें सगळें कितें घालूं शकता, जेणे करून आनीक पौश्टिकता भुरग्यांक मेळटा. अर्दी वाटी गोड. गोड सुद्दां चवीनुसार तुमकां कशें जाय तशें घेवं शकता तुमी. हे गोड हांवें बारीक किसून घेतला. बरें मिक्स करप. एकदम पटपटीत तयार जाता ही रेसिपी. जालें, स्टफींग आमचें तयार जालें. स्टफींग तयार करता आसतनाच हांवें तवो तापत दवरलेलो. परत एकदा तुम्ही पळयता आसतली, हांवें लोखंडीच तव्याचो यूज केला. हांव जाता तितले पारंपारीक आयदनां वापरपाचो सल्लो तुमकां दिवंक सोदता, कारण ते आमच्या आरोग्या खातीर, आमच्या भुरग्यांच्या आरोग्या खातीर खूब बरें जावन आसा. चलात तर करुया सुरू. तवो आमचो तापलेलो आसा. परत एकदा बरें मातशें मिक्स करून घेवया ही पेस्ट. तव्याचेर तूप सोडया. नॉनस्टिकाचेर इल्लेशें तूप 1 थेंब उडयल्यार जाता, पण हे आमच्या पारंपारीक आयदनांचेर मातशें तेल तूप जास्त लागता. तुमकां जितलो जाय तितलो व्हडलो तुमी करूं शकता.
चडूय पातळ करपाचें ना, बस. हाका तितलो कलर येना गव्हाच्या पिठाक. मैदो करत जाल्यार ताचो कलर मातसो सुंदर दिसता, पण त्याच्या पेक्षा हे आरोग्याक चड बरें. आता परत गॅस लो टू मिडियम करपाची. बरें तूप वापरल्या कारणान तांतयांचो जो हिमसून कसो वास आसता तोय बीन येना, आनी तूप हे आरोग्याक सदांच बरें आसता. जाता तितलें तूप जास्त तुमी वापरूं शकता. मातशें कडा सुटल्या काय म्हणून पळप, नाल्यार रावप मातशें. एक साइड जाला, परतून घेऊया. परत इल्लेशें तूप सोडया. गव्हाचें पीठ घातल्यान तें मातशें जावपाक टायम लागता. मैदो रोखडोच पटकन तयार जावन येता. परत परतून घेऊया. पॅनकेक आमची तयार जाल्ली आसा. काडून घेऊया. पॅनकेक आमचे रेडी आसा. तेतून आमी स्टफिंग भरूया. गोड आनी सोयेचें मिक्सचर. ताका प्रमाण बीन अशें कांय ना, तुमकां जितलें स्टफिंग घालपाचें आसा तितलें तुमी घालूं शकता. ताचो रोल करप. मस्त पॅन रोल आमचो पॅन केकीचो तयार. दुसरी भरून घेऊया. चला तर दुसरोय भरून घेऊया. इन्स्टंट आमचे पॅनकेक रेडी आसा. आशा करता हांवें दाखयल्ली तुमकां रेसिपी आवडली आसतली आनी ही न आवडपाचो प्रश्नच येना, कित्याक भुरग्यांची सारकीच फेवरेट जावन आसा. सगळ्यांक तुमकां हांव खूब खूब धन्यवाद करता की तुमी म्हाज्यो रेसिपी शांतपणान बसून पळयल्यो म्हणून. आशा करता आयची हांवें तुमकां दाखयल्ली रेसिपी तुमी मुद्दाम करून पळयतली आनी खातली म्हणून. खूब खायत रावात, मस्त रावात, आनंदी रावात. गोमंतक टीव्ही पळयत रावात. देव बरें करूं. धन्यवाद. गोंयांतल्यो ताज्यो आनी म्हत्वाच्यो खबरो गोमंतक टीव्हीच्या फर्स्ट बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 8 वरांचेर लायव्ह. गोंयच्या मुखेल शारांच्यो खबरो पळया 10 AM बुलेटिनात दर दिसा सकाळी 10 वरांचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टायम न्यूजात दर दिसा दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. दनपारच्या 3 पळयात गोमंतक टीव्हीचे खाशेले खबरां बुलेटिन 3 PM बुलेटिन लायव्ह. नव्यो खबरो नवो विचार पळयात गोमंतक टीव्ही. गोंयचे आवाज.
नमस्कार. कला आविष्कार या कार्यक्रमात तुमकां येवकार दिता. हांव रेखा डायस गोंडालीम कुंभारजुव्याच्यान येयली आहा. बायले म्हटले की तरेतरेचे नखरा असतात. आमकां मॅचिंग कितें कितें घालपाक जाय. आतां तेकाच लागून हांव येयली आहा. तुमी मॅचिंग ड्रेस घालता तेन्ना मॅचिंग पर्स जाय, आमकां मॅचिंग बँगल्स जाय, मॅचिंग चप्पल्स जाय. तर आज हांव तुमकां एक ट्रेडिशनल लूकचे, आजकाल फॅशन आसा ट्रेडिशनल लूक, डिझायनर्स पर्स ते दाखोवपाक तुमकां येयली आहा. आनी ते हांवें आज तुमकां हे हांवें खूब तरेतरेच्या बॅगा केलेल्या आहा. ही ट्रेडिशनल ही जी खणाची आसा हेची तर आजकाल खूपच फॅशन आसा. आमी पार्टीज लग्नाक वयता तर हे अशे तरेचे आमी घालून दाखोवन जाता. आमकां मॅचिंग जाय. ही बॅग जो आसा हांवें ही जिन्सच्यान शिवली आसा. त्याच्यावर हांवें वर्क केलें आहा आणि हे वर्क करून हांवें हे हँडवर्क केले आसा. आणि हे असे वेगवेगळे आमी हे ते बॅग्समध्ये मॉलमध्ये वगैरे पण हांव घेऊन जाऊ शकता आमी. आता आज तुमकां हांव दाखवता पर्स. हे हांवें ही कापड हाडलें आसा. आतां हे कापड हांवें मुद्दाम अशें वापरता कित्याक आमच्या काजाराक वगैरे वचपाक आमकां जरा शायनींग वगैरे जाय. ताका लागून आमी असले कापड आज हांवें निवडले आहा. आतां हे कापडाचे आमी पर्स करतली. अशा तरेची पर्स जातली. आतां हे ताका लागून हे हांवें आमकां ही वीथ जाय 10 इंच. तर ही 10 इंच हांवें कापून हाडलो आसा आणि हे जाय 8 इंच. तर हे अखंड हांवें कापड घेतलें आसा आणि हे भितरली ही जी बाजू आसा ही भितर दवरली आसा कित्याक आमकां ती वर येवपाची. हा वर स्पंज आसा. हे स्पंज आमकां मार्केटान मेळटा. हे 1 to 2 mmचे स्पंज आसा आणि हा जस्ट एक लायनींग कॉटनचं कापड आहा. आणि हे मटेरियल आहा न्हू हे आमी शॉपार येना. हांव कितें करता थोडी एक्झिबिशनाक वगैरे मेळटा थंयच्यान हांव हाडटा. पण केन्ना हे चड म्हारग घेवन आमकां परवडना कित्याक आमकां पर्सची किंमत आसा ती चड म्हारग धरून जायना. लोक घेयना. मग हांव कितें करता शॉपांतल्यान एंडींग पीसेस जे असतात शॉपान उरलेले एंडींग पीसेस जे शॉपार उरलेले असतात ते पीसेस हांव घेता. ते मातशे सवाय दरात आमकां दिता ते. मग त्याचेच हांवें हे शिवले आसा. आतां हे कुडके सेम 6, 8, 10 इंच आणि हे 8 आणि 8, 16 इंचाचे असे 3 कुडके केले आसा. हा मातसो धाकटो केलो स्पंज तरी चलता आणि हा भितरलो केलो. आता हे हांवें करून हाडले आसा. हे बघा हे वर स्पंजची बाजू भितर वतली ती आणि ही जी बाहेरली बाजू हा ती वर दवरली. आणि हे आता ही हांव ह्या सायडीन शिवला ह्या सायडीन शिवला आसा. आता हेका हांव अशें करता सुलट करता. सुलट केल्या उपरांत कितें जातलें आता आमची ही सायड आहा ही भितर गेली. सारखे करपाचे आमी ना ती सुरवातीला आमी चुकता. हे आमचे आलते आणि परते असताना हे आमी खूब कन्फ्यूज करता सुरवातीक. ते सारखे बघून करपाक जाय. ती सायड भितर केली ते तुमकां एक फावट समजले न्हू की तुमकां कांयच प्रॉब्लेम ना. आता हे झाले माझी ही फिनिशींग बरी येवपाक जाय म्हणून हांवें अशें केलें. आतां हितून हे परत सुलटे जातले. सुलटे करपाक हे अशें हांव शिवतली. अशें शिवले तर कितें जातली ह्याची फिनिशींग बरी येतली. हे बघा ही फिनिशींग आसा. हे धागे दोरे असे बाहेर दिसपाक नका आमकां अशें. ताका लागून हे अशें करता. हे अशें शिवले की मागीर हितून परत परते करपाचे. परते केल्यावर हे हांवें बेल्ट हाडलो आसा करून. हा बेल्ट कसो करपाचो स्पंज असताना ह्याच स्पंजाचो 1 इंचाचो किंवा अर्ध्या इंचाचो कुडको सरळ कापायचो आणि त्याच्यावर आमचं हे कापड ह्या कापडाचे हांवें वरतीन कवर केले पळय. हे अशें जावपाक जाय. दोन्ही सायडीन हांवें शिलाई केली आहा. आणि मग ते ह्या सायडीन हे बघा अशें लावपाचे. ते अशें लावले अशें की मागीर कितें करपाची ताका चेन लावपाची. ही चेन ही अशी चेन लावपाची. आणि हे शिवलेले आसा तुमचे हे सायडीन शिवलेले आसा. ही पर्स अशें आणि ही चेन अशी लावल्यावर हे अशें जातले. एक्चुअली कितें आसा
म्हाका कोणी विचारताले की तुमी हे बॅग शिवपाक कशें सुरवात केला, कशें येयला. एक्चुली हांव ड्रेस डिझायनर आसा. हांव ड्रेस शिवता, तरेतरेचे गाऊन शिवता. साडयोचो गाऊन शिवपाचो म्हाजो मेन हॉबी आसा. भुरग्यांचे फ्रॉक शिवपाकय म्हाका खूब आवडटा. आतां ह्या दिसांनी हांव 6 वारी साडीचे 9 वारी कापड रेडीमेड आसता तेही शिवता. तर हे आपण कशें शिकला, एक एक्झिबिशन असलेल्या एक्झिबिशनाक तरेतरेचे बॅग्स असलेले.